मोठ्या प्रमाणाचेर फूल आनी तांचे कडेन परमनंट डॉक्टर ना, डॉक्टर येतात वतात. सो हाजो अर्थ असो की गोंयान भितर मेडिकल केअर अजुनूय सरकारी लेवलाचेर मोठ्या प्रमाणाचेर सुरवात करपाक, डॉक्टर्स निर्माण करपाक खूब स्कोप आसा. लोक हेल्थ कॉन्शियस आसा, बारीक कितें जाल्यार आमी डॉक्टर कडेन वता, बाकी कडेन घडना. एक्झॅक्टली. सो म्हणून आनी बारीक आनी व्हड दुयेंसां हालीं दुयेंसां खूब वाडल्यात, आमकां न्ही अंदाज येना, पूण गोंयकारांच्या लायफस्टायली खातीर बीन खूब सो तूं म्हणटालें तें खरें की विल्फ्रेड डिसूजा जे पळय चिंत्तालो आनी आमी कांय तेन्नाचे विचार घेवन जे बशिल्ले ते तूं म्हणटालें तें सामकें खरें. सामकें डेमोग्राफी चेंज जाल्या, हेल्थ प्रॉब्लेम जाल्यात, आमची लायफस्टायल. पयशे आसा, लोक म्हणटा आमकां आपूण आपणाक ती न्ही, आम रेडी टू पे, आपल्याक सर्विसीस जाय. एक्झॅक्टली. सो ही वेवस्था जर तालुका लेवल आनीक डिस्ट्रिक्ट लेवल जावचें, फक्त रेफरल हॉस्पिटल म्हणटा काम करचें न्ही. आनी अशे तरेचे दोतोर जर कितें करता जाल्यार तांकां जाप विचारपाची यंत्रणा सरकारान करपाक जाय. आनी तें म्हाका दिसता विश्वीत राणे करता. विश्वीत राणेचें न्ही एक ताजे वर्किंगाची एक जर स्टायल जर पळयत न्ही, ताका दोतोर भितात, जे पयलीं दोतोराक कांय न्ही करताले, मंत्र्याक कितें कोण खाता, आमी हें अशे तरेचे. पूण विश्वीत राणे येत सावन आमी पळयलां की ताजी एक जरब निर्माण जाल्या, ताका ताजें आयकतात, कारण तो कांय एग्जाम्पल दिली. आपणे फोंड्या डॉक्टराक सस्पेंड केलो म्हणून, टर्मिनेट केलो बिकॉज ही वॉज चार्जींग मनी. गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत लोकां कडल्यान पयशे घेतालो. दुसरी हेल्थाची आनी एक विशय म्हणटा तो काणकोणचो विशय किडनी, तो फाटली 30 वर्सां जालीं. एक्झॅक्टली. हो विशय हांव आतां असेंब्ली कवर करता फाटली आतां मिनिमम 30 वर्सां, प्रत्येक असेंब्लीन तो येता. अजून पर्यंत आमी ते डिटेक्ट करपाक शकना, अजून पर्यंत प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक शकना. आनी खरेंच सिरियस प्रॉब्लेम आसा. फिगर्स पळयत न्ही जाल्यार प्रत्येक 442 मनशां फाटल्यान एक किडनी पेशंट आसा काणकोण तालुक्या भितर. बाकी कडेन आसा 1800 हाजे फाटल्यान आसा. सो इतलो सिरियस एक्चुअली काणकोण आसा, पूण ते अजून पर्यंत आमी हें करपाक शकना. म्हाका अजाप दिसता कित्याक करपाक शकलो ना, कारण निमाणें पळय हो प्रश्न उदका कडेन संबंदीत आसतलो अशें दिसता. अशें म्हणटात. आनी उदका कडेन जाल्यार अशे तरेचे प्रसंग न्ही नॉर्थ इंडियन खूब सापडिल्ले की किडनी इश्यूज. तांणी मागीर काडलें की एक्सेसीव यूज ऑफ ग्रावंड वॉटर, जे पळय बोरवेल मारल्यात, कूपनलिका मारल्यात, तांचे पळय चड एक्सटेन्सीव जर तुवें काडले न्ही जाल्यार खंय किडनी प्रॉब्लेम जाता. पूण काणकोणा असो प्रश्न आसा काय कितें? कितें तरी एक हें म्हणिल्लें कसलें तरी हें तातूंत भितर चड मायक्रोटॉक्सिन्स म्हणून आसता म्हणून हातूंत भितर उदकान काणकोणच्या. एक रिपोर्ट तयार केल्लो 2010 त्या स्टडी प्रमाणे ते पूण आतां रिसर्चर म्हणटा की आपूण डायरेक्टराक दिल्ली धाडटा आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडच्यान आपूण एक कमिटी हाडटा हांगा आनी ते रिसर्च करपा खातीर. हें खूब पयलीं जावपाक जाय आशिल्लें एक्चुअली. रिपोर्ट हाजे फुडें करपा आसा आमी आमी सदां म्हणटा न्ही सरकार इज ए कंटिन्युअस प्रोसेस. सो तो कंटिन्युअस एक रिसर्च एक थंय एक ल्हानशें रिसर्च सेंटर आसपाक जाय थंय आसा जाल्यार. आनी कारण एक आसूं किंवा 2 आसूं, पूण तूं म्हणटा तशें दर 500 लोकां फाटल्यान जर एक पेशंट जर मेळटा आसत जाल्यार इट्स ए सिरियस केस. आनी सरकारान ताजे सिरियसली, कारण निमाणें कशें आसा जाणा, एक अशे तरेचे दुयेंस जाता न्ही ती गरीब लोकांक चड त्रासदायक ठरतात. जो पळय मातसो पयशे वेल टू डू मनीस आसा तो वता ट्रिटमेंट घेता आनी सुरवातेच्याच लेवलाचेर ते सोंपयता. गरीब लोकांक ते खूब उसरां कळटा आनी ताका मागीर चड मागीर ताजी चड डायलिसीस एक्चुअली ताणें सोल्युशन कितें गव्हर्मेंटान काडलां की थंय डायलिसीस सेंटर्स ओपन करपाची. म्हणजे रूट कॉज आमी सोदून काडचे परस थंय डायलिसीस म्हणजे ते जायच सर डायलिसीस परिस्थिती इतली बिकट जायच सर आमी लावपाचें. नॉट ए सोल्युशन. लोकांनी सरकारान खूब सुरवातेक सामकें मुळान वचून लोकांक तो न जावचो, कारण डायलिसीस करपाक सरकाराक चड खर्च. ताई परत एक रिसर्च युनिट सुरू करात, थंय सारकें मुळा कडेन वचत ताजें कारण सोदत आनी ट्रिटमेंट करात. प्रायोरिटीचेर ही गोश्टी जावपाक जाय आशिल्ल्यो. इतली वर्सां आमी गेलीं आतां तरी जावपाक जाय ही गोश्ट. सामकें खरें. फुडलो प्रश्न आयलो तो म्हाका दिसता हें मरे डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर भरपूर डिस्कशन जालें आनी खास करून इन द लायट ऑफ पयर हांगा वायनाड जे लँडस्लायड जाल्यो अशें दिसलें की खूब सिरियसनेस लोकांक कळपाक लागल्या आनी एमएलएंक खूब सिरियसनेस कळटा. सो आमी ह्या आमचो परत आमी ताका सांगिल्लें विश्वनाथ आयकूं येता? आमी मेडिकल सर्विसीस ताजे प्रमाण ताजी क्वॉलिटी हाजे बद्दल उलयले आनी आतां आमी विशय सुरू केल्लो तो आपत्ती वेवस्थापन ह्या विशयाचेर. ताजेर आज खूब चर्चा जाली. तर तूं आमकां एग्जॅक्ट सांगूं शकता ह्या चर्चेचो सूर कितें आशिल्लो?
सर चर्चेचो सूर म्हणजे आयज जे वायनाड आमकां परिस्थिती दिसता तशी परिस्थिती गोंया भितर जावपाक शकता अशें जायते आमदारांनी आयज भाश्य केलें. हेजें कारण म्हणजे जायते कडेन आमी पळयत जाल्यार डोंगर कापणी सुरू आसा. जायते कडेन वचत थंय लोक डोंगर कापणी करतात, बिल्डिंगे बांदतात. तेजे उपरांत आयज उल्लेख परत आयलो तो म्हणजे हांगासर मारुतीगडार आल्तीन भितर जे एक मातशें आमकां लँडस्लायड कशी जाली पावसाण कोसळ्ळ्यात. तेचो सुद्दां जो आसा तो उल्लेख जालो. सो जावं विरोधी पक्षाचे आमदार आसूं किंवा आमचे सत्ताधारी पक्षाचे आमदार आसूं, सगळ्यांनी आयच्या दिसा हो हुस्को उक्तायला की गोंयचे वायनाड हे जावपाक शकता. आनी ताचेर मागीर भाश्य करतना मुख्यमंत्र्यान सुद्दां सांगलें की हय की वायनाड जे घडलां ते आमच्या खातीर एक सिग्नल कशें म्हणून. आनी ह्या सगळ्या हेचेर नियंत्रण हाडपाक जाय. ह्या सगळ्या हेचेर आमचे जे डोंगर कापणी बी जाता हेचेर सगळ्याचेर नियंत्रण हाडपाक जाय अशें विधान खुद्द मुख्यमंत्र्यान सुद्दां केलां. आनी हेचेर असेंब्ली सेशन सोंपले उपरांत आपूण संबंधीत अधिकारी जे आसात WRD, PWD, TCP ह्या सगळ्या अधिकाऱ्यांची एक जॉईंट बसका आपूण घेतलो आनी हेचेर फुडली दिशा कितें आहा ती आपूण ठरयतलो अशें विधान मुख्यमंत्र्यान ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस जे आसा ते आयज केला सर. तेजे उपरांत सर आनी एक क्वेश्चन आयज इम्पॉर्टंट रेज जालो तो म्हणजे प्रेमील शेट हांणी काडलेलो तो म्हणजे पंचायती भितर सेक्रेटरी किंवा स्टाफ हे लेट येतात, लोकांक थंय रावचें पडटा तितलोसो वगत तरी ते येनात. ताचेर मागीर मंत्र्यान सांगलें की बायोमेट्रीक सिस्टम आमी जी लागू केल्ली ती पंचायत सेक्रेटरी आनी कर्मचाऱ्यांनी चड आमकां सहकार्य करूंक ना म्हणून ती फेल थारल्या. आनी फुडल्या येणाऱ्या 6 म्हयन्याच्या भितर आमी AI यंत्रणा जी आसा ती AI यंत्रणा ह्या पंचायती भितर कार्यान्वीत करतले जेणे करून एक्झॅक्टली सचिव किंवा बाकीचे कर्मचारी आहात ते केन्ना ऑफिसान येयले, तेंच्यांनी काम कितें केलें, तेंचो वर्कलोड कितें आशिल्लो, ही हो सगळो डाटा जो आसा हो त्या सिस्टमीक लागून मेळटलो अशें विधान सुद्दां मुख्यमंत्री मोहीन गुदिनो हांणी आयज सभागृहांत केला. ओके, थँक्यू. वायनाड इशू चर्चेक आयलो ही एक बरी जाली. आनीक पूण कितले मेंबर हजर आशिल्ले? आमी आमचो विश्वनाथ आयकूंक येता? विश्वनाथ हें सांग, वायनाड हातून जे पळय 200 लोक मेल्यात तांचे संदर्भान आज श्रद्धांजली ओपली विधानसभेन. त्या वेळार श्रद्धांजली ओपपाक खूब कमी वांगडी हजर आशिल्ले अशी चर्चा चल्ल्या. सर तशें सगळे कोणूच नाशिल्ले अशी परिस्थिती ना. आशिल्ले ऑपोजिशनाचे लोक आशिल्ले, रुलिंगाचे थोडे आशिल्ले, थोडे एबसेंट आशिल्ले. तशें आमी जर पळयत चल जाल्यार डिमांडाच्या वेळार सुद्दां आतां डिमांड चालू आसा. कांय वेळा पयलीं अर्दे सभागृह हे खाली आसा, जावं ते रुलिंगाचे आसूं किंवा ऑपोजिशनाचे आसूं, अर्द्या पेक्षा चड थोडे मोजके आमकां जे आसा ते आमदार डिमांडा वेळार चड कमी दिश्टी पडले. बट वायनाडाच्या वेळार मातशी उपस्थिती आशिल्ली. ओके, बेल बी मारता ते केन्ना बेल मारून आपयता कोरम जावना म्हणून. कोरम ते खाली डिव्हिजन मागचें पडटा ना. कोरम जर नासत न्ही, लोक कमी जालो न्ही, आमकां जर कोरम नासत जाल्यार बेल मारून सगळ्यांक आपयता या म्हणून. वायनाडा संदर्भात एक गंभीर चर्चा जावपाची गरज आसा, गोंयांत जावपाची गरज आसा. शास्त्रीय लेवलाचेर जावपाक जाय, सरकारी लेवलाचेर जावपाक जाय, आमदारांक ते संदर्भात प्रशिक्षण दिवपाची गरज आसा. लक्षांत घेयात, केरळाक हें जें पळय चल्लां ताजो जो पळय कितें आवाठ मेळटा न्ही, 1950 खंय तें कुचकुचीत रान आशिल्लें. ताजे नंतर थंय कॉफीची गार्डन सुरू केली, वेगवेगळे मसाल्याचे पदार्थ सुरू केले, थंय टुरिजम सुरू जालें आनी रानां सगळीं कापल्यात. आतां थंय परिस्थिती सांगता 1918 सावन थंय दरडी कोसळत आहात. 1918 जो पळय पावस पडलो तेन्ना जवळ जवळ 4,500 दरडी कोसळिल्ल्यो, वेगवेगळे 4.5 घडणुको घडल्यात. दरडी 4,500 दरडी कोसळ. सो दीस इज ए धोक्याची घाट. आनी काल जो पळय पावस पडलो न्ही पयर, तो कसो त्या दोंगराचे वयर जे पळय उदक निर्माण जालें तें इतल्या लोटान सकयल की ताजें उदक देंवपाचो पळय जो मार्ग आशिल्लो तो सोडून न्हंयो जेन्ना उपाट व्हांवतात तेन्ना ती दिशा बदलतात. तशेंच जाल्यार ते वेगवेगळे कडेन गेले, गांवचे गांव उद्ध्वस्त जाले. आज कांय गांव ते पळोवपाक मेळनात. सो हें हाजे पयलीं हाजो इशारो दिल्लो की थंय दरडी पडूं शकतात, थंय उपाय घेयात. तें जायना. थंय मरे रबर प्लांटेशन्स फाटलो पळय आजच हांव एक अहवाल वाचतालो, हांव ताजेर एक आयतारा खातीर लेख बरयतां. सो फाटलो जेन्ना पळय तेन्ना 2018 पळय जेन्ना मोठे दरडी कोसळून पयले वेळार 70 मागीर 90 लोक मेले.
सो 2018 अश्यो इतल्यो घडणुको जाल्या 2018 ते 2021 कितलेशे लोक मेल्यात आनी ताजें कारण कितें रबर प्लांटेशना खातीर न्ही जें कितें रान आसता तें कापतात मागीर रबर प्लांटेशन ठरावीक अंतरान कापून उडयतात नवीं झाडां रोयतात सो ताजे खातीर जी पळय पॉन्ड्स तयार करतात उदक दवरपाचें ताजी सिस्टम चुकल्या मोनोकल्चर सुद्दां एक्झॅक्ट आनी कितें जाता हो जो पळय पर्वत आसा हे जे पळय सबंद दोंगर रांग जी पळय पश्चिम घाट हो पूर्ण संवेदनशील अजुनूय शास्त्रज्ञांक अजून पत्तो लागना की दरडी कश्यो कोसळटात पयलें कारण दितात झाडां मारल्यांत मोठ्या प्रमाणाचेर दुसरें थंय रावपाक पळय कामगारांक पळय घरां तयार केल्यांत ती दोंगर कापून कापून केल्यात पालसणी जेन्ना कापतात तेन्ना थंय उदक उरता उदक उरतकीर ते पळय खडपात ते भुसभुशीत जाता माती आनी खडक मेळून सगळें येता पळय आतां आज जेन्ना गोंयच्या संदर्भान जेन्ना धोका आमदारान निर्माण केलो गोंयांनी अशे तरेचो 2018 आनी 21 70 भितर अशे तरेचे घडणुको घडल्यात थंय माती आनी मोठे खडप एकठांय जावन 70चे कितलेशा भागान वयल्यान पडले आनी म्हादयच्या देगणांनी पूर्ण असुरक्षितता निर्माण जाल्या थंयचे दोंगर पूर्ण भुसभुशीत जाल्यात आतां हे भुसभुशीत जाले ते दोंगर 2-3 कारणांक लागून अति पावस पडलो दुसरें थंय जे पळय मागीर जे पळय अभ्यास जालो ते प्रमाण वयरची रानां कांय पट्टेच कापून उडयल्ले आहात रानाचे ताजे फोटे आज हांवें पळयल्यात एरियल फोटे जे आहात ते स्वता हांवें पळयल्यात आनी थंय ही जी आपत्ती घडटकीर 2021 गोंयच्या वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटान टीम धाडून थंयचो कितें अभ्यास केल्लो ताजो अहवाल सुद्दां म्हजे कडेन आज आसा म्हजे लेखा खातीर आज तो अहवाल पळोवन हांवें तो वाचलो तांणी कांय सजेशन्स केल्यात आतां ही सजेशन्स तातूंत भितर कांय प्रायवेट मेंबरी आशिल्ले सगळे गव्हर्मेंट नाशिल्ले तांणी जे पळय सजेशन केलें ताजे मुखेली आशिल्ले चीफ सेक्रेटरी सुद्दां आतां तांणी पळय जे कितें सुचोवणी केल्यात ताजी इम्प्लिमेंटेशन जालां काय कितें कारण थंय कशें आसा पश्चिम घाटान 2-3 तरेन अति पावस आतां पडटलोच पळय आतां केरळाक जो पळय पावस पडला ताजी एक तुका म्हायती दिता हांव जवळ जवळ 200 ते 250 मिलीमीटर पावस पडला तितलोच गोंयांनी पडला लक्षांत घेयात जुलय म्हयनो हो अजून पर्यंतचो रिकॉर्ड आनी म्हजे कडेन पावसाची जी टक्केवारी 125 वर्सां भितर रिकॉर्ड एक्झॅक्टली रिकॉर्ड आनी 200 ते 250 जेन्ना पावस पडटा मिलीमीटर तेन्ना पश्चिम घाटाचें कितें जालें आसतलें तें लक्षांत घे आमी ऑलरेडी झाडां मारल्यात थंय उजो लावपाच्यो घडणुको घडटात थंय मोठ्या प्रमाणाचेर कल्टिवेशन केलां ते मोठ्या प्रमाणाचेर घरां कन्स्ट्रक्शन जाल्यात आनी अजुनूय हे आतां दोंगर कन्वर्ट करपाचे नदरेन कांय हालचाली सुरू जाल्यात सो हें एक डेंजर तें थंय झाडां तुमी मारून उपकारचे नात दुसरें आनीक एक अहवाल आसा जोय म्हजे कडेन आहा तो म्हणटा की शास्त्रज्ञांनी कांय वर्सां पयलीं पश्चिम घाटाचो अभ्यास केल्लो ते म्हणटात एका अर्दान अरबी समुद्र पश्चिम घाटान मदीं जो पळय आमचो प्लेन्स आसात प्लेटो आसा ते तातूंत भितर भूकंप प्रणव अशे एरिया आसात भूकंप जर जालो फाल्यां पश्चिम घाटाच्या एरियेन जाल्यार कितें जावंक शकता हाजो विचार करूं नजो पश्चिम घाट हो पूर्ण संवेदनशील आतां माधव गाडगीळ येता माधव गाडगिळान कांय स्ट्रिक्ट इम्प्लिमेंटेशन केल्लें थंय नो डेव्हलपमेंट झोन डिक्लेअर करात ताका काडलो सगळे सही राज्यान ताका विरोध केलो काल हांवें हाजेर उलयल्यात सही राज्यान विरोध केलो मागीर कस्तुरी रंगन अहवाल आयलो कस्तुरी रंगन अहवालांतलें सुद्दां इम्प्लिमेंटेशन करूना तांणी सांगिल्ले ताजे संदर्भात फक्त 4 नोटिफिकेशन काडल्यात जी अजुनूय राज्यां विरोध करतात केरळ विरोध करतात गोंयान भितर वाघ्य प्रकल्प जावपा जाय कारण ताका लागून ऑटोमॅटीक रानांचेर राखण येतली ताका लागून ऑटोमॅटीक पश्चिम घाट राजकारणाक हे फक्त रिपोर्ट घेवपाचे आनी ते भितर बंद करून दवरपाचे ते इम्प्लिमेंट करपाचे न्हू तांकां रानां कापत रावपाचें आसा तांकां लँड कन्वर्ट करत रावपाचें आसा एक्झॅक्टली आनी आतां सगळीं आमी त्या आयज उलयल्या पळय ते ताजें लँड कन्वर्ट कशें करूंक उलोवना मेन म्हणजे एक्झॅक्टली डोंगर कापी सद्या पळय हिल कटींग जें जाता लास्ट स्केलाचें जाता गोंयान एक्झॅक्टली तें बंद जायना कारण ते प्रत्येकाचो इंट्रस्ट भितर भितर आसा सामकें आनी आमदार म्हणटकीर म्हाका न्ही पयलें दिसता अशें की तांकां कशें तरी करून पयशे करून खूब पयशे खर्च करून निवडून येवपाचें आहा सो हें जेन्ना पळय घडटा राजकीय पक्षाक चड पयशे करून दिसतात पयलीं कांय इंडिव्हिज्युअल करताले आतां पॉलिटिकल पार्टी करतात सो भंय कितें की अशे तरेचें जेन्ना राजकारण चलता तातूंतल्यान पयशांचें राजकारण चलता कन्वर्शन जमीन एक तेंपार आमी दर्यावेळी सगळी कावर केली आतां उरलं कितें आतां उरला फक्त दोंगर ते ताजेर आतां नजर पडल्या आनी ही काकदृश्टी गोंयाक काबार करतली कारण भंय आहा
केरळाक इतले लोक मेले 200. कशें पळय, केरळाक पयलीं 2018 मेळे 70 लोक, 2021 मेले 90 लोक, आतां एकदम 150. 275 जाले आतां ऑलरेडी. एक्झॅक्टली. सो दुसऱ्या अर्दान आमी पळयतात गोंयची वतात. कर्नाटकांनी त्याच घडटा. पश्चिम घाट हो इस्रोन दिला न्ही, इस्रोन रिपोर्ट येयला की दोन्ही जिल्ले आहा ते सेन्सिटीव आसा. एक्झॅक्टली. इस्रोचो रिपोर्ट म्हजे कडेन आशिल्लो. एक्झॅक्टली. सो आनीक आनी हे कांयच करपाचें ना. आनीक आज आमी हाजोय रिपोर्ट छापला. वायनाड घडणूक घडटकीर स्वता आमचो पयलो शास्त्रज्ञ माधव गाडगीळ हाणें परत सांगलां गोंयान दोळे उगडपाक जाय. गोंयान लक्ष दिवचें पडटलें. गोंयान एका अर्दान अरबी समुद्र, ताचें तापमान वाडटा. तापमान वाडलें की कुपां, काळी कुपां जी पावसाची कुपां निर्माण जातात आनी येदी व्हडली कुपां जाल्या निर्माण, येदो व्हडलो घसघशादी पावस आनीक दडको, एका अर्दान वादळ आनी पावस हे निर्माण करता. अशे तरेचे अरबी समुद्र. दुसऱ्या अर्दान भुसभुशीत जाल्ले, ठिसूळ जाल्ले आमचे दोंगर, आमचे दोंगुल्ल्यो. परफेक्ट सिच्युएशन फॉर दिस कायंड ऑफ. एक्झॅक्टली. वीच इज व्हेरी ट्रॅजीक, भयाकूळ. सो म्हाका दिसता हे आनी आज न्ही हांव एका सेमिनाराक वचून आलो. रवींद्र केळेकराचें पर्यावरण आनी सैमाचो मोग असो एक विशय म्हाका दिल्लो. हांवें ताणें वाचत फाटल्या 70 वर्सां पयलीं तो मिर्ग नांवाचें एक साप्ताहीक काडटलो वर्धाच्यान. थंय ताणें बरयलां मायनींग कशे तरेन चलतलें आनी फुडें कितें जावपाचें आहा तें. तो म्हणटा जमीन आमी सांबाळून दवरची पडटली, आमचे दोंगर सांबाळचे पडटले, अरबी समुद्राचेर ताण दिनाकात. हे 70-50 वर्सां पयलीं आमचे लेखक, विचारवंत जे द्रश्टे आशिल्ले, एक विजनरी आशिल्ले, तेणें बरयताले. ताचे कडेन कोणें लक्ष दिलें ना. आज आमी बरयतात सतत. अजुनूय आमी शाणे जायना. म्हाका दिसता आमी एक निमाणें एक मागणी करून हें करया. अशे तरेचे आतां राजकारण्यांनी जे जबाबदार आहात तांकां शिक्षा करपाची तरतूद आतां कितें तरी जावपाक जाय. म्हाका दिसता लोकांचो एक प्रेशर येवपाक, जे राजकारणी अशे तरेचे विध्वंसाक जबाबदार आसात तांकां तांचेर खर कारवाय करपाक जाय. कायद्यान अशे तरेची एक तरतूद आसची. अधिकारी वावडे फसतात, म्हणजे हाजे फाटल्यान जी पळय शक्ती आहा ती राजकारण्याची आसता. हाजे फाटल्यान जी शक्ती आहा ते अशे नेते, मंत्री हांचे आसता. एक्झॅक्टली. म्हाका दिसता फक्त तांकां उडोवन न्ही, ते पयशे करून ते जिखून येतात. म्हाका दिसता अशे तरेचे आतां कायद्यान जावची पडटली क्रिमिनल, की जे राजकारणी अशे तरेचे कायदे करतात, अशे तरेचे दुर्लक्ष करतात, तांकांय बी आमी धरतले. आनी इतल्यान आमी ही कार्यावळ सोंपोवया. आज म्हाका दिसता कांय अशे सडेतोड चर्चा आनी कांय एक जी गोंयच्या हिताचे नदरेन, गोंयच्या फुडाराचे नदरेन जे पळय कितें मुद्दे ते आमी उलयल्ले आहात. पळयत रावात गोमंतक TV. एक बात तो साफ है, अगर NAC A++ है तो बेस्ट है. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. मिरामार शारदा मंदिरा लागसार आशिल्लो फूटब्रीज धोकादायक स्थितींत आशिल्ल्यान मोडपाक सुरवात केला. मिरामारचो जॅक सिक्वेरा रस्तो मिरामार सर्कल ते गोंय विज्ञान केंद्रा मेरेनचो रस्तो सध्या बंद दवरपाक सांगला. तशेंच विद्यार्थ्यांक स्कुलांत धाडपा व्हरपा खातीर दुसरी वेवस्था करची अशें शारदा मंदिराक कळीत केला. हो रस्तो सध्या बंद आशिल्ल्या कारणान मिरामार सावन दोनापावला वचपी येरादारी मिरामार सर्कला कडल्यान हॉटेल गोवा इंटरनॅशनला वटेन गुंडायल्या आनी हो फूटब्रीज 8 दिसां भितर पुराय काडून उडोवचो असो आदेश जिल्लोधिकाऱ्यांनी दिल्या. सत्तरी वाळपय बालभवनाची अवतिकाय जाल्ली आसा. ह्या भवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान भुरग्यांच्या जिवाक धोको निर्माण जाता.
देखून खंयचीय वायट घडणूक घडच्या पयलीं सरकारान ह्या बालभवनाच्या इमारतीचेर लक्ष दिवन बेगोबेग हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. वाळपय बालभवनाची इमारत बिकट स्थितींत आसा आनी ह्या इमारतीक खूब वर्सां जाल्ल्यान सध्या फकत 3 वर्गांची वेवस्था आसा. सुमार 90 भुरगीं ह्या बालभवनांत शिक्षण घेतात. मात बालभवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान भुरग्यांक शिक्षण घेवपाक खूब त्रास सोंसचे पडटात. तशेंच तांच्या जिवाक धोको निर्माण जाला. बालभवनाच्या छप्पराचेर माडाचेर नाल्ल पडून छप्परांतल्यान पावसाचें उदक भितर येता. जर अशीच परिस्थिती उरली जाल्यार पुराय इमारत केन्नाय कोसळूंक शकता. देखून सरकारान ह्या बालभवनाची बेगोबेग दुरुस्ती करची नाजाल्यार दुसऱ्या सुवातेर हे बालभवन व्हरचें म्हूण लोकांची मागणी. भोग्यांनी पडपी पावसाक लागून राज्यांतल्या विंगड वाठारांनी लोकांची घरां तशेंच पिकावळीचेंय बरेंच लुकसाण जालां. पंचमे प्रियोळ आनी केरी वाठारांतल्या मळेकारांचें तर हिसपा भायर लुकसाण जालां. पावसान मळ्यांतल्यान सगळ्या पिकाची नाशाडी केल्ल्यान मळेकारांच्या पदरान निराशा पडल्या. तवशे घोसाळी तशेंच कारात्याचे मळे पावसान व्हांवून गेला. दीस रात एक करून आमी भाजीपालो पिकयतात. ह्या पावसाक लागून खूबच लुकसाण जाल्लें आसा. ते आतां सरकारान भरपाय दिवची अशी मागणी ह्या मळेकारांनी केल्या. लुकसाण भरपाय मेळचे खातीर सरकाराच्या फॉर्मांत आशिल्लो 1/14 उताऱ्याचो क्लॉज काडचो अशें ह्या शेतकारांचें म्हणणें. कारण वर्सांतल्यान फकत 2 फावट भाटकारांच्या मळ्यांत ते रोयतात. देखून हाचेर सरकारान विचार करचो अशें उपसरपंच रुपेश नायकाचें म्हणणें. मिरगाच्या वानरमारे समाजाक एक वळख दिवपा खातीर फोंडेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्या वतीन एक उपक्रम राबयलो. उपजिल्लोधिकारी शुभम नायक हांणी निरंकाल गांवांत भेट दिवन सुमार 100 वयर वानरमाऱ्यांची जन्म प्रमाणपत्रांची नोंदणी केली. गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवचे अशी मागणी दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विर्यादो फर्नांडिसान संसदेंत केली. तेन्ना गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक तांची सुवात मेळोवन दिवपा खातीर सरकारान हे विधेयक बेगोबेग हाडचें अशें विर्यादोचें म्हणणें. आतां मेरेन आपणे चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लबाचेर 500 कोटी रुपया मोडल्यात. आतां हो क्लब चलोवप कठीण जाला. सरकारान आर्थीक अनुदानाची रक्कम 3 कोटी वेल्यान वाडोवन 5 कोटी करची. अनुदान वाडयलें ना जाल्यार चर्चिल ब्रदर्स क्लब बंद करपाची पाळी येतली अशें चर्चिलाचें म्हणणें. आजगाव पंचायती मुखार खासगी बसवाल्यांनी रस्त्यार पडिल्ल्या फोंडकुलांनी बसून आगळेवेगळे आंदोलन केले.
फाटले कांय म्हयने रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान वाठारांतल्यान बसी चलोवप कुस्तार जाता अशें बसकारांचें म्हणणें. ह्या प्रकाराक लागून ते बेजारल्यात. ही पळयात आजगांव रस्त्याची जाल्ली दुर्दशा. रस्त्याचेर फोंडकुलां पडून रस्त्याची चाळण जाल्या. रस्तो आसा की ना हें कळपाकूच मार्ग ना. रस्त्याचे हे जाल्ले अवतिकायेक लागून तिडकिल्ल्या आजगांवच्या बस धन्यांनी फोंडकुलांनी बसोन आगळे वेगळे आंदोलन केले. रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान बसीचे पार्ट्स मोडून लुकसाण जाता. जोडून जर बसी सारक्यो करपाक मोडले जाल्यार भुरग्यांचे पोट कशें करपाचें म्हूण बस धन्यांनी प्रश्न केला. फुडल्या 8 दिसां भितर आजगांवच्या रस्त्यांची दुरुस्ती केली ना जाल्यार पंचायत कार्यालया मुखार आमरण उपोशणाक बसतले म्हूण तांच्यांनी शिटकावणी दिल्या. दिवचलच्या मुस्लिम वाडो वाठारांत एक बंगलो फोडून भांगरा सयत रोख रक्कम मेळोवन जवळपास 1 कोटी रुपयांचो मालवज फारोवपाची घडणूक घडल्या. एके वटेन दिवचल शारांत देवळां फोडपाच्यो घडणुको वाडिल्ल्यो आसतनाच बंगलो फोडून धाडसी चोरी करपाच्या प्रकाराक लागून शारांत खवदळ पडला. मुस्लिम वाडो वाठारांत मोहम्मद मामलेकर हांचो बंगलो फोडपाची घडणूक घडली. बंगलो फोडलो ते राती बंगल्यान कोणूच नाशिल्लो. चोरांनी बंगल्याचे जनेलाचे ग्रिल्स तोडून भितर सरून ही चोरी केली. घरांतले रोख $9.5 लाख रुपया, $US तशेंच भांगराच्यो वस्तू फारायल्यो. चोरी केल्या उपरांत भितरल्यान मेन दार तोडून चोरांनी फुज्यो काडल्यो. हे चोरये प्रकरणी दिवचल पुलिशेन कागाळ करतकीच पुलिशेन पंचनामो केलो. डॉग स्क्वॉड तशेंच फॉरेन्सिक टिमी काडून चोरांचो सोद घेवपाचो यत्न केलो. चोर बंगल्यांत वतनाचे दृश्य शेजारच्या CCTV कॅमेरांत चित्रीत जाला, मात ते अस्पश्ट आसा. नागवे रेडेघाट रस्त्याक अशी कोयराच्यो राशी वाडत आसा. ग्रामसभेन थळाव्यांनी कितले फावट ह्या कोयराचो प्रश्न मांडिल्लो आनी ह्या सुवातेर CCTV कॅमेराज बसोवपाची मागणी लेगीत केल्ली. मात अजून मेरेन माऊस पंचायतीन ह्या वाठारांत CCTV लावंक ना. देखून पंचायतीन ह्या कोयराचेर पुराय दुर्लक्ष केला असो थळाव्यांचो आरोप आसा. ताका लागून बेगोबेग ह्या कोयराचो विलो लावपाची मागणी थळाव्यांनी पंचायती कडेन केल्या. लक्ष्य सेन हाणें बॅडमिंटन दादल्यांचे एकोडीन मेळिल्लें जैत. ऑलिंपिकच्या इतिहासान दादलो एकोडीचे उपांत्य फेरयेन पावपी लक्ष्य पयलो भारतीय थारलो. लक्ष्य सेन पदका पासून फक्त 1 जैत पयस आसा. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. केरळाच्या वायनाडान दोंगराचे पालसण कोसळून जाल्ले दुर्घटनेचे फाटभुंयेर केंद्र सरकारान पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो परतून जारी केलो. हातूंत गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव आसा. केंद्रान जारी केल्ल्या पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील मसुद्याक गोंयचो पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकारान येवकार दिला. हो मसुदो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर तशेंच वर्तमान आनी फुडारा खातीर खूब गरजेचो आशिल्ल्याचें राजेंद्र केरकाराचें म्हणणें. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार फाटले फावट जेन्ना हो मसुदो जारी केल्लो तेन्ना गोंयच्या कांय लोकांनी ताका विरोध केल्लो. लोकांचो विरोध लक्षांत घेवन हातूंतल्यान सुमार 40 गांव भायर काडपाची तयारी गोंय सरकारान दाखयल्ली. तशेंच हे 40 गांव भायर काडून दुसऱ्या 10 गांवांचो भितर आस्पाव करपाचो गोंय सरकाराचो विचार आशिल्लो. खणी कसिनो आनी कोळशाच्या येरादारीचे 10,187.62 कोटी थकबाकी उरल्यात. ते वसूल करचे म्हूण आमी मुख्य सचिवांक निवेदन दिलां अशी माहिती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान दिली. मात जर हे पयशे वसूल करूंक ना जाल्यार राज्यभर आंदोलन करतले अशी शिटकावणी पाटकारान दिली. आमी रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो दिवपा खातीर खूब यत्न केले, पूण उदय भेंब्रेन घाण राजकारण केलें. रोमी कोंकणीचे चळवळीक आपणे पुराय तेंको दिलो. आतां रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो मेळ्यार सगळ्यांत चड खोशी आपल्याक जातली अशें बाणावलेचो आदलो आमदार चर्चील आलेमांव सांगता. गोंय गुन्यांव फाटें 1930 ह्या हेल्पलायन नंबरा वेल्यान जुलय 2022 ते आतां मेरेन ऑनलायन फटवणूक केल्ल्याचे 6.73 कोटी रुपया जप्त केल्यात अशी माहिती गोंय गुन्यांव फाटेचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी दिली. गोंयांत सध्या गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्या. गुन्यांव फाट्याचो 1930 हो हेल्पलायन नंबर आसा. थंय लोकांनी आपल्यो कागाळी नोंद करच्यो अशें आवाहन SP गुप्ता हांणी केलां.
नानोड्या 70 गांवांतली उदकाची समस्या तात्पुरती सुटावी जाल्या. सिगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून वीज पुरवणीचेर तशेंच बायांचेर परिणाम जाल्लो. हाका लागून नानोडा 70 गांवांतले लोक उदका खातीर पादेशीर जाल्ले. गोंयभर उटंगराच्या पावसान धुमाकूळ घातला. नानोडा 70 वाठारांत फाटले 25 दीस जाले लोक उदका खातीर वळवळे काडटात. सिगीत पडपी पावसाक लागून बांय कोसळिल्ल्यान बांयचें उदक दूशीत जाल्लें. हाका लागून थळाव्यांचेर व्हड संकट उप्राशिल्लो. कांय दीस तांकां टँकराच्या माध्यमांतल्यान उदकाची पुरवण केली. पूण तोखणायेची गजाल म्हळ्यार बांबर गांवचे ज्येश्ठ नागरीक विष्णू जोशी हाणें फुडाकार घेवन आपल्या बांयतलें उदक नानोडीच्या थळाव्यांक दिवन तांकां तात्पुरती उदकाची वेवस्था केली. हाका लागून नानोडीच्या थळाव्यांनी समाधान उक्तायलां. कोणाकूच उदकाक लागून तळमळोवचें न्ही, विष्णू जोशीचें म्हणणें. आपल्या कडेन जाता जाल्यार आपणें मजत करचीच. फाटले 25 दीस जावन नानोडीचे थळावे उदका खातीर वळवळे काडटात. हे विशीं उदका विभागाच्या कर्मचाऱ्यांनी जेन्ना विष्णू जोशी हांकां विचारले तेन्ना ते आपल्या बांयतलें उदक दिवपाक रोखडेच तयार जाले. फाटल्या कांय दिसां सावन पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून सांगोलडाची शेतां उदका पोंदा गेल्यात. ताका लागून शेतकारांच्या शेतांची नासाडी जाल्या. पावसाचें उदक शेतांनी भरिल्ल्यान शेतां कुसल्यात. हाका लागून शेतकारांचेर संकश्ट आयलां. आमदार, सरपंच तशेंच पंच वांगड्यांनी हातूंत लक्ष घालून लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी शेतकाऱ्यांनी केल्या. महाराष्ट्रांतल्या धरण प्रकल्पांतल्यान सध्या मोठ्या प्रमाणात जलविसर्ग सुरू आसा. 4 गेटी उक्त्यो करून धरणांतलें उदक भायर सोडलां. दुसरे वटेन पावसाचो जोर सध्या कमी जाला. देखून शापोरा न्हंयकुशीक आशिल्ल्या साळ गांवांत हुंवार येवपाचो सध्या तरी भंय ना. तिळारी धरणांतल्यान जलविसर्ग सुरू जालो काय शापोरा न्हंयकुशीक आशिल्ल्या गांवांतल्यान लोकां मदीं धडकी भरता. सध्या तिळारींतल्यान मोठ्या प्रमाणात जलविसर्ग सुरू आसा. धरणाच्यो 4 गेटी उक्त्यो केल्ल्यो आसात. शापोरा न्हंय कुशीकच्या लोकांनी अलर्ट रावचे अशी शिटकावणी धरण प्रकल्प अधिकाऱ्यांनी दिल्या. फाटलीं 3 वर्सां सोडली जाल्यार ताचे पयलीं सेगीत 4 वर्सां साळ आनी कुशीकच्या गांवांक हुंवाराचो तडाखो बशिल्लो. मात फाटल्या 3 वर्सांच्यान गोंयच्या प्रशासना कडल्यान तिळारीच्या जलविसर्गाचो वेळचे वेळार आढावो घेतात. पावसाळो म्हटलो काय रानभाज्यो आयल्यो. पावसाळ्यांतूय मेळपी ह्यो रानभाज्यो भलायके खातीर खूब फायदेशीर. ह्या रानभाज्यांचेर गोमंतकाच्या तनिष्का व्यासपीठान मास्टर क्लास घडोवन हाडलो. सरस्वती मंदिराच्या फोमेंतो सभाघरांत हो मास्टर क्लास जालो. पावसाळ्यांत मेळपी रानभाज्यो करप कश्यो हें सगळ्यांकूच खबर नासता. तनिष्काच्या ह्या मास्टर क्लासान काणकोणच्या खोती गांवांतल्या तनिष्का गटांतल्या बायलांनी रानभाज्यो हाडिल्ल्यो. तशेंच तांणी ह्यो रानभाज्यो करूनय दाखयल्यो. ह्या वेळार रानभाज्यांचें प्रदर्शनूय मांडिल्लें. केप्यां भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्यो सर्ती विकत घेवपाक लोकांनी फांतोड सावन गर्दी केली. दर वर्सा प्रमाण अंदू वर्सा लोकांच्यो रांगो दिश्टी पडल्यो. हांगा सर्तीक लाखांनी रुपयांच्यो गाडयो इनामां म्हूण दवरल्या.
पॅरीस ऑलिम्पिकान मिश्र दुहेरी बॅडमिंटन सर्तीच्या निमणे फेरयेन भांगरा पदक जिखिल्ल्या लियो युचॅनान आपली वांगडी हुआंग याकिओंग हिका सगळ्या सामका डायमंड रिंग दिवन लग्नाची मागणी घाली. व्हॉट्सॲप, फेसबुक, इंस्टाग्राम वापरपी संवसारांत अब्जांनी लोक आसात. तातूंतल्या चडशांक ताचें व्यसनूच लागलां. पूण भारताच्या शेजारच्या बांगलादेशान व्हॉट्सॲप आनी इंस्टाग्राम सारक्या ॲपांचेर बंदी घाल्या. देखून आतां ह्या देशांतल्या नागरिकांक हे सोशल मिडिया ॲप्स वापरूंक मेळचे नात. इंस्टाग्राम, यूट्यूब, व्हॉट्सॲप ह्या सारक्या हेर सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर शेख हसीना सरकारान कालच्यान बंदी घाल्या. प्रधानमंत्री शेख हसीना आनी ताच्या सरकारा आड खर आंदोलन सुरू आसा. नोकऱ्यांनी आरक्षणाची मागणी करपाक लोक रस्त्यार देंवल्यात. देशांत कायदो आनी सुवेवस्थेची समस्या निर्माण जाल्या आनी बांगलादेश सरकारान खर निर्णय घेतल्यात. ते प्रमाण शेख हसीनाच्या सरकारान इंस्टाग्राम, यूट्यूब, व्हॉट्सॲप ह्या सारक्या हेर सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म्साचेर आतां बंदी घाल्या. म्हापशेच्या काणका वाठारांत एकूच नोंदणी क्रमांक आशिल्ल्यो 2 स्कूटरी सांपडिल्ल्यान थळाव्यां मदीं कोफुसांव निर्माण जाला. J11C0397 ह्या क्रमांकाच्यो 2 स्कूटरी सध्या काणका वाठारांत वापरांत आसा. थळाव्यांनी ह्या संबंदी म्हापशा पुलिशेन कागाळ दाखल केल्या. तशेंच पुलिशेन आनी आरटीओन ह्यो 2 स्कूटरी जप्त करच्यो आनी ह्या प्रकरणाची कसून चवकशी करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. सेगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून पाजीफोंड मडगांवां दोंगराचें पालसण कोसळ्ळें. ताका लागून ह्या वाठारा भोंवतणी आशिल्ल्या इमारतींक आनी बांदकामांक धोको निर्माण जाला. सुरक्षे खातीर थंयच्या लोकांक दुसरे कडेन सुरक्षीत जाग्यार हालयल्यात. फाटल्या कांय दिसां सावन देशभर व्हड प्रमाणांत पावस पडटा. केरळांत पावसाचेर जाल्यार सांवार आयला. पावसाक लागून मंगळारा सकाळीं केरळांतल्या वायनाडान पालसणाक कोसळपाचे घडणुकेन मरप्यांचो आंकडो 350 पावला. पालसणाक कोसळप आनी हुंवाराचो सगळ्यांत चड फटको केरळांतल्या मुंडकाई, चुरलमाला, अट्टमाला आनी नुलपुजा ह्या 4 गांवांक बसला. मजत कार्यांत लश्कर नौदळ, NDRF, राज्याच्या आपत्ती निवारण दळान वांटो घेतला. वायनाड पालसणाक कोसळून मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो आनीकूय वाडपाक शकता. आतां मेरेन सुमार 350 जाणांक मरण आयला. 206 जाण बेपत्ता आसात. तशेंच शेकड्यांनी लोक जखमी जाल्यात. हांगा अजुनूय पावसाचो नेट कायम आसा.
उटंगराच्या पावसाक लागून साखळे दिवचले धरून उत्तर गोंयांत चडशा वाठारांत हुंवाराचो फटको बसला. आतां मातशें हुंवाराचें उदक देंवलां. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी आनी आपत्ती वेवस्थापन ह्या परिस्थितीचेर नदर दवरून आसा अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. रस्त्याचेर चड उदक भरिल्लें आसतना लोकांनी उदकान गाडयो व्हरच्यो न्हय अशें आवाहनूय मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार केलें. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. केंद्रान परतून जारी केलो पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो. वायनाड नुरगंडणेच्या फाटभुंयेर केंद्र सरकाराच्यो हालचाली. गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव. आजगांव रस्त्याचे अवतिकाये वेल्यान बसधनी फुर्योज. रस्त्यार बसून केलें आंदोलन. 8 दिसां भितर रस्तो दुरुस्त केलो ना जाल्यार करतले व्हडलें आंदोलन, दिल्या शिटकावणी. जाल्यार चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लब करतलो बंद. क्लब चलोवप जाल्यार कठीण, सांगता क्लबाचो धनी चर्चिल आलेमांव. खणी, कसिनो आनी कोळसो वाहतुकी वेले 10,000 कोटी करचे वसूल केलो ना जाल्यार गोंयभर करतले आंदोलन. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकाराची सरकाराक शिटकावणी. जिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशा उपरांत मिरामारचो फूटब्रीज मोडपाक सुरवात. काम पुराय जाय मेरेन रस्तो येरादारी खातीर आसतलो बंद.
आनी केपेंच्या भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्यो सर्ती विकत घेवपाक लोकांनी फातोडसावन केल्ली गर्दी. सर्तीच्या इनामाक आसात लाखांनी रुपयांच्यो गाडयो. आतां खबरो विस्तारांत. केरळाच्या वायनाडान दोंगराचे पालसण कोसळून जाल्ले दुर्घटनेचे फाटभुंयेर केंद्र सरकारान पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो परतून जारी केलो. हातूंत गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव आसा. केंद्रान जारी केल्ल्या पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील मसुद्याक गोंयचो पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकरान येवकार दिलो. हो मसुदो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर तशेंच वर्तमान आनी फुडारा खातीर खूब गरजेचो आशिल्ल्याचे राजेंद्र केरकराचें म्हणणें. ऐकात. ड्राफ्ट जो मसुदा आसा हो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर आनी गोंयच्या वर्तमान आनी फुडारा खातीर चडांत चड गरजेचो आसा. कित्याक हो जो मसुदो आसा तेचें जर बारकायेन वाचन केलें जाल्यार तेतून आमकां स्पश्ट जाता की 70-57 जे गांव आसा हे इकॉलॉजिकली सेन्सिटीव विलेजीस म्हणून घोशीत जाल्ले आसा. आतां हे जेन्ना पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र म्हणून एखादो आवाठ घोशीत जाता तर त्या आवाठान जे विना खणीचे वेवसाय आसा, जे चिरे खणी आसा किंवा रेंव काडपाचे वेवसाय आसा, ह्या सगळ्या गजालींचेर आडमेळे येताले, निर्बंध येताले. पूण त्या वाठारांत जे लोक रावतात, जे लोक पिढ्यान पिढ्या आपले पारंपारीक उद्योग वेवसाय करीत येयल्ले आसा, तातूंत मागीर शेती आसा किंवा मासेमारी आसा किंवा पशुपालन आसा, ह्या उद्योगाचेर कसलेच आडमेळे येवचे ना. ती जे नोटिफिकेशन आसा, ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आसा, तेचेर लोकांक जर आपली मतां व्यक्त करपाची आसा जाल्यार तांकां तशी सवलत जी आसा ही केंद्रीय वन पर्यावरण आनी हवामान मंत्रालयान दिल्ली आसा. गोंयान सत्तरी, सांगे, काणकोण, केपें हो आनी धारबांदोडा हो जो आवाठ आसा हो आवाठ म्हळ्यार आमच्या गोंयची 6 अभयारण्य आनी एक राष्ट्रीय उद्यान आसा तांचो आवाठ आसा. ह्या जंगलांची राखण जावप चड गरजेचें आसा. कित्याक जर जंगलां उरलीं जाल्यार आमकां पिवपाचें उदक मेळटलें, प्राणवायू मेळटलो आनी आमचें जिवीत आसा ही सुंदर आनी सोबीत जातालें. तेका लागून आमी सगळ्यांनी ह्या ड्राफ्ट नोटिफिकेशनाचें स्वागत करप ही चड गरजेचें आसा. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार फाटले फावट जेन्ना हो मसुदो जारी केल्लो तेन्ना गोंयच्या कांय लोकांनी ताका विरोध केल्लो. लोकांचो विरोध लक्षात घेवन हातूंतल्यान सुमार 40 गांव भायर काडपाची तयारी गोंय सरकारान दाखयल्ली. तशेंच हे 40 गांव भायर काडून दुसऱ्या 10 गांवांचो आस्पाव भितर करपाचो गोंय सरकाराचो विचार आशिल्लो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आजगांव पंचायती मुखार खासगी बसवाल्यांनी रस्त्यार पडिल्ल्या फोंडकुलांनी बसून आगळे वेगळे आंदोलन केले. फाटले कांय म्हयने रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान वाठारांतल्यान बसी चलोवप कुस्तार जाता अशें बसकारांचें म्हणणें. ह्या प्रकाराक लागून ते बेजारल्यात. ही पळयात आसगांव रस्त्याची जाल्ली दुर्दशा. रस्त्याचेर फोंडकुलां पडून रस्त्याची चाळण जाल्या. रस्तो आसा की ना हें कळपाकूच मार्ग ना. रस्त्याच्या हे जाल्ले अवतिकायेक लागून तिडकिल्ल्या आसगांवच्या बस धनियांनी फोंडकुलांनी बसोन एक आगळे वेगळे आंदोलन केले. सरपंचाक हांकां कितें सांगलें पंचायतीन वचून, तुमी म्हाजे कडेन वांगडा म्हाजे बसीन एक दीस 4 रस्त्यार बसा, म्हापशा हांव तुमकां च्या पार्टीक व्हरता. हांव तुमकां च्या पार्टीक व्हरता म्हाज्या पयशांनी आनी हाडून सोडटा. पूण कितें प्रोवायडेड यू मस्ट कम विथ माय बस, म्हाजे बसीन या आनी यू फेअर दिस थिंग. कितें तुमी कितें एक्सपिरियन्स ते करा म्हणून सांगले. पंचायतीच्या अधिकारा खाला रोड येना न्ही. पंचायतीच्या अधिकार म्हाजो लोकल कोण पडटा? म्हाजो लोकल पंचायत. आनी सरपंच इज नथींग बट अ गांवचो मेयर म्हणटा आमी ताका. मेयर तेणी करूंक जाय न्ही. हांव कितें करतलो? आतां तांकां विचारल्यार ते सांगता कितें जाणाय, आमी आतां कोर्टाक घालपाच्यो आहा. अरे शाण्या मनशांनी, अरे बुद्धिवान मनशांनी खंयची केस 8 दिसांनी सुटल्या रे? खंयचे कितके हजारांनी पेंडींग आसा मरे केसी 8 दिसांनी जातले? केस सोंपासर कोणी सर्वायव हे जावचे, सफर जावचे. दुसरी गोष्ट सदांच पेपरार वाचता माननीय वाहतूक रस्ते आनी वाहतूक मंत्री 50,000 कोटी रुपया गोंयांक दिल्या रस्त्याक. खंय आहात ते बाबा? हे कितें चल्लां रे बाबा? हांव ह्या तुमच्या
माध्यमांसाठी प्रेस कॉन्फरन्ससाठी विचारूंक शकता की आंधळा दळटा आनी कुत्रे खाता रे अशी परिस्थिती रे गोंयच्या लोकांची. हे कितें बरें 2 लिटर डिझल जाय मिनिमम, केन्ना केन्ना तें येना बाबा. दुसरी गोष्ट तेंच्यांनी कितें केलां जाल्यार म्हाजें तुका पर्सनल सांगता, म्हाजी 8:15 बस आसली पयली, म्हाजी पयल्या रेशमा नंतर म्हाजी पयली बस 6:15 घातली, तेंच्यांनी कदंबा 7 घातली. ओके, लोकांक जाय जाल्यार ओके. मागीर मरे 8:15 घातली, तेंच्यांनी 8:05 घातली. लोक डिमांड म्हणटा. आतां लोकांनी तर डिमांड केलो आमकां हेलिकॉप्टर दिया म्हणून. सरकार दितलो तांकां, प्रोवायड करतलो. हांव वाटता फाल्यां 500 जाय न्ही आमकां हेलिकॉप्टरान तेच रेटीन म्हापशा पावोवचें म्हणून. डू यू थिंक सरकार दितलो हेलिकॉप्टर? काय स्वाप अन्नुना वागातर बशी भरता आनी आमकां एक 2 कॉलेज केन्ना सुटतली काय म्हणून पळोवचें पडटा. आय डोंट नो हाव टू सर्वायव. नाल्यार सरकारान घेवच्यो बशी आमच्यो केन्नाय आमकां रिजनेबल रेटीच्यानी घेवच्यो. आमचें कांय ना. एकट्याक तरी एक बशी पडल्या, एकट्याक तरी गव्हर्मेंट जॉब दिवच्यो बाबा. आतां आमी कडल्यान वयता मरे, केन्ना सकाळी मरे बस मरे सारकी हे आसता, भुरगे कॉलेजीची न्हू बसलेली आसता आनी कातरी कडेन देंवयता आसतना कातर म्हणून आफ्टर सेंट्रल बँक थंय आतां हांगर वचोंक जाय, खंय वचोंक इस्कॉला कडेन रायट. बस मरे अशी जाता, कचकरू घालता आनी देवा थंय जावं नाका रे बाबा. आनी बस तर ते उज्जे सायडीक वयता आसतना उज्जे सायडीक येता आसतना दाये सायड जाता. कलांडली जाल्या जिते मारतले लोक ड्रायव्हराक आनी कंडक्टराक आनी बसकाराक. रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान बसीचे पार्ट्स मोडून लुकसाण जाता. जोडून जर बशी सारक्यो करपाक मोडले जाल्यार भुरग्यांचे पोट कशें भरपाचें म्हूण बस धन्यांनी प्रश्न केला. फुडल्या 8 दिसां भितर आसगांवच्या रस्त्याची दुरुस्ती केली ना जाल्यार पंचायत कार्यालया मुखार आमरण उपोशणाक बसतले म्हूण तांच्यांनी शिटकावणी दिल्या. कितपर्यंत टायम दितात? कितें सरकाराक कितपर्यंत टायम दितात? ह्या उपरांत मी 8 दिसांनी. आनी दुसरी गोष्ट आमी रोड टॅक्स पळय फारीक करता न्हू सरकाराचे, ते आमचे मायनस करतलो ना. एक दीस कितके अमके दीस तर रोड टॅक्स ना ते आमकां फायन भरून भरचें पडटा. फायन भरची पडटा आमकां रोड टॅक्स आमी ते टायमार भरिना जाल्यार. ताका जबाबदार कोण? तूं कितेंय विचार उत्तरां हांव तुका सांगता. कितेंय विचार म्हाका. कित्याक फटिंगपणा तर उलयतलो, प्रिटेंड करतलो जाल्यार चिंतचें पडटा. विचार म्हाका. 70-72 माझी गाडी. मी म्हणजे आमच्यो गाडयो न्हू ऑल हे 4 गाडयो आमच्यो. वायट बरें प्रायवेट आमीच. आतां हांगा कदंबा रावना एकूय स्ट्रायका. कदंबा एक गेली जाल्यार दुसरी येता. कदंबाक परमीट ना. कायद्यान पळोवची कदंबा ही मोडली जाल्यार दुसरी धाडून दितात. अहो खंयचो कायदो? आमची मोडली आनी आमीच चलोवंक शकना. दुसरी गाडी बाबा म्हाका भाड्याक दी, हांव ती चलयता. ती चलोवंक शकना कित्याक त्याच नंबराची गाडी जाय रुटाक. मागीर कदंबाक कित्याक? त्याच गाडीचो नंबराची रुटाची गाडी तीच कित्याक चलना? ते हे जाला जाल्यार गाडी डेपोनूच कित्याक उरना? एक नाल दुसरी मेळटा प्रोविजन, कशें तरी तेंचें पोट चलता. कितें दॅट इज गव्हर्मेंट. ती गव्हर्मेंट आनी आमी प्रायवेटाक व्हॅल्यू ना. अजून मेरेन हांव सांगता प्रायवेटाक केन्नाच व्हॅल्यू ना. हे सगळें काम आमी करता प्रायवेटाक, आमकां व्हॅल्यू ना. वी डोंट हॅव एनी व्हॅल्यू. इम्तियाज मकानदार. हांव रुटाक कमीत कमी ना म्हटल्यार ते 6 म्हयने जाले बस चलयता. रुटाक पडलें की कितें सगळें वणक्या. कितें जर जालें जाल्यार कोण रिक्स कोण घेना. एटले कोण घेतलो? ड्रायव्हर जाल्यार हांगाच्यान वचप म्हणलें तर हांगा टाचून हा ते वलता. तो एक आसतलो फुला गाडी आख्खी बॅलन्स जाता. परती बिरती जाल्यार मारतले कोणाक? ड्रायव्हर और कंडक्टराक आनी ओनर. म्हाका इतलोच बरो रोड करून दे इतकोच. गोमंतक टीव्ही खातीर आसगांवच्यान स्नेहा असोटीकार. आतां मेरेन आपणे चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लबाचेर 500 कोटी रुपया मोडल्यात. आतां हो क्लब चलोवप कठीण जाला. सरकारान आर्थीक अनुदानाची रक्कम 3 कोटी वेल्यान वाडोवन 5 कोटी करची. अनुदान वाडयलें ना जाल्यार चर्चिल ब्रदर्स क्लब बंद करपाची पाळी येतली अशें चर्चिलाचें म्हणणें. आज म्हाका सुद्दां हांवें फुटबॉल चलोवन म्हाका सुद्दां 500 वयर हांवें काबार गेले कितल्यान सांगपा लागला मायज. पूण प्रॉब्लेम कितें जाला आज पळय हांवें आख्खे इंडिये कितू फॅमिली पोसल्याचें म्हाका खबर आहा. इंडिये फॅमिली पळय हांवें कितू पोसल्या, कितू जाण प्लेयर केले, कितू जाण प्लेयरान आपल्या घरा वयर काडला. एक तुका एक सिंपल एग्जाम्पल जाता. लँड इनपूट म्हणटा तो भुरग्याक 9,000 येवाय 9,000 रुपया. लँड निमा कडेन हांवें 40 लाख दिले. 2009 वर्स खेळटा म्हाका
नवो वार्ड उसळ्ळा आनी मागीर इल्ल्यांनी दुसरे कडेन वचोन ताणें 40 lakhs ते भाशेन आनी भितर मागीर ताणें 1.5 crore तें सुद्दां घेवन आयिल्ल्यांनी म्हणटा ताणें आपल्याक सांग व्हडली बिल्डींग उबारून सांग ते भाशेन जालें जायत केलें प्लेयर जायत रावतलें जायत ना ब्रँडन सगळे ब्रँडन एक हेड सोडपाक गेल्लो हांवें बरें गेलो बाबा ब्रँडन तूं सोणाका तूं भायरच नाका तुगे हेड बरो आनी हांवें हाडो म्हाका खेळटो म्हाका खेळटा मागीर दुसरे कडेन गेलो सो आज कितें आसता हांवें खूब म्हज्या लायफान प्लेयर केले आज कितें जाता आज हांव म्हाका न्यूज आसता म्हणटे भाशेन जायन आसता म्हणटे भाशेन हांव ती घेवन आहा आयली आनी फ्युचराक जनरेशनाक तरी हे तरी आतां ही तरी ही स्कीम तरी वाडयली जाल्यार चीफ मिनिस्टरान जाल्यार म्हाका कडेन आमी गेम दवरीत आतां आमी गेम कडेन सोडीत कित्याक गेमांनी चलोवपाक फकाडना ती खणी कसिनो आणि कोळशाच्या येरादारीचेर 10,187.62 कोटी थकबाकी उरल्यात ते वसूल करचे म्हण आमी मुख्य सचिवांक निवेदन दिलां अशी माहिती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान दिली मात जर हे पयशे वसूल करूंक ना जाल्यार राज्यभर आंदोलन करतले अशी शिटकावणी पाटकारान दिल्या म्हटल्यार फेब्रुवारी 2014 स्वर्गेस्त मनोहर पर्रीकर एक कायदो हाडटा जातून कोलाक तो सांगता की कोला लागून गोंयांत पोल्युशन जाता आणि 2% रुपये तो चार्ज करपाचे हे नोटिफिकेशन हाडटा सो 11 सप्टेंबर 2014 मनोहर पर्रीकर आणि एक अमेंडमेंट हाडटा आणि कितें करता कोल आणि कोकाक पळय 2% जे लायिल्ले सेस ते 2% वयल्यान तो 0.5% ऑफ द सेल व्हॅल्यू ऑफ द प्रोडक्ट करता ह्या मुख्यमंत्र्यान आणि ह्या भारतीय जनता पार्टीन ह्या गोंयच्या लोकांक सांगचे पडटले की तुम्ही 2% वयल्यान 0.5% कित्याक केले हे जे पळय आमी चीफ सेक्रेटरीक जे मेमोरंडम बरयला हाजेर कसल्याच प्रकारची स्टे ना आणि हे सगळे जर आमी टोटल करत जाल्यार हाजी टोटल जाता 10,187.62 करोड रुपया कितले 10,187.62 crores परत एकदा सांगता गोंयकारांनो 10,187.62 करोड रुपया या सरकारान क्रोनी मित्रा कडल्यान रिकवर केले आणि कोण हे क्रोनी मित्र कोण या सरकाराचे अडानी जिंदाल वेदांता दीज आर द मेजर प्लेयर्स इन दिस 10,000 crores या 10,000 कोटीतले जवळपास 8 ते 8,500 करोड रुपया या 3 क्रोनी मित्राचे आसात सो म्हाका दिसता प्रमोद सावंतान आणि या सरकारान या गोंयच्या जनतेक उत्तर दिवचे पडटले की तुम्ही सामान्य गोंयकारांक आज काबार करपाक उठल्या कोण बाबडो इलेक्ट्रिसिटी बिल भरना ताजे तुम्ही कापपाक वतात आणि आमी 10,000 कोटी रुपया पैसे जे आमी सांगना बाबा ही तुमचीच उत्तरां आयली घेवन तुम्ही दिल्या की इतले पैसे बाकी आहा कित्याक तुम्ही हे रिकवर करना मिरामार शारदा मंदिरा लागसार फुटब्रिज मोडपाक सुरवात केल्या हो फुटब्रिज धोकादायक स्थितींत आशिल्लो ताका लागून जिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशा प्रमाण मोडपाक घेतला कांय वर्सां पयलीं शारदा मंदिराच्या विद्यार्थ्यांक रस्तो हुंपपा खातीर हो फुटब्रिज बांदिल्लो पूण हालीं तेंपार ताचो वापरूच जायनाशिल्लो ताका लागून ताची सामकीच अवतिकाय जाल्ली ताका लागून हो फुटब्रिज आतां मोडपाक घेतला आमी आसात मिरामारचो हो जो फुटब्रिज आसा तो ह्या दिसांनी खूब असो हेडलायनीन असो गाजलेलो आसा आनी आयज तुमी पळोवंक शकतात काल शुक्रवार पासून हो जो ब्रिज आसा तो डिसमेंटल करपाचें काम CCPन सुरू केल्लें आसा आनी तशेंच हेजे वांगडा हांगा जे स्कूल आसा शारदा मंदिर स्कूल आसा जेंका लागून एक्चुअली हो फुटब्रिज केल्लो पूण मागीर पेरंट्साची कंप्लेन येयली की फुटब्रिजाची हायट चड उंच आसा म्हणून थंयच्यान रोड क्रॉस करपाक भुरग्यांक त्रास जावपाक शकता म्हणून मागीर हो फुटब्रिज भुरग्यांनी सुद्दां बंद केलो मागीर ह्या फुटब्रिजाची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्ली तो केन्नाय मोडोन पडोंक शकतालो म्हणून लास्टाक CCPन डिसिजन घेतलें की हो फुटब्रिज जो आसा तो डिसमेंटल करपाचो जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात की हांगा शुक्रवारच्यान हांगा काम चालू आसा
फूट ब्रिज डिसमेंटल करपाचें, तशेंच हें काम म्हणटात सोमार पर्यंत चलतलें. म्हटल्यार सोमार पर्यंत हांगा शारदा मंदिराचें जें स्कूल आसा त्या स्कुलाक सोमार पर्यंत सुटी दिल्ली आसा. कित्याक आनी हांगाचो ट्राफीक जो आसा, जो मिरामारच्यान दोनापावल वचपाचो जो ट्राफीक आसा, तो मिरामार सर्कला कडल्यान वयर गोवा युनिवर्सिटीच्या रोडान दोनापावल वचपाचो रूट घेवपाचो अशें ट्राफिकान मेसेज दिल्ली आसा. आनीक हो जो फुटब्रिज आसा तेजें काम सोमार पर्यंत सोंपतलें अशी आशा आसा. गोमंतका खातीर गौरेश गांवकर. केप्यां भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्यो सर्ती विकत घेवपाक लोकांनी फांतोड सावन गर्दी केल्ली. दर वर्सा प्रमाण अंदूय वर्सा लोकांच्यो रांगो दिश्टी पडल्यो. हांगा सर्तीक लाखांनी रुपयांच्यो गाडयो इनामां म्हूण दवरल्यात. सेगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून पाजीफोंड मडगांवां दोंगराचें पालसण कोसळ्ळें. ताका लागून ह्या वाठारा भोंवतणी आशिल्ल्या इमारतींक आनी बांदकामांक धोको निर्माण जाला. सुरक्षे खातीर थंयच्या लोकांक दुसरे कडेन सुरक्षीत जाग्यार हालयल्यात. 54 कॉल आयिल्ले. कितल्यांक? 1654 पुलिसान दिल्ले आमकां कॉल. सो पुलिसान आमकां कॉल दिवन लँडस्लायड जाला म्हणून. सो लँडस्लायड जावन आमी इमिजिएटली जाला म्हणून आमची टर्नआउट केलो. सो तेणी हिंगा येवन पयले 2 बिल्डींग आहा थंय, सपना व्हॅली आणि बिल्डिंग. सो 2 बिल्डींग आहा नियर हॉरायझन हॉस्पिटल, बिहायंड हॉरायझन हॉस्पिटल. सो त्यांचो वयर सारको रोड गेला, एक्सेस रोड दोन्ही बिल्डिंगेचो. ही 5 फ्लोर हा बिल्डिंग आणि एक ग्राउंड प्लस 3 स्टोरी बिल्डिंग आहा. सो तेंचे एंड इश म्हणटा ते भाशेन थिंगा रस्तो एंड जाता आणि थिंगाच ते सगळें कॉलेज जाल्लें आहा. आणि दोन्ही बिल्डिंगेचे दोन्ही सायडीन बिल्डिंगेचे ते वॉल मेन डेड वॉल आहाय ते एक्सपोज जाल्ले आहा. हे सायडीन थोडे एक्सपोज जाला, ते सायडीन तेणी तांकां एवोकेट करून सांगला. आमगे ऑलरेडी स्टाफ येयलो पळय तो हॉलदार आहा, तेणी इंस्ट्रक्शन दिल्लें पयलें ऑलरेडी एवोकेट करून. हिंगा दोग जाणां हिंगा सबीर साहेब सपना व्हॅली 37 हितूलो एवोकेट केल्ले आहा. ओके, सो सांगूंक जायना कित्याक ताका डीप आहा आनी सकयल हें आहा, लँडस्लायड जावपाक शकता आनीकूय देवपाक शकता. सो बिल्डींग सारकी एक्सपोज जातली. सो तेचे कितलें फावंडेशन त्या वदान भितर आहा तें आमकां खबर ना. सो त्या वदान फावंडेशन तितलें डीप ना, ते लेवलाचें डीप ना जाल्यार तें कोसळोंक शकता. सो ताका आमी इंस्ट्रक्शन दिल्लें आमच्या स्टाफांक. टर्नआउट हें आमचे क्रू येयले तेणी सगळें इंस्ट्रक्शन दिल्लें. बिल्डिंगी कितें डेंजरस बी आहा अशें दिसता तुमकां? डेंजरस सांगूंक शकना आमी. असो गजाल्यो आमकां डेंजर आहा. सद्या ऑलरेडी कॉलेप्स जाल्लें आहा सायड. सो हेंय आख्खें देंवोंक शकता. उदक तितलें मेळना तरी आसता कॉलेप्स जालें कित्याक त्या वदान ते सॉफ्ट बांद. त्या वदान ते हें ना सारकें म्हळ्यार तो रिटेनिंग वॉल ना, तो बेस्ट वॉल केल्लो, सो तो मॉडर्न केल्लो. गोंय गुन्यांव फाट्यान 1930 ह्या हेल्पलायन नंबरा वेल्यान जुलय 2022 ते आतां मेरेन ऑनलायन फटवणूक केल्ल्याचे 6.73 कोटी रुपया जप्त केल्यात, अशी माहिती गोंय गुन्यांव फाट्याचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी दिली. गोंयांत सध्या गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्या. गुन्यांव फाट्याचो 1930 हो हेल्पलायन नंबर आसा. थंय लोकांनी आपल्यो कागाळी नोंद करच्यो अशें आवाहन SP गुप्ता हांणी केलें. अभी तक 3.73 करोड़ हमने पैसा फ्रीज किया 1930 पोर्टल से. टोटल 3.73 करोड़. ये जुलाई 2022 से फंक्शनल है. 3.73 करोड़ हमने उसमें फ्रीज किया है. उसमें से 2.71 करोड़ इसी साल फ्रीज किया है. 2.71 करोड़, ठीक है. और उसके बाद जो पोर्टल पे कंप्लेन आई है, पोर्टल पे जो कंप्लेन मैंने बताया 2 तरीके हैं, 1930 और दूसरा पोर्टल पे डायरेक्टली अगर कंप्लेन किया तो उसमें हमने 3 करोड़ रुपीज फ्रीज किया है. तो टोटल मिला के 6.73 करोड़ हम अभी तक फ्रीज कर चुके हैं. More than 3.5 crores from 1930 portal, which also was emphasized by our honorable CM also. 2.73 crores इसका एग्जैक्ट अमाउंट है और टोटल अमाउंट जितना फ्रीज हुआ है वो 6.73 करोड़ है. तो ये हमारा जो सिस्टम है काफ़ी रोबस्ट तरीके से काम कर रहा है एंड वी रिक्वेस्ट एवरीवन टू यूटिलाइज इट. और अगर कोई भी इशू हो तो आप
अपने नियरेस्ट पुलिस स्टेशन तो जा ही सकते हैं, बट ये जो 1930 हेल्पलाइन है और cybercrime.gov.in पोर्टल है, इसका आप यूज। पावसाळो म्हटलो काय रानभाज्यो आयल्यो. पावसाळ्यांतूय मेळपी ह्यो रानभाज्यो भलायकी खातीर खूब फायदेशीर. ह्या रानभाज्यांचेर गोमंतकाच्या तनिष्का व्यासपीठान मास्टर क्लास घडोवन हाडलो. सरस्वती मंदिरेच्या फोमेंतो सभाघरान हो मास्टर क्लास जालो. पावसाळ्यांत मेळपी रानभाज्यो करप कशो हें सगळ्यांकूच खबर नासता. तनिष्काच्या ह्या मास्टर क्लासात काणकोणच्या खोती गांवांतल्या तनिष्का गटांतल्या बायलांनी रानभाज्यो हाडिल्ल्यो. तशेंच तांणी ह्यो रानभाज्यो करूनय दाखयल्यो. ह्या वेळार रानभाज्यांचें प्रदर्शनूय मांडिल्लें. महाराष्ट्रान खूब पॉप्युलर आसा. महाराष्ट्र व्हडलें इकोसिस्टम, पूण महाराष्ट्रान भितर कांय लाख 25 लाखा परस चड दिसता म्हाका आमच्यो सरेश्वरी मेंबर आसात. सकाळ एक वर्तमानपत्र चलता ताजे मेंबर. अशे तरेचे एक मुवमेंट गोंयांत जावचो अशे तरेची आमची अपेक्षा आसा आनी तुमचे सहकार्यान तो मुवमेंट आनीक बरो मुखार वचचो. आमी जेन्ना रानभाज्यांचो महोत्सव करपाक थारायलो तेन्ना हांवें कांय म्हज्या मित्रांक म्हणलें, अरे अशें महोत्सव आसा, लोकांक सांगात. ताबडतोब म्हाका पयलो मॅसेज आयलो फक्त नंदकुमार कामत, अरे तो बायलांक त्या रानांत धाडून रानां बुड्डिनाका जावन ना. हो एक प्रश्न जालो. अळमी ज्या पद्दतीन काडटा त्या अळमी काडची न्हय, अळमी विकती घेवची न्हय, अळमी खावची न्हय, असो एक मुवमेंट नंदकुमार कामत सुरू करता. तो खरो अळमी कशी काडप म्हाका एक कला आसा. आतां लोक ती बुड्डून काडटात, बुड्डून काडिल्ल्यान फुडल्या वर्सा त्या जाग्यार परती अळमी येना. रानभाज्यांचें तशें, हे रानभाज्यो इतल्यो थोड्यो सामक्यो कमी येतात, बाजारांत मेळनात किंवा दोंगरार जायना, ताका लागून लोक बुड्डून काडटात. सो अशे तरेचे महोत्सव करता आसतना थोडे सादरताय दवरपाक जाय. फाल्यांच्यान आमकां श्रावण सुरू जाता. श्रावणान गोंयांत खूब लोकांक सामको कंपल्सरी भाजी खावची पडटा. तेन्ना एक नवी मेजवानी, नवी रेसिपी खुबश्या लोकांक मेळून सगळ्यांच्या त्यो बऱ्यो पचनी पडटल्यो अशें दिसता. सरस्वती मंदिराचो हो गोमंत हॉल अशा बऱ्या कार्यावळी गोमंतका, तुमकां आनी बाकीच्यो कोण संस्था आसा तांकां सदैव मुक्त उपलब्ध आसतलो. कित्याक हो कॉमर्शियल कार्यक्रम न्हय. सो अशी जर तुमी लोकांनी जाणीव करून दितले आमच्या लोकभाज्यांची किंवा आनी कांय प्रकाराच्यो, जाल्यार हो हॉल तुमकां सदांच उपलब्ध आसतलो. तुमी येत रावा, कार्यक्रम करीत रावा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. फाटल्या कांय दिसा सावन पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून सांगोळड्याची शेतां उदका पोंदा गेल्यात. ताका लागून शेतकारांच्या शेतांची नासाडी जाल्या. पावसाचें उदक शेतांनी भरिल्ल्यान शेतां कुसल्यात. हाका लागून शेतकारांचेर संकश्ट आयला. आमदार, सरपंच तशेंच पंच वांगड्यांनी हातूंत लक्ष घालून लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी शेतकाऱ्यांनी केल्या. पावस पडून उदीक भरून शेतां सगळीं पिड्ड्यार जाली. खंय पडटा हें? सांगोळडा. हय. मागीर फुडें सांगा. पावसाक लागून शेतां पिड्ड्यार जाल्या. पावस पडून उदक भरून ते शेतां कुसल्या. तेन्ना ते आमकां सरकारान कितें तरी भरपाय दिवपाक जाय न्हू, नुकसान भरपाई. जेवण चड पावस पडलो ताका लागून. खूब पावस पडलो. अंदाजे कितली शेतां हांगासर हे जाल्या पिड्ड्यार जाल्ल्या पावसा खातीर? आतां कमीत कमी 50% पिड्ड्यार जाल्ल्या. लोकांनी थारावीक परत लायलेली.
लायलेली भातापासून पुसल्या खोपलेली पिड्डार झाली, लायली पिड्डार आणि परत लोकांनी परत आणि एक फावट लायली. सदां एवरी इयर अशेंच जाता. ना अंदू चड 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 जाला, अंदू चड पावस पडलो, चड पावस पडलो. सरकारा कडेन मागणी तुमची आतां. सरकारान आमकां नुकसान भरपाय दिवपाक जाय. दिसान दीस सगळो प्रेस वाडटा, भाताची किंमत कित्याक वाडयना? आमकां वचपाचें साडी वाडटा, बी वाडटा, कामेरे मानाय वाडटात. आमी पयल्या वर्स आमी 8,000 लायले, 8,500 हांव न्हू 10,000 लायले. आनी सारें वाडोवन सगळें वाडोवन आनी आमकां सबसिडी दिताली गव्हर्मेंट आदी. आमी बाद दिल्या उपरांत आमकां सबसिडी दिताली. आतां हांव न्हू ह्या वर्साच्यान सबसिडी बंद केल्या, तर आमकां ते 22 रुपया मेळटा आनी कितें 2 रुपया मेळटा ते आमकां दिवंक ना हे वावता सरकार गव्हर्मेंटान. ताका लागून आमकां कितें करून आमकां आमचो कितें गरिबांचें आमच्या शेतकाऱ्यांचें तें पळोवचें. आनी आमकां हांव न्हू कुसलां, सगळें पिड्यार जालां, हांव न्हू पत्ते लांग पडलां, आमकां देश चड जाला. आतां आमकां गव्हर्मेंटान कितें कशें कितें तें पळोवचें. आमी सांग सुद्दां कितें म्हाजें 3.5 खाणी शेत आहा, तें एक शेत हांवें 2 ना ओपलां आनी एका शेताक पळय ओपलें न्हू बरें येयल्लें, तें पावसान सगळें कुसलें नंडे येयले. आतां भात कांयच ना पयस. म्हणजे तुमी तेजें एक्शन घेवपाचें आनी आमकां कितें भरपाई दिवची. आतां लुवताना सुद्दां कितें हांगासर मिशिनां आमकां पयशे भरून आमी करता आनी कलांगूट सगळें फ्री. आमकां सांगोडल्यान कोणूच फ्री दिना, आमदार फकत मागता येता आमचे कडेन. तें तुमी एक्शन पळोवपाचें आनी आमकां कितें तें दिवपाचें तुमी. गोमंतक टुडे हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. ये जो टेक्निकल इंटरव्यूज होते हैं नॉर्मली स्टूडेंट्स के पसीने छुड़ा देते हैं, लेकिन पारुल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए ये बाएं हाथ का खेल, क्योंकि इन्हें टेक्निकली काबिल बनाते हैं NIT एंड IIT के प्रोफेसर्स. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. मिरामार शारदा मंदिरा लागसार आशिल्लो फुटब्रीज धोकादायक स्थितींत आशिल्ल्यान मोडपाक सुरवात केला. मिरामारचो जॅक सिक्वेरा रस्तो मिरामार सर्कल ते गोंय विज्ञान केंद्रा मेरेनचो रस्तो सध्या बंद दवरपाक सांगला. तशेंच विद्यार्थ्यांक स्कुलांत हाडपा व्हरपा खातीर दुसरी वेवस्था करची अशें शारदा मंदिराक कळीत केला. हो रस्तो सध्या बंद आशिल्ल्या कारणान मिरामार सावन दोनापावला वचपी येरादारी मिरामार सर्कला कडल्यान हॉटेल गोवा इंटरनॅशनला वटेन गुणायल्या आनी हो फुटब्रीज 8 दिसां भितर पुराय काडून उडोवचो असो आदेश जिल्लोधिकाऱ्यांनी दिल्या.
सत्तरी वाळपय बालभवनाची अवतिकाय जाल्ली आसा. ह्या भवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान भुरग्यांच्या जिवाक धोको निर्माण जाता. देखून खंयचीय वायट घडणूक घडच्या पयलीं सरकारान ह्या बालभवनाच्या इमारतीचेर लक्ष दिवन बेगोबेग हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. वाळपय बालभवनाची इमारत बिकट स्थितींत आसा आनी ह्या इमारतीक खूब वर्सां जाल्ल्यान सध्या फकत 3 वर्गांची वेवस्था आसा. सुमार 90 भुरगीं ह्या बालभवनांत शिक्षण घेतात. मात बालभवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान भुरग्यांक शिक्षण घेवपाक खूब त्रास सोंसचे पडटात. तशेंच तांच्या जिवाक धोको निर्माण जाला. बालभवनाच्या छप्पराचेर माडाचेर नाल्ल पडून छप्परांतल्यान पावसाचें उदक भितर येता. जर अशीच परिस्थिती उरली जाल्यार पुराय इमारत केन्नाय कोसळूंक शकता. देखून सरकारान ह्या बालभवनाची बेगोबेग दुरुस्ती करची, नाजाल्यार दुसऱ्या सुवातेर हें बालभवन व्हरचें म्हूण लोकांची मागणी. बोग्यांनी पडपी पावसाक लागून राज्यांतल्या विंगड वाठारांनी लोकांची घरां तशेंच पिकावळीचेंय बरेंच लुकसाण जालां. पंचमे, प्रियोळ आनी केरी वाठारांतल्या मळेकारांचें तर हिसपा भायर लुकसाण जालां. पावसान मळ्यांतल्यान सगळ्या पिकाची नाशाडी केल्ल्यान मळेकारांच्या पदरान निराशा पडल्या. तवशे, घोसाळी तशेंच कारात्याचे मळे पावसान व्हांवून गेला. दीस रात एक करून आमी भाजीपालो पिकयतात. ह्या पावसाक लागून खूबच लुकसाण जाल्लें आसा. ते आतां सरकारान भरपाय दिवची अशी मागणी ह्या मळेकारांनी केल्या. लुकसाण भरपाय मेळचे खातीर सरकाराच्या फॉर्मांत आशिल्लो एक 14चो उतार्याचो क्लॉज काडचो अशें ह्या शेतकारांचें म्हणणें. कारण वर्सांतल्यान फकत 2 फावट भाटकारांच्या मळ्यान ते रोयतात. देखून हाचेर सरकारान विचार करचो अशें उपसरपंच रुपेश नायकाचें म्हणणें. निरंगाच्या वानरमारे समाजाक एक वळख दिवपा खातीर फोंडेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्या वतीन एक उपक्रम राबयलो. उपजिल्लोधिकारी शुभम नायक हांणी निरंकाल गांवांत भेट दिवन सुमार 100 वयर वानरमाऱ्यांची जन्म प्रमाणपत्रांची नोंदणी केली. गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवचे अशी मागणी दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन बिर्यादो फर्नांडिसान संसदेत केली. तेन्ना गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक तांची सुवात मेळोवन दिवपा खातीर सरकारान हें विधेयक बेगोबेग हाडचें अशें बिर्यादोचें म्हणणें. आतां मेरेन आपणे चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लबाचेर 500 कोटी रुपया मोडल्यात. आतां हो क्लब चलोवप कठीण जाला. सरकारान आर्थीक अनुदानाची रक्कम 3 कोटी वेल्यान वाडोवन 5 कोटी करची. अनुदान वाडयलें नाजाल्यार चर्चिल ब्रदर्स क्लब बंद करपाची पाळी येतली अशें चर्चिलाचें म्हणणें.
आजगाव पंचायती मुखार खासगी बसवाल्यांनी रस्त्यार पडिल्ल्या फोंडकुलांनी बसून आगळेवेगळे आंदोलन केले. फाटले कांय म्हयने रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान वाठारांतल्यान बसी चलोवप कुस्तार जाता अशें बसकारांचें म्हणणें. ह्या प्रकाराक लागून ते बेजारल्यात. ही पळयात आजगाव रस्त्याची जाल्ली दुर्दशा. रस्त्याचेर फोंडकुलां पडून रस्त्याची चाळण जाल्या. रस्तो आसा की ना हें कळपाकूच मार्ग ना. रस्त्याचे हे जाल्ले अवतिकायेक लागून तिडकिल्ल्या आजगावच्या बस धन्यांनी फोंडकुलांनी बसोन आगळेवेगळे आंदोलन केले. रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान बसीचे पार्ट्स मोडून लुकसाण जाता. जोडून जर बसी सारक्यो करपाक मोडले जाल्यार भुरग्यांचे पोट कशें भरपाचें म्हूण बस धन्यांनी प्रश्न केला. फुडल्या 8 दिसां भितर आजगावच्या रस्त्यांची दुरुस्ती केली ना जाल्यार पंचायत कार्यालया मुखार आमरण उपोशणाक बसतले म्हूण तांच्यांनी शिटकावणी दिल्या. दिवचलच्या मुस्लिम वाडो वाठारांत एक बंगलो फोडून भांगरा सयत रोख रक्कम मेळून जवळपास 1 कोटी रुपयांचो मालवज फारोवपाची घडणूक घडल्या. एके वटेन दिवचल शारांत देवळां फोडपाच्यो घडणुको वाडिल्ल्यो आसतनाच बंगलो फोडून धाडसी चोरी करपाच्या प्रकाराक लागून शारांत खवदळ पडला. मुस्लिम वाडो वाठारांत मोहम्मद मामलेकर हांचो बंगलो फोडपाची घडणूक घडली. बंगलो फोडलो ते राती बंगल्यान कोणूच नाशिल्लो. चोरांनी बंगल्याचे जनेलाचे ग्रिल्स तोडून भितर सरून ही चोरी केली. घरांतले रोख $9.5 लाख रुपया, $US तशेंच भांगराच्यो वस्तू फारायल्यो. चोरी केल्या उपरांत भितरल्यान मेन दार तोडून चोरांनी फुज्यो काडल्यो. हे चोरये प्रकरणी दिवचल पुलिशेन कागाळ करतकीच पुलिशेन पंचनामो केलो. डॉग स्क्वॉड तशेंच फॉरेन्सिक टिमी काडून चोरांचो सोद घेवपाचो यत्न केलो. चोर बंगल्यांत वतनाचे दृश्य शेजारच्या CCTV कॅमेरांत चित्रीत जाला, मात ते अस्पश्ट आसा. नागवे रेडेघाट रस्त्याक अशी कोयराच्यो राशी वाडत आसा. ग्रामसभेन थळाव्यांनी कितले फावट ह्या कोयराचो प्रश्न मांडिल्लो आनी ह्या सुवातेर CCTV कॅमेराज बसोवपाची मागणी लेगीत केल्ली. मात अजून मेरेन माऊस पंचायतीन ह्या वाठारांत CCTV लावंक ना. देखून पंचायतीन ह्या कोयराचेर पुराय दुर्लक्ष केला असो थळाव्यांचो आरोप आसा. ताका लागून बेगोबेग ह्या कोयराचो विलो लावपाची मागणी थळाव्यांनी पंचायती कडेन केल्या. लक्ष्य सेन हाणें बॅडमिंटन दादल्यांचे एकोडीन मेळिल्लें जैत. ऑलिंपिकच्या इतिहासान दादलो एकोडीचे उपांत्य फेरयेन पावपी लक्ष्य पयलो भारतीय थारलो. लक्ष्य सेन पदका पासून फक्त 1 जैत पयस आसा. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. केरळाच्या वायनाडान दोंगराचे पालसण कोसळून जाल्ले दुर्घटनेचे फाटभुंयेर केंद्र सरकारान पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो परतून जारी केलो. हातूंत गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव आसा. केंद्रान जारी केल्ल्या पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील मसुद्याक गोंयचो पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकारान येवकार दिला. हो मसुदो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर तशेंच वर्तमान आनी फुडारा खातीर खूब गरजेचो आशिल्ल्याचें राजेंद्र केरकाराचें म्हणणें. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार फाटले फावट जेन्ना हो मसुदो जारी केल्लो तेन्ना गोंयच्या कांय लोकांनी ताका विरोध केल्लो. लोकांचो विरोध लक्षांत घेवन हातूंतल्यान सुमार 40 गांव भायर काडपाची तयारी गोंय सरकारान दाखयल्ली. तशेंच हे 40 गांव भायर काडून दुसऱ्या 10 गांवांचो भितर आस्पाव करपाचो गोंय सरकाराचो विचार आशिल्लो. खणी कसिनो आनी कोळशाच्या येरादारीचे 10,187.62 कोटी थकबाकी उरल्यात. ते वसूल करचे म्हूण आमी मुख्य सचिवांक निवेदन दिलां अशी माहिती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान दिली. मात जर हे पयशे वसूल करूंक ना जाल्यार राज्यभर आंदोलन करतले अशी शिटकावणी पाटकारान दिली. आमी रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो दिवपा खातीर खूब यत्न केले, पूण उदय भेंब्रेन घाण राजकारण केलें. रोमी कोंकणीचे चळवळीक आपणे पुराय तेंको दिलो. आतां रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो मेळ्यार सगळ्यांत चड खोशी आपल्याक जातली अशें बाणावलीचो आदलो आमदार चर्चील आलेमांव सांगता. गोंय गुन्यांव फाट्यान 1930 ह्या हेल्पलायन नंबरा वेल्यान जुलय 2022 ते आतां मेरेन ऑनलायन फटवणूक केल्ल्याचे 6.73 कोटी रुपया जप्त केल्यात अशी माहिती गोंय गुन्यांव फाट्याचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी दिली. गोंयांत सध्या गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्या. गुन्यांव फाट्याचो 1930 हो हेल्पलायन नंबर आसा. थंय लोकांनी आपल्यो कागाळी नोंद करच्यो अशें आवाहन SP गुप्ता हांणी केलां.
नानोडा सत्तरी गावांतली उदकाची समस्या तात्पुरती सुटावी जाल्या. सिगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून वीज पुरवणीचेर तशेंच बायांचेर परिणाम जाल्लो. हाका लागून नानोडा सत्तरी गावांतले लोक उदका खातीर पादेशीर जाल्ले. गोंयभर उटंगराच्या पावसान धुमाकूळ घातला. नानोडा सत्तरी वाठारांत फाटले 25 दीस जाले लोक उदका खातीर वळवळे काडटात. सिगीत पडपी पावसाक लागून बांय कोसळिल्ल्यान बांयचें उदक दूशीत जाल्लें. हाका लागून थळाव्यांचेर व्हड संकट उप्राशिल्लो. कांय दीस तांकां टँकराच्या माध्यमांतल्यान उदकाची पुरवण केली. पूण तोखणायेची गजाल म्हळ्यार बांबर गांवचे ज्येश्ठ नागरीक विष्णू जोशी हाणें फुडाकार घेवन आपल्या बांयतलें उदक नानोडीच्या थळाव्यांक दिवन तांकां तात्पुरती उदकाची वेवस्था केली. हाका लागून नानोडीच्या थळाव्यांनी समाधान उक्तायलां. कोणाकूच उदकाक लागून तळमळोवचें न्ही, विष्णू जोशीचें म्हणणें. आपल्या कडेन जाता जाल्यार आपणें मजत करचीच. फाटले 25 दीस जावन नानोडीचे थळावे उदका खातीर वळवळे काडटात. हे विशीं उदका विभागाच्या कर्मचाऱ्यांनी जेन्ना विष्णू जोशी हांकां विचारले तेन्ना ते आपल्या बांयतलें उदक दिवपाक रोखडेच तयार जाले. फाटल्या कांय दिसां सावन पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून सांगोलडाची शेतां उदका पोंदा गेल्यात. ताका लागून शेतकारांच्या शेतांची नासाडी जाल्या. पावसाचें उदक शेतांनी भरिल्ल्यान शेतां कुसल्यात. हाका लागून शेतकारांचेर संकश्ट आयलां. आमदार, सरपंच तशेंच पंच वांगड्यांनी हातूंत लक्ष घालून लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी शेतकाऱ्यांनी केल्या. महाराष्ट्रांतल्या धरण प्रकल्पांतल्यान सध्या मोठ्या प्रमाणात जलविसर्ग सुरू आसा. 4 गेटी उक्त्यो करून धरणांतलें उदक भायर सोडलां. दुसरे वटेन पावसाचो जोर सध्या कमी जाला. देखून शापोरा न्हंयकुशीक आशिल्ल्या साळ गांवांत हुंवार येवपाचो सध्या तरी भंय ना. तिळारी धरणांतल्यान जलविसर्ग सुरू जालो काय शापोरा न्हंयकुशीक आशिल्ल्या गांवांतल्यान लोकां मदीं धडकी भरता. सध्या तिळारींतल्यान मोठ्या प्रमाणात जलविसर्ग सुरू आसा. धरणाच्यो 4 गेटी उक्त्यो केल्ल्यो आसात. शापोरा न्हंय कुशीकच्या लोकांनी अलर्ट रावचे अशी शिटकावणी धरण प्रकल्प अधिकाऱ्यांनी दिल्या. फाटलीं 3 वर्सां सोडली जाल्यार ताचे पयलीं सेगीत 4 वर्सां साळ आनी कुशीकच्या गांवांक हुंवाराचो तडाखो बशिल्लो. मात फाटल्या 3 वर्सांच्यान गोंयच्या प्रशासना कडल्यान तिळारीच्या जलविसर्गाचो वेळचे वेळार आढावो घेतात. पावसाळो म्हटलो काय रानभाज्यो आयल्यो. पावसाळ्यांतूय मेळपी ह्यो रानभाज्यो भलायकी खातीर खूब फायदेशीर. ह्या रानभाज्यांचेर गोमंतकाच्या तनिष्का व्यासपीठान मास्टर क्लास घडोवन हाडलो. सरस्वती मंदिराच्या फोमेंतो सभाघरांत हो मास्टर क्लास जालो. पावसाळ्यांत मेळपी रानभाज्यो करप कश्यो हें सगळ्यांकूच खबर नासता. तनिष्काच्या ह्या मास्टर क्लासान काणकोणच्या खोती गांवांतल्या तनिष्का गटांतल्या बायलांनी रानभाज्यो हाडिल्ल्यो. तशेंच तांणी ह्यो रानभाज्यो करूनय दाखयल्यो. ह्या वेळार रानभाज्यांचें प्रदर्शनूय मांडिल्लें. केप्यां भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्यो सर्ती विकत घेवपाक लोकांनी फांतोड सावन गर्दी केली. दर वर्सा प्रमाण अंदू वर्सा लोकांच्यो रांगो दिश्टी पडल्यो. हांगा सर्तीक लाखांनी रुपयांच्यो गाडयो इनामां म्हूण दवरल्या.
पॅरीस ऑलिम्पिकान मिश्र दुहेरी बॅडमिंटन सर्तीच्या निमणे फेरयेंत भांगरा पदक जिखिल्ल्या लियो युचॅनान आपली वांगडी हुआंग याकिओंग हिका सगळ्या सामका डायमंड रिंग दिवन लग्नाची मागणी घाली. व्हॉट्सॲप, फेसबुक, इंस्टाग्राम वापरपी संवसारांत अब्जांनी लोक आसात. तातूंतल्या चडशांक ताचें व्यसनूच लागलां. पूण भारताच्या शेजारच्या बांगलादेशान व्हॉट्सॲप आनी इंस्टाग्राम सारक्या ॲपांचेर बंदी घाल्या. देखून आतां ह्या देशांतल्या नागरिकांक हे सोशल मिडिया ॲप्स वापरूंक मेळचे नात. इंस्टाग्राम, यूट्यूब, व्हॉट्सॲप ह्या सारक्या हेर सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर शेख हसीना सरकारान कालच्यान बंदी घाल्या. प्रधानमंत्री शेख हसीना आनी ताच्या सरकारा आड खर आंदोलन सुरू आसा. नोकऱ्यांनी आरक्षणाची मागणी करपाक लोक रस्त्यार देंवल्यात. देशांत कायदो आनी सुवेवस्थेची समस्या निर्माण जाल्या आनी बांगलादेश सरकारान खर निर्णय घेतल्यात. ते प्रमाण शेख हसीनाच्या सरकारान इंस्टाग्राम, यूट्यूब, व्हॉट्सॲप ह्या सारक्या हेर सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म्साचेर आतां बंदी घाल्या. म्हापशेच्या काणका वाठारांत एकूच नोंदणी क्रमांक आशिल्ल्यो 2 स्कुटरी सांपडिल्ल्यान थळाव्या मदीं कोफुसांव निर्माण जाला. J11C0397 ह्या क्रमांकाच्यो 2 स्कुटरी सध्या काणका वाठारांत वापरांत आसा. थळाव्यांनी ह्या संबंदी म्हापशा पुलिशेन कागाळ दाखल केल्या. तशेंच पुलिशेन आनी आरटीओन ह्यो 2 स्कुटरी जप्त करच्यो आनी ह्या प्रकरणाची कसून चवकशी करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. सेगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून पाजीफोंड मडगांवां दोंगराचें पालसण कोसळ्ळें. ताका लागून ह्या वाठारा भोंवतणी आशिल्ल्या इमारतींक आनी बांदकामांक धोको निर्माण जाला. सुरक्षे खातीर थंयच्या लोकांक दुसरे कडेन सुरक्षीत जाग्यार हालयल्यात. फाटल्या कांय दिसां सावन देशभर व्हड प्रमाणात पावस पडटा. केरळांत पावसाचेर जाल्यार सांवार आयला. पावसाक लागून मंगळारा सकाळीं केरळांतल्या वायनाडांत पालसणां कोसळपाचे घडणुकेन मरप्यांचो आंकडो 350 पावला. पालसणां कोसळप आनी हुंवाराचो सगळ्यांत चड फटको केरळांतल्या मुंडकाई, चुरलमाला, अट्टमाला आनी नुलपुजा ह्या 4 गांवांक बसला. मजत कार्यांत लश्कर नौदळ, NDRF, राज्याच्या आपत्ती निवारण दळान वांटो घेतला. वायनाड पालसणां कुसळून मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो आनीकूय वाडपाक शकता. आतां मेरेन सुमार 350 जाणांक मरण आयला. 206 जाण बेपत्ता आसात. तशेंच शेकड्यांनी लोक जखमी जाल्यात. हांगा अजुनूय पावसाचो नेट कायम आसा.
उटंगराच्या पावसाक लागून साखळे दिवचले धरून उत्तर गोंयांत चडशा वाठारांत हुंवाराचो फटको बसला. आतां मातशें हुंवाराचें उदक देंवलां. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी आनी आपत्ती वेवस्थापन ह्या परिस्थितीचेर नदर दवरून आसा अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. रस्त्याचेर चड उदक भरिल्लें आसतना लोकांनी उदकान गाडयो व्हरच्यो न्हय अशें आवाहनूय मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार केलें. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. हांव गौरीश बामणकर. आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. केंद्रान परतून जारी केलो पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो. वायनाड दुर्घटनेचे फाटभूंयेर केंद्र सरकाराच्यो हालचाली. गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव. आसगांव रस्त्याच्या अवतिका वयल्यान बसधनी फुर्योज. रस्त्यार बसून केले आंदोलन. 8 दिसां भितर रस्तो दुरुस्त केलो ना जाल्यार करतले व्हडलें आंदोलन. दिल्या शिटकावणी. चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लब करतले बंद. क्लब चलोवप जाला कठीण, सांगता क्लबाचो धनी चर्चिल आलेमांव.
खणी कॅसिनो आणि कोळसो वाहतुकी वयले 10,000 कोटी कडचे वसूल महसूल वसूल केलो ना जाल्यार गोंयभर करतले आंदोलन काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकराची सरकाराक शिटकावणी जिल्लो अधिकाऱ्याच्या आदेशा उपरांत मिरामारचो फूटब्रिज मोडपाक सुरवात काम पुराय जाय मेरेन रस्तो येरादारी खातीर आसतलो बंद केपेच्या भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्यो सर्ती विकत घेवपाक लोकांनी फातोडसावन केल्ली गर्दी सर्तीच्या इनामाक आसात लाखांनी रुपयांच्यो गाडयो आणि आता खबरो विस्तारांत केरळच्या वायनाडात दोंगराचे पावसाण कोसळून जाल्ल्या दुर्घटनेच्या फाटभुंयेर केंद्र सरकारान पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो परतून जारी केलो हातूंत गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव आसा केंद्रान जारी केल्ल्या पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील मसुद्याक गोंयचो पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकरान येवकार दिलो हो मसुदो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर तशेंच वर्तमान आनी फुडारा खातीर खूब गरजेचो आशिल्ल्याचे राजेंद्र केरकराचे म्हणणे ऐकात ड्राफ्ट जो मसुदा आसा हो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर आनी गोंयच्या वर्तमान आनी फुडारा खातीर चडांत चड गरजेचो आसा कित्याक हो जो मसुदो आसा तेचें जर बारकायेन वाचन केलें जाल्यार तेतून आमकां स्पश्ट जाता की 70-57 जे गांव आसा हे इकॉलॉजिकली सेन्सिटीव विलेजीस म्हणून घोशीत जाल्ले आसा आतां हे जेन्ना पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र म्हणून एखादो आवाठ घोशीत जाता तर त्या आवाठान जे विना खणीचे वेवसाय आसा जे चिरे खणी आसा किंवा रेंव काडपाचे वेवसाय आसा ह्या सगळ्या गजालींचेर आडमेळे येताले निर्बंध येताले पूण त्या वाठारांत जे लोक रावतात जे लोक पिढ्यान पिढ्या आपले पारंपारीक उद्योग वेवसाय करीत येयल्ले आसा तातूंत मागीर शेती आसा किंवा मासेमारी आसा किंवा पशुपालन आसा ह्या उद्योगाचेर कसलेच आडमेळे येवचे ना ती जे नोटिफिकेशन आसा ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आसा तेचेर लोकांक जर आपली मतां व्यक्त करपाची आसा जाल्यार तांकां तशी सवलत जी आसा ही केंद्रीय वन पर्यावरण आनी हवामान मंत्रालयान दिल्ली आसा गोंयान सत्तरी सांगे काणकोण केपें हो आनी धारबांदोडा हो जो आवाड आसा हो आवाड म्हळ्यार आमच्या गोंयची 6 अभयारण्य आनी एक राष्ट्रीय उद्यान आसा तांचो आवाड आसा ह्या जंगलांची राखण जावप चड गरजेचें आसा कित्याक जर जंगलां उरलीं जाल्यार आमकां पिवपाचें उदक मेळटलें प्राणवायू मेळटलो आनी आमचें जिवीत आसा ही सुंदर आनी सोबीत जातालें तेका लागून आमी सगळ्यांनी ह्या ड्राफ्ट नोटिफिकेशनाचें स्वागत करप ही चड गरजेचें आसा महत्वाची गजाल म्हळ्यार फाटले फावट जेन्ना हो मसुदो जारी केल्लो तेन्ना गोंयच्या कांय लोकांनी ताका विरोध केल्लो लोकांचो विरोध लक्षात घेवन हातूंतल्यान सुमार 40 गांव भायर काडपाची तयारी गोंय सरकारान दाखयल्ली तशेंच हे 40 गांव भायर काडून दुसऱ्या 10 गांवांचो आस्पाव भितर करपाचो गोंय सरकाराचो विचार आशिल्लो ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही आसगांव पंचायतीच्या मुखार खासगी बसवाल्यांनी रस्त्यार पडिल्ल्या फोंडकुलांनी बसून आगळे वेगळे अशें आंदोलन केलें फाटले कांय म्हयने रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान वाठारांतल्यान बसी चलोवपाक कुस्तार जाता अशें बसकारांचें म्हणणें ह्या प्रकाराक लागून ते बरेच बेजारल्यात ही पळयात आसगांव रस्त्याची जाल्ली दुर्दशा रस्त्याचेर फोंडकुलां पडून रस्त्याची चाळण जाल्या रस्तो आसा की ना हें कळपाकूच मार्ग ना रस्त्याच्या हे जाल्ले अवतिकायेक लागून तिडकिल्ल्या आसगांवच्या बसधनियांनी फोंडकुलांनी बसून एक आगळे वेगळे आंदोलन केलें सरपंचाक हांकां कितें सांगलें पंचायतीन वचून तुमी म्हाजे कडेन वांगडा म्हाजे बसीन एक दीस 4 रस्त्यार बसा म्हापशा हांव तुमकां च्या पार्टीक व्हरता हांव तुमकां च्या पार्टीक व्हरता म्हाज्या पयशांनी आनी हाडून सोडटा पूण कितें प्रोवायडेड यू मस्ट कम विथ माय बस म्हाज्या बसीन या आनी यू फेअर दिस थिंग कितें तुमी कितें एक्सपिरियन्स ते करा म्हणून सांगले पंचायतीच्या अधिकारा खाला रोड येना न्ही पंचायतीच्या अधिकार म्हाजो लोकल कोण पडटा म्हाजो लोकल पंचायत आनी सरपंच इज नथींग बट अ गांवचो मेयर म्हणटा आमी ताका मेयर तेणी करूंक जाय न्ही हांव कितें करतलो आतां तांकां विचारल्यार ते सांगता कितें जाणाय आमी आतां कोर्टाक घालपाच्यो आहा अरे शाण्या मनशांनी अरे
बुद्धिवान मनशांनी खंयची केस 8 दिसांनी सुटल्या रे? खंयचे कितके हजारांनी पेंडींग आसा मरे केसी 8 दिसांनी जातले? केस सोंपासर कोणी हे जावचे सफर जावचे. दुसरी गोष्ट सदांच पेपरान वाचता माननीय वाहतूक रस्ते आनी वाहतूक मंत्री 50,000 कोटी रुपया गोंयांक दिल्या रस्त्याक. खंय हाड ते बाबा? हे कितें चल्लां रे बाबा? हांव ह्या तुमच्या माध्यमांसाठी प्रेस कॉन्फरन्ससाठी विचारूंक सोदता की आंधळा दळटा आनी कुत्रे खाता रे अशी परिस्थिती रे गोंयच्या लोकांची. हे कितें बरें 2 लिटर डिझल जाय मिनिमम. केन्ना केन्ना तें येना बाबा. दुसरी गोष्ट तेंच्यांनी कितें केलां जाल्यार म्हाजें तुका पर्सनल सांगता, म्हाजी 8:15 बस आसली पयली, म्हाजी पयल्या रेशमा नंतर म्हाजी पयली बस 6:15 घातली, तेंच्यांनी कदंबा 7 घातली. ओके, लोकांक जाय जाल्यार ओके. मागीर मरे 8:15 घातली, तेंच्यांनी 8:05 घातली. लोक डिमांड म्हणटा. आतां लोकांनी तर डिमांड केलो आमकां हेलिकॉप्टर दिया म्हणून. सरकार दितलो तांकां, प्रोवायड करतलो. हांव वाटता फाल्यां 500 जाय न्ही आमकां हेलिकॉप्टरान तेच रेटीन म्हापश्या पावोवचें म्हणून. डू यू थिंक सरकार दितलो हेलिकॉप्टर? कांयच अन्नुना वागातर बशी भरता आनी आमकां 1-2 कॉलेज केन्ना सुटतली काय म्हणून पळोवचें पडटा. आय डोंट नो हाव टू सर्वायव. जाल्यार सरकारान घेवच्यो बशी आमचे केन्नाय आमकां रिजनेबल रेटीच्यानी घेवच्यो. आमचें कांय ना. एकट्याक तरी एक बशी पडल्या, एकट्याक तरी गव्हर्मेंट जॉब दिवच्यो बाबा. आतां आमी कडल्यान वयता मरे, केन्ना सकाळी मरे बस मरे सारकी हे आसता, भुरगे कॉलेजीची न्हू बसलेली आसता आनी कातरी कडेन देंवयता आसतना कातर म्हणून आफ्टर सेंट्रल बँक थंय आतां हांगा वचोंक जाय, खंय वचोंक इस्कॉला कडेन रायट. बस मरे अशी जाता, कचकरू घालता आनी देवा थंय जावनाका रे बाबा. आनी बस तर ते उज्जे सायडीक वयता आसतना उज्जे सायडीक येता आसतना दाये सायडी जाता. कलांडली जाल्यार जिते मारतले लोक ड्रायव्हराक आनी कंडक्टराक आनी बसकाराक. रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान बसीचे पार्ट्स मोडून लुकसाण जाता. जोडून जर बशी सारक्यो करपाक मोडले जाल्यार भुरग्यांचे पोट कशें भरपाचें म्हूण बस धन्यांनी प्रश्न केला. फुडल्या 8 दिसां भितर आसगांवच्या रस्त्याची दुरुस्ती केली ना जाल्यार पंचायत कार्यालया मुखार आमरण उपोशणाक बसतले म्हूण तांच्यांनी शिटकावणी दिल्या. कितपर्यंत टायम दितात? कितें सरकाराक कितपर्यंत टायम दितात? ह्या परत 8 दिसांनी. आनी दुसरी गोष्ट आमी रोड टॅक्स पळय फारीक करता न्हू सरकाराचे, ते आमचे मायनस करतलो ना. एक दीस कितके अमके दीस तर रोड टॅक्स ना ते आमकां फायन भरून भरचे पडटा. फायन भरची पडटा आमकां रोड टॅक्स. आमी ते टायमार भरिना जाल्यार ताका जबाबदार कोण? तूं कितेंय विचार उत्तरां हांव तुका सांगता. कितेंय विचार म्हाका. कित्याक फटिंगपणां तर उलयतलो, प्रिटेंड करतलो जाल्यार चिंतचें पडटा. विचार म्हाका. 70-72 म्हाजी गाडी. न्यू आमच्यो गाडयो न्हू. ऑल हे 4 गाडयो आमच्यो. वायट बरें प्रायवेट आमीच. आतां हांगा कदंबा रावना, एकूय स्ट्रायका. कदंबा एक गेली जाल्यार दुसरी येता. कदंबाक परमीट ना. कायद्यान पळोवची कदंबा ही मोडली जाल्यार दुसरी धाडून दितात. हो खंयचो कायदो? आमची मोडली आनी आमीच चलोवंक शकना. दुसरी गाडी बाबा म्हाका भाड्याक दी, हांव ती चलयता. ती चलोवंक शकना कित्याक त्याच नंबराची गाडी जाय रुटाक. मागीर कदंबाक कित्याक? त्याच गाडीच्या नंबराची रुटाची गाडी तीच कित्याक चलना? ते हे जाला जाल्यार गाडी डेपोनूच कित्याक उरना? एक ना दुसरी मेळटा प्रोविजन. कशें तरी तेंचें पोट चलता. कितें दॅट इज गव्हर्मेंट. ती गव्हर्मेंट आनी आमी प्रायवेटाक व्हॅल्यू ना. अजून मेरेन हांव सांगता प्रायवेटाक केन्नाच व्हॅल्यू ना. हे सगळें काम आमी करता प्रायवेटाक, आमकां व्हॅल्यू ना. वी डोंट हॅव एनी व्हॅल्यू. इम्तियाज मतदार हांव रुटाक कमीत कमी ना म्हटल्यार ते 6 म्हयने जाले बस चलयता. रुटाक पडलें की कितें सगळें वणक्या. कितें जर जालें जाल्यार कोण रिक्स कोण घेना. एटले कोण घेतलो? ड्रायव्हर जाल्यार हांगाच्यान वचप म्हणलें तर हांगा टच करून हा ते वलता. तो एक आख्खो फुला गाडी आख्खी बॅलन्स जाता. वरती बिरती जाल्या जाल्यार मारतले कोणाक? ड्रायव्हर और कंडक्टराक आनी ओनर. म्हाका इतलोच बरो रोड करून घे इतकोच. गोमंतक टीव्ही खातीर आसगांवच्यान स्नेहा असोटीकार. आतां मेरेन आपणे चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लबाचेर 500 कोटी रुपया मोडल्यात. आतां हो क्लब चलोवप कठीण जाला. सरकारान आर्थीक अनुदानाची रक्कम 3 कोटी वयल्यान वाडोवन 5 कोटी करची. अनुदान वाडयलें ना जाल्यार चर्चिल ब्रदर्स क्लब बंद करपाची पाळी येतली अशें चर्चिलाचें म्हणणें. म्हाका सगळं हांवें फुटबॉल चलोवन
म्हाका सुद्दां 500 वयर हांवें काबार गेले कितल्यान सांगपा लागला मायज. पूण प्रॉब्लेम कितें जाला आज पळय हांवें आखे इंडिये कितू फॅमिली पोसल्याचे म्हाका खबर आहा. इंडिये फॅमिली पळय हांवें कितू पोसले, कितू जाण प्लेयर केले, कितू जाण प्लेयरान आपआपल्या घरा वयर काडा. एक तुका एक सिंपल एग्जाम्पल दिता. लॅन इम्पोर्ट म्हणटा तो भुरग्याक 9,000 येवाय 9,000 रुपयाक लॅन निमा कडेन हांवें 40 लाख दिले विता सोण. हांवें 9 वर्स खेळटा म्हाका 9-8 वर्स खेळ्ळा आनी मागीर लॅनी दुसरे कडेन वचोन ताणें 40 lakhs ते भाशेन हांवें भितर मागीर ताणें 1.5 crore तें सुद्दां घेवन आयज लॅनी म्हणटा ताणें आपल्या हे सांग व्हडली बिल्डींग उबारून सांग ते भाशेन जाले. जायत केले प्लेयर जायत रावता लॅनीन जायत ना वय ब्रँडन सगळे ब्रँडन हेर सोडपाक येयलो. हांवें बी बरें गेलो बाबा ब्रँडन तूं सोणाका तूं भायरच नाका तुका हेर बरो आनी हांवें हाडलो म्हाका खेळटा मागीर म्हाका खेळटा मागीर परत दुसरे कडेन गेलो. सो आज कितें आसता हांवें खूब म्हज्या लायफान प्लेयर केले. आज कितें जाता आज हांव म्हाका न्यूज आसता म्हणटा भाशेन जायन आसता म्हणटा भाशेन हांव ती घेन आहा आयली. आनी फ्युचराक तर जनरेशना तरी हे तरी आतां ही तरी ही स्कीम तरी वाडयली जाल्यार चीफ मिनिस्टरान जाल्यार मुखा कडेन आमी गेम दवरीत नंतर आमी गेम कडेन सोडीत कित्याक गेमांनी चलोवपाक फकाडना ती. खण कॅसिनो आणि कोळशाच्या येरादारीचे 10,187.62 कोटी थकबाकी उरल्या ते वसूल करचे म्हणून आमी मुख्य सचिवांक निवेदन दिलां अशी माहिती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान दिली. मात जर हे पयशे वसूल करूंक नात जाल्यार राज्यभर आंदोलन करतले अशी शिटकावणी पाटकरान दिली. म्हटल्यार फेब्रुवारी 2014 स्वर्गेस्त मनोहर पर्रीकर एक कायदो हाडटा जातून कोलाक तो सांगता की कोला लागून गोंयांत पोल्युशन जाता आणि 2% रुपये तो चार्ज करपाचे हे नोटिफिकेशन हाडटा. सो 11 सप्टेंबर 2014 मनोहर पर्रीकर आणि एक अमेंडमेंट हाडटा आणि कितें करता कोल आणि कोकाक पळय 2% जे लायिल्ले सेस ते 2% वयल्यान तो 0.5% ऑफ द सेल व्हॅल्यू ऑफ द प्रोडक्ट करता. ह्या मुख्यमंत्र्यान आणि ह्या भारतीय जनता पार्टीन ह्या गोंयच्या लोकांक सांगचे पडटले की तुम्ही 2% वयल्यान 0.5% कित्याक केले. हे जे पळय आमी चीफ सेक्रेटरीक जे मेमोरंडम बरयला हाजेर कसल्याच प्रकारची स्टे ना. आणि हे सगळे जर आम्ही टोटल करत जाल्यार हाची टोटल जाता 10,187.62 करोड रुपया. कितले 10,187.62 crores. परत एकदा सांगता गोंयकारांनो 10,187.62 करोड रुपया या सरकारान क्रोनी मित्रा कडल्यान रिकवर केले. आणि कोण हे क्रोनी मित्र कोण या सरकाराचे अडानी जिंदाल वेदांता these are the major players in these 10,000 crores. या 10,000 कोटीतले जवळपास 8 ते 8,500 करोड रुपया या 3 क्रोनी मित्राचे आसा. सो म्हाका दिसता प्रमोद सावंतान आणि या सरकारान या गोंयच्या जनतेक उत्तर दिवचे पडटले की तुम्ही सामान्य गोंयकारांक आज काबार करपाक उठल्या. कोण बाबडो इलेक्ट्रिसिटी बिल भरना ताजे तुम्ही कापपाक वतात आणि आमी 10,000 कोटी रुपया पयशे जे आमी सांगना बाबा ही तुमचीच उत्तरां आयले घेवन तुम्ही दिल्या की इतले पयशे बाकी आहा म्हणून. कित्याक तुम्ही हे रिकवर करना. मिरामार शारदा मंदिरा लागसर फूड ब्रिज मोडपाक सुरवात केला. हो फूड ब्रिज धोकादायक स्थितीत आशिल्लो ताका लागून जिल्लो अधिकाऱ्याच्या आदेशा प्रमाण तो मोडपाक घेतला. कांय वर्सां पयलीं शारदा मंदिराच्या विद्यार्थ्यांक रस्तो हुपपा खातीर हो फूड ब्रिज बांदिल्लो पूण हालीं तेंपार ताचो वापरूच जायनाशिल्लो ताका लागून ताची सामकीच अवतिकाय जाल्ली. ताका लागून हो फूड ब्रिज मोडपाक घेतला. आमी आसात मिरामारचो हो जो फूड ब्रिज आसा तो ह्या दिसांनी खूब असो हेडलायनीन असो घातलेलो आसा. आनी आयज तुमी पळोवंक शकतात काल शुक्रवार पासून हो जो ब्रिज आसा तो डिसमेंटल करपाचें काम CCBन सुरू केल्लें आसा.
आणि तशेंच हेजे वांगडा हांगा जे स्कूल आसा शारदा मंदिर स्कूल आसा जेंका लागून एक्चुअली हो फुटब्रीज केल्लो पण मागीर पेरंट्साची कंप्लेन येयली की फुटब्रिजाची हायट चड उंच आसा म्हणून थंयच्यान रोड क्रॉस करपाक भुरग्यांक त्रास जावपाक शकता म्हणून मागीर हो फुटब्रीज भुरग्यांनी सुद्दां बंद केलो. मागीर ह्या फुटब्रिजाची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्ली, तो केन्नाय मोडोन पडोंक शकतालो म्हणून लास्टाक CCBन डिसिजन घेतलें की हो फुटब्रीज जो आसा तो डिसमेंटल करपाचो. जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात की हांगा शुक्रवारच्यान हांगा काम चालू आसा फुटब्रीज डिसमेंटल करपाचें. तशेंच हें काम म्हणटात सोमार पर्यंत चलतलें, म्हटल्यार सोमार पर्यंत हांगा शारदा मंदिराचें जें स्कूल आसा त्या स्कुलाक सोमार पर्यंत सुटी दिल्ली आसा. कित्याक आनी हांगाचो ट्राफीक जो आसा जो मिरामारच्यान दोनापावल वचपाचो जो ट्राफीक आसा तो मिरामार सर्कला कडल्यान वयर गोवा युनिवर्सिटीच्या रोडान दोनापावल वचपाचो रूट घेवपाचो अशें ट्राफिकान मेसेज दिल्ली आसा. आनीक हो जो फुटब्रीज आसा तेजें काम सोमार पर्यंत सोंपतलें अशी आशा आसा. गोमंतका खातीर गौरेश गांवकर. केपें भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्यो सर्ती विकत घेवपाक लोकांनी फांतोडेर सकाळ सावनूच गर्दी केल्ली. दर वर्सा प्रमाण अंदूय वर्सा लोकांच्यो रांगो दिश्टी पडल्यो. हांगा सर्तींक लाखांनी रुपयांच्यो गाडयो इनामां म्हणून दवरल्यात. फाटल्या 15 म्हयन्यांत दाबोळी तशेंच मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर वट्ट 34.42 किलो भांगराची तस्करी जाल्ल्याचें मुखार आयलां. 13.8 भांगर मोपा जाल्यार 22.33 किलो भांगर दाबोळी विमानतळाचेर तस्करी जाल्ल्याचें कळटा. दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हाणें लोकसभेत एका प्रश्नाक केंद्रीय वित्त खात्याचे राज्यमंत्री पंकज चौधरी हाणें लेखी स्वरुपात ही जाप दिली. एका तस्करी प्रकरणात दाबोळी विमानतळाचेर काम करपी कर्मचाऱ्यांचोच हात आशिल्ल्याचे उक्ताडार आयल्या उपरांत 3 जाणांचेर गुन्हो नोंद जाल्ल्याचें ह्या जापेंत म्हटलां. सेगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून पाजी फोंड मडगांवां दोंगराचे पालसण कोसळ्ळे. ताका लागून ह्या वाठारांत भोंवतणी आशिल्ल्या इमारतींक आनी बांदकामांक धोको निर्माण जाला. सुरक्षे खातीर थंयच्या लोकांक दुसरे कडेन सुरक्षीत जाग्यार व्हेलेले आसा. 54 कॉल आयिल्ले. कितल्यांक? 16:54 पुलिसान दिले आमकां कॉल. सो पुलिसान आमकां कॉल दिवन लँडस्लायड जाला म्हणून. सो लँडस्लायड जावन आमी इमिजिएटली जाला म्हणून आमची टर्नआउट केलो. सो तेणी हिंगा येवन पळयले 2 बिल्डींग आहा थंय, सपना व्हॅली आणि बिल्डिंग. सो 2 बिल्डींग आहाय नियर हॉरायझन हॉस्पिटल, बिहायंड हॉरायझन हॉस्पिटल. सो त्यांचो वयर सारको रोड गेला, एक्सेस रोड दोन्ही बिल्डिंगेचो. ही 5 फ्लोर हा बिल्डिंग आणि एक ग्राउंड प्लस 3 स्टोरी बिल्डिंग आहा. सो तेंचे एंड इश म्हणटा ते भाशेन थिंगा रस्तो एंड जाता आणि थिंगाच ते सगळें कॉलेज जाल्लें आहा. आणि दोन्ही बिल्डिंगेचे दोन्ही सायडीन बिल्डिंगेचे ते वॉल मेन डेड वॉल आहाय ते एक्सपोज जाल्ले आहा. हे सायडीन थोडे एक्सपोज जाला ते सायडीन. तेणी तांकां एवोकेट करून सांगला. आमगे ऑलरेडी स्टाफ येयलो पळय तो हॉलदार आहा, तेणी इंस्ट्रक्शन दिल्लें पयलें ऑलरेडी एवोकेट करून. हिंगा दोग जाणां हिंगा सबीर साहेब सपना व्हॅली 37 हितूलो एवोकेट केल्ले आहा. ओके. सो सांगूंक जायना कित्याक ताका डीप आहा आनी सकयल हें आहा, लँडस्लायड जावपाक शकता आनीकूय देवपाक शकता. सो बिल्डींग सारकी एक्सपोज जातली. सो तिचे कितलें फावंडेशन त्या वदान भितर आहा तें आमकां खबर ना. सो त्या वदान फावंडेशन तितलें डीप ना, ते लेवलाचें डीप ना जाल्यार तें कोसळोंक शकता. सो ताका आमी इंस्ट्रक्शन दिल्लें आमच्या स्टाफांक टर्नआउट हें आमचे क्रू येयले तेणी सगळें इंस्ट्रक्शन दिल्लें. बिल्डिंगी कितें डेंजरस बी आहा अशें दिसता तुका? डेंजरस सांगूंक शकना आमी. असो गजाल्यो आमकां डेंजर आहा. सद्या ऑलरेडी कलॅप्स जाल्लें आहा सायड. सो हेंय आख्खें देंवोंक शकता. उदक तितलें मेळना तरी आसतना कलॅप्स जालें कित्याक त्या वदान ते सॉफ्ट बांद. त्या वदान तें हें ना सारकें म्हळ्यार तो रिटेनिंग वॉल ना, तो बेस्ट वॉल केल्लो सो तो मोडून गेल्लो. गोंय गुन्यांव फाट्यान 1930 ह्या हेल्पलायन नंबरा वयल्यान जुलय 2022 ते आतां मेरेन ऑनलायन फटवणूक केल्ल्याचे 6.73 कोटी रुपया जप्त केल्यात अशी माहिती गोंय गुन्यांव फाट्याचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हाणें दिली.
गोंयांत सध्या गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्या. गुन्यांव फाट्याचो 1930 हो हेल्पलायन नंबर आसा. थंय लोकांनी आपल्यो कागाळी नोंद करच्यो अशें आवाहन SP गुप्ता हाणें केलां. अभी तक 3.73 करोड़ हमने पैसा फ्रीज किया 1930 पोर्टल से टोटल 3.73 करोड़. ये जुलाई 2022 से फंक्शनल है. 3.73 करोड़ हमने उसमें फ्रीज किया है. उसमें से 2.71 करोड़ इसी साल फ्रीज किया है. 2.71 करोड़, ठीक है. और उसके बाद जो पोर्टल पे कंप्लेन आई है, पोर्टल पे जो कंप्लेन मैंने बताया 2 तरीके हैं, 1930 और दूसरा पोर्टल पर डायरेक्टली अगर कंप्लेन किया तो उसमें हमने 3 करोड़ रुपीस फ्रीज किया है. तो टोटल मिला के 6.73 करोड़ हम अभी तक फ्रीज कर चुके हैं. मोर देन 3.5 करोड़ फ्रॉम 1930 पोर्टल which also was emphasized by our honorable CM also. 2.73 करोड़ इसका एग्जैक्ट अमाउंट है और टोटल अमाउंट जितना फ्रीज हुआ है वो 6.73 करोड़ है. तो ये हमारा जो सिस्टम है काफ़ी रोबस्ट तरीके से काम कर रहा है एंड वी रिक्वेस्ट एवरीवन टू यूटिलाइज इट. और अगर कोई भी इशू हो तो आप अपने नियरेस्ट पुलिस स्टेशन पर जा ही सकते हैं. बट ये जो 1930 हेल्पलाइन है और cybercrime.gov.in पोर्टल है इसका आप यूज. पावसाळो म्हटलो काय रानभाज्यो आयल्यो. पावसाळ्यांतूच मेळपी ह्यो रानभाज्यो भलायके खातीर खूब फायदेशीर. ह्या रानभाज्यांचेर गोमंतकाच्या तनिष्का व्यासपीठान मास्टर क्लास घडोवन हाडलो. सरस्वती मंदिराच्या फोमेंतो सभाघरांत हो मास्टर क्लास जालो. पावसाळ्यांत मेळपी रानभाज्यो करप कश्यो हें सगळ्यांकूच खबर नासता. तनिष्काच्या ह्या मास्टर क्लासात काणकोणच्या खोती गांवांतल्या तनिष्का गटांतल्या बायलांनी रानभाज्यो हाडिल्ल्यो. तशेंच तांणी ह्यो रानभाज्यो करूनय दाखयल्यो. ह्या वेळार रानभाज्यांचें प्रदर्शनूय मांडिल्लें. महाराष्ट्रान खूप पॉप्युलर आसा. महाराष्ट्र व्हडलें वेगवेगळी पूण महाराष्ट्रान भितर कांय लाख 25 लाखा परस चड दिसता म्हाका आमच्यो सरेश्कर मेंबर आसात. सकाळ हे वर्तमानपत्र चलता ताजे मेंबर. अशे तरेचे एक मुवमेंट गोंयांत जावप अशे तरेची आमची अपेक्षा आसा आनी तुमचे सहकार्यान तो मुवमेंट आनीक बरो मुखार वचूं. आमी जेन्ना रानभाज्यांचो महोत्सव करपाक थारायलो तेन्ना हांवें कांय म्हज्या मित्रांक म्हणलें अरे अशे महोत्सव आसा लोकांक सांगात. ताबडतोब म्हाका पयलो मेसेज आयलो नुकुमार कामत अरे बायलांक ते रानांत रानां बुड्डिनाका जावं ना हो एक प्रश्न जालो. अळमी ज्या पद्दतीन काडटात अळमी काडची न्हय, अळमी विकती घेवची न्हय, अळमी खावची न्हय अशें एक मुवमेंट नुकुमार कामत सुरू करता. तो खरो अळमी कशी खाड जाता एक कला आसा. आतां लोक बुड्डून काडटात. बुड्डून काडिल्ल्यान फुडले वर्सा ते जाग्यार परते अळमी येना. रानभाज्यांचें तशें हे रानभाज्यो इतल्यो थोड्यो सामक्यो कमी येतात, बाजारांत मेळना किंवा दोंगरार जायना ताका लागून लोक बुड्डून काडटात. सो अशे तरेचे महोत्सव करता आसतना थोडे सादूरताय दवरपाक जाय. फाल्यांच्यान म्हणजे श्रावण सुरू जाता. श्रावणान गोंयांत खूब लोकांक सामको कंपल्सरी भाजी खावची पडटा. तेन्ना एक नवी मेजवानी नवी रेसिपी खुबश्या लोकांक मेळून सगळ्यांच्यो त्यो बऱ्यो वचनी पडटल्यो अशें दिसता. सरस्वती मंदिराचो हो गोविंतो हॉल अशा बऱ्या कार्यावळी गोमंतकाक तुमकां आनी बाकीच्यो कोण संस्था आसा तांकां सदैव मुक्त उपलब्ध आसतलो. कित्याक हो कॉमर्शियल कार्यक्रम न्हय. सो अशी जर तुमी लोकांनी जाणीव करून दितले आमच्या लोकभाज्यांची किंवा आनी कांय प्रकाराच्यो जाल्यार हो हॉल तुमकां सदांच उपलब्ध आसतलो. तुमी येत रावा, कार्यक्रम करीत रावा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आमी रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो दिवपा खातीर खूब यत्न केले, पूण उदय भेंब्रेन घाण राजकारण केलें. रोमी कोंकणीच्या चळवळीक आपणे पुराय तेंको दिलो. आतां रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो मेळ्ळ्यार सगळ्यांत चड खोशी आपल्याक जातली अशें बाणावलेचो आदलो आमदार चर्चिल हालेमाव सांगता. आतां ती रोमी जातली जातना देंवना गो. त्या टायमाचेर रोमी दिवना न्हू आमकां. आमी तेन्ना रोमी मागता तेन्ना उदय भेंब्र्यान एक लायल दिना. उदय भेंब्रान थिंग एक लायले भेंबार आनी माली कितें एक हे माली
जगणारे म्हणून उदय मेमरान आनी पळय कोंकणी बूक वळख बरयला ओरिजिनल आनी ताका चीफ गेस्ट हाडा कित्याक जगणारे गेले म्हणून नाजाल्यार रोमी जावन गेल्ली ना हांव राजाराव झगडोन सांग मेले रोमी करपाक जाल्यार झगडले आमने मडे तेणें थिंग तें एक लायले मेमारांनी उडयली जगणारी करून कित्याक तो भिलो तो कित्याक भिलो जरी ते टायमाचेर रोमी तरी आमी केली हा आज हांगा इंग्लीश मिडियम हें नाका आसली गरज नासली कित्याक रोमी स्क्रिप्ट म्हळ्यार तेच्या अक्षरांनी इंग्लिशच्या अक्षर सेम इजीची माताली. तर ह्या आशिल्ल्या आवाज गोंयचो बुलेटीन मेळ्ळो गोमंतकाच्या फुडल्या खबरां पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. मिरामार शारदा मंदिरा लागसार आशिल्लो फुटब्रीज धोकादायक स्थितींत आशिल्ल्यान मोडपाक सुरवात केला. मिरामारचो जॅक सिक्वेरा रस्तो मिरामार सर्कल ते गोंय विज्ञान केंद्रा मेरेनचो रस्तो सध्या बंद दवरपाक सांगला. तशेंच विद्यार्थ्यांक स्कुलांत हाडपा व्हरपा खातीर दुसरी वेवस्था करची अशें शारदा मंदिराक कळीत केला. हो रस्तो सध्या बंद आशिल्ल्या कारणान मिरामार सावन दोनापावला वचपी येरादारी मिरामार सर्कला कडल्यान हॉटेल गोवा इंटरनॅशनला वटेन गुणायल्या आनी हो फुटब्रीज 8 दिसां भितर पुराय काडून उडोवचो असो आदेश जिल्लोधिकाऱ्यांनी दिल्या.
सत्तरी वाळपय बालभवनाची अवतिकाय जाल्ली आसा. ह्या भवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान भुरग्यांच्या जिवाक धोको निर्माण जाता. देखून खंयचीय वायट घडणूक घडच्या पयलीं सरकारान ह्या बालभवनाच्या इमारतीचेर लक्ष दिवन बेगोबेग हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. वाळपय बालभवनाची इमारत बिकट स्थितींत आसा आनी ह्या इमारतीक खूब वर्सां जाल्ल्यान सध्या फकत 3 वर्गांची वेवस्था आसा. सुमार 90 भुरगीं ह्या बालभवनांत शिक्षण घेतात. मात बालभवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान भुरग्यांक शिक्षण घेवपाक खूब त्रास सोंसचे पडटात. तशेंच तांच्या जिवाक धोको निर्माण जाला. बालभवनाच्या छप्पराचेर माडाचेर नाल्ल पडून छप्परांतल्यान पावसाचें उदक भितर येता. जर अशीच परिस्थिती उरली जाल्यार पुराय इमारत केन्नाय कोसळूंक शकता. देखून सरकारान ह्या बालभवनाची बेगोबेग दुरुस्ती करची नाजाल्यार दुसऱ्या सुवातेर हे बालभवन व्हरचें म्हूण लोकांची मागणी. भोग्यांनी पडपी पावसाक लागून राज्यांतल्या विंगड वाठारांनी लोकांची घरां तशेंच पिकावळीचेंय बरेंच लुकसाण जालां. पंचमे प्रियोळ आनी केरी वाठारांतल्या मळेकारांचें तर हिसपा भायर लुकसाण जालां. पावसान मळ्यांतल्यान सगळ्या पिकाची नाशाडी केल्ल्यान मळेकारांच्या पदरान निराशा पडल्या. तवशे घोसाळी तशेंच कारात्याचे मळे पावसान व्हांवून गेला. दीस रात एक करून आमी भाजीपालो पिकयतात. ह्या पावसाक लागून खूबच लुकसाण जाल्लें आसा. ते आतां सरकारान भरपाय दिवची अशी मागणी ह्या मळेकारांनी केल्या. लुकसाण भरपाय मेळचे खातीर सरकाराच्या फॉर्मांत आशिल्लो 1/14 उतार्याचो क्लॉज काडचो अशें ह्या शेतकारांचें म्हणणें. कारण वर्सांतल्यान फकत 2 फावट भाटकारांच्या मळ्यान ते रोयतात. देखून हाचेर सरकारान विचार करचो अशें उपसरपंच रुपेश नायकाचें म्हणणें. मिरगालच्या वानरमारे समाजाक एक वळख दिवपा खातीर फोंडेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्या वतीन एक उपक्रम राबयलो. उपजिल्लोधिकारी शुभम नायक हांणी निरंकाल गांवांत भेट दिवन सुमार 100 वयर वानरमाऱ्यांची जन्म प्रमाणपत्रांची नोंदणी केली. गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवचे अशी मागणी दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विर्यादो फर्नांडिसान संसदेन केली. तेन्ना गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक तांची सुवात मेळोवन दिवपा खातीर सरकारान हे विधेयक बेगोबेग हाडचें अशें विर्यादोचें म्हणणें. आतां मेरेन आपणे चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लबाचेर 500 कोटी रुपया मोडल्यात. आतां हो क्लब चलोवप कठीण जाला. सरकारान आर्थीक अनुदानाची रक्कम 3 कोटी वेल्यान वाडोवन 5 कोटी करची. अनुदान वाडयलें नाजाल्यार चर्चिल ब्रदर्स क्लब बंद करपाची पाळी येतली अशें चर्चिलाचें म्हणणें.
आजगाव पंचायती मुखार खासगी बसवाल्यांनी रस्त्यार पडिल्ल्या फोंडकुलांनी बसून आगळेवेगळे आंदोलन केले. फाटले कांय म्हयने रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान वाठारांतल्यान बसी चलोवप कुस्तार जाता अशें बसकारांचें म्हणणें. ह्या प्रकाराक लागून ते बेजारल्यात. ही पळयात आजगाव रस्त्याची जाल्ली दुर्दशा. रस्त्याचेर फोंडकुलां पडून रस्त्याची चाळण जाल्या. रस्तो आसा की ना हें कळपाकूच मार्ग ना. रस्त्याचे हे जाल्ले अवतिकायेक लागून तिडकिल्ल्या आजगावच्या बस धन्यांनी फोंडकुलांनी बसोन आगळेवेगळे आंदोलन केले. रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान बसीचे पार्ट्स मोडून लुकसाण जाता. जोडून जर बसी सारक्यो करपाक मोडले जाल्यार भुरग्यांचे पोट कशें करपाचें म्हूण बस धन्यांनी प्रश्न केला. फुडल्या 8 दिसां भितर आजगावच्या रस्त्यांची दुरुस्ती केली ना जाल्यार पंचायत कार्यालया मुखार आमरण उपोशणाक बसतले म्हूण तांच्यांनी शिटकावणी दिल्या. दिवचलच्या मुस्लिम वाडो वाठारांत एक बंगलो फोडून भांगरा सयत रोख रक्कम मेळोवन जवळपास 1 कोटी रुपयांचो मालवज फारोवपाची घडणूक घडल्या. एके वटेन दिवचल शारांत देवळां फोडपाच्यो घडणुको वाडिल्ल्यो आसतनाच बंगलो फोडून धाडसी चोरी करपाच्या प्रकाराक लागून शारांत खवदळ पडला. मुस्लिम वाडो वाठारांत मोहम्मद मामलेकर हांचो बंगलो फोडपाची घडणूक घडली. बंगलो फोडलो ते राती बंगल्यांत कोणूच नाशिल्लो. चोरांनी बंगल्याचे जनेलाचे ग्रिल्स तोडून भितर सरून ही चोरी केली. घरांतले रोख $9.5 लाख US तशेंच भांगराच्यो वस्तू फारायल्यो. चोरी केल्या उपरांत भितरल्यान मेन दार तोडून चोरांनी फुज्यो काडल्यो. हे चोरये प्रकरणी दिवचल पुलिशेन कागाळ करतकीच पुलिशेन पंचनामो केलो. डॉग स्क्वॉड तशेंच फॉरेन्सिक टिमी काडून चोरांचो सोद घेवपाचो यत्न केलो. चोर बंगल्यांत वतनाचें दृश्य शेजारच्या CCTV कॅमेरांत चित्रीत जाला, मात ते अस्पश्ट आसा. नागवे रेडेघाट रस्त्याक अशी कोयराच्यो राशी वाडत आसा. ग्रामसभेन थळाव्यांनी कितले फावट ह्या कोयराचो प्रश्न मांडिल्लो आनी ह्या सुवातेर CCTV कॅमेराज बसोवपाची मागणी लेगीत केल्ली. मात अजून मेरेन माऊस पंचायतीन ह्या वाठारांत CCTV लावंक ना. देखून पंचायतीन ह्या कोयराचेर पुराय दुर्लक्ष केला असो थळाव्यांचो आरोप आसा. ताका लागून बेगोबेग ह्या कोयराचो विलो लावपाची मागणी थळाव्यांनी पंचायती कडेन केल्या. लक्ष्य सेन हाणें बॅडमिंटन दादल्यांचे एकोडीन मेळिल्लें जैत. ऑलिंपिकच्या इतिहासान दादलो एकोडीचे उपांत्य फेरयेन पावपी लक्ष्य पयलो भारतीय थारलो. लक्ष्य सेन पदका पासून फक्त 1 जैत पयस आसा. एक बात तो साफ है, अगर NAC A++ है तो बेस्ट है. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. केरळाच्या वायनाडान दोंगराचे पालसण कोसळून जाल्ले दुर्घटनेचे फाटभुंयेर केंद्र सरकारान पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो परतून जारी केलो. हातूंत गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव आसा. केंद्रान जारी केल्ल्या पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील मसुद्याक गोंयचो पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकारान येवकार दिला. हो मसुदो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर तशेंच वर्तमान आनी फुडारा खातीर खूब गरजेचो आशिल्ल्याचें राजेंद्र केरकाराचें म्हणणें. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार फाटले फावट जेन्ना हो मसुदो जारी केल्लो तेन्ना गोंयच्या कांय लोकांनी ताका विरोध केल्लो. लोकांचो विरोध लक्षांत घेवन हातूंतल्यान सुमार 40 गांव भायर काडपाची तयारी गोंय सरकारान दाखयल्ली. तशेंच हे 40 गांव भायर काडून दुसऱ्या 10 गांवांचो भितर आस्पाव करपाचो गोंय सरकाराचो विचार आशिल्लो. खणी, कसिनो आनी कोळशाच्या येरादारीचे 10,187.62 कोटी थकबाकी उरल्यात. ते वसूल करचे म्हूण आमी मुख्य सचिवांक निवेदन दिलां अशी माहिती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान दिली. मात जर हे पयशे वसूल करूंक ना जाल्यार राज्यभर आंदोलन करतले अशी शिटकावणी पाटकारान दिली. आमी रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो दिवपा खातीर खूब यत्न केले, पूण उदय भेंब्रेन घाण राजकारण केलें. रोमी कोंकणीचे चळवळीक आपणे पुराय तेंको दिलो. आतां रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो मेळ्यार सगळ्यांत चड खोशी आपल्याक जातली अशें बाणावलेचो आदलो आमदार चर्चील आलेमांव सांगता. गोंय गुन्यांव फाटेन 1930 ह्या हेल्पलायन नंबरा वेल्यान जुलय 2022 ते आतां मेरेन ऑनलायन फटवणूक केल्ल्याचे 6.73 कोटी रुपया जप्त केल्यात अशी माहिती गोंय गुन्यांव फाटेचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी दिली. गोंयांत सध्या गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्या. गुन्यांव फाट्याचो 1930 हो हेल्पलायन नंबर आसा. थंय लोकांनी आपल्यो कागाळी नोंद करच्यो अशें आवाहन SP गुप्ता हांणी केलां.
नानोडा 70 गावांतली उदकाची समस्या तात्पुरती सुटावी जाल्या. सेगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून वीज पुरवणीचेर तशेंच बायांचेर परिणाम जाल्लो. हाका लागून नानोडा 70 गावांतले लोक उदका खातीर पादेशीर जाल्ले. गोंयभर उटंगराच्या पावसान धुमाकूळ घातला. नानोडा 70 वाठारांत फाटले 25 दीस जाले लोक उदका खातीर वळवळे काडटात. सेगीत पडपी पावसाक लागून बांय कोसळिल्ल्यान बांयचें उदक दूशीत जाल्लें. हाका लागून थळाव्यांचेर व्हड संकट उप्राशिल्लो. कांय दीस तांकां टँकराच्या माध्यमांतल्यान उदकाची पुरवण केली. पूण तोखणायेची गजाल म्हळ्यार बांबर गांवचे ज्येश्ठ नागरीक विष्णू जोशी हाणें फुडाकार घेवन आपल्या बांयतलें उदक नानोडीच्या थळाव्यांक दिवन तांकां तात्पुरती उदकाची वेवस्था केली. हाका लागून नानोडीच्या थळाव्यांनी समाधान उक्तायलां. कोणाकूच उदकाक लागून तळमळोवचें न्ही, विष्णू जोशीचें म्हणणें. आपल्या कडेन जाता जाल्यार आपणें मजत करचीच. फाटले 25 दीस जावन नानोडीचे थळावे उदका खातीर वळवळे काडटात. हे विशीं उदका विभागाच्या कर्मचाऱ्यांनी जेन्ना विष्णू जोशी हांकां विचारले तेन्ना ते आपल्या बांयतलें उदक दिवपाक रोखडेच तयार जाले. फाटल्या कांय दिसां सावन पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून सांगोळडाची शेतां उदका पोंदा गेल्यात. ताका लागून शेतकारांच्या शेतांची नासाडी जाल्या. पावसाचें उदक शेतांनी भरिल्ल्यान शेतां कुसल्यात. हाका लागून शेतकारांचेर संकश्ट आयलां. आमदार, सरपंच तशेंच पंच वांगड्यांनी हातूंत लक्ष घालून लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी शेतकाऱ्यांनी केल्या. महाराष्ट्रांतल्या धरण प्रकल्पांतल्यान सध्या मोठ्या प्रमाणात जलविसर्ग सुरू आसा. 4 गेटी उक्त्यो करून धरणांतलें उदक भायर सोडलां. दुसरे वटेन पावसाचो जोर सध्या कमी जाला. देखून शापोरा न्हंय कुशीक आशिल्ल्या साळ गांवांत हुंवार येवपाचो सध्या तरी भंय ना. तिळारी धरणांतल्यान जलविसर्ग सुरू जालो काय शापोरा न्हंय कुशीक आशिल्ल्या गांवांतल्यान लोकां मदीं धडकी भरता. सध्या तिळारींतल्यान मोठ्या प्रमाणात जलविसर्ग सुरू आसा. धरणाच्यो 4 गेटी उक्त्यो केल्ल्यो आसात. शापोरा न्हंय कुशीकच्या लोकांनी अलर्ट रावचे अशी शिटकावणी धरण प्रकल्प अधिकाऱ्यांनी दिल्या. फाटलीं 3 वर्सां सोडलीं जाल्यार ताचे पयलीं सेगीत 4 वर्सां साळ आनी कुशीकच्या गांवांक हुंवाराचो तडाखो बशिल्लो. मात फाटल्या 3 वर्सांच्यान गोंयच्या प्रशासना कडल्यान तिळारीच्या जलविसर्गाचो वेळचे वेळार आढावो घेतात. पावसाळो म्हटलो काय रानभाज्यो आयल्यो. पावसाळ्यांतूय मेळपी ह्यो रानभाज्यो भलायकी खातीर खूब फायदेशीर. ह्या रानभाज्यांचेर गोमंतकाच्या तनिष्का व्यासपीठान मास्टर क्लास घडोवन हाडलो. सरस्वती मंदिराच्या फोमेंतो सभाघरांत हो मास्टर क्लास जालो. पावसाळ्यांत मेळपी रानभाज्यो करप कश्यो हें सगळ्यांकूच खबर नासता. तनिष्काच्या ह्या मास्टर क्लासान काणकोणच्या खोती गांवांतल्या तनिष्का गटांतल्या बायलांनी रानभाज्यो हाडिल्ल्यो. तशेंच तांणी ह्यो रानभाज्यो करूनय दाखयल्यो. ह्या वेळार रानभाज्यांचें प्रदर्शनूय मांडिल्लें. केप्यां भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्यो सर्ती विकत घेवपाक लोकांनी फांतोड सावन गर्दी केली. दर वर्सा प्रमाण अंदू वर्सा लोकांच्यो रांगो दिश्टी पडल्यो. हांगा सर्तीक लाखांनी रुपयांच्यो गाडयो इनामां म्हूण दवरल्या.
पॅरीस ऑलिम्पिकान मिश्र दुहेरी बॅडमिंटन सर्तीच्या निमणे फेरयेन भांगरा पदक जिखिल्ल्या लियो युचॅनान आपली वांगडी हुआंग याकिओंग हिका सगळ्या सामका डायमंड रिंग दिवन लग्नाची मागणी घाली. व्हॉट्सॲप, फेसबुक, इंस्टाग्राम वापरपी संवसारांत अब्जांनी लोक आसात. तातूंतल्या चडशांक ताचें व्यसनूच लागलां. पूण भारताच्या शेजारच्या बांगलादेशान व्हॉट्सॲप आनी इंस्टाग्राम सारक्या ॲपांचेर बंदी घाल्या. देखून आतां ह्या देशांतल्या नागरिकांक हे सोशल मिडिया ॲप्स वापरूंक मेळचे नात. इंस्टाग्राम, यूट्यूब, व्हॉट्सॲप ह्या सारक्या हेर सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर शेख हसीना सरकारान कालच्यान बंदी घाल्या. प्रधानमंत्री शेख हसीना आनी ताच्या सरकारा आड खर आंदोलन सुरू आसा. नोकऱ्यांनी आरक्षणाची मागणी करपाक लोक रस्त्यार देंवल्यात. देशांत कायदो आनी सुवेवस्थेची समस्या निर्माण जाल्या आनी बांगलादेश सरकारान खर निर्णय घेतल्यात. ते प्रमाण शेख हसीनाच्या सरकारान इंस्टाग्राम, यूट्यूब, व्हॉट्सॲप ह्या सारक्या हेर सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म्साचेर आतां बंदी घाल्या. म्हापशेच्या काणका वाठारांत एकूच नोंदणी क्रमांक आशिल्ल्यो 2 स्कूटरी सांपडिल्ल्यान तळाव्या मदीं कोफुसांव निर्माण जाला. J11C0397 ह्या क्रमांकाच्यो 2 स्कूटरी सध्या काणका वाठारांत वापरांत आसा. थळाव्यांनी ह्या संबंदी म्हापशा पुलिशेन कागाळ दाखल केला. तशेंच पुलिशेन आनी आरटीओन ह्यो 2 स्कूटरी जप्त करच्यो आनी ह्या प्रकरणाची कसून चवकशी करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. सेगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून पाजीफोंड मडगांवां दोंगराचें पालसण कोसळ्ळें. ताका लागून ह्या वाठारा भोंवतणी आशिल्ल्या इमारतींक आनी बांदकामांक धोको निर्माण जाला. सुरक्षे खातीर थंयच्या लोकांक दुसरे कडेन सुरक्षीत जाग्यार हालयल्यात. फाटल्या कांय दिसां सावन देशभर व्हड प्रमाणांत पावस पडटा. केरळांत पावसाचेर जाल्यार सांवार आयला. पावसाक लागून मंगळारा सकाळीं केरळांतल्या वायनाडान पालसणां कोसळपाचे घडणुकेन मरप्यांचो आंकडो 350 पावला. पालसणां कोसळप आनी हुंवाराचो सगळ्यांत चड फटको केरळांतल्या मुंडकाई, चुरलमाला, अट्टमाला आनी नुलपुजा ह्या 4 गांवांक बसला. मजतकार्यांत लश्कर नौदळ, NDRF, राज्याच्या आपत्ती निवारण दळान वांटो घेतला. वायनाड पालसणां कोसळून मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो आनीकूय वाडपाक शकता. आतां मेरेन सुमार 350 जाणांक मरण आयला. 206 जाण बेपत्ता आसात. तशेंच शेकड्यांनी लोक जखमी जाल्यात. हांगा अजूनय पावसाचो नेट कायम आसा.
उटंगराच्या पावसाक लागून साखळी दिवचले धरून उत्तर गोंयांत चडशा वाठारांत हुंवाराचो फटको बसला. आतां मातशें हुंवाराचें उदक देंवलां. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी आनी आपत्ती वेवस्थापन ह्या परिस्थितीचेर नदर दवरून आसा अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. रस्त्याचेर चड उदक भरिल्लें आसतना लोकांनी उदकान गाडयो व्हरच्यो न्हय अशें आवाहनूय मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार केलें. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. असेंब्ली टॉक गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन चालू आसा. एकूण 18 दिसाचें अधिवेशन जवळ 14 दीस सोंपल्यात. फाल्यां प्रायवेट मेंबर्स बील, ताजे नंतर निमाणे 4 दीस आसतले. ह्या अधिवेशनान वेगवेगळे विशय चर्चेक आयले. विरोधी पक्ष कमी आसूनय ताणें खडेगाठपणान कांय इश्यू मांडले, सरकारा कडल्यान जापो घेतले. आतां ताचें इम्प्लिमेंटेशन कशें जाता हें आमकां पळोवपाचें आसा. आज आरोग्य विशयक चर्चा जाल्या. काणकोणान जे किडनी प्रॉब्लेम जाले ते धरून ते इस्पितळान डॉक्टरांचो उणाव, अशे वेगवेगळे प्रश्न. वायनाड केरळांतल्या ह्या म्हत्वाच्या भागांत जाल्लें भूस्खलन, थंय मेल्ले लोक, अशे तरेची ट्रेजडी गोंयांत जावंक शकता काय कितें, आपत्ती वेवस्थापन आमचें कशें काम करता हाजेरय चर्चा जाली. म्हजे बरोबर आसा नीरज नायक आनीक असेंब्ली कॉम्प्लेक्सान आसा आमचे न्यूज एडिटर विश्वनाथ नेने. आमी सगळ्यान पयलीं विश्वनाथ नेने कडेन वतात. विश्वनाथ, आयकूं येता? ओके. म्हाका तुजे कडल्यान आयच्या दिसाचो थोडे भितर आढावो घेवचो तुवें, अशें हांव तुजे कडेन मागतां.
सर आयच्या दिसा म्हणजे सकाळी क्वेश्चन आवर आमी जर पळयत जाल्यार आयज हेल्थाचे क्वेश्चन जायते आयले आनी तितून भितर जायत्या गजालींचेर उलोवप जालें. सगळ्यात पयलीं आमी जर पळयत जाल्यार चंद्रकांत शेट्टी हांणी बिचोलेचे जे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा ते कम्युनिटी हेल्थ सेंटराचेर चड ताण येता आनी थंय डॉक्टर्सांची कमतरता आसा, स्टाफाची कमतरता आसा अशा तरेचो प्रश्न उपस्थित केलो. ओटी जी आसा थंय ऑपरेशन थिएटर तिचो गुदांव जाला अशें भाश्य सुद्दां तेणी केलें. ह्या प्रश्नाचेर मागीर उलयतना आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हाणें जाप दिली आनी सांगलें की स्टाफाची कमतरता आसा हे बरोबर आसा. पयलीं जेन्ना ते हॉस्पिटल सुरू केल्लें तेन्ना थंय लागीं 4,000 पेशंट ओपीडी भितर अटेंड जाताले, ते आतां 6,500 मेरेन तेंची हे पावल्या म्हणजे ओपीडी भितर लोक येतात. ताचेर मागीर जीएमसीचेर कशा तरेन ताण येता म्हणजे विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी सांगलें की ह्यो ज्यो सीएचसीज आसा त्यो सारक्यो फंक्शन जायना किंवा थंय ह्यो अश्यो उणिवा आसल्या कारणान जीएमसीचेर ताण येता आनी तेका लागून मागीर ही सगळीं हॉस्पिटलां ही रेफरल हॉस्पिटलां जातात अशें ताणें सांगलें. तेका दिगंबर कामतीन जोड दिली. मागीर हाचेर उलयतना विश्वजीत राणे हाणें सांगलें की डॉक्टर्स जे आसा ते डॉक्टर्स कमतरता आसा ही गजाल ताणें मान्य केली आनी ताणें सांगलें की भायल्या राज्यांतले जे डॉक्टर्स आसा ते गोंयांत येवन काम करपा खातीर रेडी आसा, पूण ते खातीर जे पॉलिसी भितर चेंज करपाक जाय तो चेंज जो आसा तो केल्या उपरांत आमी राज्या भायल्या दोतोरांक ह्या आमच्या राज्यांत डॉक्टरची सेवा जी आहा ती तांकां करपाक मेळटली. ताचेर विरोधी आमदारांनी सांगलें की तशें जाल्यार तुज्या कायद्यान अमेंड कर आनी डॉक्टरांक येवं दी म्हणून, बिकॉज डॉक्टरांची कमतरता ही आसपाक जायना. मागीर मेडिसिनाचो विशय येयलो. मेडिसिन जे आसात ती कितली अवेलेबल आसा गोंया भितर. मागीर विश्वजीत राणे हाणें सांगलें की राज्यांत भितर मेडिसिन जे आसा त्या मेडिसिनांचो कसल्याच तरेचो उणाव ना. मेडिसिनां सगळी फूल स्टॉक जो आसा तो आसा. त्या भायर तांणी जायते इनिशिएटीव हेल्थ डिपार्टमेंटान जे घेतल्या, फॉर एक्झाम्पल फ्री इन्सुलीन आसत किंवा बाकीच्यो गजाली आसत. तांणी सांगलें आमी फ्री इन्सुलीन दिता, बट आमी फक्त इन्सुलीन दिवन रावना जाल्यार फ्युचरा भितर तो इन्सुलिनाचो टेक जो आसता तो कसो कमी जातलो हेचेर आमी रुग्णांक जे आसा ते मार्गदर्शन करता, वेळ टू वेळ तांकां गायड करता. सो सकाळचो क्वेश्चन आवर आमी जर सर पळयत जाल्यार ह्या हेल्थ सेक्टराचेरच चड केंद्रीत आसलो. मागीर काणकोणा भितर जशें तुमी सांगलें की किडनीचे जे दुयेंती आसात ते मोठ्या प्रमाणात सापडटात. नंबर 1 काणकोण आसा, तेच्या उपरांत 3ऱ्या नंबराचेर सत्तरी आसा. सो हेचेर सरकार कितें करतले? इतले वर्स सरकार सांगता की आमी तेजे अभ्यास करतले, तेचो अहवाल काडटले, पण अजून पर्यंत हेचेर ठोस अशें कारण फुडें येवंक ना. सो तेचेर भलायकी मंत्र्यान सांगलें की आपूण कमिशन जे आसा सेंटरा वांगडा उलोवन ह्या सगळ्या हेचेर परत एकदा स्टडी रिपोर्ट आपूण तयार करता आनी हेचेर विधानसभेत मागीर फुडल्या एका आपूण सविस्तरपणान विधानसभेन हेचेर जाप दिता अशें तरेचें आश्वासन सुद्दां आयज विश्वजीत राणे हांणी दिलें. सो सकाळच्या मायत्यार तर हे क्वेश्चन आवर जे आसात ह्या क्वेश्चनांचेर चड भासाभास जाली आनी मागीर सेकंड हाफाक हे आसा ते डिमांड आसा ते म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे ते रिन्युएबल एनर्जी आसा तेंचे डिमांड चालू आसा. सो अशा तरेन आता डिमांड चालू आसा. रिप्लाय मागीर मिनिस्टर थोड्या वेळान दितलो. हेल्थ परत आनी इम्पॉर्टंट एक्चुली हे परत डिस्कस करप, कारण हेल्थ हो सामको गोंयांत आनी बारीक लोकां खातीर सामको इम्पॉर्टंट. आनी सेम परत इश्यू येता तर रेफरल हॉस्पिटल्स जाल्या, कारण डॉक्टर्स ना, व्हडली बिल्डिंगो व्हडली स्ट्रक्चर्स वाडून दवरल्या पण भितर डॉक्टर अवेलेबल ना, इक्विपमेंट अवेलेबल ना. आनी आयज विशेषतान सरळ सांगलें की शॉर्टेज ऑफ डॉक्टर्स आसा. गोंयकार डॉक्टर हॉस्पिटलान गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान काम करपाक सोदना आनी ताजे खातीर शॉर्टेज आसा. पूण ही भरपा खातीर खंय हाडटा तें कळना बेजिकली. म्हणजे हांव तुका तातूंत 2 म्हणटा. विली जेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्लो न्ही, विली स्वता दोतोर, विलीचो कन्सेप्ट कितें आशिल्लो की गोंयान भितर इतली सगळीं हॉस्पिटलां दर तालुक्यान एक हॉस्पिटल आसचें परस एक टॉप हॉस्पिटल आसचें आनी सरकारा कडेन जो सगळो फंड आहा तोच फंड ह्या हॉस्पिटलाचेर घालचो. तें वेल इक्विप्ड करचें, तें टॉप करचें, स्पेशलिटी हॉस्पिटल आसचें. ना हो तो पयलींचो ओल्ड कन्सेप्ट जालो, पूण आतां कितें जालां, आतां पॉप्युलेशन खूब वाडलां सगळे कडेन. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे टायम इज अ व्हेरी क्रिटिकल फॅक्टर इन हेल्थ. बरोबर. थंयच्यान जीएमसी कडेन पावता मनीस वता. बरोबर. सो ताजे खातीर कांय बेजीक ज्यो हे आसा फॅसिलिटीज त्यो बारीक कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ हॉस्पिटलान आसप गरजेचें. ओके. आनी इतलें इन्वेस्टमेंट डिस्ट्रिक्ट जे पळय हॉस्पिटल आतां तूं म्हणटा खरें व्हडले स्ट्रक्चर्स बांदिल्ले आहात.
म्हापशां आजिलो मडगांव सावड्ड्या कुडचड्या वयली बिल्डींग इतली ह्यूज बिल्डींग आसा पूण थंय फॅसिलिटीज कांय ना म्हणजे प्रत्येक आमदाराक न्ही दिसता की आपल्या एरियेन प्रचंड व्हडली व्हडली स्ट्रक्चर बांदप आपणें कितें तरी केलें थंय मागीर जी पळय ताजें मेंटेनन्स ताजे थंय इक्विपमेंट्स ते इक्विपमेंट्साचें मेंटेनन्स आसता एक्झॅक्टली सो ह्यो प्रायोरिटी म्हणटा पळय ती प्रायोरिटी ना आमचे कडेन आमकां प्रायोरिटी आशिल्ली लोकांक डॉक्टर थंय पावोवप फॅसिलिटीज पावोवप दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन बिल्डींग ह्यूज बिल्डिंग्स एक्झॅक्टली सो हें आतां परत तशें दिसलें आयजय बीन की मातशें ऑपोजिशन विशयाचेर मातशें चड मायल्ड अशें कशें दिसलें मागीर खुश ताचे सारकें आनी चड ताका ग्रीड करपाक वचूना आनी इवन अशें जातालें की म्हणटाले की तुका CM हेल्प करना असो तरेचो हें की तूं CM कडेन माग तें डिमांड कर आनी तो तुजे आडान दवरता काय कितें असो तरेचो हे सूर आशिल्लो ना पूण दोनूय भशेन न्ही आमकां हो एक भायर न्ही एक परसेप्शन निर्माण केलां की CM आनी हेल्थ मिनिस्टर हांचे भितर एक द्वंद्व आसा म्हणून आनी पोस्टा खातीर तांचे भितर एक कॉम्पिटिशन चलता म्हणून पूण म्हाका दिसलें ते हालींच्या तेंपान तूं एक जर फाटल्या 6 म्हयन्याचो जर अंदाज घेत न्ही जाल्यार आतां म्हाका दिसता हे सगळे एकूण राजकीय वेवस्थेन आतां मान्य केलां की हो CM ह्या टर्माक उरतलो सो आतां कोणेंय जर कॉम्पिटिशन करतात कोणाकय जर कसली पदां जाय म्हाका ती दिसता मेळना कारण निमाणें लोकसभा इलेक्शनाच्या नंतर ताजे पयलीं विधानसभा इलेक्शनाच्या नंतर एक मेसेज गेला आनी केंद्राचो पळय जो एटिट्यूड आहा हायकमांडाचो तो आसा की तो CMाचेर ते वायट दिसपा सारकी तरी परिस्थिती ना सो प्रमोद सावंताक सो जरी ऑपोजिशनान जरी तांचे भितर कुरबुरी निर्माण करपाचो प्रयत्न केलो तांचे भितर दोशी घालपाचो प्रयत्न केलो तरी ते फक्त वर्तमानपत्रान येता आनी तितले पुरते तें आसा म्हाका दिसता आतां विश्वजीत राण्याकय एक कळ्ळां की ह्या टर्मान भितर कांय बदल जावपाचे नात आनी बदल जावपा खातीर जे पळय हात पांय हलोवपाक तेंय करपाची गरज ना सो ताणें म्हाका दिसता आतां तो आपल्यालें काम करीत वता CM आपल्यालें काम करीत आसा सो दोगूय जाण त्याच एरियेंतले एकाच एरियेंतले दोगूय जाणांक एकठांय काम करपाचें आसा आनी म्हाका दिसता दोगूय जाणांनी काम केलें जाल्यार गोंयचें बरें आनी एक गजाल खरी की हेल्थाक जेन्ना पळय फंड डिस्ट्रिब्यूट करतात तेन्ना सेंट्रला कडेन फंड येतलोच फॉर एग्जाम्पल कॅन्सर रिसर्च कॅन्सरा खातीर गोंयांत आतां सुविधा जायच ताजे खातीर अशे तरेचे सुपर स्पेशलिटी जे हॉस्पिटल बांदलां ताजें क्रेडीट विश्वजिताक वता सो ताणें हेल्थान भितर कांय गौरव गजाली केल्यात आनी हे तूं जर हालींच्या स्पेशली भितर खूब इम्प्रुवमेंट आयला एक्झॅक्ट सो हालींच्या तेंपार जर तूं रिव्यू घेत न्ही आमचे आजूबाजूची जी पळय महाराष्ट्रा पळय न्ही महाराष्ट्रान कोंकणान भोवतेक सगळे लोक गोंयचेर डिपेंडंट आसात ते परत कोणी ती बायल सापडली एक फॉरेन ती काडली गोंयांत हाडली सो हे सगळे जे पळय आसा हाजो हेतू एक आनी हाजो उद्देश JMC आपल्यालें काम बरें केलां दोतोर कमिटेड आसात दोतोर बरे आसात फक्त एक कितें न्ही गोंयच्या दोतोराचें आमी कितलेंय म्हणून गोंयचे दोतोर बरे गोंयचे मेडिकल कॉलेज टॉप आमचे निमाणें कशें आसता मेडिकल शिकले म्हणून जायना तांकां एक्सपोजर कितलें मेळटा कशें आसा बॉम्बेन भितर कॅन्सराचे शेकड्यांनी तरेचे प्रकार आसात अशे प्रकार गोंयच्या लोकांनी आयकूंकच ना गोंयच्या दोतोरांनी सुद्दां मुंबय सुद्दां दोतोर अशे तरेचे सामके रेर अशे कॅन्सर पळोवन म्हणटात की 1000 असलो एक मेळटा पूण तांकां तो एक्सपोजर आसा कळ्ळें तुका फाट दुखल्यार सुद्दां कॅन्सराचें हें येता पूण आमी दुर्लक्ष करतात दोतोरांक तें खबर आसपाक जाय न्ही की एक फाट दुखी खातीर जर एक पेशंट दोतोरा म्हऱ्यान गेलो जाल्यार त्या दोतोरान ताका वेगवेगळे ऑप्शन तपासपाक जाय तो फिजिओथेरपीच करपाक लायलो जाल्यार 2 वर्सां वता फॉर कॅन्सर एंड फॉर लॉट मेनी अदर हय फक्त कॅन्सरच न्ही बाकीच्याय दुयेंसां खातीर अर्ली डिटेक्शन सो दोतोरांक एक्सपोजर मेळप सो ही एक विश्वविद्यालय ती कल्पना म्हाका आवडिल्ली भायले सुद्दां दोतोर हांगा तांकां इनवॉल्व करप दुसऱ्या रुल्स you cannot appoint outside doctors so ते कितें चेंजीस करपा जाय म्हणटो करात न्ही करपा जाय दुसरे तुमी जर इमिजिएटली हें हाडपाक शकता खंयच्या गोश्टीचेर आनी ऑर्डिनन्स हाडून हें करपाक शकता जाल्यार ही बारीकशी गोश्ट करपाक दुसरे बाकीच्या जी प्रगत हॉस्पिटल चेन्नय आसा बेंगलोर आसा दिल्ली आसा आनी मुंबय आसा हांचे कडेन जर तुमी जर बरे जर टायअप करत न्ही तर ते दोतोर हॉस्पिटला कडेन टायअप केला बरोबर सो हे हो प्रोसेस जर चालू उरलो आनी आपले बरे ऑफिसीस यूज करून
गोंयांत येवपाक कोणाकय आवडटलें न्ही सुटयेन तांकां ह्या दोतोरांक आपोवन हाडून गोंयचे गोवा मेडिकल कॉलेजीन तांकां ट्रेनींग आसपाक जाय. सो हो प्रोसेस गोंयांत जर करत न्ही जाल्यार मेडिकल सुविधा आनी इल्ल्यो बऱ्यो जावंक पावतल्यो आनी मेडिकल सुविधा मेळपाक जाय गोंयांत. कारण गोंय आमी उच्च शिक्षीत म्हणटात, गोंय आतां सारकें इज लायक कोणाक एक वेस्टर्नांतलो एक कंट्री काय सारकी सिटी स्टेट एक्झॅक्टली. सो आनी हांगचे प्रायवेट हॉस्पिटलां परस गोवा मेडिकल कॉलेज इज बेटर न्ही. खूबदां प्रायवेट हॉस्पिटलाचो प्रेशर आसता हें लक्षांत धर की तुमी ही सुविधा दिनाकात, तुमी हें इक्विपमेंट हाडनाकात, जाल्यार आमी कितें करतले काय म्हणून. पूण निमाणें गोवा मेडिकल कॉलेज जेन्ना चड इक्विप जातलें तेन्नाच ते लोकांक सामान्य गरीब मनशाक मदत करूंक शकतले न्ही, पावूंक शकतले तांकां. खूब प्रेशर ही आतां गोंयांत भितर आमी पळयलात कितलेशे शहरान ल्हान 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 हॉस्पिटलां तयार जाल्यात. हांव पयर मडगांवच्या एका हॉस्पिटलान गेलो, तुका एक दिता सगळे रूम फूल, मोठ्या प्रमाणाचेर फूल, आनी तांचे कडेन परमनंट डॉक्टर ना. डॉक्टर येतात वतात. सो हाजो अर्थ असो की गोंयांत भितर मेडिकल केअर अजुनूय सरकारी लेवलाचेर मोठ्या प्रमाणाचेर सुरवात करपाक, डॉक्टर्स निर्माण करपाक खूब स्कोप आसा. लोक हेल्थ कॉन्शियस आसा, बारीक कितें जालें जाल्यार आमी डॉक्टरा कडेन वता, बाकी कडेन घडना. एक्झॅक्टली. सो म्हणून आनी बारीक आनी व्हड दुयेंसां हालीं दुयेंसां खूब वाडल्यात, आमकां न्ही अंदाज येना. पूण गोंयकारांच्या लायफस्टायली खातीर बीन खूब तूं म्हणटालें तें खरें की विल्फ्रेड डिसूजा जे पळय चिंत्तालो आनी आमी कांय तेन्नाचे विचार घेवन जे बशिल्ले ते तूं म्हणटालें तें सामकें खरें. सामकें डेमोग्राफी चेंज जाल्या, हेल्थ प्रॉब्लेम जाल्यात, आमची लायफस्टायल पयशे आसा, लोक म्हणटा आमकां आपूण आपणाक ती न्ही, आमी रेडी टू पे, आपल्याक सर्विसीस जाय. एक्झॅक्टली. सो ही वेवस्था जर तालुका लेवल आनीक डिस्ट्रिक्ट लेवल जावचें, फक्त रेफरल हॉस्पिटल म्हणटा काम करचें न्ही. आनी अशे तरेचे दोतोर जर कितें करता जाल्यार तांकां जाप विचारपाची यंत्रणा सरकारान करपाक जाय. आनी तें म्हाका दिसता विश्वीत राणे करता. विश्वीत राणेचें न्ही एक ताजे वर्किंगाची एक जर स्टायल जर पळयत न्ही, ताका दोतोर भितात, जे पयलीं दोतोराक कांय न्ही करताले, मंत्र्याक कितें कोण खाता, आमी हें अशे तरेचे. पूण विश्वीत राणे हेच सावन आमी पळयलां की ताजी एक जरब निर्माण जाल्या, ताका ताजें आयकतात. कारण तो कांय एग्जाम्पल दिली, आपणे फोंड्या डॉक्टराक सस्पेंड केलो म्हणून, टर्मिनेट केलो बिकॉज ही वॉज चार्जींग मनी. गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत लोकां कडेन पयशे घेतालो म्हणून. दुसरी हेल्थाचे आनी एक विशय म्हणटा तो काणकोणचो विशय किडनी, तो फाटली 30 वर्सां जालीं एक्झॅक्टली हो विशय. आनी हांव आतां असेंब्ली कवर करता फाटली आतां मिनिमम 30 वर्सां, प्रत्येक असेंब्लीन तो येता. अजून पर्यंत आमी ते डिटेक्ट करपाक शकना, अजून पर्यंत प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक शकना. आनी खरेंच सिरियस प्रॉब्लेम आसा. फिगर्स पळयत न्ही जाल्यार प्रत्येक 442 मनशां फाटल्यान एक किडनी पेशंट आसा काणकोण तालुक्या भितर. बाकी कडेन आसा 1800 हाजे फाटल्यान आसा. सो इतलो सिरियस एक्चुली काणकोण आसा, पूण ते अजून पर्यंत आमी हें करपाक शकना. म्हाका अजाप दिसता कित्याक करपाक शकलो ना. कारण निमाणें पळय हो प्रश्न उदका कडेन संबंदीत आसतलो अशें दिसता. अशें म्हणटात. आनी उदका कडेन जाल्यार अशे तरेचे प्रसंग न्ही नॉर्थ इंडियान खूब सापडिल्ले की किडनी इश्यूज. तांणी मागीर काडलें की एक्सेसीव यूज ऑफ ग्रावंड वॉटर, जे पळय बोरवेल मारल्यात, कूपनलिका मारल्यात, तांचे पळय चड एक्सटेन्सीव जर तुवें काडले न्ही जाल्यार खंय किडनी प्रॉब्लेम जाता. पूण काणकोणा असो प्रश्न आसा काय कितें तरी एक हें म्हणिल्लें कसलें तरी हें तातूंत भितर चड मायक्रोटॉक्सिन्स म्हणून आसता म्हणून हातूंत भितर उदकान काणकोणच्या. एक रिपोर्ट तयार केल्लो 2010 त्या स्टडी प्रमाणे ते पूण आतां रिसर्चर म्हणटा की आपूण डायरेक्टराक दिल्ली धाडटा आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडच्यान आपूण एक कमिटी हाडटा हांगा आनी ते रिसर्च करपा खातीर. हें खूब पयलीं जावपाक जाय आशिल्लें एक्चुली. रिपोर्ट हाजे फुडें करपा आसा आमी आमी सदां म्हणटा न्ही सरकार इज ए कंटिन्युअस प्रोसेस. सो तो कंटिन्युअस एक रिसर्च एक थंय एक ल्हानशें रिसर्च सेंटर आसपाक जाय थंय आसा जाल्यार. आनी कारण एक आसूं किंवा 2 आसूं, पूण तूं म्हणटा तशें दर 500 लोकां फाटल्यान जर एक पेशंट जर मेळटा आसत जाल्यार इट्स ए सिरियस केस. आनी सरकारान ताजे सिरियसली, कारण निमाणें कशें आसा जाणा एक अशे तरेचे जेन्ना दुयेंस जाता न्ही ते गरीब लोकांक चड त्रासदायक ठरतात. जो पळय मातसो पयशे वेल टू डू मनीस आसा तो वता ट्रिटमेंट घेता आनी सुरवातेच्याच लेवलाचेर ते सोंपयता. गरीब लोकांक ते खूब उसरां कळटा आनी ताका मागीर चड मागीर ताजी चड डायलिसीस एक्चुली ताणें सोल्युशन कितें काय गव्हर्मेंटान काडलां की थंय डायलिसीस सेंटर्स ओपन करपाची.
म्हणजे रूट कॉज आमी सोदून काडचे परस तें डायलिसीस म्हणजे ते जायच सर डायलिसीस परिस्थिती इतली बिकट जायच सर आमी लावपाचें आनी मागीर दॅट इज नॉट अ सोल्युशन. नॉट ए सोल्युशन. लोकांनी सरकारान खूब सुरवातेक सामकें मुळान वचून लोकांक तो न जावचो, कारण डायलिसीस करप सरकाराक चड खर्च. ताई परत एक रिसर्च युनिट सुरू करात, थंय सारकें मुळा कडेन वचत ताचें कारण सोदत आनी ट्रिटमेंट करप. प्रायोरिटीचेर ही गोश्टी जावपाक आशिल्ल्यो, इतली वर्सां आमी गेलीं, आतां तरी जावपाक जाय ही गोश्ट. सामकें खरें. फुडलो प्रश्न आयलो तो म्हाका दिसता हें मरे डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर भरपूर डिस्कशन जालें, आनी खास करून इन द लायट ऑफ पयर हांगा वायनाड जे लँडस्लायड जाल्यो, अशें दिसलें की खूब सिरियसनेस लोकांक कळपाक लागल्या आनी एमएलएंक खूब सिरियसनेस कळपाक. सो आमी ह्या आमचो परत आमी ताका सांगिल्लें विश्वनाथ आयकूं येता. आमी मेडिकल सर्विसीस ताजे प्रमाण ताजी क्वॉलिटी हाजे बद्दल उलयले आनी आतां आमी विशय सुरू केल्लो तो आपत्ती वेवस्थापन ह्या विशयाचेर. ताजेर आज खूब चर्चा जाली. तर तूं आमकां एग्जॅक्ट सांगूं शकता ह्या चर्चेचो सूर कितें आशिल्लो? सर चर्चेचो सूर म्हणजे आयज जे वायनाड आमकां परिस्थिती दिसता तशी परिस्थिती गोंया भितर जावपाक शकता अशें जायते आमदारांनी आयज भाश्य केलें. हेजें कारण म्हणजे जायते कडेन आमी पळयत जाल्यार दोंगर कापणी सुरू आसा. जायते कडेन वचत थंय लोक दोंगर कापणी करतात, बिल्डिंगे बांदतात. तेजे उपरांत आयज उल्लेख परत आयलो तो म्हणजे हांगासर मारुती गडार आल्तीन भितरचे एक मातशें आमकां लँडस्लायड कशी जाली तेचो सुद्दां जो आसा तो उल्लेख जालो. सो जावं विरोधी पक्षाचे आमदार आसूं किंवा आमचे सत्ताधारी पक्षाचे आमदार आसूं, सगळ्यांनी आयच्या दिसा हो हुस्को उक्तायला की गोंयचे वायनाड हें जावपाक शकता. आनी ताचेर मागीर भाश्य करतना मुख्यमंत्र्यान सुद्दां सांगलें की हय की वायनाड जें घडलां तें आमच्या खातीर एक सिग्नल कशें म्हणून, आनी ह्या सगळ्या हेचेर नियंत्रण हाडपाक जाय. ह्या सगळ्या हेचेर आमचे जे दोंगर कापणी बी जाता हेचेर सगळ्याचेर नियंत्रण हाडपाक जाय अशें विधान खुद्द मुख्यमंत्र्यान सुद्दां केलां. आनी हेचेर असेंब्ली सेशन सोंपले उपरांत आपूण संबंधीत अधिकारी जे आसात WRD, PWD, TCP ह्या सगळ्या अधिकाऱ्यांची एक जॉयंट बसका आपूण घेतलो आनी हेचेर फुडली दिशा कितें आहा ती आपूण ठरयतलो अशें विधान मुख्यमंत्र्यान ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस जे आसा ते आयज केला सर. तेजे उपरांत सर आनी एक क्वेश्चन आयज इम्पॉर्टंट रेज जालो तो म्हणजे प्रेमेंद शेट हांणी काडलेलो तो म्हणजे पंचायती भितर सेक्रेटरी किंवा स्टाफ हे लेट येतात, लोकांक थंय रावचें पडटा, तितलोसो वगत तरी ते येनात. ताचेर मागीर मंत्र्यान सांगलें की बायोमेट्रीक सिस्टम आमी जी लागू केल्ली ती पंचायत सेक्रेटरी आनी कर्मचाऱ्यांनी चड आमकां सहकार्य करूंक ना म्हणून ती फेल थारल्या. आनी फुडल्या येणाऱ्या 6 म्हयन्याच्या भितर आमी AI यंत्रणा जी आसा ती AI यंत्रणा ह्या पंचायती भितर कार्यान्वीत करतले, जेणे करून एक्झॅक्टली सचिव किंवा बाकीचे कर्मचारी आहात ते केन्ना ऑफिसान येयले, तेंच्यांनी काम कितें केलें, तेंचो वर्कलोड कितें आशिल्लो, ही हो सगळो डाटा जो आसा हो त्या सिस्टमीक लागून मेळटलो अशें विधान सुद्दां मुख्यमंत्री मोहीन गुदिनो हांणी आयज सभागृहांत केला. ओके, थँक्यू. वायनाड इशू चर्चेक आयलो ही एक बरी जाली. आनीक पूण कितले मेंबर हजर आशिल्ले? आमी आमचो विश्वनाथ आयकूंक येता? विश्वनाथ हें सांग, वायनाड हातून जे पळय 200 लोक मेल्यात तांचे संदर्भान आज श्रद्धांजली ओपली विधानसभेन. त्या वेळार श्रद्धांजली ओपपाक खूब कमी वांगडी हजर आशिल्ले अशी चर्चा चल्ल्या. सर तशें सगळे कोणूच नाशिल्ले अशी परिस्थिती ना. आशिल्ले ऑपोजिशनाचे लोक आशिल्ले, रुलिंगाचे थोडे आशिल्ले, थोडे एबसेंट आशिल्ले. तशें आमी जर पळयत चल जाल्यार डिमांडाच्या वेळार सुद्दां आतां डिमांड चालू आसा. कांय वेळा पयलीं अर्दे सभागृह हे खाली आसा, जावं ते रुलिंगाचे आसूं किंवा ऑपोजिशनाचे आसूं, अर्द्या पेक्षा चड थोडे मोजके आमकां जे आसा ते आमदार डिमांडा वेळार चड कमी दिश्टी पडले. बट वायनाडाच्या वेळार मातशी उपस्थिती आशिल्ली. ओके, बेल बी मारतात ते केन्ना बेल मारून आपयता कोरम जावना म्हणून. कोरम ते खाली डिविजन मागचें पडटा ना. कोरम जर नासत न्ही, लोक कमी जालो न्ही, आमकां जर कोरम नासत जाल्यार बेल मारून सगळें आपयता या म्हणून. वायनाडा संदर्भात एक गंभीर चर्चा जावपाची गरज आसा, गोंयांत जावपाची गरज आसा. शास्त्रीय लेवलाचेर जावपाक जाय, सरकारी लेवलाचेर जावपाक जाय, आमदारांक ते संदर्भात प्रशिक्षण दिवपाची गरज आसा. लक्षांत घेयात केरळाक हें जें पळय चल्लां ताजो जो पळय कितें आवाठ मेळटा न्ही, 1950 खंय तें कुचकुचीत रान आशिल्लें
ताजे नंतर थंय कॉफीची गार्डन सुरू केली, वेगवेगळे मसाल्याचे पदार्थ सुरू केले, थंय टुरिझम सुरू जालें आनी रानां सगळीं कापल्यात. आतां थंय परिस्थिती सांगता 1918 सावन थंय दरडी कोसळत आहात. 1918 जो पळय पावस पडलो तेन्ना जवळ जवळ 4,500 दरडी कोसळिल्ल्यो, वेगवेगळे 4.5 घडणुको घडल्यात, दरडी 4,500 दरडी कोसळ. सो दीस इज ए धोक्याची घाट. आनी काल जो पळय पावस पडलो न्ही पयर तो कसो त्या दोंगराचे वयर जे पळय उदक निर्माण जालें तें इतल्या लोटान सकयलें की ताजें उदक देंवपाचो पळय जो मार्ग आशिल्लो तो सोडून न्हंयो जेन्ना उपाट व्हांवतात तेन्ना ती दिशा बदलतात. तशेंच जाल्यान ते वेगवेगळे कडेन गेले, गांवचे गांव उद्ध्वस्त जाले. आज कांय गांव ते पळोवपाक मेळनात. सो हें हाजे पयलीं हाजो इशारो दिल्लो की थंय दरडी पडूं शकतात, थंय उपाय घेयात, तें जायना. थंय मरे रबर प्लांटेशन्स फाटलो पळय जो आजच हांव एक अहवाल वाचतालो, हांव ताजेर एक आयतारा खातीर लेख बरयता. सो फाटलो जेन्ना पळय तेन्ना 2018 पळय जेन्ना मोठे दरडी कोसळून पयले 70 मागीर 90 लोक मेले. सो 2018 अश्यो इतल्यो घडणुको जाल्या. 2018 ते 2021 कितलेशे लोक मेल्यात आनी ताजें कारण कितें? रबर प्लांटेशना खातीर न्ही जें कितें रान आसता तें कापतात, मागीर रबर प्लांटेशन ठरावीक अंतरान कापून उडयतात, नवीं झाडां रोयतात. सो ताजे खातीर जी पळय पॉन्ड्स तयार करतात, उदक दवरपाचें, ताजी सिस्टम चुकल्या. मोनोकल्चर सुद्दां एक्झॅक्ट. आनी कितें जाता, हो जो पळय पर्वत आसा हे जे पळय सबंद दोंगर रांग जी पळय पश्चिम घाट हो पूर्ण संवेदनशील. अजुनूय शास्त्रज्ञांक अजून पत्तो लागना की दरडी कश्यो कोसळटात. पयलें कारण दितात झाडां मारल्यात मोठ्या प्रमाणाचेर. दुसरें थंय रावपाक पळय कामगारांक पळय घरां तयार केल्यात, ती दोंगर कापून कापून केल्यात. पालसणी जेन्ना कापतात तेन्ना थंय उदक उरता, उदक उरतकीर ते पळय खडपात, ते भुसभुशीत जाता, माती आनी खडक मेळून सकयल येता. पळय आतां आज जेन्ना गोंयच्या संदर्भान जेन्ना धोका आमदारान निर्माण केलो, गोंयांनी अशे तरेचो 2018 आनी 21 70 भितर अशे तरेचे घडणुको घडल्यात. थंय माती आनी मोठे खडप एकठांय जावन 70चे कितलेशा भागान वयल्यान पडले आनी म्हादयच्या देगणांनी पूर्ण असुरक्षितता निर्माण जाल्या. थंयचे दोंगर पूर्ण भुसभुशीत जाल्यात. आतां हे भुसभुशीत जाले ते दोंगर 2-3 कारणांक लागून अति पावस पडलो. दुसरें थंय जे पळय मागीर जे पळय अभ्यास जालो त्या प्रमाण वयरची रानां कांय पट्टेच कापून उडयल्ले आहात रानाचे. ताजे फोटे आज हांवें पळयल्यात, एरियल फोटे जे आहात ते स्वता हांवें पळयल्यात. आनी थंय ही जी आपत्ती घडटकीर 2021 गोंयच्या वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटान टीम धाडून थंयचो कितें अभ्यास केल्लो ताजो अहवाल सुद्दां म्हजे कडेन आज आसा. म्हजे लेखा खातीर आज तो अहवाल पळोवन हांवें तो वाचलो. तांणी कांय सजेशन्स केल्यात. आतां ही सजेशन्स तातूंत भितर कांय प्रायवेट मेंबरी आशिल्ले, सगळे गव्हर्मेंट नाशिल्ले. तांणी जे पळय सजेशन केलें ताजे मुखेली आशिल्ले चीफ सेक्रेटरी सुद्दां. आतां तांणी पळय जे कितें सुचोवणी केल्यात ताजी इम्प्लिमेंटेशन जालां काय कितें? कारण थंय कशें आसा पश्चिम घाटान 2-3 तरेन अति पावस आतां पडटलोच. पळय आतां केरळाक जो पळय पावस पडला ताजी एक तुका म्हायती दिता हांव. जवळ जवळ 200 ते 250 मिलीमीटर पावस पडला. तितलोच गोंयांनी पडला. लक्षात घेयात, जुलय म्हयनो हो अजून पर्यंतचो रिकॉर्ड. आनी म्हजे कडेन पावसाची जी 125 वर्सां भितर बरी पडला एक्झॅक्टली रिकॉर्ड. आनी 200 ते 250 जेन्ना पावस पडटा मिलीमीटर तेन्ना पश्चिम घाटाचें कितें जालें आसतलें तें लक्षात घे. आमी ऑलरेडी झाडां मारल्यात, थंय उजो लावपाचे घडणुको घडटात, थंय मोठ्या प्रमाणाचेर कल्टिवेशन केलां, ते मोठ्या प्रमाणाचेर घरां कन्स्ट्रक्शन जाल्यात. आनी अजुनूय हे आतां दोंगर कन्वर्ट करपाचे नदरेन कांय हालचाली सुरू जाल्यात. सो हें एक डेंजर. तें थंय झाडां तुमी मारून उपकारचे नात. दुसरें आनीक एक अहवाल आसा जोय म्हजे कडेन आसा. तो म्हणटा की शास्त्रज्ञांनी कांय वर्सां पयलीं पश्चिम घाटाचो अभ्यास केल्लो. ते म्हणटात एका अर्दान अरबी समुद्र पश्चिम घाटान मदीं जो पळय आमचो प्लेन्स आसात, प्लेटो आसा, ते तातूंत भितर भुकंप प्रणव अशे एरिया आसात. भूकंप जर जालो फाल्यां पश्चिम घाटाच्या एरियेन जाल्यार कितें जावंक शकता हाजो विचार करूं नजो. पश्चिम घाट हो पूर्ण संवेदनशील. आतां माधव गाडगीळ येता. माधव गाडगिळान कांय स्ट्रिक्ट इम्प्लिमेंटेशन केल्लें. थंय नो डेव्हलपमेंट झोन डिक्लेअर करात. ताका काडलो सगळे 6 राज्यान ताका विरोध केलो. काल हांवें हाजेर उलयल्यात. 6 राज्यान विरोध केलो. मागीर कस्तुरी रंगन अहवाल आयलो. कस्तुरी रंगन अहवालांतलें सुद्दां इम्प्लिमेंटेशन करूं ना.
ताणी सांगिल्ले ताजे संदर्भात फक्त 4 नोटिफिकेशन काढल्यात जी अजूनही राज्यां विरोध करतात, केरळ विरोध करतात. गोंयान भितर वाघ्य प्रकल्प जावपा जाय, कारण ताका लागून ऑटोमॅटीक रानांचेर राखण येतली, ताका लागून ऑटोमॅटीक पश्चिम घाट. राजकारण्यांक हे फक्त रिपोर्ट घेवपाचे आनी ते भितर बंद करून दवरपाचे, ते इम्प्लिमेंट करपाचे न्हू. तांकां रानां कापत रावपाचें आसा, तांकां लँड कन्वर्ट करत रावपाचें आसा. एक्झॅक्टली. आनी आतां सगळीं आमी त्या आयज उलयल्या पळय ते ताजें लँड कन्वर्ट कोणूच उलोवना. मेन म्हणजे दोंगर कापी सद्या पळय हिल कटींग जें जाता, लास्ट स्केलाचें जाता गोंयान, तें बंद जायना. कारण ते प्रत्येकाचो इंट्रस्ट भितर गुंतलेलो आसा. सामकें. आनी आमदार म्हणटकीर म्हाका न्ही पयलें दिसता अशें की तांकां कशें तरी करून पयशे करून खूब पयशे खर्च करून निवडून येवपाचें आहा. सो हें जेन्ना पळय घडटा, राजकीय पक्षाक चड पयशे करून दिसतात. पयलीं काय इंडिव्हिज्युअल करताले, आतां पॉलिटिकल पार्टी करतात. सो भंय कितें की अशे तरेचें जेन्ना राजकारण चलता, तातूंतल्यान पयशांचें राजकारण चलता, कन्वर्शन जमीन एकदा बरें आमी दर्यावेळी सगळी कावर केली. आतां उरलं कितें, आतां उरला फक्त दोंगर. ते ताजेर आतां नजर पडल्या आनी ही काकदृश्टी गोंयाक काबार करतलो. कारण भंय आहा. केरळाक इतले लोक मेले 200. कशें पळय, केरळाक पयलीं 2018 मेळे 70 लोक, 2021 मेले 90 लोक, आतां एकदम 150. 275 जाले आतां ऑलरेडी. एक्झॅक्टली. सो दुसऱ्या अर्दान आमी पळयतात गोंयची वतात. कर्नाटकांनी तेंच घडटा. पश्चिम घाट हो इसरोन दिला न्ही, इसरोन रिपोर्ट दिला की दोन्ही जिल्ले आहा ते सेन्सिटीव आसा. एक्झॅक्टली. इसरोचो रिपोर्ट म्हजे कडेन आशिल्लो. एक्झॅक्टली. सो आनीक आमी हे कांयच करपाचें ना. आनीक आज आमी हाजोय रिपोर्ट छापला. वायनाड घडणूक घडटकीर स्वता आमचो पयलो शास्त्रज्ञ माधव गाडगे हाणें परत सांगलां गोंयान दोळे उगडपाक जाय. गोंयान लक्ष दिवचें पडटलें. गोंयान एका अर्दान अरबी समुद्र, ताचें तापमान वाडटा. तापमान वाडलें की कुपां, काळी कुपां जी पावसाची कुपां निर्माण जातात आनी येदी व्हडली कुपां जाल्या निर्माण, येदो व्हडलो घसघशांनी पावस आनीक दडको, एका अर्दान वादळ आनी पावस हे निर्माण करता अशे तरेचे अरबी समुद्र. दुसऱ्या अर्दान भुसभुशीत जाल्ले, ठिसूळ जाल्ले आमचे दोंगर, आमचे दोंगुल्ल्यो. परफेक्ट सिच्युएशन फॉर दिस कायंड ऑफ. एक्झॅक्टली. वीच इज व्हेरी ट्रॅजीक, भयाकूळ. सो म्हाका दिसता हे आनी आज न्ही हांव एका सेमिनाराक वचून आलो. रवींद्र केळेकराचें पर्यावरण आनी सैमाचो मोग असो एक विशय म्हाका दिल्लो. ताणें वाचत फाटल्या 70 वर्सां पयलीं तो मिर्ग नांवाचें एक साप्ताहीक काडटलो वर्धाच्यान. थंय ताणें बरयलां मायनींग कशे तरेन चलतलें आनी फुडें कितें जावपाचें आहा तें. तो म्हणटा जमीन आमी सांबाळून दवरची पडटली, आमचे दोंगर सांबाळचे पडटले, अरबी समुद्राचेर ताण दिनाकात. हे 70-50 वर्सां पयलीं आमचे लेखक, विचारवंत, जे द्रश्टे आशिल्ले, एक विजनरी आशिल्ले, तेणें बरयताले. ताचे कडेन कोणें लक्ष दिलें ना. आज आमी बरयतात सतत. अजुनूय आमी शाणे जायना. म्हाका दिसता की आमी एक निमाणें एक मागणी करून हें करया. अशे तरेचे आतां राजकारण्यांनी जे जबाबदार आहात तांकां शिक्षा करपाची तरतूद आतां कितें तरी जावपा जाय. म्हाका दिसता लोकांचो एक प्रेशर येवपाक, जे राजकारणी अशे तरेचे विध्वंसाक जबाबदार आसात तांकां तांचेर खर कारवाय करपाक जाय. कायद्यान अशे तरेची एक तरतूद आसची. अधिकारी वावडे फसतात, म्हणजे हाजे फाटल्यान जी पळय शक्ती आहा ती राजकारण्याची आसता. हाजे फाटल्यान जी शक्ती आहा ते अशे नेते, मंत्री हांचे आसता. एक्झॅक्टली. म्हाका दिसता फक्त तांकां उडोवन न्ही, आनी ते पयशे करून जिखून येतात. म्हाका दिसता अशे तरेचे जावची पडटली क्रिमिनल एक्ट, की जे राजकारणी अशे तरेचे कायदे करतात, अशे तरेचे दुर्लक्ष करतात, तांकांय बी आमी धरतले. आनी इतल्यान आमी ही कार्यावळ सोंपोवया. आज म्हाका दिसता कांय अशे सडेतोड चर्चा आनी कांय एक जी गोंयच्या हिताचे नदरेन, गोंयच्या फुडाराचे नदरेन जे पळय कितें मुद्दे आहा ते आमी उलयल्ले आहात. पळयत रावात गोमंतक TV.
मिरामार शारदा मंदिरा लागसार आशिल्लो फूटब्रीज धोकादायक स्थितींत आशिल्ल्यान मोडपाक सुरवात केला. मिरामारचो जॅक सिक्वेरा रस्तो मिरामार सर्कल ते गोंय विज्ञान केंद्रा मेरेनचो रस्तो सध्या बंद दवरपाक सांगला. तशेंच विद्यार्थ्यांक स्कुलांत हाडपा व्हरपा खातीर दुसरी वेवस्था करची अशें शारदा मंदिराक कळीत केला. हो रस्तो सध्या बंद आशिल्ल्या कारणान मिरामार सावन दोनापावला वचपी येरादारी मिरामार सर्कला कडल्यान हॉटेल गोवा इंटरनॅशनला वटेन गुणायल्या आनी हो फूटब्रीज 8 दिसां भितर पुराय काडून उडोवचो असो आदेश जिल्लोधिकाऱ्यांनी दिल्या. सत्तरी वाळपय बालभवनाची अवतिकाय जाल्ली आसा. ह्या भवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान भुरग्यांच्या जिवाक धोको निर्माण जाता. देखून खंयचीय वायट घडणूक घडच्या पयलीं सरकारान ह्या बालभवनाच्या इमारतीचेर लक्ष दिवन बेगोबेग हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. वाळपय बालभवनाची इमारत बिकट स्थितींत आसा आनी ह्या इमारतीक खूब वर्सां जाल्ल्यान सध्या फकत 3 वर्गांची वेवस्था आसा. सुमार 90 भुरगीं ह्या बालभवनांत शिक्षण घेतात. मात बालभवनाच्या पाक्याक गळटी लागिल्ल्यान भुरग्यांक शिक्षण घेवपाक खूब त्रास सोंसचे पडटात. तशेंच तांच्या जिवाक धोको निर्माण जाला. बालभवनाच्या छप्पराचेर माडाचेर नाल्ल पडून छप्परांतल्यान पावसाचें उदक भितर येता. जर अशीच परिस्थिती उरली जाल्यार पुराय इमारत केन्नाय कोसळूं शकता. देखून सरकारान ह्या बालभवनाची बेगोबेग दुरुस्ती करची नाजाल्यार दुसऱ्या सुवातेर हे बालभवन व्हरचें म्हूण लोकांची मागणी. भोग्यांनी पडपी पावसाक लागून राज्यांतल्या विंगड वाठारांनी लोकांची घरां तशेंच पिकावळीचेंय बरेंच लुकसाण जालां. पंचमे प्रियोळ आनी केरी वाठारांतल्या मळेकारांचें तर हिसपा भायर लुकसाण जालां. पावसान मळ्यांतल्यान सगळ्या पिकाची नाशाडी केल्ल्यान मळेकारांच्या पदरान निराशा पडल्या. तवशे घोसाळी तशेंच कारात्याचे मळे पावसान व्हांवून गेला. दीस रात एक करून आमी भाजीपालो पिकयतात. ह्या पावसाक लागून खूबच लुकसाण जाल्लें आसा. ते आतां सरकारान भरपाय दिवची अशी मागणी ह्या मळेकारांनी केल्या. लुकसाण भरपाय मेळचे खातीर सरकाराच्या फॉर्मांत आशिल्लो एक 14चो उतार्याचो क्लॉज काडचो अशें ह्या शेतकारांचें म्हणणें. कारण वर्सांतल्यान फकत 2 फावट भाटकारांच्या मळ्यांत ते रोयतात. देखून हाचेर सरकारान विचार करचो अशें उपसरपंच रुपेश नायकाचें म्हणणें. निरंकालच्या वानरमारे समाजाक एक वळख दिवपा खातीर फोंडेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्या वतीन एक उपक्रम राबयलो. उपजिल्लोधिकारी शुभम नायक हांणी निरंकाल गांवांत भेट दिवन सुमार 100 वयर वानरमाऱ्यांची जन्म प्रमाणपत्रांची नोंदणी केली. गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवचे अशी मागणी दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन बिर्यादो फर्नांडिसान संसदेंत केली. तेन्ना गोंय विधानसभेत एसटी समाजाक तांची सुवात मेळोवन दिवपा खातीर सरकारान हे विधेयक बेगोबेग हाडचें अशें बिर्यादोचें म्हणणें.
आतां मेरेन आपणे चर्चिल ब्रदर्स फुटबॉल क्लबाचेर 500 कोटी रुपया मोडल्यात. आतां हो क्लब चलोवप कठीण जाला. सरकारान आर्थीक अनुदानाची रक्कम 3 कोटी वेल्यान वाडोवन 5 कोटी करची. अनुदान वाडयलें नाजाल्यार चर्चिल ब्रदर्स क्लब बंद करपाची पाळी येतली अशें चर्चिलाचें म्हणणें. आजगाव पंचायती मुखार खासगी बसवाल्यांनी रस्त्यार पडिल्ल्या फोंडकुलांनी बसून आगळे वेगळे आंदोलन केले. फाटले कांय म्हयने रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान वाठारांतल्यान बसी चलोवप कुस्तार जाता अशें बसकारांचें म्हणणें. ह्या प्रकाराक लागून ते बेजारल्यात. ही पळयात आजगाव रस्त्याची जाल्ली दुर्दशा. रस्त्याचेर फोंडकुलां पडून रस्त्याची चाळण जाल्या. रस्तो आसा की ना हें कळपाकूच मार्ग ना. रस्त्याचे हे जाल्ले अवतिकायेक लागून तिडकिल्ल्या आजगावच्या बस धन्यांनी फोंडकुलांनी बसोन आगळे वेगळे आंदोलन केले. रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान बसीचे पार्ट्स मोडून लुकसाण जाता. जोडून जर बसी सारक्यो करपाक मोडले जाल्यार भुरग्यांचे पोट कशें भरपाचें म्हूण बस धन्यांनी प्रश्न केला. फुडल्या 8 दिसां भितर आजगावच्या रस्त्यांची दुरुस्ती केली ना जाल्यार पंचायत कार्यालया मुखार आमरण उपोशणाक बसतले म्हूण तांच्यांनी शिटकावणी दिल्या. दिवचलच्या मुस्लिम वाडो वाठारांत एक बंगलो फोडून भांगरा सयत रोख रक्कम मेळून जवळपास 1 कोटी रुपयांचो मालवज फारोवपाची घडणूक घडल्या. एके वटेन दिवचल शारांत देवळां फोडपाच्यो घडणुको वाडिल्ल्यो आसतनाच बंगलो फोडून धाडसी चोरी करपाच्या प्रकाराक लागून शारांत खवदळ पडला. मुस्लिम वाडो वाठारांत मोहम्मद मामलेकर हांचो बंगलो फोडपाची घडणूक घडली. बंगलो फोडलो ते राती बंगल्यान कोणूच नाशिल्लो. चोरांनी बंगल्याचे जनेलाचे ग्रिल्स तोडून भितर सरून ही चोरी केली. घरांतले रोख 9.5 लाख रुपया, $US तशेंच भांगराच्यो वस्तू फारायल्यो. चोरी केल्या उपरांत भितरल्यान मेन दार तोडून चोरांनी फुज्ज्यो काडल्यो. हे चोरये प्रकरणी दिवचल पुलिशेन कागाळ करतकीच पुलिशेन पंचनामो केलो. डॉग स्क्वॉड तशेंच फॉरेन्सिक टिमी काडून चोरांचो सोद घेवपाचो यत्न केलो. चोर बंगल्यांत वतनाचें दृश्य शेजारच्या CCTV कॅमेरान चित्रीत जाला, मात ते अस्पश्ट आसा. नागवे रेडेघाट रस्त्याक अशी कोयराच्यो राशी वाडत आसा. ग्रामसभेन थळाव्यांनी कितले फावट ह्या कोयराचो प्रश्न मांडिल्लो आनी ह्या सुवातेर CCTV कॅमेराज बसोवपाची मागणी लेगीत केल्ली. मात अजून मेरेन माऊस पंचायतीन ह्या वाठारांत CCTV लावंक ना. देखून पंचायतीन ह्या कोयराचेर पुराय दुर्लक्ष केला असो थळाव्यांचो आरोप आसा. ताका लागून बेगोबेग ह्या कोयराचो विलो लावपाची मागणी थळाव्यांनी पंचायती कडेन केल्या. लक्ष्य सेन हाणें बॅडमिंटन दादल्यांचे एकोडीन मेळिल्लें जैत. ऑलिंपिकच्या इतिहासान दादलो एकोडीचे उपांत्य फेरयेन पावपी लक्ष पयलो भारतीय दादलो. लक्ष्य सेन पदका पासून फक्त 1 जैत पयस आसा.
अपने आउट ऑफ द बॉक्स बिजनेस आइडिया को आउट ऑफ द वर्ल्ड स्टार्टअप बनाओ. पारुल यूनिवर्सिटी आ जाओ. पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. केरळाच्या वायनाडान दोंगराचे पालसण कोसळून जाल्ले दुर्घटनेचे फाटभुंयेर केंद्र सरकारान पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो परतून जारी केलो. हातूंत गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव आसा. केंद्रान जारी केल्ल्या पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील मसुद्याक गोंयचो पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकारान येवकार दिला. हो मसुदो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर तशेंच वर्तमान आनी फुडारा खातीर खूब गरजेचो आशिल्ल्याचें राजेंद्र केरकाराचें म्हणणें. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार फाटले फावट जेन्ना हो मसुदो जारी केल्लो तेन्ना गोंयच्या कांय लोकांनी ताका विरोध केल्लो. लोकांचो विरोध लक्षांत घेवन हातूंतल्यान सुमार 40 गांव भायर काडपाची तयारी गोंय सरकारान दाखयल्ली. तशेंच हे 40 गांव भायर काडून दुसऱ्या 10 गांवांचो भितर आस्पाव करपाचो गोंय सरकाराचो विचार आशिल्लो. खणी, कसिनो आनी कोळशाच्या येरादारीचे 10,187.62 कोटी थकबाकी उरल्यात. ते वसूल करचे म्हूण आमी मुख्य सचिवांक निवेदन दिलां अशी माहिती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान दिली. मात जर हे पयशे वसूल करूंक ना जाल्यार राज्यभर आंदोलन करतले अशी शिटकावणी पाटकारान दिली. आमी रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो दिवपा खातीर खूब यत्न केले, पूण उदय भेंब्रेन घाण राजकारण केलें. रोमी कोंकणीचे चळवळीक आपणे पुराय तेंको दिलो. आतां रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो मेळ्यार सगळ्यांत चड खोशी आपल्याक जातली अशें बाणावलीचो आदलो आमदार चर्चिल आलेमांव सांगता. गोंय गुन्यांव फाट्यान 1930 ह्या हेल्पलायन नंबरा वेल्यान जुलय 2022 ते आतां मेरेन ऑनलायन फटवणूक केल्ल्याचे 6.73 कोटी रुपया जप्त केल्यात अशी माहिती गोंय गुन्यांव फाट्याचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी दिली. गोंयांत सध्या गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्या. गुन्यांव फाट्याचो 1930 हो हेल्पलायन नंबर आसा. थंय लोकांनी आपल्यो कागाळी नोंद करच्यो अशें आवाहन SP गुप्ता हांणी केलां. नानोड्या 70 गांवांतली उदकाची समस्या तात्पुरती सुटावी जाल्या. सिगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून वीज पुरवणीचेर तशेंच बायांचेर परिणाम जाल्लो.
हाका लागून नानोडा 70 गांवांतले लोक उदका खातीर पादेशीर जाल्ले. गोंयभर उटंगराच्या पावसान धुमाकूळ घातला. नानोडा 70 वाठारांत फाटले 25 दीस जाले लोक उदका खातीर वळवळे काडटात. सेगीत पडपी पावसाक लागून बांय कोसळिल्ल्यान बांयचें उदक दूशीत जाल्लें. हाका लागून थळाव्यांचेर व्हड संकट उप्राशिल्लो. कांय दीस तांकां टँकराच्या माध्यमांतल्यान उदकाची पुरवण केली. पूण तोखणायेची गजाल म्हळ्यार बांबर गांवचे ज्येश्ठ नागरीक विष्णू जोशी हाणें फुडाकार घेवन आपल्या बांयतलें उदक नानोडीच्या थळाव्यांक दिवन तांकां तात्पुरती उदकाची वेवस्था केली. हाका लागून नानोडीच्या थळाव्यांनी समाधान उक्तायलां. कोणाकूच उदकाक लागून तळमळोवचें न्ही, विष्णू जोशीचें म्हणणें. आपल्या कडेन जाता जाल्यार आपणें मजत करचीच. फाटले 25 दीस जावन नानोडीचे थळावे उदका खातीर वळवळे काडटात. हे विशीं उदका विभागाच्या कर्मचाऱ्यांनी जेन्ना विष्णू जोशी हांकां विचारले तेन्ना ते आपल्या बांयतलें उदक दिवपाक रोखडेच तयार जाले. फाटल्या कांय दिसां सावन पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून सांगोळडाची शेतां उदका पोंदा गेल्यात. ताका लागून शेतकारांच्या शेतांची नासाडी जाल्या. पावसाचें उदक शेतांनी भरिल्ल्यान शेतां कुसल्यात. हाका लागून शेतकारांचेर संकश्ट आयलां. आमदार, सरपंच तशेंच पंच वांगड्यांनी हातूंत लक्ष घालून लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी शेतकाऱ्यांनी केल्या. महाराष्ट्रांतल्या धरण प्रकल्पांतल्यान सध्या मोठ्या प्रमाणात जलविसर्ग सुरू आसा. 4 गेटी उक्त्यो करून धरणांतलें उदक भायर सोडलां. दुसरे वटेन पावसाचो जोर सध्या कमी जाला. देखून शापोरा न्हंयकुशीक आशिल्ल्या साळ गांवांत हुंवार येवपाचो सध्या तरी भंय ना. तिळारी धरणांतल्यान जलविसर्ग सुरू जालो काय शापोरा न्हंयकुशीक आशिल्ल्या गांवांतल्यान लोकां मदीं धडकी भरता. सध्या तिळारींतल्यान मोठ्या प्रमाणात जलविसर्ग सुरू आसा. धरणाच्यो 4 गेटी उक्त्यो केल्ल्यो आसात. शापोरा न्हंयकुशीकच्या लोकांनी अलर्ट रावचे अशी शिटकावणी धरण प्रकल्प अधिकाऱ्यांनी दिल्या. फाटलीं 3 वर्सां सोडली जाल्यार ताचे पयलीं सेगीत 4 वर्सां साळ आनी कुशीकच्या गांवांक हुंवाराचो तडाखो बशिल्लो. मात फाटल्या 3 वर्सांच्यान गोंयच्या प्रशासना कडल्यान तिळारीच्या जलविसर्गाचो वेळचे वेळार आढावो घेतात. पावसाळो म्हटलो काय रानभाज्यो आयल्यो. पावसाळ्यांतूय मेळपी ह्यो रानभाज्यो भलायके खातीर खूब फायदेशीर. ह्या रानभाज्यांचेर गोमंतकाच्या तनिष्का व्यासपीठान मास्टर क्लास घडोवन हाडलो. सरस्वती मंदिराच्या फोमेंतो सभाघरांत हो मास्टर क्लास जालो. पावसाळ्यांत मेळपी रानभाज्यो करप कश्यो हें सगळ्यांकूच खबर नासता. तनिष्काच्या ह्या मास्टर क्लासान काणकोणच्या खोती गांवांतल्या तनिष्का गटांतल्या बायलांनी रानभाज्यो हाडिल्ल्यो. तशेंच तांणी ह्यो रानभाज्यो करूनय दाखयल्यो. ह्या वेळार रानभाज्यांचें प्रदर्शनूय मांडिल्लें. केप्यां भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्यो सर्ती विकत घेवपाक लोकांनी फांतोड सावन गर्दी केली. दर वर्सा प्रमाण अंदू वर्सा लोकांच्यो रांगो दिश्टी पडल्यो. हांगा सर्तीक लाखांनी रुपयांच्यो गाडयो इनामां म्हूण दवरल्या.
पॅरीस ऑलिम्पिकान मिश्र दुहेरी बॅडमिंटन सर्तीच्या निमणे फेरयेन भांगरा पदक जिखिल्ल्या लियो युचॅनान आपली वांगडी हुआंग याकिओंग हिका सगळ्या सामका डायमंड रिंग दिवन लग्नाची मागणी घाली. व्हॉट्सॲप, फेसबुक, इंस्टाग्राम वापरपी संवसारांत अब्जांनी लोक आसात. तातूंतल्या चडशांक ताचें व्यसनूच लागलां. पूण भारताच्या शेजारच्या बांगलादेशान व्हॉट्सॲप आनी इंस्टाग्राम सारख्या ॲपांचेर बंदी घाल्या. देखून आतां ह्या देशांतल्या नागरिकांक हे सोशल मिडिया ॲप्स वापरूंक मेळचे नात. इंस्टाग्राम, यूट्यूब, व्हॉट्सॲप ह्या सारक्या हेर सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर शेख हसीना सरकारान कालच्यान बंदी घाल्या. प्रधानमंत्री शेख हसीना आनी ताच्या सरकारा आड खर आंदोलन सुरू आसा. नोकऱ्यांनी आरक्षणाची मागणी करपाक लोक रस्त्यार देंवल्यात. देशांत कायदो आनी सुवेवस्थेची समस्या निर्माण जाल्या आनी बांगलादेश सरकारान खर निर्णय घेतल्यात. ते प्रमाण शेख हसीनाच्या सरकारान इंस्टाग्राम, यूट्यूब, व्हॉट्सॲप ह्या सारक्या हेर सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म्साचेर आतां बंदी घाल्या. म्हापशेच्या काणका वाठारांत एकूच नोंदणी क्रमांक आशिल्ल्यो 2 स्कुटरी सांपडिल्ल्यान थळाव्यां मदीं कोफुसांव निर्माण जाला. J11C0397 ह्या क्रमांकाच्यो 2 स्कुटरी सध्या काणका वाठारांत वापरांत आसा. थळाव्यांनी ह्या संबंदी म्हापशा पुलिशेन कागाळ दाखल केल्या. तशेंच पुलिशेन आनी आरटीओन ह्यो 2 स्कुटरी जप्त करच्यो आनी ह्या प्रकरणाची कसून चवकशी करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. सेगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून पाजीफोंड मडगांवां दोंगराचें पालसण कोसळ्ळें. ताका लागून ह्या वाठारा भोंवतणी आशिल्ल्या इमारतींक आनी बांदकामांक धोको निर्माण जाला. सुरक्षे खातीर थंयच्या लोकांक दुसरे कडेन सुरक्षीत जाग्यार हालयल्यात. फाटल्या कांय दिसां सावन देशभर व्हड प्रमाणात पावस पडटा. केरळांत पावसाचेर जाल्यार सांवार आयला. पावसाक लागून मंगळारा सकाळीं केरळांतल्या वायनाडान पालसणां कोसळपाचे घडणुकेन मरप्यांचो आंकडो 350 पावला. पालसणां कोसळप आनी हुंवाराचो सगळ्यांत चड फटको केरळांतल्या मुंडकाई, चुरलमाला, अट्टमाला आनी नुलपुजा ह्या 4 गांवांक बसला. मजतकार्यांत लश्कर नौदळ, NDRF, राज्याच्या आपत्ती निवारण दळान वांटो घेतला. वायनाड पालसणां कोसळून मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो आनीकूय वाडपाक शकता. आतां मेरेन सुमार 350 जाणांक मरण आयला. 206 जाण बेपत्ता आसात. तशेंच शेकड्यांनी लोक जखमी जाल्यात. हांगा अजूनय पावसाचो नेट कायम आसा.
उटंगराच्या पावसाक लागून साखळी दिवचले धरून उत्तर गोंयांत चडशा वाठारांत हुंवाराचो फटको बसला. आतां मातशें हुंवाराचें उदक देंवलां. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी आनी आपत्ती वेवस्थापन ह्या परिस्थितीचेर नदर दवरून आसा अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. रस्त्याचेर चड उदक भरिल्लें आसतना लोकांनी उदकान गाडयो व्हरच्यो न्हय अशें आवाहनूय मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार केलें. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, लंच टायम बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. आकेबाईज ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंचा सयत 5 पंचांनी मारली दाणी. लोक फुर्योज. ग्रामसभा अर्देर सोडून गेले घरा. गोंयांत अंदू चड पावसाची नोंद. आतां मेरेन पुराय राज्यांत 125.92 इंच पावस. सरासरी पावसा परस अंदू 55.5% चड पावस.
फाटल्या 5 वर्सांत राज्य सरकारान सर्वोच्च आनी उच्च न्यायालयान सरकारी आनी खाजगी वकिलांचेर मोडले 66,88,000 रुपया. मंत्री आलेक्स सिक्वेराची विधानसभेत लेखी जाप. गोंयच्या 2 विमानतळां वेल्यान वट्ट 34.42 किल भांगराची तस्करी. केंद्रीय वित्त खात्याच्या राज्यमंत्र्याची लोकसभेत लेखी जाप. गोंयच्या 13 उत्पादनांक बेगीनूच मेळपाक शकता GI टॅग. प्रक्रिया सुरू. पोरू 5 उत्पादनांक मेळिल्लो GI टॅग. सेगीत पडपी पावसाचो सुपारीच्या पिकाक बसलो फटको. लुकसाण भरपाई दिवची बागायतदारांची मागणी. आतां खबरो विस्तारांत. गोंयांत 2 वर्सांत चड प्रमाणात पावस पडला. आतां मेरेन पुराय राज्यांत 3,198.6 मिलीमीटर म्हळ्यार 125.92 इंच पावसाची नोंद जाल्या. सरासरी पावसा परस अंदू 55.5% चड पावस पडला. फाटल्या कांय दिसां सावन राज्यांत उटंगराचो पावस चालूच आसा. फाटल्या 24 वरांत वट 45.9 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. उत्तर गोंयांत 3,301 मिलीमीटर म्हळ्यार 129.96 इंच जाल्यार दक्षिण गोंयांत 3,108.1 मिलीमीटर म्हळ्यारूच 122.36 इंच पावसाची नोंद जाल्या. सांग्यार सगळ्यांत चड म्हळ्यार 106.2 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. ताच्या फाटोफाट केप्यां 85 मिलीमीटर पावस पडला. उपरांत काणकोणांत 64 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. मडगांव 52 मिलीमीटर, फोंड्यां 48 मिलीमीटर, वाळपय 39.8 मिलीमीटर जाल्यार पेडण्यां 37.4 मिलीमीटर पावस पडला. तशेंच दाबोळे 33 मिलीमीटर, पोन्ने गोंयांत 28.4 मिलीमीटर, सांखळे 24.6 मिलीमीटर जाल्यार म्हापशां 7 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. तुम्ही जाणा आसतले गोंयान ह्या वर्सा खूप असो पावस पडलेलो आसा. जाल्यार आतां ऑगस्टाच्या सुरवातेकूच समज आमी पळोवपाक गेले जाल्यार 125 इंच सुमार पावस गोंयान पडलेलो आसा. जाल्यार समज मिलीमिटरान पळयले जाल्यार 3,198.6 मिलीमीटर गोंयान पावस पडलेलो आसा. ते इंचिसांनी पळोवपाक गेले जाल्यार 125.92 इंचीस गोंयान पावस पडलेलो आसा. जो वार्षिक जो पावस आसा त्या पावसा पेक्षा ह्या वर्साक 55.5% इंचीस पावस चड आसा. आनीक फाटली 24 वरां तुम्ही जाणा आसतले खूप असो पावस गोंयान पडलो. तेन्ना सांग्यार समज आमी पळोवपाक गेले जाल्यार 106.2 मिलीमीटर लास्ट 24 वरांत पावस पडलेलो आसा. केप्यां समज पळोवपाक गेले जाल्यार 85 मिलीमीटर लास्ट 24 वरांत पावस पडलेलो आसा. काणकोण समज पळोवपाक गेले 64 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. मडगांव पळोवपाक गेले 52 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. पोंडा पळोवपाक गेले जाल्यार 48 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. वाळपय पळोवपाक गेले जाल्यार 39.8 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. पेडण्यां पळोवपाक गेले जाल्यार 37.4 मिलीमीटर पावस पडला. आनीक दाबोले पळोवपाक गेले जाल्यार 33 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. सांखळे पळोवपाक गेले जाल्यार 24.6 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. तशेंच म्हापशे पळोवपाक गेले जाल्यार 7 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. नॉर्थ गोवा समज जर पळोवपाक गेले जाल्यार 3,301 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. आनी इंचिसांनी पळोवपाक गेले जाल्यार 129.96 इंचीस जातात. तशेंच साऊथ गोवा समज पळोवपाक गेले जाल्यार 3,108.1 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. तशेंच समज आमी ते इंचिसांनी पळोवपाक गेले जाल्यार 122.36 इंचीस पावस पडलेलो आसा. गोमंतका खातीर गौरेश गांवकर, पणजेच्यान. फाटल्या 5 वर्सांत म्हणजे जुलय 2019 सावन राज्य सरकारान सर्वोच्च तशेंच उच्च न्यायालयांतल्या सरकारी आनी खाजगी वकिलांचेर वट्ट 66,88,000 रुपया खर्च केल्यात, अशी लेखी जाप मंत्री आलेक्स सिक्वेरान विधानसभेत दिली. फाटल्या 5 वर्सांत म्हणजेच जुलय 2019 सावन राज्य सरकारान सर्वोच्च न्यायालयांतल्या वकिलांचेर 15,16,420 रुपया जाल्यार उच्च न्यायालयांतल्या सरकारी आनी खाजगी वकिलांचेर 51,71,500 रुपया अशे एकूण 66,88,000 रुपया खर्च केला. कांय वकिलांनी बिलां सादर करूंक नाशिल्ल्यान ही रक्कम सरकारा कडल्यान देणे आसा. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमो हांणी विचारिल्ल्या प्रश्नाक कायदो मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी ही लेखी जाप दिल्या. गेल्या 5 वर्सां भितर सरकारा कडसून जे वकिलांचेर खर्च कितलो जालो असो प्रश्न विरोधी पक्षनेते
युरी आलेमाव बाब हांणी उपरा आसलेलो विधानसभेंत ताका जाप दितना कायदा मंत्री आले सिक्वेरा बाब हांच्यांनी जाप दितना सांगलें की फाटल्या 5 वर्सांत 2019 पासून आयज पर्यंत फाटल्या 5 वर्सांत सरकारा कडसून वकिलांचेर 67 लाख रुपीज खर्च जाला. हो खर्च जो आसा तो सुप्रीम कोर्टान जे वकील आसात त्यांचे आणि हायकोर्टान जे वकील आसात सरकारी आणि खाजगी ह्या दोन्ही सगळ्या वकिलांचो मेळोन हो जो खर्च हो 86,87,920 रुपीज इतलो हो खर्च आसा. आणि काय बिलां अजूनय सरकारा कडेन पावंक ना म्हणून अजूनय काय जे बिल्स आसा ते पे करपाचे अशें जाप तेणी दिल्ली. आतां कितले पयशे दिवपाचे उरला हे जेन्ना सब क्वेश्चन आसलो ताका सब क्वेश्चन आन्सर दितना आर.एस. सिक्वेरांनी सांगलें की सुप्रीम कोर्टान 24 प्रकरणां जाली. त्या 24 प्रकरणाचे वकील जे आसले त्या वकिलांचे 15,16,420 रुपया दिवपाचे अजून बाकी आसा. आणि तशेंच हायकोर्टान जे वकील आसले त्यांची 12 प्रकरणांची अजून बिलाच येवंक ना. सो तो आंकडो मेळना. एकूण जर पळयत जाल्यार 32 खटले जे आसा त्यांची हे पयशे दिवप बाकी आसा. 127 खटले जे खाजगी वकील जे आसा प्रायवेट वकील आसतात ते पळयतात आणि ताचेर 32 खटल्यांचे उपस्थित जी रावले त्यांची बिलां अजून येवंक ना ते दिवप बाकी आसा. 5 वर्सां आमचे वकील जर आमी काडले जाल्यार 95 जी प्रकरणां आसा तेतूनसून 49,21,500 रुपया जे आसा ते अजुनूय दिवप बाकी आसा अशी जाप आले सिक्वेरा बाब यांच्यांनी युरी आलेमाव यांच्या प्रश्नाक दितना विधानसभेत दिली. अशो अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येतले. पळयत रावत गोमंतक TV. फाटल्या 15 म्हयन्यांत दाबोळी तशेंच मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर वट्ट 34.42 किलो भांगराची तस्करी जाल्ल्याचे मुखार आयला. 13.8 भांगर मोपा जाल्यार 22.33 किलो भांगर दाबोळी विमानतळाचेर तस्करी जाल्ल्याचे कळटा. दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियादो फर्नांडीस हांणी लोकसभेंत एक प्रश्नाक केंद्रीय वित्त खात्याचे राज्यमंत्री पंकज चौधरी हांणी लिखीत स्वरुपांत ही जाप दिली. एका तस्करी प्रकरणात दाबोळी विमानतळाचेर काम करपी कर्मचाऱ्यांचोच हात आशिल्ल्याचे उक्ताडार आयल्या. उपरांत 3 जाणांचेर गुन्हो नोंद केल्ल्याचे ह्या जापेन म्हणलां. गोंयच्या 13 उत्पादनांक बेगीनूच GI टॅग मेळपाक शकता. हे खातीरची प्रक्रिया सुरू आसा. पोरू गोंयच्या 5 उत्पादनांक GI टॅग मेळ्ळ्यात. GI टॅग प्रक्रियेन आशिल्ली उत्पादनां अशीं: मांगीलाल आंबो, कोरगूट तांदूळ, मुसारत आंबो, ताळगांवची वांयगी, गोंयचे काजू, नाल्ल, हुर्राक, घुमट, गोंयचे सॉसेजीस, कोकोनट फेणी, कुणबी साडी, दोदल आनी कावी कला. गोंयच्या 13 प्रॉडक्ट्सांक GI टॅग मेळपाच्या वाटेर आसा आनी पोरू 5 गोंयच्या प्रॉडक्ट्सांक GI टॅग ऑलरेडी मेळ्ळा. ह्या वर्सा जे आमी 13 प्रॉडक्ट घातल्या GI टॅगान गोंय सरकारान त्याची प्रक्रिया सुरू जाल्लेली आसा. आनी हे 13 प्रॉडक्ट्सांची लिस्ट कितें ही हांव तुमकां सांगतलो. पूण त्याच्या पयलीं हांव एक सांगता की टॅग कित्याक इम्पॉर्टंट आसा. कारण खंयच्याय राज्याची वेगळेपण केन्ना वळखलें वयता त्यांच्या त्या राज्यांनी जे प्रॉडक्ट्स जाता त्या प्रॉडक्टांक जेन्ना GI टॅग मेळटा तेन्ना तेचें खाशेलेपण वळखलें वयता. त्या खातीर गोंयचे पोरू 5 प्रॉडक्ट्सांक GI टॅग गोंय सरकारान घेतले आनी आतां 13 प्रॉडक्ट्सांची लिस्ट GI टॅग अप्लाय केला आनी त्याची प्रोसेस जी आसा ती स्टार्ट जाल्लेली आसा. ती 13 प्रॉडक्ट खंयचे हे तुमकां सांगता. तितून पयलें नांव आसा तें म्हटल्यार मांगीलाल आंबो. ह्या आंब्याचो एक प्रकार आसा जो गोंयांत जाता. कोरगूट तांदूळ हे गोंयांत जाता. मुसारत आंबो हो एक आंब्याचो प्रकार आसा हो गोंयांत जाता. ताळगांवची वांयगी ही ताळगांवची खासियत आसा ती ह्या लिस्टान आसा. गोंयचे काजू हे जर फामाद आसात पूण ताका GI टॅग नासले आयज पर्यंत सो ते नांव ह्या लिस्टान एड जाल्लेलें आसा. नाल्ल गोंयचे नाल्ल ते आसा. हुर्राक, घुमट जाल्यार गोंयचे सॉसेजीस हे ह्या लिस्टान आसपाक. कोकोनट फेणी एकाय GI टॅग मेळपाच्या वाटेर आसा. ही म्हायती ऑलरेडी देविया राणे हांच्यांनी सांगल्या
प्रेसानूय सांगलें की फेणीक GI टॅग मेळपाच्या वाटेर आसा. कुणबी साडी ही एक गोंयचें वेगळें खाशेलपण आसा आनी हेका कुणबी साडीक सुद्दां GI टॅग मेळपाक जाय म्हणून तेचोय आस्पाव ह्या लिस्टान जाल्लो आसा. दोदेल आनी फायनली कावी कला ह्या कावी कलेचोय आस्पाव ह्या लिस्टान गोंय सरकारान केलो. ह्या चालू आसलेल्या असेंब्ली सेशनान विरोधी आमदार विजय सरदेसाय हांच्यांनी हो टॉपीक काडलो की गोंयची कावी कला हेका टॅग मेळपाकूच जाय. कर्नाटक राज्यान ऑलरेडी ह्या कावी कले खातीर अप्लाय केला आनी ती कर्नाटक सरकार ही कावी कला चोरून वयच्या पयलीं गोंयच्या कावी कलेक हो GI टॅग मेळपाकूच जाय अशी मागणी आमदार विजय सरदेसायन केली. त्याच्या उपरांत हेचो कावी कलेचो आस्पाव ह्या 13 प्रॉडक्ट्सांच्या यादीन केल्लेलो आसा. सो ह्या 13 प्रॉडक्ट्स GI टॅगाक अप्लाय जाला आनी ताचो प्रोसेसूय चालू आसा. अश्यो अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक TV. फाटल्या म्हयन्यासावन सेगीत पडपी पावसाक लागून सुपारीच्या पिकांक परत फटको बसला. बागायतदाराक आर्थीक लुकसाण जाला. तांच्यांनी सरकारा कडेन लुकसाण भरपाईची मागणी केल्या. शेताबरोबरच सुपारीच्या पिकाक लेगीत पावसाक लागून फटको बसला. फाटल्या म्हयन्यासावन पडपी पावसाक लागून खेडे सावयवेरेच्या आनंद कडेकार हांच्या बागायतींतल्यो माडयो वाऱ्याक लागून मोडल्यो. सुपाऱ्यो गळपाक लागल्यात. देखून सरकारान कितें तरी लुकसाण भरपाय दिवची म्हूण तांणी मागणी केल्या. कुळागर म्हणजे ह्या वर्सा पावस भरपूर पडलो न्हय, ते खातीर आतां इतल्या टायमार सुपारी सगळी गोवन पडल्या. हय, कुळागरां माडयो मोडल्या वाऱ्यान आनी कितें जालां अशी नुकसाणी भरपूर जाल्या. वाळाच्यो झाडो मोडल्या आनी त्या बद्दल आमकां सरकारान कितें तरी हेचेर मदत करची. बागायती कुशीक आशिल्ल्या व्हाळांत लोक कोयर हाडून उडयतात. ताका लागून उदक प्रदूशीत जाता. तशेंच बागायतदाराकूय ह्या कोयराक लागून त्रास जाता. लोकांनी कोयर व्हाळांत उडोवचो न्हय अशें आवाहनूय आनंदान केलां. बांदार म्हणजे कितें विशय, बांद हो सगळ्याचो, म्हाका सुद्दां बांद लागता तो, पूण कितें आसा त्या टायमार ते हें काडिना, आडयता तें पळी काडिना आनी तें उदक व्हांवून सगळें वयर कुळागरां गेलें, सगळे कुळागरां नास धूस जाले. बरें वयले लोक बरें कितें कचरो व्हाळां उडयता न्हय, तो सगळो व्हाळां येवन थंय लागता बांद मोडी नाशिल्ल्या कारणान आनी तें उदक सगळें हें जाता दूशीत जाता. सो तेजेरूय थळाव्या लोकांनी थळाव्या लोकांनी हेचेर विचार करचो मातसो. व्हाळां उडयतना मात तर थोडो विचार करचो. नमस्कार. सध्या मी आसा सावयवेऱ्या गांवांतल्या खेड्या वाठारांत, जंय हांगा एक विजयदुर्गा देवस्थान केरी जें आसा त्या तळयेचो एक फाटो, एक व्हाळ हांगा व्हांवता. हांगा चडशा लोकांचें उत्पन्न म्हटल्यार कुळागरी उत्पन्न, पूण दुर्दैवान सध्या शहरीकरणाचो प्रभाव ह्या सैमान नटलेल्या भागाचेर पडपाक लागला. हो पारंपारीक ओहो नालो जो आसा, ह्या नाल्यान सध्या लोक नाका जाल्लो कचरो हाडून उडयतात. कुळागरी लोक आपले परीन काळजी घेवन त्या कचऱ्याची विल्हेवाट लायतात, पूण शहरी भागांतले कांय सुशिक्षीत लोक ह्या नाल्यान नाका जाल्लो कचरो वापरतात, जातून भुरग्यांचे डायपर, जाणट्यांचे डायपर, लेडीजांचे पॅम्पर्स अशे खूब तरेचो कचरो थंय येवन पडटा. हेची विल्हेवाट लायता म्हटल्यार थळावे जे शेतकार जे आसा, कुळागरी मनीस आसा, तांकां नाका परत जाता. हे गैरप्रकार आडोवपाचें काम सरकार करूंक शकना. थळाव्यांनीच जतनाय घेवन आपल्या घरांतलो कोयर जो आसा तेची वेवस्थीत विल्हेवाट लावची अशी ह्या थळाव्या कुळागरांची मागणी आसा. गोमंतक TV खातीर खेडे सावयवेरेच्यान शेखर नायक. खणी, कसिनो आणि कोशाच्या येरादारीचे 10,187.62 कोटी थकबाकी उरल्यात. ते वसूल करचे म्हूण आमी मुख्य सचिवांक निवेदन दिलां अशी माहिती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान दिली. मात जर हे पयशे वसूल करूंक ना जाल्यार राज्यभर आंदोलन करतले अशी शिटकावणी पाटकारान दिल्या. म्हटल्यार फेब्रुवारी 2014 स्वर्गेस्त मनोहर पर्रीकर एक कायदो हाडटा, जातून कोलाक तो सांगता की कोला लागून गोंयांत पोल्युशन जाता आणि 2% रुपये तो चार्ज करपाचे हे नोटिफिकेशन हाडटा. सो 11 सप्टेंबर 2014 मनोहर पर्रीकर आणि एक अमेंडमेंट हाडटा आणि कितें करता, कोल आणि कोकाक पळय 2% लायिल्ले सेस, ते 2% वयल्यान तो 0.5%
ऑफ द सेल व्हॅल्यू ऑफ द प्रोडक्ट करता. ह्या मुख्यमंत्र्यान आणि ह्या भारतीय जनता पार्टीन ह्या गोंयच्या लोकांक सांगचे पडटले की तुम्ही 2% वयल्यान 0.5% कित्याक केले. हे जे पळय आमी चीफ सेक्रेटरीक जे मेमोरंडम बरयला हाजेर कसल्याच प्रकारची स्टे ना. आणि हे सगळे जर आम्ही टोटल करत जाल्यार हाची टोटल जाता 10,187.62 करोड रुपया. कितले? 10,187.62 crores. परत एकदा सांगता गोंयकारांनो, 10,187.62 करोड रुपया या सरकारान क्रोनी मित्रा कडल्यान रिकवर केले. आणि कोण हे क्रोनी मित्र कोण या सरकाराचे? अडानी, जिंदाल, वेदांता, these are the major players in these 10,000 crores. या 10,000 कोटीतले जवळपास 8 ते 8,500 करोड रुपया या 3 क्रोनी मित्राचे आसा. सो म्हाका दिसता प्रमोद सावंतान आणि या सरकारान या गोंयच्या जनतेक उत्तर दिवचे पडटले की तुम्ही सामान्य गोंयकारांक आज काबार करपाक उठल्या. कोण बाबडो इलेक्ट्रिसिटी बिल भरना ताचे तुम्ही तापपाक वतात आणि आमी 10,000 कोटी रुपया पैसे जे आमी सांगना बाबा ही तुमचीच उत्तर आयले घेऊन तुम्ही दिल्या की इतले पैसे बाकी आहेत म्हणून. कित्याक तुम्ही हे रिकवर करता? केरळाच्या वायनाडान दोंगराच्या पालसण कोसळून जाल्ले दुर्घटनेचे फाटभुंयेर केंद्र सरकारान पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो परतून जारी केलो. हातूंत गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव आसा. केंद्रान जारी केल्ल्या पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील मसुद्याक गोंयचो पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकरान येवकार दिलो. हो मसुदो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर तशेंच वर्तमान आनी फुडारा खातीर खूब गरजेचो आशिल्ल्याचें राजेंद्र केरकराचें म्हणणें. आयकात. ड्राफ्ट जो मसुदा आसा हो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर आनी गोंयच्या वर्तमान आनी फुडारा खातीर चडांत चड गरजेचो आसा. कित्याक हो जो मसुदो आसा तेचें जर बारकायेन वाचन केलें जाल्यार तेतून आमकां स्पश्ट जाता की 70-57 जे गांव आसा हे इकॉलॉजिकली सेन्सिटीव विलेजीस म्हणून घोशीत जाल्ले आसा. आता हे जेन्ना पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र म्हणून एखादो आवाठ घोशीत जाता तर त्या आवाठांत जे विना खणीचे वेवसाय आसा, जे चिरे खणी आसा किंवा रेंव काडपाचे वेवसाय आसा, ह्या सगळ्या गजालींचेर आडमेळे येताले, निर्बंध येताले. पूण त्या वाठारांत जे लोक रावतात, जे लोक पिढ्यान पिढ्या आपले पारंपारीक उद्योग वेवसाय करीत येयल्ले आसा, तातूंत मागीर शेती आसा किंवा मासेमारी आसा किंवा पशुपालन आसा, ह्या उद्योगाचेर कसलेच आडमेळे येवचे ना. ती जे नोटिफिकेशन आसा, ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आसा, तेचेर लोकांक जर आपली मतां व्यक्त करपाची आसा जाल्यार तांकां तशी सवलत जी आसा ही केंद्रीय वन पर्यावरण आनी हवामान मंत्रालयान दिल्ली आसा. गोंयान सत्तरी, सांगे, काणकोण, केपें हो आनी धारबांदोडा हो जो आवाठ आसा हो आवाठ म्हळ्यार आमच्या गोंयची 6 अभयारण्य आनी एक राष्ट्रीय उद्यान आसा तांचो आवाठ आसा. ह्या जंगलांची राखण जावप चड गरजेचें आसा. कित्याक जर जंगलां उरलीं जाल्यार आमकां पिवपाचें उदक मेळटालें, प्राणवायू मेळटालो आनी आमचें जिवीत आसा ही सुंदर आनी सोबीत जातालें. तेका लागून आमी सगळ्यांनी ह्या ड्राफ्ट नोटिफिकेशनाचें स्वागत करप ही चड गरजेचें आसा. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार फाटले फावट जेन्ना हो मसुदो जारी केल्लो तेन्ना गोंयच्या कांय लोकांनी ताका विरोध केल्लो. लोकांचो विरोध लक्षात घेवन हातूंतल्यान सुमार 40 गांव भायर काडपाची तयारी गोंय सरकारान दाखयल्ली. तशेंच हे 40 गांव भायर काडून दुसऱ्या 10 गांवांचो आस्पाव भितर करपाचो गोंय सरकाराचो विचार आशिल्लो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आकेबाश पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंचा सयत 5 पंच वांगड्यांनी ताणी मारली. ताका लागून थळावे लोक चाळवले. तिडकल्ल्या लोकांनी ग्रामसभा अर्द्यार सोडून ते घरा गेले. पंचायतीन जाल्ल्या भ्रष्टाचारा विशीं कागाळ दाखल करतले असो इशारोय लोकांनी दिलो. आकेबाश पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच, उपसरपंच आणि 5 पंच वांगडी गैरहजर राविल्ल्यान थळावे आक्रमक. ग्रामसभा अर्द्यार सोडून लोक गेले घरा. सामान्य मनीस पुलीस स्टेशनात वा विधानसभेत आपले प्रश्न मांडपाक शकनात. ताका लागून तांचे खातीर ग्रामसभा आसता. मात हेच ग्रामसभेक जर सरपंच आणि उपसरपंचान दांडी मारली जाल्यार प्रश्न कोणाकडेन मांडपाचे म्हूण तिडकिल्ल्या थळाव्यांनी प्रश्न केला. The Sarpanch is going on leave. Soon after Sarpanch, deputy are going on leave. So here the Gram Sabha members who are over here, I don't know, they are facing hardship. And I think so, the Minister for Panchayat
Honorable Minister for Panchayat should look into this. The Director of Panchayat, the Deputy Director of Panchayat should look into this. The hardship faced by the Gram Sabha members, because what is going on till today, no development has been taken place. Only development was the outing of the Deputy Sarpanch and the Deputy Sarpanch and the new Sarpanch. That was the development. Let them show the report card of what they have done for the last 8 months. And they have been giving excuses, and now they are, because they have been running out of excuses, they going on leave. So I think so the Gram Sabha members have taken a good decision to boycott this meeting, and they have been requested to the secretary to take a next Gram Sabha meeting when the Sarpanch or the Deputy Sarpanch takes charge. पंचायत अभियान कितले दीस दवरतले तुमी? पंचायत फॉर्मेशना फाटल्यान एक व्हेरी होलिस्टीक रिजन आशिल्ली की गांवच्या लोकांक वाचा मेळची. प्रत्येक मनीस असेंब्लीन वचून कंप्लेंट दिवंक शकना, प्रत्येक मनीस वचून कोर्टान कंप्लेंट दिवंक शकना, प्रत्येक मनीस वचून पुलीस स्टेशनार दिवंक शकना. हाजे खातीर पंचायत आशिल्ली न्ही. आतां अविनाश आसतना कामां जातालीं, रस्ते जाले, कितलेशे गटर जाले, अवेलेबल आशिल्लो. हांव कितें म्हणटा आतां आमच्या सरपंचान रेजिग्नेशन दिला आफ्टर ऑलमोस्ट 2-3 months ऑफ लीव. ही मे बी हॅव्हिंग अ व्हेरी गुड रिजन फॉर इट. आमकां तशें पर्सनल हेजेर कोणाचें उलोवपाक मेळना, पूण समबडी शूड बी देअर टू लूक इन टू दीस मॅटर. आतां डेप्युटी ना, पंच ना, आनी तांकां आतां 2 जाण ना म्हणून सामकीच आमी बिल्डिंगय ना ही. मजगतीं सरपंचाच्या आणि उपसरपंचाच्या गैरहाजेरी विशीं जेन्ना पत्रकारांनी पंचायतीच्या सचिवाक विचारले जाल्यार तो म्हणटा सरपंचान राजिनामो दिला आणि उपसरपंच खंय भलायकी इबाडल्या म्हूण रजेर गेला. सरपंचान रेजिग्नेशन दिला आणि डेप्युटी सरपंच किती तेगे हेल्थ ग्राउंडाचेर ते लिव्हीर गेला. ग्रामसभा आपण बंद झाली. ग्रामसभा त्यांनी पलाट केली. इमर्जन्सी लोक बळ मारपा लागले ग्रामसभेक. ग्रामसभा सरपंच ना, डेप्युटी सरपंच ना, ग्रामसभा एडजॉर्न कर म्हणून. आता डेप्युटी सरपंच आणि सरपंच आता कितलेशे महिने झाले पळय आम्ही लिव्हर जाता. कितले झाले असेल तुम्ही आता लिव्ह आणि हांव कितकोन सांगता ते अजून कोण सांगता. सद्या लिव्ह घातला तुम्ही दिता आमी परमिशन दिना. घालता वयता आमी काय परमिशन आमी दिना. कितकोन सांगताले लिव्हर गेलो. गोमंतक टीव्ही खातीर आके बायस्टान भीमा पाटील. सेगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून पाजी फोंड मडगांव दोंगराचे पालसण कोसळ्ळे. ताका लागून ह्या वाठारा भोंवतणी आशिल्ल्या इमारतींक आनी बांदकामांक धोको निर्माण जाला. सुरक्षे खातीर थंयच्या लोकांक दुसरे कडेन सुरक्षीत जाग्यार हालयल्यात. 54 कॉल आयिल्ले. कितल्यांक? 16:54 पुलिसान दिले आमकां कॉल. सो पुलिसान आमकां कॉल दिवन लँडस्लायड जाला म्हणून. सो लँडस्लायड जावन आमी इमिजिएटली जाला म्हणून आमची टर्नआउट केलो. सो तेणी हिंगा येवन पळयले 2 बिल्डींग आहा थंय, सपना व्हॅली आणि कितली बिल्डींग. सो 2 बिल्डींग आहा नियर हॉरायझन हॉस्पिटल, बिहायंड हॉरायझन हॉस्पिटल. सो त्यांचो वयर सारको रोड गेला, एक्सेस रोड दोन्ही बिल्डिंगेचो. ही 5 फ्लोर हा बिल्डींग आणि एक ग्राउंड प्लस 3 स्टोरी बिल्डींग आहा. सो तेंचे एंड इश म्हणटा ते भाशेन थिंगा रस्तो एंड जाता आणि थिंगा ते सगळें कॉलेज जाल्लें आहा. आणि दोन्ही बिल्डिंगेचे दोन्ही सायडीन बिल्डिंगेचे ते वॉल मेन डेड वॉल आहाय ते एक्सपोज जाल्ले आहा. हे सायडीन थोडे एक्सपोज जाला, ते सायडीन तेणी तांकां एवोकेट करून सांगला. आमगे ऑलरेडी स्टाफ येयलो पळय तो हॉलदार आहा, तेणी इंस्ट्रक्शन दिल्लें पयलें ऑलरेडी एवोकेट करून. हिंगा दोग जाणां हिंगा सबीर साहेब सपना व्हॅली 37 हितूलो एवोकेट केल्ले. ओके, सो सांगूंक जायना कित्याक ताका डीप आहा आनी सकयल हें आहा, लँडस्लायड जावपाक शकता आनीकूय देवपाक शकता. सो बिल्डींग सारकी एक्सपोज जातली. सो तिचे कितलें फावंडेशन त्या वदान भितर आहा तें आमकां खबर ना. सो त्या वदान फावंडेशन तितलें डीप ना, ते लेवलाचेर डीप ना जाल्यार तें कोसळोंक शकता. सो ताका आमी इंस्ट्रक्शन दिल्लें आमच्या स्टाफान टर्नआउट हें आमचे थ्रू येयले तेणी सगळें इंस्ट्रक्शन दिल्लें. बिल्डिंगी कितें डेंजरस बी आहा अशें दिसता तुमकां? डेंजरस सांगूंक शकना आमी. असो गोज जाल्यो आमकां डेंजर आहा. सद्या ऑलरेडी कॉलेप्स जाल्लें आहा सायड. सो हेंय आख्खें देंवोंक शकता. उदक तितलें मेळना तरी आसतना कॉलेप्स जालें कित्याक त्या वदान ते सफ्ट पार्ट.
त्या नंतर हें ना सारकें म्हळ्यार तो रिटेनिंग वॉल ना तो बेस्ट ऑफ वॉल केल्लो सो तो मॉडर्न केल्लो. गोंय गुन्यांव फट्यान 1930 ह्या हेल्प नंबरा वयल्यान जुलय 2022 ते आतां मेरेन ऑनलायन फटवणूक केल्ल्याचे 6.73 कोटी रुपया जप्त केल्यात, अशी माहिती गोंय गुन्यांव फाट्याचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी दिल्या. गोंयांत सध्या गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्या. गुन्यांव फाट्याचो 1930 हो हेल्पलायन नंबर आसा. थंय लोकांनी आपल्यो कागाळी नोंद करच्यो अशें आवाहन SP गुप्ता हांणी केलें. अभी तक 3.73 करोड़ हमने पैसा फ्रीज किया 1930 पोर्टल से टोटल 3.73 करोड़. ये जुलाई 2022 से फंक्शनल है. 3.73 करोड़ हमने उसमें फ्रीज किया है. उसमें से 2.71 करोड़ इसी साल फ्रीज किया है. 2.71 करोड़, ठीक है. और उसके बाद जो पोर्टल पे कंप्लेन आई है, पोर्टल पे जो कंप्लेन मैंने बताया 2 तरीके हैं, 1930 और दूसरा पोर्टल पे डायरेक्टली अगर कंप्लेन किया तो उसमें हमने 3 करोड़ रुपीस फ्रीज किया है. तो टोटल मिला के 6.73 करोड़ हम अभी तक फ्रीज कर चुके हैं. More than 3.5 crores from 1930 portal, which also was emphasized by our honorable CM also. 2.73 crores इसका एग्जैक्ट अमाउंट है और टोटल अमाउंट जितना फ्रीज हुआ है वो 6.73 करोड़. तो ये हमारा जो सिस्टम है काफ़ी रोबस्ट तरीके से काम कर रहा है एंड वी रिक्वेस्ट एवरीवन टू यूटिलाइज इट. और अगर कोई भी इशू हो तो आप अपने नियरेस्ट पुलिस स्टेशन पर जा ही सकते हैं. बट ये जो 1930 हेल्पलाइन है और cybercrime.gop.in पोर्टल है, इसका आप यूज. लंच टायम बुलेटिन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात कुमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
मनशाचें आनी जनावरांचें नातें खूब लागींचें. खूब लोक कुत्रे माजरां पाळटात, तांची कुयदाद करतात, तांकां लव एंड अफेक्शन दितात. अशे कितलेशेच लोक आसा जे पक्षीय पाळटात आनी बर्ड्सां भितर पॅरट हो खूब कॉमन. खूब लोक पॅरट्स पाळटात आनी कारण तो सुंदर दिसता, तो आवाज बरे काडटा. पूण कावळो हो आमच्या लागीं खूब आसा, खूब सगळे कडेन आमकां कावळ्याचो आवाज आयकूं येता. पूण ताका पाळपाचें सोड, ताका लागीं सुद्दां वचपाचें आमी धाडस करना. लोक चडशे ताचे म्हऱ्यांत वचनात कारण ताजो कलर आनी ताजो आवाज कदाचित ताजे खातीर लोक ताका तितले लायक करनात. पूण आमच्या मदीं एक आसा, एक फॅमिली मिर्सी, आतां आमी मिर्सी आयल्या, आनी अशी एक फॅमिली आसा जांणी कावळ्याक पोसला आनी फक्त पोसूना कितलींशींच वर्सां हो कावळो तांचो फॅमिली मेंबर जाल्लो आसा आनी ताजे ते ताका खूब लव एंड अफेक्शन दिता, तांकां ताची उपुरबाय करता. सो अशे तरेच्यो फॅमिली कडेन आमी मेळपाक आयल्या, पळोवपाक आयल्या की तांकां कावळो पोसपाची तांचे विचार कित्याक आयलो आनी ते तांचे एक्सपिरियन्स कितें आसा हें आमी पळोवपा खातीर आमी हांगा आयल्या. आमचे बरोबर आसा फ्रांसीस आझावेदो, हे फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसीचे भितर ऑफिसर आसात आनी त्या शिवाय तांचे ते तियात्रिस्ट म्हाका दिसता तियात्रान काम करता, बँडान काम करता, बरी म्युजीक वाजयता. सो अशे तरेचे मल्टी टॅलंटेड फ्रांसीस बाब, तांकां पुतुशेय म्हणटात. सो तांचे म्हऱ्यान तांकां विचारया आमी की कावळो पोसपाची तुमची कल्पना कशी आयली आनी हें केन्ना स्टार्ट जालें. पुतुश बाब, वेलकम टू द शो. तुमकां पयलीं म्हणजे कावळ्याचें नांव सांग आमकां. कावळ्याक सांगचें म्हणल्यार आमचे बाय धाकटे आसले ते टॉम एंड जेरी खूब पळयताले प्रोग्राम. म्हणटच आमी 2 पोसलेले पयले आसते पयले जाले. आतां म्हाका दिसता 17-18 आयज जाली वर्सां जाली आतां. कसो आयलो तो तुमच्या म्हऱ्यान पावलो कसो? वयलो पयले तुका सांगला हांवें तेका नांव टॉम एंड जेरी तेन्ना तुमकां कार्टून चलताले तेन्ना न्हू. म्हणटच बायन एकल्याक टॉम दवरले, एकल्याक जेरी दवरले. हो आतां म्हणटा तो टॉम म्हणटा तो इतली वर्सां हय आमच्या कडेन आहा. जालें कितें तेन्ना हांव फायर कॉलाक वचून आहलो, जावं एमर्जन्सी कॉलाक वचून आहलो, ऑफिसान काम करतालो. त्या टायमार आमचे भुरगे म्हणाले, साहेब म्हणाले एक कावडो झाडार सावन पडलो. तेन्ना हो मेर्शेचो हायवे बंद जावन आहलो त्या पयलीं दिसान तो त्या दिसान. म्हणटा तेन्ना एक झाड पडलेलें आहा आनी तेजेर म्हणाले एक धांवटो कावडो पडलेलो आहा. तें जाण हांव सुकणें हय जितो आसलो, पोर आहलें हय इंजर्ड जालोलो. ते म्हणले तेका कोणी कुत्रे बा खातेले, कोण सोरो कुत्रे बा खातेले, तेका कितें करूं आमी घेवन यो. तुका पयलींच आवड आशिल्ली सुकण्यांची आवड आशिल्ली तुजे आशिल्ली पयलीं ऑलरेडी तेन्ना? पयलो आदी आहलो केन्ना आमी मावाडे आमच्या थिंगा एक आमी पोसलोलो, आमच्या तेज्या बायलेच्या घरा आमी एक पोसलोलो. कितें कावडोच पोसलोलो? हय थिंगा पोसलोलो. म्हणटा तेन्ना आमी थिंगा रावताली तेन्ना म्हणटा आमी सोडून येयली तेन्ना तो आतां मागीर तो जालो आसतलो गेलो आसतलो. मागीर म्हणल्यार आमच्या घरान आमी पोसया आनी तेन्ना आमी फायर ब्रिगेड क्वॉर्टर्सान रावताली. थंयसान मागीर तो आतां आमी पत्तो मेर्शी हाडला, घर बांदल्या बरें हाडला तेका. सो 18 वर्सां तुमचे बरोबर टॉम आसा, तुमच्या फॅमिलीचो मेंबर आसा. हय आमी सांगचे म्हणल्यार तेका कावडो कसो आमी तेका आमचे फॅमिली मेंबर्स आमचे कडेन उलयता, तेका कावडो कसो धांवडो येनाका आनी तेका उलयता आनी तेका सगलें समजता तेका. तो आतां बायलेक आमचे मामा म्हणून, आतां बाय तो कितें करता, बायक इमिटेट करता, बाय मामा म्हणटा बायलेक. म्हणटच तोय आपूण मामा म्हणटा बायलेक. आनी आमी घरांत कितें जालें आतां पयस बार आहा जाल्यार आमी फेवणी घालून एकामेकाक आमचे सिग्नल कशें करून तो आपूण फेवणी शिकला आनी हुंयचोच म्हाका दिसना कावडो फेवणी घालता. एक्झॅक्टली तो घालता, विसल करता तो. रिकॉर्ड जातलो हय हांव म्हणटा हे काय गिनीस रेकॉर्ड म्हणटा कित्याक आनी उलयता मामा म्हणून, मामा घोडे कोण म्हणटा विसल हांवें पळोवंक ना कोण पॅरेट घालता न्हू. पूण एक टायम कितें आतां शिकयला काय ऑटोमॅटीक ऑटोमॅटीक आपूण जावन तो करता, आमी घालता एकामेकाक न्हू तेन्ना आयकून हें जालां. सारको इतलो स्वीट सारको ती विसल तेजी चड बरी सारकी. आनी ताका आपल्याक जाय तेन्नाच आमी वदवचें ताका ट्राय करता विसल घालपा खातीर, पूण तो आपल्याक जाय तेन्नाच घालतलो. आमच्या मदें आमी तेका तो एक टायम ओक कशें आहा तेका आमी नवळी केल्या म्हणटकीर तो मातसो हें जाला, पूण तरी आसतना तो बरो कम्फर्टेबल सगलें समजता तेका. आनी जेवण पासून तो कितें अशें अशी कशें कांय खायना. सर आमी कितें जेवता तें सगलें आनी लायक तेका चड सॉफ्ट ड्रिंक आनी सॉफ्ट ड्रिंक पासून ओपन करता तेन्ना गॅसीचे आसूंक जाय, आवाज येवपाक जाय जाल्यार तो भितरलो तो. हय गॅस गेले. आनी कितें आवडटा खावपाक? सगलें आमी जे आमी सगलें शीत जेयता, नुस्तें शीत भाजलेलें सगलें. हय तेजे आमी भायर वेस्ट उडयता तसलें खायना तो बरें. आनी स्पेशल तेका आमी हय सगलें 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 केन्ना आमी तेका मीन हाडटा हेजे आमची गाईचो मीन हाडटा तेका स्पेशल तो तेका चापपाक बऱ्याक पडटा न्हू खावपाक. हय हय
स्पेशली तो बरो बी जाता केन्नाय असो जाला बरो ना जालोलो कितें जालें सडनली एक पार्ट तो कितें जालें भिलो आनी फॅनाक आदवलो वयर तर त्या टायमार फॅन आदवलो तेजो पाकाटाक मातसो मार पडलो त्या टायमार डॉक्टर गुस्ताव त्या टायमार तो आजी डायरेक्टर आसलो हेल्थाचो तेणे ताका हय तेणे ट्रीट केला ताका आनी तो म्हणलो की आपलो फर्स्ट पेशंट आपणे खूब पेशंट आपले आहा म्हणलो जनावरां कावडो आपलो पयलो पेशंट म्हणलो आपण ताका बरो करूंकूच जाय म्हणलो आपल्याक चॅलेंज म्हणले आपल्यान तेणें ताका बरो केला तो येतालो स्पेशली घरा येतालो हय ताका ट्रीट करपाक मागीर जालो आतां नॉर्मल जालो सारको बरो आहा बाशो आयकता तो कितें उलयता सगळें सगळें आयकता बाशा हरशीं कावळो लसता मनीस पळयतकर पळटा कोणाकूच नजरेक लागून तो ना जोकेकूच रावना मनशाचे मातशे हात केल्यार धांव मारता खूब भिता तो एसीन रावता सुशेगाद आमच्या बरोबर एसीन आसता भितर सो न्हिदताना भितर आमी कोणाकूच आता पॅरट हा म्हज्या खांदार पिजरान कोणाक पॅरटाचें नांव कितें मिटू आनी तो ताजी कितें स्पेशलिटी तो कितें करता कोत्ता आमच्या मिटू मिटू म्हणटा बारीक भिसल घालता तो पूण आनी तांचे लोकांचें रिलेशन कशें आहा ते फ्रेंड्स काय झगडटा बिगडटा हा बेश्टे असतात न्हू एकामेकाचे मदीं मदीं मातशें हें करता पूण तशें सामकें एकामेकाक हें करपाक वचना बाशो तेका सॉफ्ट ड्रिंक हाडको तेका सॉफ्ट ड्रिंक हाडटा तो Oh, party eyes. Baba, you want to drink something? You also want? Meet. अरे वा. तेका ओरिसा सांगला ओरिसा. ओरिसा? हय. बाबा, या. कितें? ए बाय, मामा बरोबर सॉफ्ट ड्रिंक फॉर यू. टेक. Oh. तेजे फेवरेट लायक तेका चड. सॉफ्ट ड्रिंक भितर हें लायम लेमन ना सारकी लिमका. लिमका हय बाबा तरी बरें फक्त लिमकाच घेता बुराक बी काय घेना बाबा ड्रिंक यू ऑल्सो वॉन्ट I'll give you होय I'll give you take you want to drink take दोन आणि एक तेका लायक म्हणलें न्हू पळय आता दुसरे आमकडून 4 आहले आमचे धरून आनी 4 आहले मागीर आनी ते केन्ना आयले मागीर तीन ती तोच खूंय कॉलांक वयता तेन्ना आमचे भुरगे म्हाका म्हणजे तुमी ताका सेव केलो एक लायफ आनी तुमी ताजी एक कावळ्याचें लायफ सेव केलें 4 आहले अशें कोणागेर आतां खंय कावडे पडले सगळा हा जमनीर हा ते म्हाका फोन मारता हाडूं घेवन येवं काय म्हणटा आमी मागीर वता ते व्हडले कोतान सोडटा हय कित्याक पयले त्या टायमार कोणे कुत्रे खातेले कितें जातलें तेका ना तेका सोडटा मागीर असो सोडटा मागीर आनी तुका आतां कळ्ळां कावळ्यांक कशें कॅर करपाचें एक्सपर्टीज म्हणटा तेका ट्रेन करप म्हणल्यार देवाचो भाग म्हणटा सामकें स्पेशली कोणा कोणा रावना तो नाल्यार न्हू तुका ताचे खातीर तुमकां कितें प्रॉब्लेम कितें जाता केन्नाय अशें जाल्या कावळ्या खातीर नाल्यार लोक येवपाक सोदना नाल्यार कितें कशें एक प्रॉब्लेम म्हणटा ते आमकां खंयच भायर वचोंक मेळना टुराक वचोंक मेळना कुत्र्याक कोणाकूय जेवण घाल म्हणून सांगूंक जाता कितें करूंक जाता पूण एका कोणा कडेन रावचो ना तो एका लागून आमी आतां खंयच वचना इतल्या थंय वचोन जाल्यार आतां आमी खंयच टूर भायर करिना आमचे भायर घरा भायर रावना भायर ओवरनायट वचपाक मेळना ना हेका लागून सामकें बांदून उरता सारकें कारण आनी कोण ताका पळोवपाक शकपाना ना दुसऱ्याक लागीं रावचो ना तेका टावल हाड तेका न्हावणून दाखयता तेका न्हाव ताका तशें जेवण दवरून मी वचपाक मेळना तशें जेयता ते पूण म्हाका दिसना तूं घर बंद आसत जाल्यार कितले ते म्हणटा रावतले अशें नाल्यार न्हू आनी तुमकां हुस्को जाता ताजो एकटा दवरून वचप म्हणजे आनी आमकां ते आनी तुमी घेवन वचपाकूय शकना ताका ना तशें आमी घेवन गेल्या पिकनिकेक पासून तेका घेवन गेल्या हय काणकोण येला तेका मागीर दोड्या मार्गात अशें ते फार्म आहा थिंगा बसून येला गाडयेन बसता हय गाडयेन बसता स्टेरिंगेचेर बसता आपूण सारको बसता हय मागीर लोक पळयना तुमकां अरे कोण लोक येता आसतले पळयता हे कावड्याक घेवन भोंवता पळयता बाबा गुश्शा कोता रे बरो फेमस जाला आसतलो सारको ताका कॉन्स्टंटली तुका न्हाणेत वचचें पडटा न्ही बाबा मेक पेटे मेक रे बाबा ताका आवडटा न्हाणेल्यार आवडटा स्प्रे मारल्यार आवडटा थंड दिसता ताका सांगचें म्हणल्यार हांव भायर सोदता आतां खंय वयता कामाक वयता तेका न्हावणूकूच जाव नाल्यार खंयच्या बारीक हायजेनिकली सामको हें सामको कोणें म्हणटा तेका मेळ पूण हेजेर म्हाका दिसता लीव मान कोण एक्झॅक्टली आनी भायर बी वता भायर वयता आनी मागीर तो भायर वचून परत भितर येता हय कसो केन्ना समज दुसरे कावडे येयले जाल्यार तो तेंच्या बरोबर मिक्सअप जायना तो धांवन भितर येता हय कितें जाता ती मारत म्हणून हें करत म्हणून काय हांव नको तेजें कितें म्हणल्यार तेंचो तेंका तेंचो संबंद गेला गो हो म्हणल्या भाशेन तेंचो न्हू बरोबर
आनी ते बाकीचे कावळे कशे रिएक्ट करता पयलीं येता पण पळय आदी तूं जाण हे कावड्याक कोणी हातीन घेवप म्हणल्यार हे सगळे येता सामके तांचे जॉयंट बरेच तांचे हें आसता सारकें पूण आमकां कोणूच कांयच म्हणना कित्याक ते जाणा आमचो मागीर बरो हुशार आहा हॅलो पिऊ बाबा कम आनी ते बाकीच्या मागीर तुमी सोडले बाकीचे कावळे आहा ते सोडले न्हू एकलो आमी नको कहो कितें जालें पूण दोगांड आमी फ्री केले वचों दी म्हणटा हय आनी तूं जाणा घरान अशें दवरून म्हणून मातशें शिकूय कशी जाता घाण कोत्ता ते नको न्हू तांकां खबर आसा न्हू तिका ना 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 चोच मारतलो दुसऱ्यांक चोच मारता तो मारले कोणा चोच बीन हय मारता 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 तुका मारता म्हजें नांव सेलिना आझोविदो कसो तूं हे कावळो आनी तुजें कशें कनेक्शन कितें आसा हांव तो आमचो सारको म्हाजो क्लोज चड सारको म्हणजे म्हाका आलोंक दिना इवन आतां हांव कितें रांदता समज गॅसीर दवरता आनी हांव म्हजें काम करता जालें म्हणटकूच तो थिंगा बोब मारता म्हणजे हांव जाणा ऑलमोस्ट म्हणजे जालें जेवण पासून शीत कितें दवरलें तो थिंगा वचून बोबो मारता सो म्हाका ऑटोमॅटिकली गमलें तें सगळें जालें म्हणजे इवन फोन येयलो भायल्यान हा झाडां कितें शिंपता जाल्यार तो शेवणी घालता सो मागीर गमता येयलो इवन फोन वाजलो जाल्यार तो विसल घालता सो ऑटोमॅटिकली गमता म्हणजे कितें तरी जालें आनी आमी भायर सरलीं जाल्यार वयर वयता फर्स्ट फ्लोरार वचोन थिंगा बसून व्हडल्यान भोव मारप मामा काम सो नेबरांक बसून गमता आमी घरान ना म्हणत आनी तुका सगळ्यांत चड लायक हय म्हाज्या फानार बसतलो किस दितलो इवन आतां न्हिदला वचून जाल्यार तकलेक मसाज करतलो इवन म्हणजे न्हीद म्हणटा आयकतलो इवन रोजार करता न्हू येवन बसतलो सारको ऑल्टराक पळोवन तोंड हालयता म्हणजे आपणाच्या हितून तो रोजार करता गो इवन ते बाय कांतारा हेजे मोबायलार कितें घातली न्हू त्या कांताराचेर तो डान्स करून दाखयता म्हणजे ते 6-8 बिटाचेर मोस्टली तो म्हणजे सारको नाचोन दाखयतलो कंप्लीट म्हणजे फॅमिलीचो मेंबर जाला सारको हय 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 म्हणजे ते कडेन तेज्या बगर रावंक म्हणजे मस्त ना जाल्यार कितें जाता खंय सोदूंक भोंवता तेका खूंय गेलो कितें गेलो तो सोदपाक राती नाच जालो म्हणजे मागीर सोदलो पळय वयर बसोन हाडलो अशें केन्ना जालां तुका केन्ना सडनली नाच जाला मागीर तूं हय कितलेच पण म्हणजे नाच जाता पळय म्हाका म्हणजे रडोंक येता खूंय गेलो कांयच मन केन्नाय मागीर वयर वचोन खूंय बसता मागीर सगळे आख्खे गरबो तेका सोदूंक भोंवचो पडटा म्हणजे रावता खूंय आसला शेवणी घालना मागीर सगळो येता एक टायमार एक कावूक जालो जाल्यार मातशें देवंक मातसो त्रास करता मागीर वचोन हाडचो मागीर राती तें घेवन येयलें वयसून सगळ्या इवन कोणें म्हणजे देरार नॉक करतलो आपूण सारको आतां ताका भायर घातलो आनी भितर बेडरूमान तर आहा देर नॉक करता लिटरली नॉक करता म्हणजे आपणाक देर ओपन कर मागीर हाडलो भितर एसीन बसता मनशां भशेन हय मनशाचे परस एक्चुली मनजात बरी म्हणपाची सारकी म्हणजे फेथफूल कहो सारको हय इवन आतां हेजेर कॅमेराचेर बसून इवन कॅमेरा आतां एक कोण येयलो न्हू म्हणजे पळयत रावतलो मोबायलाचेर ते फोन मारलो तेजो फोन कट करप बायेचो इवन लायटी ऑन ऑफ करता हे पळय हिंगासर आपूण ऑन ऑफ करीत रावतलो म्हणजे कोणूय दिसता म्हणजे मनीस हें करता आमगेर कोण पर्सनल करता पूण तो आपूण आपणाक जाय तेन्ना लायटी ऑन ऑफ करतलो सगळ्यो एक टायमार आमी घरा येयल्यार सगळ्यो लायटी ऑन गमला कितें आसता वय तुमचे मागीर हो बटन्स मारून दवरता हय आमच्या वांगडा आसा सेल्फ्राय बाय आनी सेल्फ्राय बाय ल्हानपणा पासून वो कावळो ताजे बरोबर ताजो पॅट म्हणून आसा इवन स्कुलांक वतना खंय ते ताजे बरोबर ताजे बॅगाचेर बसतालो आनी ताजो इवन फोटो खंय 4th स्टँडर्डार आसतना ताजो फोटो नवीन टायम्साचेर आयिल्लो सो इतले तांचे दोगांचें कनेक्शन आसा सो ताका सेल्फ्राय बायक विचारया की ताजे कशें दिसता दिसता आनी तो तूं कितें एक्सपिरियन्स तुजें एक कावळो पॅट म्हणून तुमी हें केला इतल्या वर्स जेन्ना हांव स्कुलान आहलें तेन्ना इट वॉज लायक अ डिफरंट थिंग की नॉर्मली लोक हो पॅट कावड्यांक दोन नासलो सो टिचर बाय जाताली सर आर यू शुअर यू रियली हॅव अ पॅट क्रो अशें बोले या टिचर एंड आय रिमेंबर वन्स जेन्ना हांव धाकटें आसतना डाडा गाडी तेका गाडयेन घालून हाडलेलो स्कुलान दाखोवपाक एंड ऑल द टिचर्स वर लायक शॉक टू सी लायक आय एक्चुअली हॅड अ पॅट क्रो सो इवन टील डेट नाव लोक आमकां वळखता की आमचे कडेन पॅट क्रो आहा म्हणून आनी जेन्ना एनी टायम आमी आतां खंय वसत खंयचे प्रोग्रामाक जावं नॉर्मल इवन बाजारांत तर वसत आनी दॅट पर्सन नो दॅट वी हॅव अ पॅट क्रो पयलो क्वेश्चन तुमचो कावडो कसो आहा दॅट इज दॅट वन क्वेश्चन लिटरली म्हाका तुका सांगो एक तरी मनीस आमकां विचारताच नो मॅटर लायक हू द पर्सन इज सो एक तेका लागून एक आमकांय मातशी आयडेंटिटी आहा कशी I don't know. My bond and his bond like brother sister. I would call him stupid because जेन्ना तो हांव जेन्ना फोनार तेका दिश्टी पडलें हांव जेन्ना कॉलर आहा तो रेड बटन मारता कट करपाक you know how you have that brother sister bond so it's like that ki you know he gets jealous and he cuts the call directly till date he does that. बंद पडटा सारको मारता रेड बटनाचेर मारता आनी बंद उडयता
सो दॅट्स वॉट दॅट बॉन्ड इज लायक अ ब्रदर सिस्टर कित्याक इतली आतां वर्सां आहा तो आनी म्हाका झगडीं करता तो कितें जालें अहें in case if like I obviously I go and I tease him like that etolo chons matolo and literally he'll peck me so hard that blood will come. I don't say anything because to be understood because it was my fault. I teased him like, but yeah, he's a very sweet fellow. No. As said. पण ते हे मारल्यार तशें कांय हें जायना तशें तुका आयले जाल्यार सुद्दां तुका इंजेक्शन बी घेवचें पडटा काय काय ना नॉन इन्फेक्शियस म्हणजे तुका कांय तशें रिस्क कांय नासता ते भितर मारले म्हणून आनी तूं ताका ताजें कशें कॅर घेता कोण सगळ्यांत चड ताका कॅर कोण घेता मामा बिकॉज मामा चडशें तेज्या बरोबर आसता सो इवन आतां एक पॉयंटार हांव दाडा बसून ना घरान first thing he will say, even if we are there in the house, first person that he'll call out to is mama. Even once we enter in the house, first thing he'll say mama. Mama जशी पडोन आख्ख्या घराक तो भोंवतलो मामा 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 करून आख्ख्या घराक भोंवता तो. But he does get annoyed if somebody comes in the house. Like I remember many times, लोक आमगेर येता, like कितें band practice आसो तो कितें आसलो लोक येता. So he's like free in the house. एक पडे आमी ताका भितर घालता रुमान कित्याक आतां लोक अहो बसलेलो आहा न्हू and he doesn't like the person. I don't know how he doesn't like people and all like that. Certain मनशांक लोक तशें सगल्यांक ना. He'll go and he'll peck the person. ताजे खातीर अशें कितें प्रॉब्लेम जाले अशें कितें आसा केन्ना जालें एनी रिमेंबर एनी कशी इन्सिडंट वेर प्रॉब्लम आहे नो not problem as such. He's lucky. Or good thing and some good nice experience. I remember once जेन्ना आमी कॉटेजान रावतालीं आमच्या हेजे सायडीक न्हू लायक इट्स नॉट लायक अ बॅड थिंग पूण वॉट ही सफर्ड एक्चुअली इज आमी टावर एक आहलोलो आमच्या बिल्डिंगेची कुशीक besides the quarters. So I have personally seen how a bird gets affected by the tower. कित्याक तेका tumor balls झालेले. He had tumor balls all over his body, on his beak and on his legs and all. So we came to know it's tumor balls because Dr. Gustav he treated him for free. For free, like he literally used to give him injections for free. And he treated him that well that he's good right now. सो तेणे ती ते तेजे कितें पडलेले द बॉल्स हार्ड जावन अशें पडले ते सो ही सेंड दॅट फॉर टेस्टिंग तेन्ना म्हणूंक लागले ते ट्युमर बॉल्स सो वी रियलायज इट्स बिकॉज ऑफ द टावर रेडिएशन बिकॉज ऑफ द रेडिएशन सो आमकां सारकें अशें वी सॉ दॅट इफेक्ट दॅट प्रूफ दॅट हाव बर्ड्स गेट अफेक्टेड बाय रेडिएशन सो ते एक आहा एंड वेन ही वॉज स्मॉल आमी ताका भायल्यान दवरतालीं. So when you should keep him outside, he doesn't have 2 nails. I don't know if you've noticed, he doesn't have 2 nails. When he was small, no, तो बायलान आसतालो so rat तेणे येवन तेचे 2 नाक्षो काडलेले. So from that time तो मागीर आमी घरान दवरूंक लागले तेका. We had another crow inside, so तो तेका मारतालो so एका आमी बायलान दवरताले. So from then he also started residing in the house along with us. So these are like the 2 things that I remember that he suffered. One is like I feel आमी म्हणटा technology and we should have 4G 5G and all. I'm not against it but also has some effect. There is effect on birds also. We've personally seen that. Anik ek if you see like something known as socially ki I don't like when people put firecrackers. Te bita. So they are ते आवाजान आणि हे करून so we should be sensitive enough that we should understand not only human beings, there are also animals and birds in living with us and we have to take care. Not only birds to that extent, even dogs. आमच्या घरान like we have 4 dogs. So ते पासून affect जाता. आमच्या घरान कितेंय फंक्शन आसूं आमी firecrackers or कांय लायना because they get affected. Right. Because of that reason. Now you cannot stop other people from doing that. Exactly. But one has to be sensitive now. Yeah. Everybody should become sensitive. Exactly. Not only pollution, but not only pollution is an addition thing. Additional is the sound pollution, water pollution, air pollution. It creates all kind of pollutions actually. That is there. And they have more hearing power than us. So at the poise person video zalo ye inga bita gara. So that like we feel little like and the so we feel little exactly like bad like te bita. So only when you have that attachment with that animal or a bird, then you realize actually how our actions can affect them. Exactly. So if everybody, if we start thinking about it,
then I don't think there will be any problem. Exactly. And hopefully you will have many more years आणि तो तुमचे बरोबर असोच फॅमिली भितर रावचो. फिंगर्स क्रॉस्ड. ओके आमी 25th of Jan तेजो बर्थडे करता एवरी इयर. तेजो म्हणजे ते दिसा तेका हाडलो पळय तो दीस, सो आमी ते दिसा केक हाडटा आनी तेजो बर्थडे करता. आनी वॉट्सॅपार बघातली न्हू देर आर सो मेनी विशीस, म्हणजे सगळे लोक तेका विश धाडटा, म्हणजे हॅपी बर्थडे टॉम, हॅपी बर्थडे टॉम म्हणून. म्हणजे लोक तेका टॉम, म्हणजे आमी तेका पर्सनली बाशू बाशू म्हणून तेका उलो मारता. हय आनीक म्हणजे हो हॅपी हो आसता सगळो करता. केन्ना असो डावन नासता असो ना ना, म्हणजे खुशी सारको, म्हणजे आपणाक विश करता आमी मोबायलाचेर दाखयता तेका. मागीर केक म्हणजे केकीचेर पासून तेका हॅपी बर्थडे टॉम बॉम मागीर ते म्हणटा, आमी भितर सरतना तो विचारप आयज कोणाचो बर्थडे म्हणटा, ते जाणा आमी फकत मनजारीच्या बर्थडेक केक हाडटा, म्हणजे स्पेशल तांकां हाडटा. सो तो डायरेक्ट आमकां केक कॅरसिटी विचारप हूज बर्थडे इज टुडे मॅडम म्हणटलो. टॉम्स बर्थडे, पॅरट्स बर्थडे, म्हणजे मागीर ते प्लुटो आनी ते सुणी आहा तेचे सगळ्यांचे करता. आतां दोग जाणांचे 25th आहा, म्हणजे हेजो बर्थडे आनी एक आमचो सुणो आहा, सो तेजो दोगांयचो म्हणजे 25th of Jan. मागीर दुसऱ्याचे एक 13th आहा, एकलो आतां हाडला रिसंटली 7 months जालो, तो कॉटेजान म्हणजे हितून 5 ब्रिगेडीन आहलो. सो म्हणजे तेजी माय सारकी जाम जालेली म्हणूंक लागली, ताका पयलो आमी ऑरिया म्हणूंक लागलो, हाडलो. आतां तोय बरो एक्टीव जाला, म्हणजे उलयता. हय लोकल लोकल लोकल, पूण बरो फ्रेंडली सारकी, म्हणजे आतां ती सगळीं अलोंग बरी वयता. हय इवन आतां सांगचें म्हळ्यार तो ऑलमोस्ट मरपाचो आहलो, म्हणजे तो पोर आहलें पळय तें, तेजी आख्खी फॅमिली मेली, माई मेली, दुसरी पोराय मेली. हें पळयताच म्हणूंक लागलें वील टेक दीस वन, आनी ताका हाडलो. म्हणजे मागीर ती आतां डॉक्टर पासून म्हणटा पोजान यू आर सो दिस थिंग म्हणटा लक्की, म्हणजे दीस डॉग इज अ लक्की डॉग म्हणटा दॅट यू आर सेव्ड वन पर्सन्स लायफ म्हणटा. आनीक आतां तो हायटीक म्हणजे बरो जाला. सो ती म्हाका म्हणटा इफ यू डोंट वॉन्ट दॅट डॉग प्लीज गिव इट टू अस, म्हणजे चड फ्रेंडली सारको. फ्रेंडली म्हणल्यार म्हणजे आतां मातसो तो ती भिरांत खंय आहा तेका, म्हणजे 5 ब्रिगेडीन ते सगळो सायरनाचो आवाज जाता न्हू, मातसो कितें आवाज जालो पयलो धांव मारता भितर. आतां मातसो मातसो उलोवंक बरो लागला, म्हणजे एका हॅलो म्हणटलो आय लव यू म्हणूंक लागला आतां असो. म्हणजे रिसंटली 7 months न्हू, 7 months जाली तेका. म्हण आतां भितर म्हणजे सगळीं फ्रेंडली, म्हणजे एसी बेसी घालून सगळे सुसेगाद आपणाच्या जाग्यार आसता. टायम जालो सगळे धांवता आपणाचें तिथो. भायर आतां फकत ते एकलेच आसता. तें जाल्यार कोणें सोडलेलें पोजान हाडून कॉटेजा कडेन सोडलेलें ल्हान पोर. मागीर हांव तिका जेवण घालूंक लागलें. जेवण घालता मागीर तें मातशें व्हडलें जाता आमी कॉटेज सोडपाक लागलीं, म्हणजे तिका सगळीं कॉटेजान धांवडावंक लागलीं. ते येवन आमच्या देरा कडेन बसताले. मागीर आतां आमी हिंगा शिफ्ट जाले तेन्ना हिंगासून ताका हांव जेवण धाडटालें. मागीर म्हाका थंयसर तिका म्हाका कोणें कॉल केलें, मॅडम म्हणूंक लागलो ते तुमचे सुणें खायना जेवण जेयना, म्हणजे आमी केन्ना एका वचोंक जायना जाल्यार उत्तालें. एक दीस आमी गाडी घेतली, एका घातले गाडयेन आनी घेवन हिंगा हाडून चल्लें. आतां ती ऑलमोस्ट 20 years क्रॉस जाली, म्हणजे आहा सुसेगाद हांवें. म्हणजे कोणा कडेन जाक ना, उगीच आपणाचें बसता. मागीर ती कॉटेजानसून फोन मारताली, म्हणजे तुमी हाडून ते सुण्यांक पत्ते सोड, हिंगा कोण कोण आतां येतात ते आसल्यार कोण येनाहले. हांवें म्हणलें ना, आमी म्हणलें एक पट येयली आमी दिना कोणाक आसूं म्हणलें. म्हणजे ती लिटरली ताका सगळी चेस करताली, अशी ते कोणाकूच कितें करना. फ्रेंड इवन रस्त्यार वचोन म्हणजे ते आपणाची आंग साफ करप आहलें, म्हणजे गरम म्हणजे गरम जाता वयल्यान आख्खे ट्रॅफीक ब्लॉक जाताले, म्हणजे दोनूय सायडीन ट्रॅफीक ब्लॉक, पूण ताका अलाव करताले ते, म्हणजे तिका एका म्हणजे बॅक तेजी गरमीक हरजिताले तिका. आनी मागीर भितर येवप आहलें, म्हणजे सगळें दोनूय सायडीन ट्रॅफीक ब्लॉक मार. आमी ताका आपयल्यार पासून येना आहले, म्हणजे इतली फ्रेंडली सारकी, म्हणजे चड बरी. चडशी आमची सुणी तोरली, म्हणजे लिटरली हिंग ती हाडूंक ना, म्हणजे हय कोणें सोडलेली कितें गेलेली आमी हाडून पोसल्या. पूण सद्याक सगळीं बरे भशेन आख्खी सगळें अलोंग जाता. 4 सुणी आहा, एक पॅरट आहा आनी एक कावडो, म्हणजे ते 3 कावडे गेले, पूण सगळीं ऑन टुगेदर. हय हय काल सगळीं कॅट वॉक करताली. पॅरट फुडें, मागीर ती दोनूय सुणी आनी मागीर तो फाटल्यान कावडो. पूण एक टायमार मागीर मातशें कितें जालें जाल्यार झगडटा, पूण एक आवाज केलो म्हणटा सगळीं आपआपणाच्या जाग्यार वचून बसता. म्हाजो टायमपास तितून, ही दोगांय कामाक वयता, म्हाजो टायमपास तें कडेन. म्हणजे सगळो गो तूं हो उला मारतालो तो उला मारता, म्हणजे सगळीं सोदीत भोंवता ना जाल्यार. हय म्हणजे म्हाका ते कडेन टायमपास को जाता सारको, म्हणजे तो उलयता. आनी इवन आतां तो टॉम तुका चड सारको मातशें दिश्टी पडना कमेस उलो मारीत राव, म्हणजे ताका एक पट दिश्टी पडलें मागीर सुसेगाद जाता. इवन हांव टॅरसीर वचोन रोप घालूंक बो मारीत रावता लिटरली, म्हणजे थिंगा पासून येता आख्ख्या घराक तो भोंवता. आपयलो म्हणटोच येता. एक टायमार मागीर भायर वचोन बसल्यार मातसो त्रास करता भितर येवपाक, म्हणजे ताका भायर लायक वाऱ्याक पावसाक हो रावतलो, आनी एसी सारकी लायक. म्हाज्या वांगडा आसा आजाबेदो फॅमिली, आनी ही आज हांव बदलच्यान पळयलां की ही फॅमिली कशी मनजातीक, आनी तांचे कडेन वेगळे वेगळे तरेचे एनिमल्स आसा, बर्ड्स आसा. आनी हो आमचो टॉम स्पेशल गेस्ट, आनी तांचो हे सगळे जे आसा जे तांणी खंय खंय इंजर्ड जाल्ले कुत्रे, इंजर्ड जाल्लो कावळो हाडून तांचे कॅर घेवन तांकां डॉक्टराक दाखोवन तांकां
बरें केलां. सो इतलें कंपॅशनेट काम ते इतले वर्सां करता. हाका 18 इयर्स जालीं आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे ही हॅज बिकम अ फॅमिली मेंबर. ती अशी तांचे फॅमिलीचो मेंबर कसो प्रत्येक ह्या मनजातीक ते ट्रीट करता. तांचो कावळो आसूं, तांचो पॅरट आसूं नाजाल्यार इवन तांचे कुत्रे आसूं. सो अशे तरेचे तांचे इवन मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे एवरी इयर तांचे सगळ्यांचे बर्थडे ते सेलिब्रेट करता. केक हाडून स्पेशल बर्थडे तांचो सेलिब्रेट करता आनी अख्खी फॅमिली तांकां विश करता. सो इतलो तरेचे हे डिफरंट आनी युनीक अशी फॅमिली आनी युनीक अशी हे तांचे पॅट्स. आनी स्पेशली हो जो टॉम आसा तो तर वेगळे वेगळे तरी करामती करता. जे कावळो हरशीं असल्यो गोश्टी करना, पूण हे एक्चुली इट्स अ डिफरंट थिंग. इट्स लायक गिन्नेस बुकान वचपाक असल्यो गोश्टी तो उलयता, तो सांगता. तो लायट पेटयता. आमी आतां पळयलां आतां हाजे पयलीं तो लायटी पेटयता, लायटी बंद करता आनी कोण ना जाल्यार सगळे अख्खी घराचे लायटी पेटोवन दवरता. सो इतलें तो दाराचेर नॉक करता. किचनान खंय कितें शिजता आनी रेडी जाल्यार ताका तिका वचून सांगता. सो अशी इतल्यो गोश्टी तो करपाक शकता, एक कावळो करपाक शकता, हें आमी इमॅजीन करपाक शकपाना. सो ऑल क्रेडीट गोज टू दीस साजावत फॅमिली. ती तांची इतली कॅर घेता, तांकां आपल्याच्या भुरग्यां भशेन ताका अक्षर सांबाळटा. आनी 1 आनी 2 वर्सांनी 18 इयर्स एक कावळ्याक सांबाळप इज समथींग ग्रेट. आनी हाजे पयलीं तांचे कडेन आनी 1-2 कावळे आशिल्ले, तांकां तांच्यानी बरें करून तांकां सोडले. सो अशें तेजे हो वचना, हो तांचे कडेन इतलो अटॅच जाल्लो आसा की तो ताका भायर सोडल्या सुद्दां तो वचपाक तयार ना, तो परतो बॅक येता. सो अशे तरेची की आजावद फॅमिली तांकां खरेंच अपुरबाय करपा सारकी आनी इतली बरी गोश्ट ती करता. आनी आतां शेवटी आनी एक आमी हाजे पयलीं सुरवातेक सांगिल्ल्या भशेन मिस्टर आजावेदो आसा, तो इज अ गूड म्युजिशियन. तो बरें ट्रम्पेट वाजयता, ड्रमर. आनी ताजे खातीर आमकां जस्ट रिक्वेस्ट करता की लास्ट निमाणे हो प्रोग्राम आमी क्लोज करचे पयलीं तांचो एक बरोसो एक ट्यून हाजेर जावची आनी आमच्या विवरा खातीर अशें तांकां रिक्वेस्ट करता. शुअर. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
नमस्कार, लंच टायम बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. आकेबाईज ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंचा सयत 5 पंचांनी मारली दाणी. लोक फुरियोज, ग्रामसभा अर्देर सोडून गेले घरा. गोंयांत अंदू चड पावसाची नोंद. आतां मेरेन पुराय राज्यांत 125.92 इंच पावस. सरासरी पावसा परस अंदू 55.5% चड पावस. फाटल्या 5 वर्सांत राज्य सरकारान सर्वोच्च आनी उच्च न्यायालयान सरकारी आनी खाजगी वकिलांचेर मोडले 66,88,000 रुपया. मंत्री आलेक्स सिकेराची विधानसभेंत लेखी जाप. गोंयच्या दोनूय विमानतळां वेल्यान वट्ट 34.42 किल भांगराची तस्करी. केंद्रीय वित्त खात्याच्या राज्यमंत्र्याची लोकसभेंत लेखी जाप. गोंयच्या 13 उत्पादनांक बेगीनूच मेळपाक शकता GI टॅग. प्रक्रिया सुरू. पोरू 5 उत्पादनांक मेळिल्लो GI टॅग. सेगीत पडपी पावसाचो सुपारीच्या पिकाक बसलो फटको. लुकसाण भरपाय दिवची बागायतदारांची मागणी. आतां खबरो विस्तारांत. गोंयांत 2 वर्सांत चड प्रमाणांत पावस पडला. आतां मेरेन पुराय राज्यांत 3,198.6 मिलीमीटर म्हळ्यार 125.92 इंच पावसाची नोंद जाल्या. सरासरी पावसा परस अंदू 55.5% चड पावस पडला. फाटल्या कांय दिसां सावन राज्यांत उटंगराचो पावस चालूच आसा. फाटल्या 24 वरांत वट 45.9 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. उत्तर गोंयांत 3,301 मिलीमीटर म्हळ्यार 129.96 इंच जाल्यार दक्षिण गोंयांत 3,108.1 मिलीमीटर म्हळ्यारूच 122.36 इंच पावसाची नोंद जाल्या. सांग्यार सगळ्यांत चड म्हळ्यार 106.2 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. ताच्या फाटोफाट केप्यां 85 मिलीमीटर पावस पडला. उपरांत काणकोणां 64 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. मडगांव 52 मिलीमीटर, फोंड्यां 48 मिलीमीटर, वाळपय 39.8 मिलीमीटर जाल्यार पेडण्यां 37.4 मिलीमीटर पावस पडला. तशेंच दाबोळे 33 मिलीमीटर, पोन्ने गोंयांत 28.4 मिलीमीटर, सांखळे 24.6 मिलीमीटर जाल्यार म्हापशां 7 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. तुम्ही जाणा आसतले गोंयांत ह्या वर्सा खूब असो पावस पडलेलो आसा. जाल्यार आतां ऑगस्टाच्या सुरवातेकूच समज आमी पळोवपाक गेले जाल्यार 125 इंच सुमार पावस गोंयांत पडलेलो आसा. जाल्यार समज मिलीमिटरान पळयले जाल्यार 3,198.6 मिलीमीटर गोंयांत पावस पडलेलो आसा. ते इंचिसांनी पळोवपाक गेले जाल्यार 125.92 इंचीस गोंयांत पावस पडलेलो आसा. जो वार्षिक जो पावस आसा त्या पावसा पेक्षा ह्या वर्साक 55.5% इंचीस पावस चड आसा. आनीक फाटली 24 वरां तुमी जाणा आसतले खूब असो पावस गोंयांत पडलो. तेन्ना सांग्यार समज आमी पळोवपाक गेले जाल्यार 106.2 मिलीमीटर लास्ट 24 वरांत पावस पडलेलो आसा. केप्यां समज पळोवपाक गेले जाल्यार 85 मिलीमीटर लास्ट 24 वरांत पावस पडलेलो आसा. काणकोण समज पळोवपाक गेले 64 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. मडगांव पळोवपाक गेले 52 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. पोंडा पळोवपाक गेले जाल्यार 48 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. वाळपय पळोवपाक गेले जाल्यार 39.8 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. पेडण्यां पळोवपाक गेले जाल्यार 37.4 मिलीमीटर पावस पडला. आनीक दाबोले पळोवपाक गेले जाल्यार 33 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. सांखळे पळोवपाक गेले जाल्यार 24.6 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. तशेंच म्हापशें पळोवपाक गेले जाल्यार 7 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. नॉर्थ गोवा समज पळोवपाक गेले जाल्यार 3,301 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. आनी इंचिसांनी पळोवपाक गेले जाल्यार 129.96 इंचीस जातात. तशेंच साऊथ गोवा समज पळोवपाक गेले जाल्यार 3,108.1 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. तशेंच समज आमी ते इंचिसांनी पळोवपाक गेले जाल्यार 122.36 इंचीस पावस पडलेलो आसा. गोमंतका खातीर गौरेश गांवकर, पणजेच्यान. फाटल्या 5 वर्सांत म्हणजे जुलय 2019 सावन राज्य सरकारान सर्वोच्च तशेंच उच्च न्यायालयांतल्या सरकारी आनी खाजगी वकिलांचेर वट्ट 66,88,000 रुपया खर्च केल्यात, अशी लेखी जाप मंत्री आलेक्स सिक्वेरान विधानसभेंत दिली.
फाटल्या 5 वर्सांत म्हणजेच जुलय 2019 सावन राज्य सरकारान सर्वोच्च न्यायालयांतल्या वकिलांचेर 15,16,420 रुपया जाल्यार उच्च न्यायालयांतल्या सरकारी आनी खाजगी वकिलांचेर 51,71,500 रुपया अशे एकूण 66,88,000 रुपया खर्च केला. कांय वकिलांनी बिलां सादर करूंक नाशिल्ल्यान ही रक्कम सरकारा कडल्यान देणे आसा. विरोधी पक्षफुडारी युरी आलेमो हांणी विचारिल्ल्या प्रश्नाक कायदो मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी ही लेखी जाप दिल्या. गेल्या 5 वर्सां भितून सरकारा कडसून जे वकिलांचेर खर्च कितलो जालो असो प्रश्न विरोधी पक्षनेते युरी आलेमाव बाब हांणी उपरासलेलो विधानसभेंत. ताका जाप दितना कायदा मंत्री आलेक्स सिक्वेरा बाब हांच्यांनी जाप दितना सांगलें की फाटल्या 5 वर्सांत 2019 पासून आयज पर्यंत ह्या फाटल्या 5 वर्सांत सरकारा कडसून वकिलांचेर 67 लाख रुपीज खर्च जाला. हो खर्च जो आसा तो सुप्रीम कोर्टान जे वकील आसात त्यांचे आणि हायकोर्टान जे वकील आसात सरकारी आणि खाजगी ह्या दोन्ही सगळ्या वकिलांचो मेळोन हो जो खर्च हो 66,87,920 रुपीज इतलो हो खर्च आसा. आणि काय बिलां अजुनूय सरकारा कडेन पावंक ना म्हणून अजुनूय काय जे बिल्स आसा ते पे करपाक जाय अशें जाप तेणी दिल्ली. आतां कितले पयशे दिवपाचे उरला हे जेन्ना सब क्वेश्चन आसलो ताका सब क्वेश्चन आन्सर दितना आलेक्स सिक्वेरांनी सांगलें की सुप्रीम कोर्टान 24 प्रकरणां जाली. त्या 24 प्रकरणाचे वकील जे आसले त्या वकिलांचे 15,16,420 रुपया दिवपाचे अजून बाकी आसा. आणि तशेंच हायकोर्टान जे वकील आसले त्यांची 12 प्रकरणांची अजून बिलाच येवंक ना. सो तो आंकडो मेळना. एकूण जर पळयत जाल्यार 32 खटले जे आसा त्यांची हे पयशे दिवप बाकी आसा. 127 खटले जे खाजगी वकील जे आसा प्रायवेट वकील आसतात ते पळयतात आणि ताचेर 32 खटल्यांचे उपस्थित जी रावले त्यांची बिलां अजून येवंक ना ते दिवप बाकी आसा. 5 वर्सां आमचे वकील जर आमी काडले जाल्यार 95 जी प्रकरणां आसा तेतूनसून 49,21,500 रुपया जे आसा ते अजुनूय दिवप बाकी आसा अशी जाप आलेक्स सिक्वेरा बाब यांच्यांनी युरी आलेमाव यांच्या प्रश्नाक दितना विधानसभेन दिली. अशो अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन रावतले. पळयत रावत गोमंतक TV. फाटल्या 15 म्हयन्यांत दाबोळी तशेंच मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर वट्ट 34.42 किलो भांगराची तस्करी जाल्ल्याचें मुखार आयलां. 13.8 भांगर मोपा जाल्यार 22.33 किलो भांगर दाबोळी विमानतळाचेर तस्करी जाल्ल्याचें कळटा. दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियादो फर्नांडीस हांणी लोकसभेंत एक प्रश्नाक केंद्रीय वित्त खात्याचे राज्यमंत्री पंकज चौधरी हांणी लेखी स्वरुपांत ही जाप दिली. एका तस्करी प्रकरणांत दाबोळी विमानतळाचेर काम करपी कर्मचाऱ्यांचोच हात आशिल्ल्याचें उक्ताड्यार आयल्या. उपरांत 3 जाणांचेर गुन्हो नोंद केल्ल्याचें ह्या जापेन म्हणलां. गोंयच्या 13 उत्पादनांक बेगीनूच GI टॅग मेळपाक शकता. हे खातीरची प्रक्रिया सुरू आसा. पोरू गोंयच्या 5 उत्पादनांक GI टॅग मेळ्ळ्यात. GI टॅग प्रक्रियेंत आशिल्लीं उत्पादनां अशीं: मांगीलाल आंबो, कोरगूट तांदूळ, मुसारत आंबो, ताळगांवची वांयगी, गोंयचे काजू, नाल्ल, हुर्राक, घुमट, गोंयचे सॉसेजीस, कोकोनट फेणी, कुणबी साडी, दोदोल आनी कावी कला. गोंयच्या 13 प्रॉडक्ट्सांक GI टॅग मेळपाच्या वाटेर आसा आनी पोरू 5 गोंयच्या प्रॉडक्ट्सांक GI टॅग ऑलरेडी मेळ्ळा. ह्या वर्सा जे आमी 13 प्रॉडक्ट घातल्या GI टॅगान गोंय सरकारान त्याची प्रक्रिया सुरू जाल्लेली आसा. आणि हे 13 प्रॉडक्ट्सांची लिस्ट कितें ही हांव तुमकां सांगतलो. पूण त्याच्या पयलीं हांव एक सांगता की टॅग कित्याक इम्पॉर्टंट आसा. कारण खंयच्याय राज्याची वेगळेपण केन्ना वळखलें वयता जाल्यार त्या राज्यांनी जे प्रॉडक्ट्स जाता त्या प्रॉडक्टांक जेन्ना GI टॅग मेळटा तेन्ना तेचें खाशेलेपण वळखलें वयता. त्या खातीर गोंयचे पोरू 5 प्रॉडक्ट्सांक GI टॅग गोंय सरकारान घेतले आणि आता 13 प्रॉडक्ट्सांची लिस्ट GI टॅग अप्लाय केला आणि त्याची प्रोसेस जी आसा ती स्टार्ट जाल्लेली आसा. ती 13 प्रॉडक्ट खंयचे हे तुमकां सांगता. तितून पयलें नांव आसा तें म्हटल्यार मांगीलाल आंबो. ह्या आंब्याचो एक प्रकार आसा जो गोंयांत जाता. कोरगूट तांदूळ हे गोंयांत जाता.
मुसारत आंबो हो एक आंब्याचो प्रकार आसा, हो गोंयांत जाता. ताळगांवची वांयगी ही ताळगांवची खासियत आसा ती ह्या लिस्टान आसा. गोंयचे काजू हे जर फामाद आसात पूण ताका GI टॅग नासले आयज पर्यंत, सो ते नांव ह्या लिस्टान एड जाल्लेलें आसा. नाल्ल, गोंयचे नाल्ल ते आसा. हुर्राक, घुमट, जाल्यार गोंयचे सॉसेजीस हे ह्या लिस्टान आसपाक. कोकोनट फेणी एकाय GI टॅग मेळपाच्या वाटेर आसा. ही म्हायती ऑलरेडी देविया राणे हांच्यांनी सांगल्या, प्रेसानूय सांगलेली की फेणीक GI टॅग मेळपाच्या वाटेर आसा. कुणबी साडी ही एक गोंयचे वेगळे खाशेलपण आसा आनी एका कुणबी साडीक सुद्दां GI टॅग मेळपाक जाय म्हणून तेचोय आस्पाव ह्या लिस्टान जाल्लो आसा. दोदेल आनी फायनली कावी कला, ह्या कावी कलेचोय आस्पाव ह्या लिस्टान गोंय सरकारान केलो. ह्या चालू आसलेल्या असेंब्ली सेशनान विरोधी आमदार विजय सरदेसाय हांच्यांनी हो टॉपीक काडलो की गोंयची कावी कला हेका टॅग मेळपाकूच जाय. कर्नाटक राज्यान ऑलरेडी ह्या कावी कले खातीर अप्लाय केला आनी ती कर्नाटक सरकार ही कावी कला चोरून वयच्या पयलीं गोंयच्या कावी कलेक हो GI टॅग मेळपाकूच जाय अशी मागणी आमदार विजय सरदेसायन केली. त्याच्या उपरांत हेचो कावी कलेचो आस्पाव ह्या 13 प्रॉडक्ट्सांच्या यादीन केल्लेलो आसा. सो ह्या 13 प्रॉडक्ट्स GI टॅगाक अप्लाय जाला आनी ताचो प्रोसेसूय चालू आसा. अश्यो अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक TV. फाटल्या म्हयन्या सावन सेगीत पडपी पावसाक लागून सुपारीच्या पिकांक परत फटको बसला. बागायतदाराक आर्थीक लुकसाण जाला, तांच्यांनी सरकारा कडेन लुकसाण भरपाईची मागणी केल्या. शेताबरोबरच सुपारीच्या पिकाक लेगीत पावसाक लागून फटको बसला. फाटल्या म्हयन्यासावन पडपी पावसाक लागून खेडे सावयवेरेच्या आनंद कडेकार हांच्या बागायतींतल्यो माडयो वाऱ्याक लागून मोडल्यो. सुपाऱ्यो गळपाक लागल्यात. देखून सरकारान कितें तरी लुकसाण भरपाय दिवची म्हूण तांणी मागणी केल्या. कुळागर म्हणजे ह्या वर्सा पावस भरपूर पडलो न्हय, ते खातीर आतां केल्या टायमार सुपारी सगळी गोवन पडल्या. हय, कुळागरां माडयो मोडल्या वाऱ्यान आनी कितें जालां, अशें नुकसाणी भरपूर जाले. वाळाच्यो झोडो मोडल्या आनी त्या बद्दल आमकां सरकारान कितें तरी हेचेर मदत करची. बागायती कुशीक आशिल्ल्या व्हाळांत लोक कोयर हाडून उडयतात. ताका लागून उदक प्रदूशीत जाता. तशेंच बागायतदाराकूय ह्या कोयराक लागून त्रास जाता. लोकांनी कोयर व्हाळांत उडोवचो न्हय अशें आवाहनूय आनंदान केलां. बांदार म्हणजे कितें विशय, बांद हो सगळ्याचो, म्हाका सुद्दां बांद लागता तो, पूण कितें आसा त्या टायमार ते हें काडिना, आडयता तें पळी काडिना आनी तें उदक व्हांवोन सगळें व्हरून कुळागरांक गेलें, सगळे कुळागरां नाश धूस जाले. बरें वयले लोक पळय कितें कचरो व्हाळां उडयता न्हय, तो सगळो व्हाळां येवन थंय लागता बांद मोडिनाशिल्ल्या कारणान आनी तें उदक सगळें हें जाता, दूशीत जाता. सो तेजेरूय थळाव्या लोकांनी थळाव्या लोकांनी हेचेर विचार करचो मातसो. व्हाळां उडयतना मात तर थोडो विचार करचो. नमस्कार. सध्या मी आसा सावयवेऱ्या गांवांतल्या खेड्या वाठारांत, जंय हांगा एक विजयदुर्गा देवस्थान केरी जें आसा त्या तळयेचो एक फाटो, एक व्हाळ हांगा व्हांवता. हांगा चडशा लोकांचें उत्पन्न म्हटल्यार कुळागरी उत्पन्न, पूण दुर्दैवान सध्या शहरीकरणाचो प्रभाव ह्या सैमान नटलेल्या भागाचेर पडपाक लागला. हो पारंपारीक ओहो नालो जो आसा, ह्या नाल्यान सध्या लोक नाका जाल्लो कचरो हाडून उडयतात. कुळागरी लोक आपले परीन काळजी घेवन त्या कचऱ्याची विल्हेवाट लायतात, पूण शहरी भागांतले कांय सुशिक्षीत लोक ह्या नाल्यान नाका जाल्लो कचरो वापरतात, जातून भुरग्यांचे डायपर, जाणट्यांचे डायपर, लेडीजांचे पॅम्पर्स अशे खूब तरेचो कचरो थंय येवन पडटा. हेची विल्हेवाट लायता म्हटल्यार थळावे जे शेतकार जे आसा, कुळागरी मनीस आसा, तांकां नाका परत जाता. हे गैरप्रकार आडोवपाचें काम सरकार करूंक शकना. थळाव्यांनीच जतनाय घेवन आपल्या घरांतलो कोयर जो आसा तेची वेवस्थीत विल्हेवाट लावची, अशी ह्या थळाव्या कुळागरांची मागणी आसा. गोमंतक TV खातीर खेडे सावयवेरेच्यान शेखर नायक.
खणी कसिनो आणि कोळशाच्या येरादारीचे 10,187.62 कोटी थकबाकी उरल्यात ते वसूल करचे म्हूण आमी मुख्य सचिवांक निवेदन दिलां अशी माहिती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान दिली. मात जर हे पयशे वसूल करूंक ना जाल्यार राज्यभर आंदोलन करतले अशी शिटकावणी पाटकारान दिल्या. म्हटल्यार फेब्रुवारी 2014 स्वर्गेस्त मनोहर पर्रीकर एक कायदो हाडटा जातून कोलाक तो सांगता की कोला लागून गोंयांत पोल्युशन जाता आणि 2% रुपये तो चार्ज करपाचे हे नोटिफिकेशन हाडटा. सो 11 सप्टेंबर 2014 मनोहर पर्रीकर आणि एक अमेंडमेंट हाडटा आणि कितें करता, कोल आणि कोकाक पळय 2% जे लायिल्ले सेस ते 2% वयल्यान तो 0.5% ऑफ द सेल व्हॅल्यू ऑफ द प्रोडक्ट करता. ह्या मुख्यमंत्र्यान आणि ह्या भारतीय जनता पार्टीन ह्या गोंयच्या लोकांक सांगचे पडटले की तुम्ही 2% वयल्यान 0.5% कित्याक केले. हे जे पळय आमी चीफ सेक्रेटरीक जे मेमोरंडम बरयला हाजेर कसल्याच प्रकारची स्टे ना आणि हे सगळे जर आमी टोटल करत जाल्यार हाची टोटल जाता 10,187.62 करोड रुपया. कितले? 10,187.62 crores. परत एकदा सांगता गोंयकारांनो, 10,187.62 करोड रुपया या सरकारान क्रोनी मित्रा कडल्यान रिकवर केले. आणि कोण हे क्रोनी मित्र कोण या सरकाराचे? अडानी, जिंदाल, वेदांता, these are the major players in these 10,000 crores. या 10,000 कोटीतले जवळपास 8 ते 8,500 करोड रुपया या 3 क्रोनी मित्राचे आसा. सो म्हाका दिसता प्रमोद सावंतान आणि या सरकारान या गोंयच्या जनतेक उत्तर दिवचे पडटले की तुम्ही सामान्य गोंयकारांक आज काबार करपाक उठल्या. कोण बाबडो इलेक्ट्रिसिटी बिल भरना ताचे तुम्ही कापपाक वता आणि आमी 10,000 कोटी रुपया पयशे जे आमी सांगना बाबा ही तुमचीच उत्तरां आयले घेऊन तुम्ही दिल्या की इतले पयशे बाकी आहा म्हणून. कित्याक तुम्ही हे रिकवर करता? केरळाच्या वायनाडान दोंगराच्या पालसण कोसळून जाल्ले दुर्घटनेचे फाटभुंयेर केंद्र सरकारान पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठाराचो मसुदो परतून जारी केलो. हातूंत गोंयच्या 108 गांवांचो आस्पाव आसा. केंद्रान जारी केल्ल्या पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील मसुद्याक गोंयचो पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकरान येवकार दिलो. हो मसुदो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर तशेंच वर्तमान आनी फुडारा खातीर खूब गरजेचो आशिल्ल्याचे राजेंद्र केरकराचें म्हणणें. ऐकात. ड्राफ्ट जो मसुदा आसा हो गोंयच्या अस्तित्वा खातीर आनी गोंयच्या वर्तमान आनी फुडारा खातीर चडांत चड गरजेचो आसा. कित्याक हो जो मसुदो आसा तेचें जर बारकायेन वाचन केलें जाल्यार तितून आमकां स्पश्ट जाता की 70-57 जे गांव आसा हे इकॉलॉजिकली सेन्सिटीव विलेजीस म्हणून घोशीत जाल्ले आसा. आतां हे जेन्ना पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र म्हणून एखादो आवाठ घोशीत जाता तर त्या आवाठान जे विना खणीचे व्यवसाय आसा, जे चिरे खणी आसा किंवा रेंव काडपाचे व्यवसाय आसा, ह्या सगळ्या गजालींचेर आडमेळे येताले, निर्बंध येताले. पूण त्या वाठारांत जे लोक रावतात, जे लोक पिढ्यान पिढ्या आपले पारंपारीक उद्योग व्यवसाय करीत येयल्ले आसा, तातूंत मागीर शेती आसा किंवा मासेमारी आसा किंवा पशुपालन आसा, ह्या उद्योगाचेर कसलेच आडमेळे येवचे ना. ही जे नोटिफिकेशन आसा, ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आसा, तेचेर लोकांक जर आपली मतां व्यक्त करपाची आसा जाल्यार तांकां तशी सवलत जी आसा ही केंद्रीय वन पर्यावरण आनी हवामान मंत्रालयान दिल्ली आसा. गोंयांत सत्तरी, सांगे, काणकोण, केपें हो आनी धारबांदोडा हो जो आवाठ आसा हो आवाठ म्हळ्यार आमच्या गोंयची 6 अभयारण्य आनी एक राष्ट्रीय उद्यान आसा तांचो आवाठ आसा. ह्या जंगलांची राखण जावप चड गरजेचें आसा. कित्याक जर जंगलां उरलीं जाल्यार आमकां पिवपाचें उदक मेळटालें, प्राणवायू मेळटालो आनी आमचें जिवीत आसा ही सुंदर आनी सोबीत जातालें. तेका लागून आमी सगळ्यांनी ह्या ड्राफ्ट नोटिफिकेशनाचें स्वागत करप ही चड गरजेचें आसा. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार फाटले फावट जेन्ना हो मसुदो जारी केल्लो तेन्ना गोंयच्या कांय लोकांनी ताका विरोध केल्लो. लोकांचो विरोध लक्षात घेवन हातूंतल्यान सुमार 40 गांव भायर काडपाची तयारी गोंय सरकारान दाखयल्ली. तशेंच हे 40 गांव भायर काडून दुसऱ्या 10 गांवांचो आस्पाव भितर करपाचो गोंय सरकाराचो विचार आशिल्लो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.
आकेबाश पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंचा सयत 5 पंच वांगड्यांनी ताणी मारली. ताका लागून थळावे लोक चाळवले. तिडकल्ल्या लोकांनी ग्रामसभा अर्द्यार सोडून ते घरा गेले. पंचायतीन जाल्ल्या भ्रष्टाचारा विशीं कागाळ दाखल करतले असो इशारोय लोकांनी दिलो. आकेबाश पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंच आणि 5 पंच वांगडी गैरहजर राविल्ल्यान थळावे आक्रमक. ग्रामसभा अर्द्यार सोडून लोक गेले घरा. सामान्य मनीस पुलीस स्टेशनात वा विधानसभेत आपले प्रश्न मांडपाक शकनात. ताका लागून तांचे खातीर ग्रामसभा आसता. मात हेच ग्रामसभेक जर सरपंच आणि उपसरपंचान दांडी मारली जाल्यार प्रश्न कोणा कडेन मांडपाचे म्हूण तिडकिल्ल्या थळाव्यांनी प्रश्न केला. The Sarpanch is going on leave. Soon after Sarpanch, deputy are going on leave. So here the Gram Sabha members who are over here, I don't know, they are facing hardship, and I think so. The Minister for Panchayat, Honorable Minister for Panchayat should look into this. The Director of Panchayat, the Deputy Director of Panchayat should look into this. The hardship faced by the Gram Sabha members. Because what is going on till today, no development has been taken place. Only development was the outing of the deputy sarpanch and the deputy sarpanch and the new sarpanch. That was the development. Let them show the report card of what they have done for the last 8 months. And they have been giving excuses, and now they are, because they have been running out of excuses. This of they going on leave. So I think so the Gram Sabha members have taken a good decision to boycott this meeting, and they have been requested to the secretary to take a next Gram Sabha meeting when the Sarpanch or the Deputy Sarpanch takes charge. पंचायत अभियान कितले दीस दवरतले तुमी? पंचायत फॉर्मेशना फाटल्यान एक व्हेरी होलिस्टीक रिजन आशिल्ली की गांवच्या लोकांक वाचा मेळची. प्रत्येक मनीस असेंब्लीन वचून कंप्लेंट दिवंक शकना, प्रत्येक मनीस वचून कोर्टान कंप्लेंट दिवंक शकना, प्रत्येक मनीस वचून पुलीस स्टेशनात दिवंक शकना. हाजे खातीर पंचायत आशिल्ली न्ही. आतां अविनाश आसतना कामां जातालीं, रस्ते जाले, कितलेशे गटर जाले, अवेलेबल आशिल्लो. हांव कितें म्हणटा आतां आमच्या सरपंचान रेजिग्नेशन दिला आफ्टर ऑलमोस्ट 2-3 months ऑफ लीव. ही मे बी हॅव्हिंग अ व्हेरी गुड रिजन फॉर इट. आमकां तशें पर्सनल हेजेर कोणाचें उलोवपाक मेळना, पूण समबडी शूड बी देअर टू लुक इन टू दीस मॅटर. आता डेप्युटी ना, पंच ना, आनी तांकां आतां 2 जाण ना म्हणून सामकी तांची बिल्डिंगय ना ही. मजगती सरपंचाच्या आणि उपसरपंचाच्या गैरहाजेरी विशीं जेन्ना पत्रकारांनी पंचायतीच्या सचिवाक विचारले जाल्यार तो म्हणटा सरपंचान राजिनामो दिला आणि उपसरपंच खंय भलायकी इबाडल्या म्हूण रजेर गेला. सरपंचान रेजिग्नेशन दिला आणि डेप्युटी सरपंच किती तेगे हेल्थ ग्राउंडाचेर ते लिव्हीर गेला. ग्रामसभा आपण बंद झाली. ग्रामसभा त्यांनी कॉलआउट केली. इमर्जन्सी केन्ना लोक बळ मारपाक लागले ग्रामसभेक. ग्रामसभा सरपंच ना, डेप्युटी सरपंच ना, ग्रामसभा एडजॉर्न कर म्हणून. आता डेप्युटी सरपंच आणि सरपंच आता कितलेशे महिने झाले पळय आम्ही लिव्हरच आता कितले झाले असेल तुम्ही आता लिव्ह आणि हांव कितकोन सांगता ते अजून कोण सांगता. सद्या लिव्ह घातला तुमी दिता न्ही परमिशन? आमी परमिशन दिना. हय घालता वयता आमी कांय परमिशन आमी दिना. कितकोन सांगताले लिव्हीर गेलो. गोमंतक टीव्ही खातीर आके बायसच्यान भीमा पाटील. सेगीत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून पाजी फोंड मडगांव दोंगराचे पालसण कोसळ्ळे. ताका लागून ह्या वाठारा भोंवतणी आशिल्ल्या इमारतींक आनी बांदकामांक धोको निर्माण जाला. सुरक्षे खातीर थंयच्या लोकांक दुसरे कडेन सुरक्षीत जाग्यार हालयल्यात. 1654 कॉल आयिल्ले. किल्ल्यान 1654 पुलिसान दिले आमकां कॉल. सो पुलिसान आमकां कॉल दिवन लँडस्लायड जाला म्हणून. सो लँडस्लायड जावन आमी इमिजिएटली जाला म्हणून आमची टर्नआउट केलो. सो तेणी हिंगा येवन पळयले 2 बिल्डींग आहा थंय, सपना व्हॅली आणि कितले बिल्डींग. सो 2 व्हॅली बिल्डींग आहा नियर हॉरायझन हॉस्पिटल, बिहायंड हॉरायझन हॉस्पिटल. सो त्यांचो वयर सारको रोड गेला, एक्सेस रोड दोन्ही बिल्डिंगेचो. ही 5 फ्लोर हा बिल्डींग आणि एक ग्राउंड प्लस 3 स्टोरी बिल्डींग आहा. सो तेंचे एंड इश म्हणटा ते भाशेन थिंगा रस्तो एंड जाता आणि थिंगाच ते सगळें कॉलेज जाल्लें आहा. आणि दोन्ही बिल्डिंगेचे दोन्ही सायडीन बिल्डिंगेचे ते वॉल मेन डेड वॉल आहाय ते एक्सपोज जाल्ले आहा.
हे सायडीन थोडे एक्सपोज जाला ते सायडीन तेणी तांकां एवोकेट करून सांगला आमगे ऑलरेडी स्टाफ येयलो पळय तो हॉलदार आहा तेणी इंस्ट्रक्शन दिल्लें पयलें ऑलरेडी एवोकेट करून हिंगा दोग जाणां हिंगा सबीर सयेद सपना व्हॅली D7 हितूलो एवोकेट केल्लें ओके सो सांगूंक जायना कित्याक ताका डीप आहा आनी सकयल हें आहा लँडस्लायड जावपाक शकता आनीकूय देवपाक शकता सो बिल्डींग सारकी एक्सपोज जातली सो तेचें कितलें फावंडेशन त्या वदान भितर आहा तें आमकां खबर ना सो त्या वदान फावंडेशन तितलें डीप ना ते लेवलाचें डीप ना जाल्यार तें कोसळोंक शकता सो ताका आमी इंस्ट्रक्शन दिल्लें आमच्या स्टाफांक टर्नआउट हे आमचे क्रू येयले तेणी सगळें इंस्ट्रक्शन दिल्लें बिल्डिंगी कितें डेंजरस बी आहा अशें दिसता तुमकां डेंजरस सांगूंक शकना आमी असो गजाली आमकां डेंजर आहा सद्या ऑलरेडी कलॅप्स जाल्ले आहा सायड सो हेंय आख्खें देंवोंक शकता उदक तितलें मेळना तरी आसतना कलॅप्स जालें कित्याक त्या वदान ते सॉफ्ट पार्ट त्या वदान ते हें ना सारकें म्हळ्यार तो रिटेनिंग वॉल ना तो बेस्ट वॉल केल्लो सो तो मॉडर्न केल्लो गोंय गुन्यांव फट्यान 1930 ह्या हेल्प नंबरा वयल्यान जुलय 2022 ते आतां मेरेन ऑनलायन फटवणूक केल्ल्याचे 6.73 कोटी रुपया जप्त केल्यात अशी माहिती गोंय गुन्यांव फाट्याचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी दिल्या गोंयांत सध्या गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्या गुन्यांव फाट्याचो 1930 हो हेल्पलायन नंबर आसा थंय लोकांनी आपल्यो कागाळी नोंद करच्यो अशें आवाहन SP गुप्ता हांणी केलें अभी तक 3.73 करोड़ हमने पैसा फ्रीज किया 1930 पोर्टल से टोटल 3 करोड़ 3.73 करोड़ ये जुलाई 2022 से फंक्शनल है 3.73 करोड़ हमने उसमें फ्रीज किया है उसमें से 2.71 करोड़ इसी साल फ्रीज किया है 2.71 करोड़ ठीक है और उसके बाद जो पोर्टल पे कंप्लेन आई है पोर्टल पे जो कंप्लेन मैंने बताया 2 तरीके हैं 1930 और दूसरा पोर्टल पे डायरेक्टली अगर कंप्लेन किया तो उसमें हमने 3 करोड़ रुपीस फ्रीज किया है तो टोटल मिला के 6.73 करोड़ हम अभी तक फ्रीज कर चुके हैं मोर देन 3.5 करोड़ फ्रॉम 1930 पोर्टल विच ऑल्सो वॉज एम्फसाइज्ड बाय आवर ऑनरेबल CM ऑल्सो 2.73 करोड़ इसका एग्जैक्ट अमाउंट है और टोटल अमाउंट जितना फ्रीज हुआ है वो 6.73 करोड़ है तो ये हमारा जो सिस्टम है काफ़ी रोबस्ट तरीके से काम कर रहा है एंड वी रिक्वेस्ट एवरीवन टू यूटिलाइज इट और अगर कोई भी इशू हो तो आप अपने नियरेस्ट पुलिस स्टेशन तो जा ही सकते हैं बट ये जो 1930 हेल्पलाइन है और cybercrime.gov.in पोर्टल है इसका आप यूज लंच टायम बुलेटीन हांगा सोंपता हांव संजना तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात कुमंतक TV पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस आप तो समझ ही गए होंगे। जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर आम्ही लढटात गोंया खातीर आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात खुबशी ल्हारां उसळटात ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात आम्ही
तुमचे खातीर लढटात आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोयच्या प्रजेचो आवाज. म्हजें नांव मेघन मोहनदास लोलयेकर. हांव लोलये गांवांत रावतां आनी सद्या हांव रिटायर्ड टिचर. आनी हांव दर म्हयन्याक जुलय म्हयन्याक दर वर्साक स्कुलां आसतना वन महोत्सव साजरो करतालें. त्याच प्रमाणे गांवांत सुद्दां आमगे घरा कडेन आमी झाडां केन्ना केन्ना वर्सा रोयतात. आनी आज हो वन महोत्सव म्हणल्यार स्नेह महोत्सव म्हणून आमी साजरो करतात. आनी आमची ह्या जाग्याक ही झाडां रोवपाक आमी सगळीं जाण हांगा हजर जाल्लीं आसा, सगळीं सहकुटुंब. आनी सगळ्यांक असोच वर्साक सगळ्यांनी अशींच झाडां लावचीं असो म्हाजो सगळ्यांक संदेश आसा. हांव सचिन रामकृष्ण नायक, एक्स सरपंच ऑफ विलेज पंचायत लोलयेपोळे आनी एक करंट पंच मेंबर ऑफ विलेज लोलयेपोळे. तशेंच म्हजे बरोबर आसात आमचे आदले डेप्युटी सरपंच आनी आतांचे विद्यमान पंच पंकज बांदेकर. तशेंच आमचे लोलयेपोळे पंचायतीचे पंच मेंबर राजेश नायक. आज खरी खोस भोगता ह्या प्रोग्रामाक हांगा प्रेजेंट रावपाक, कित्याक जो आमचो माजी सरपंच आसा मोहनदास लोलयेकर हेच्या फुडारपणा खाला आयज हो प्रोग्राम घडलो, वन महोत्सव म्हणटा तो. तशेंच आमचे जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर तेय आसात, तशेंच आमचे हांगा ग्रामस्थी आसात. खरी खोस भोगता की आयज हो प्रोग्राम हांगा आमचे लोलयेपोळे पंचायतीक जाता. आमी तांकां वेलकम करतात, कित्याक असली गोश्टीक आमी सदांच एप्रिशिएट करपाक जाय. कित्याक एज अ पंचायत म्हणून आमी जर काम करता आसतना जाल्यार आमी पयलीं सांबाळपाक जाय नेचर. आनी नेचर सांबाळटा आसतना सगळ्यांचोच हातभार जाय. कित्याक आज तुमी पळयलां की डिफॉरेस्टेशन जायन खुबश्यो बाड येता जावं आनी कितें येता. आज एकदां पावसूय पडना. सो आयज खंय तरी आमी एक झाड लायन खंय तरी एक तें झाड वाडोवपाक जाय. कित्याक आमी एक भुरग्या जशी जतनाय घेतात तशी आज एक झाडाची जतनाय घेवपाक जाय. कित्याक एक खरें व्हॅल्युएबल म्हणटा तें आमी झाड. कित्याक आज आमकां एक बरी एअरय ते दितात झाड. सो आयज हांव तुमकां सगळ्यांक वेलकम करता. तशी ज्या पद्दतीन आमकां आयज हांगा आपयलो
आमच्या माजी सरपंचान मोहनदास लोलयेकर सरान आमी ताका खरेंच आमी गुरू समजतात, एक आदर्श समजतात, कित्याक तेजे विचार जे आसा तेणी लोलयेपोळे पंचायती खातीर तर खुबशे डेव्हलपमेंट केल्ले आसा आनी तेजें नांव आजुनूय बरे तरेन घेतात. सो आज तिगे तकल्या एक बरो विचार येयलो आनी आमी त्या हेजेन की आमी मंडळ म्हणलें की ज्या पद्दतीन आमी फोन केलो आमी रोखडेच रेडी जाले ह्या प्रोग्रामाक हांगा येवपाक, कित्याक आमी जंय पंचायत म्हणल्यार ह्या झाडां नेचर हें फर्स्ट. सो इतलें सांगता आनीक हांव तुमकां एक संदेश दितां की ह्या वन महोत्सवा निमित्तान की प्रत्येकान एक झाड लावचें, झाड वाडोवचें आनी झाडाची केअर घेवची. कित्याक वन महोत्सव म्हळ्यार येयलो झाड लायलें तेजी केअर घेनासतना तशें आसना, तेजी केअर घेवपाक जाय. हांव दामोदर सरेलकार, हांव सब डिविजनल ऑफिसर काणकोणा आसा. आमच्या ह्या एक नॅशनल प्रोग्राम चालू आसा मेरी लायफाच्या अंडर एक पेड माँ के नाम म्हणून. हातूंत अशें आमी ठरयलां की एक फूल इंडियेक जवळ जवळ 140 कोटी झाडां रोवपाचीं आसात. तशींच गोंयाक 2 लाख झाडां रोवपाची संकल्प गोंयान घेतिल्लो, गोंय स्टेटीन घेतिल्लो आसा. ही प्रायवेट लँड, गव्हर्मेंट लँड, तरेतरेचे NGO, इवन लोकांच्या घरा कडेन बसून जर तर कोणी लायता जाल्यार आमी ताका प्रोत्साहन दितात. आतां आज आमी हांगा काणकोण आयिल्ले आसात, तेन्ना आमी हांगा लोलयेकर बाबाच्या हातूंत आयिल्ले आसात. थंय ताणें आपल्या आवयच्या नांवान एक झाड रोयिल्लें आसा, तशेंच ताच्या फॅमिली मेंबरांनी झाडां रोयिल्लीं आसात. अशे तरेन आमी बाकीच्यांकय सांगूं सोदतात की तांणी येवन फुडें येवन अशें हें करचें. पत्रकार किंवा खंयचेय वृत्तपत्र समूह हांचें एक काम आसता की सामाजीक जागृती करची. आनी सद्या तर विशय आसा वातावरण बदल, क्लायमेट चेंज, आनी ताका लागून जे पळय कितें जाता मोठ्या प्रमाणाचेर पूर येतात, वातावरण वाडटा, तापमान इतलें वाडलां की कांय जाण तापमानाक लागून मेल्यात. युरोपान तर तुमी पळयतात मोठ्या प्रमाणाचेर हुंवार येवन शारां उदका सकयल गेल्यात. हें गोंयान घडूं शकता काय कितें अशी चर्चा खूब वर्स चल्ला. पूण ताका आडायतले कशें जाल्यार चडांत चड झाडां रोवपाक जाय. आनीक आमी दर्याचे देगेक रावतात, ताका लागून चड भिरांत आमकां आसा. दर्याचें उदक केन्नाय वयर सरूं शकता. ताका कशें आडायतले जाल्यार क्लायमेट चेंजी बरोबर आमी बरोबर रावपाक जाय, पर्यावरणाची जतनाय घेवपाक जाय, झाडां रोवपाक जाय. चडांत चड ह्या भागांत तर असो प्रश्न आसा की मोठ्या प्रमाणाचेर खेती माकड गांवांत येतात आनी पिकांक उद्ध्वस्त करतात. सो ती एक उद्देश की दोंगराचेर फ्रूट बियरींग फळ झाडां लावची, ताका लागून तांकां दोंगराचेर चडांत चड अन्न मेळूं शकतलें. सो ती कितलीशी पयलीं आशिल्ली ती आतां ना जाल्या. सो ही एक मोहीम, तुमची मोहीम बरी आहा. प्रत्येक घरान आपल्या कोणा तरी जाणटेल्याच्या नांवान एक झाड लावप. आनी झाडां लावून जायना, ताची जतनाय कशी घेतली हाजी हें खूब म्हत्वाचें. म्हाका दिसता मोहनदास ताजी फॅमिली एका मन बरो, मोहनदासय एक बरो सोशली कॉन्शियस नागरीक आनी तो हांगचो सरपंचूय आशिल्लो. सो मोहनदास तुकाय बी इंट्रस्ट आहा, झाडां रोवून जायना, सांबाळटलो मरे. झाडां पळय, हांव झाडां आतां रीत जाल्यार बरीं वर्स जालीं. सालेलकर साहेबाक लागून मुद्दम सांगता, कारखानीस आसतना सावन हांव ती थोडी झाडांची दिसता पळय ती कारखानीसान सप्लाय केल्ली म्हाका झाडां रोवपाचो. पूण म्हाका एक लक्षांत आयलें की एज अ बागायतदार की साळ किंवा बाकीची रोवन फायदो कांय ना, किंवां माकडांक वयर खावपाक कांय मेळना. म्हण हांव सतत सांगता, इवन हांव ताजेर बरयलां लोकमध्ये हाजेर की माकडांक खावपाक ज्या दीस हांगा मेळटलें वयर
त्या दीस तो एखादी सकयल येवपाचो कमी जातलो, एकदम कमी जावचो ना पूण कमी जातलो. कित्याक जनरली काजू सिजनाक बी चड सकयल देंवनात, कित्याक तांकां वयर खावपाक मेळटा. सरकाराक म्हाका दिसता की बऱ्या तेंपान सरकारान एक नवी हें केलें की फ्रूट बॅरिंग ट्री दिवपाची, नाल्यार पयलीं फ्रूट बॅरिंग ट्री दिनाशिल्ले. सो फ्रूट बॅरिंग ट्री हांव सदां सांगता की ते एकेशियार येयलो, निलगीर रोयली, हाजे पासून रानाचेर रक्षण जावपाचें वायट जाता. एकेशियाचो फायदो तसो कांय ना. एकेशियाचेर म्हाका दिसता की पक्षी सुद्दां झाड घर करना. सो ही आतां हें बरें जालां, कित्याक हाजें फळ एखादें म्हाका खावपाक मेळत किंवा न मेळत. माकडां व्हडल्या तरी माकडां तरी मेळटलें. माकडां मेळ्ळें जाल्यार माकड सकयल पावचो ना, हो उद्देश. लोकल व्हरायटी तग धरून उरतली. आतां जो कोण रयता पळय ताणें ते रोवपाची, आतां हांव जेन्ना रयता तेन्ना हांवें ताची जतनाय कितें हांवें आतां सांकळपाक कितलो खर्च केला. सो हांव खर्च करता म्हाका उमेद आहा म्हूण करता. ते गव्हर्मेंटाचें कितें जालां, गव्हर्मेंट आमदार आयलो, मंत्री आयलो, तें वाटलें आनी तेन्ना नंतर तेजी चवकशी जायना. म्हाका दिसता की राजून हाजेर एक रिसर्च करून बरयलें जाता की ऑडिट करपाची गरज आहा की गव्हर्मेंट गेली कितलीं वर्सां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट कलम वाडटा, कितलीं वर्सां जालीं. ज्या तरेन कलमांनी कवथी वाटलात गांवांत जागो उरूं नाशिल्लो. ती कितली आसात आनी फ्रूट बॅरिंग ट्री ताजे हाजें कितें फळ मेळटा काय. फक्त एक सोपस्कार म्हण गव्हर्मेंटान, हांव सोपस्कार म्हण करना, कित्याक म्हाका दिसता की जावपा जाय. आनीक गव्हर्मेंटाक दुसरें एक सांगता, गव्हर्मेंटान एक चड करून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान एक लक्षांत लिनियंट व्यू उरपा जाय. थोडी झाडां जी आसा पळय ताजो वाडत ना, म्हळ्यार एक कांय झाडांचें हांव दाखयता मुद्दम, ती वाडना, तें मारपाक हें उरपा जाय. कित्याक तें मारपाक सगळें सोपस्कार कर, तें जावपा जायना की जें वाडना फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कळपा जाय की हें झाड वाडूंकूच शकना. जरी मोठ जाल्यार की ताका भितरल्यान हेला गेल्ली उरता, ताजी पासून पर्यावरणाक फायदो काय ना. सो सगळ्यांनीच झाडां रावचीं. अशें न्ही की लोकांनी आतां लोक एक भिला, कित्याक म्हाका पयर जेन्ना लायता पळय झाडां तेन्ना एक हांगचो भाटकार मेळ्ळो. त्या भाटकारान म्हाका सांगलें पळय हां तूं झाडां लायतना सांबाळ लाय. ते झाडां लायता ती सगळीं तागे ती सांगता तें लायनाका, ते मागीर प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणटले आनी तूं कांय करपाक मेळचें ना म्हणटा. सो न्ही म्हाका ना जाय जाणांक न्ही प्रायवेट फॉरेस्टाक कांय करपा न्ही, तुका दुसरो काज लावपाक मेळना, बाकी कांय करपाक मेळना. मागीर हांव कितें म्हणटा, ही मरे आमी गव्हर्मेंटाची सोडची परस एक पब्लीक मुवमेंट सार्वजनीक, कारण निमाणे लोकांक न्ही सगळ्यांक आतां कोणाक दोंगर नाका जाल्यात, कोणाक जमनी नाका जाल्यार जमीन पडंग सुद्दां दवरप हें पर्यावरणाक घातक न्ही. बरें न्ही पडंग म्हळ्यार कशी की बांदपा सगळें लोकांक कितें दिसलो कांय ना मरे बांदून उडोवप. ना बांदून उडोवप न्ही, पर्यावरणा दृश्टीन झाडां जायीच. पूण त्याच बरोबर एक आनीक ताका मरे खेडेगांवचो लोक कित्याक हें जायना हाजेर हांवें चर्चाय केल्ल्या की खेडेगांवचो शहरांतल्या लोकांक FIR वाडून मेळटा. आतां म्हाजी जेन्ना प्रायवेट फॉरेस्ट करता किंवा म्हाजी जमनीक जर म्हाका कांय रोवपाक मेळना आनी पर्यावरणाचें संतुलन सारकें दवरपाक तुमी म्हणटा की खेड्यांनी वचून खेड्याच्या आनी रान वाडोवचीं. हाजो फायदो कोण जाता, शहरांची बिल्डरां जाता. हांवें रान वाडोवप, हांवें पर्यावरण सांबाळप आनी ताजो FIR दिवप ताका. सो नवी पॉलिसी कितें आयल्या की तुमी जे पळय रानां सांबाळटा तांकां बेनिफीट उरपा जाय, तांकां बेनिफीट उरपा ही सरकारान पॉलिसी करपा जाय. ही फॉरेनाक आसा, ही फॉरेना पॉलिसी आहा. जगभरात तशी पॉलिसी सो इंडियेक करपा न्ही. हांव म्हणटा की सगळे सरकारनी पब्लीक मुवमेंट आतां गोंयान भितर पळय जमनीन रुपांतरां करून विकप, आतां पळय राजगांव हो इशू जालो, ह्या सगळ्या भितर एक खरो थॉट कितें की झाडां रोवपा जाय, झाडां तातूंत भितरल्यान बरी उरपा जाय, ताची जतनाय घेवपा जाय, दोंगर उरपा जाय. सो हें मुवमेंट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर आनी पब्लीक हांणी जर बरें जर एकमेका जर विश्वासाचें वातावरण उरून जर तर करत तरच तें जावंक शकता. नाल्यार फॉरेस्ट डिपार्ट सरकार करतलो आमी कांय करचें ना अशेंय जावंक शकना. दोगांनी हें जर करत जावंक शकता. फुडल्या वर्साक हातूंतली जवळ जवळ 75% स्ट्रायक रेट मेळटलो, इतली जबाबदारी हांव घेता. सो फुडल्या वेळार न्ही आनी एक 3 वर्सांनी मोहनदास आमी हांगा येतले, आमी घोटां खावपाक आमकां मेळपाय. 3 वर्सां लागचो ना, 5 वर्सां कितें जाय हांव तो आहात न्ही. हांव म्हाज्या कुटुंबिया तर्फे म्हणजे प्रॉब्लेम हें कशें जाल्लें की हांवें एक 70 झाडां ह्या वर्सा रोवपाक थारायलें, कित्याक हांव 70 पदार्पण करपाचो म्हण हांवें पयलें ठरलें. आनी ते राजू म्हाका म्हणपाक जेन्ना तूं 70 झाडां रोयता ती मायज रोवया आनी गोमंतकांनी हाजे मार्फत करया म्हण. हांव गोमंतकाच्या सबंद टिमीचे जे हांगा आयले, रानाक आयले तांचे आभार मानता. त्याच बरोबर फॉरेस्टाचे सगळे अधिकारी जाणें सहकार्य केलें, ताणें म्हाका झाडां धाडिल्लीं. हांवें म्हळ्यार ना आंब्या धाड, रोखडी ताणें आंब्याची आत धाडली. चड करून रेंजराचे आमचो अनंत वेळीप ह्या सगळ्याचे आनी ताजे बरोबर आयले त्या सगळे टिमीचे हांव आभार मानता. जर अशेंच जर सगळें कॉपरेशन जर उरत तर गांवांतलीं रानां बरी जावपाक कांय हरकत उरची ना अशें दिसता. एक बरें दिसता म्हाका की आतां सगळे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान इतले मोठ्या प्रमाणाचे लोकल लोक आयले आनीक ताजे फुडलें म्हळ्यार बेळीप बाब बी सगळे लोकल आनी रानान वनान रावपी लोक, तांकां रानाचें म्हत्व खबर आहा. आनी सालेलकार, प्रकाश सालेलकाराकय आमी वळखताले. सो तांचे हे सगळ्यांचो एक चळवळीचो भाग जावपाक जाय आनी म्हाका दिसता चळवळीचो भाग जातलो तुमी सगळे आसता.
निराकार संस्थेच्या SS आंगले हायर सेकंडरी कॉम्प्लेक्सान आमी हांगा आसात आनी आमचे बरोबर आसात प्रशांत नायक हे संस्थेचे अध्यक्ष, आमचे बरोबर आसा मिस्टर कामत प्रिंसिपल, मोहनदास, विजू पिल्ले, आमचो फॉरेस्ट ऑफिसर सालेलकर बाब. आतां आमी मोहनदास लोलयेकर हांच्या जाग्यान भितर झाडां रोवन हांगा आतां आयिल्ले आसात. हांगाय बी एक झाडां रोवपाचो एक कार्यावळ आमी घेतल्या आनी म्हजे बरोबर प्रशांत आसा. प्रशांत ही संस्था इतले बरे तरेन चलयता की फकत वर्ग आनी शिक्षण न्ही, ताच्या भायर भुरग्यांक शिक्षण मेळचें, भुरग्यांचे हात मातयेन वचचे. कारण आतां कितें जालां की मातयेन हात घालपूच म्हळ्यार भुरग्यांक एक विचित्र हें दिसता. सो तो एक कन्सेप्ट आवय बापूयच भुरग्यांक हात घालपाक दिनात. तो एक शिक्षणाच्या करिकुलमाचो भाग जावपाक जाय. त्या नदरेन प्रशांत तुका कितें सांगन दिसता की कशें तरेन तुमचें काम चलता हांगा? म्हाका हे जे गोमंतक TV आनी गोमंतक सकाळ समूहान जे स्नेहवन हो जो कन्सेप्ट राबयता आज, ताजे बद्दल हांव पयलें गोमंतक सकाळ समूहाचें अभिनंदन करता. आज गरज आसा की भुरग्यांक झाडांचें, शेताचें, ओवरऑल ग्रिनरी जी आसा पळय ताजें महत्व पटोवन दिवपाची चड गरज आसा आनी एखाद्या पेपरान हो इनिशिएटीव घेवप हाजे बद्दल तुमकां कॉम्प्लिमेंट्स आनी अभिनंदन. निराकार एज्युकेशन सोसायटी सातत्यान आपल्या परिसर जो आसा त्या सगळ्या परिसरा भितर झाडां लावप आनी झाडांचें संवर्धन करप हें आमचें काम चालूच आसा. इनफॅक्ट आमची फाटल्यान ही बॉटनिकल गार्डन आसा, मातशें थंय वेगवेगळीं झाडां आसात आनी आज ह्या उपक्रमा अंतर्गत ACF बाब सालेलकर, आमचे प्राचार विजू पिल्ले, आमचो NSS ऑफिसर सुधीर पै, मोहनदास लोलयेकर ऑल्सो पार्ट ऑफ निराकार एज्युकेशन सोसायटी. तो उपाध्यक्ष कितलीं वर्सां संस्थेचो आशिल्लो आनी अजून पर्यंत संस्थे भितर आसा. सो ह्या एकंदर हातूंतल्यान एक दीस एक पेपरां भितर एक हेडलायन आयिल्ली दॅट झाडां लावपाचो कार्यक्रम आनीक द स्टुडंट्स आर सॉयलिंग देअर हँड्स म्हण. सो म्हाका तें ऑब्जेक्शनेबल दिसलें. मातयेन हात घालप म्हळ्यार सॉयलिंग न्ही, मातयेन हात घालप म्हळ्यार कितें पिड्यार न्ही. आमी मातयेन जन्मला सारके. आमचें सगळें लायफ अजून आमचे थोडे भुरगे शेतां भितर खडणी मारपाक वतात, रोवपाक वतात, नाटपाक वतात, कामत करतात. सो मातयेक हात लावप हें इनफॅक्ट बरी म्हणपाक जाय ताका. मातयेक जो हात घालता आनी मातयेक जो कितें तरी किल्लयता ताजें आमी सदांच ताजे उपकारी रावपाक जाय आनी ताका व्हड करपाक जाय. आयचो हो उपक्रम तुमी राबयतात ताका निराकार एज्युकेशन सोसायटी सहभागी जाला आनीक हांव परतून एकदां सकाळ समूहाचे उपकार मानतां. तांणी आमच्या संस्थेक ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हण. देव बरें करूं. सगळ्यात पयलीं गोमंतकाचे जे हांगा आयिल्ले आसात तांचे सगळ्यांक गोमंतक आनी तांचे सहकारी आनी ह्या उपक्रमा खातीर SS आंगले हायर सेकंडरीची निवड केली हाजी बद्दल हांव गोमंतक आनी तांचे सगळे सहकारी हांचे आभारी आसा. आमची हायर सेकंडरी ही फक्त एकेडेमिका खातीर न्ही. हायर सेकंडरी जेन्ना आमी चलयतात हांव आनी म्हजी एन्टायर टीम आनी मॅनेजमेंट आमी दोळे मुखार एक ध्येय दवरला, फक्त एकेडेमिका खातीर हायर सेकंडरींतल्या भुरग्यांक वापरप आनी तांकां फक्त ते एकेडेमीक सर्टिफिकेट दिवप आनी सोडप हाजे पेक्षा हें इम्पॉर्टंटूच. पूण तें करता आसतना बाकीच्यो ज्यो गजाली आसा जातून निसर्गाचें संरक्षण आसा किंवा बाकीचे कल्चरल एक्टिविटी आसा, स्पोर्ट्स एक्टिविटी आसा, हातूंत पुरायपणान भुरग्यांक सपोर्ट करप. जातूंतल्यान आमकां अशें दिसता जेन्ना भुरगो अशें हातूंत भितर इनवॉल्व जाता तेन्ना तांचो ओवरऑल डेवलपमेंट जाता, परफॉर्मन्सूय इम्प्रूव जाता. एकेडेमी असो आमचो फाटलो 30 वर्सांचो एक्सपिरियन्स आसा. सो अशी जेन्ना एखादी ऑपॉर्च्युनिटी आमकां मेळटा तेन्ना आमी ती आमकां त्रास अशी धरना, ती आमी ऑपॉर्च्युनिटी अशी धरतात. आमी आमचो पुराय तेको असले सहभाग उरतलो. थँक्यू. So I love to do gardening and all, and in our school also we have lots of plants which are grown. झाडां लागून आमकां ऑक्सिजन बी मेळटा आनी झाडां इम्पॉर्टंट आसात आमकां. झाडां लागून पावस मेळटा वीच इज वेरी इम्पॉर्टंट टू अस. आमकां वीच इज नेचर ब्युटी. सो झाडां आमकां रोवपाकूच जाय सगळ्यांनी. आनी एक आमकां झाडां अशें रोवपा लागून जबरदस्ती ऑर कितेंच येदो तुमी सांगले तशें झाडां हातूंत मातयेंत हात घातले म्हूण हात पाड जाता बी तशें चिंतून झाडां रोवपाचें ना. एक आपणाली आवड म्हणून आमी झाडां रोवपा जाय अशें म्हाका दिसता. व्हेरी गुड. थँक्यू व्हेरी मच.
खूब कडेन वन महोत्सवाचे जे कार्यक्रम जाता पळय, वन महोत्सवाच्या नांवान और झाडां लावपाचे कार्यक्रम जातात. आमी रस्त्याचेर खूब पळयलां, हायवेचेर बी झाडां लायली, तेका एक तें कुंपणशें घातलें आनी मागीर सोडणी दिली. सरकारान आमच्या इतली झाडां वाटल्यात ओवर द इयर्स की संपूर्ण गोंय झाडांनीच भरून वचपाचें, पूण ती झाडां लायता आनी ताजी कुयदाद कोण घेना. हांव म्हाजो NSS ऑफिसर आनी प्रिंसिपला लागीं मागता की नेक्स्ट इयर 6 तारखेक परते 6 जुलय नेक्स्ट इयर 2025 परतून ही सगळीं जी झाडां आमकां आमच्या कंपाउंडार लायिल्ली ताजें परतून इन्स्पेक्शन करपाचें आनी आमी कितलीं झाडां लायली आनी तातूंतली कितलीं आमी जगोवपाक शकले. आतां जशी भुरग्यांनी जी स्लोगन दिला झाडां लायात आनी झाडां जगया म्हण, आमी कितलीं जगोवपाक शकले ताजे आमी एक आढावो घेवपाचो. सगळीं स्टुडंटां लागीं बी मागता, इट इज नॉट ओन्ली रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ युअर टिचर्स. तुमी मदीं केन्ना टायम मेळटा म्हळ्यार बाकी कडचे पेक्षा हांगा येवन पळोवपाचें झाडां तुमगेलें जालां काय म्हण. उदक घालतलो कोण? नॉट ओन्ली आमगेलो सपोर्ट स्टाफ, उदक घालपाक तुमी बी येवपा जाय. सुदीर तांकां केन्ना केन्ना घेवन येवपाचें आनी तांणी वॉटरिंग करपा जाय हे प्लांट्स. थँक्यू. म्हजें नांव राधा टेंगसे. आय एम फ्रॉम 11th आर्ट्स. म्हाका झाडां लावचीशी दिसता कारण आमच्या पुर्वजांनी आमचे खातीर पयलीं झाडां रोयलीं. आतां आमी फुडल्या जनरेशना खातीर झाडां रोवपाक जाय. जशी आमकां झाडां मेळटा, आमकां ऑक्सिजन मेळटा, तशी फुडल्या जनरेशना खातीर आमकां बी झाडां रोवपाक जाय. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. दोन दीस जाले गोंयभर जोरदार पावस पडत आसा. गोंयभर परिस्थिती वायट आसा, सगळे कडेन उदक भरला. तशेंच पणजे हांगासर खंय खंय उदक भरला, खंय खंय उदक भरपाचे चान्सीस आसा, तो नियाळ आमी आज घेतलो. 2 दीस पणजेनूय भरपूर पावस पडलो. सगळ्यात फाटली 24 वरां धरली जाल्यार सगळ्यात हायस्ट पावस जो आसा तो पणजे शहरान पडलेलो आसा. जवळपास 90.6 mm पावस रेकॉर्ड जाल्लो आसा. आतां आमी ज्या जाग्यार आसा ती जागा म्हटल्यार टोंका ब्रिज जो आसा, टोंका सर्कल कडेन वयतना जो ब्रिज लागता त्या जाग्यार आसा. हांगासून काकुलो मॉला पर्यंतचो जो रोड आसा तो करपाचो स्मार्ट सिटीचे डेडलायन आतां सोंपलेली आसा, पूण काम अजून चालू आसा. हांगा येवच्या पयलीं आमी मातशें पणजे शहरान भोंवतणी घेतली, ज्या जाग्यार स्मार्ट सिटीचें काम कंप्लीट जाल्लेलें आसलें. पूण आमकां अशें दिसून येयलें की कांय ठिकाणी काम जरी कंप्लीट जालें तरी चेंबर्स जे त्यांनी ते केल्ले, चेंबर्सांचें काम केल्लें ते काम अर्दवट उरलेलें आसा. कांय जाग्यांचेर गुणे घालून फक्त पॅकिंग केल्लेली आसा, कांय जाग्यांचेर
चेंबर कंप्लीट जाले त्या चेंबरांसून उदक भायर येता आनी ते उदक रस्त्यार येता आनी लोकांक त्रास जाता. त्याच उदकांसून लोक गाडयो व्हरता, थंयसरूच चलत वयता. हें आमकां दिसची पडलें. कांय जाग्यांचेर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जी अंडरग्रावंड केबलिंगे खातीर खड्डे काडले, त्या खड्ड्यांनी उदक भरला, तें काम अजून कंप्लीट जावंक ना. हें आमकां दिसचें पडलें. मळा एरियेन मागीर भाटल्यान करंजाय अशें आमी भोंवत आतां आमी हांगा टोंका हांगासर पावलेले आसा, ज्या जाग्यार हो रस्तो कंप्लीट जावपाची डेडलायन जी आसली ती पयली 31 तारीख आसली, त्याच्या उपरांत वाडोवन ती 7 जून पर्यंत केली आनी 7 जूनूय जाल्लो आसा. ती डेडलायन सोंपलेली आसा. आयज सकाळी काकुलो मॉल हांगासर ताडमाड ह्या देवळा कडेन ती धडा आसली, ती धडाय कोसळ्ळेली. आमी दाखयली तुमकां ती धडा कोसळ्ळेली, थंय उदक भरून कोसळ्ळें. आनी आत्तां आमी उबे आसा, म्हळ्यार वाटसून पळयता तुमी कितले उदक हांगासर भरलेलें आसा. एका सायडीक उदक पंपींग करून भायर काडप चालू आसा. हे जे उदक आसा हे उदक पावसाचें आसा आनी जे एक्सक्लेवेशन केल्लेलें ते एक्सक्लेवेशन करतना जे उदक गावता पोना तें उदक आसा. दोगांचो मिक्सचर जावन जे उदक जो आसा इतलें उदक भरलेलें आसा. हो रोड जो आसा हो रोड शॉर्टेस्ट वे आसलो सांतिनेज येवपाक, तो बंद आसा. जवळपास म्हयनो जावन गेलो तो रोड बंद आसा आनी ह्या जाग्यार आजून काम चालू आसा. जर पावस येयलो जाल्यार हें काम आजून डिले जावं शकता. पूण अशा जाग्यांचेर ज्या जाग्यांचे खड्डे आसा, आजून चेंबर सारके पॅक करून ना, अशा जाग्यांचेर जर पावस पडलो आनी उदक भरलें जाल्यार कोणाचे जीव वचूंक शकता. तांकां कळचें ना की थंय खड्डो आसा काय कितें आसा तें. परत आमी सांगताले, परत स्टोऱ्यो केल्यो, स्मार्ट सिटीचेर इतक्यो स्टोऱ्यो आमी केल्यो, परत सुचोवण्यो केल्ल्यो की पावसा पयलीं हें काम कंप्लीट जावंक जाय आसलें. पूण हें काम आजून पर्यंत काय कंप्लीट जायना. आनी ज्या जाग्यार कामां कंप्लीट जाल्या त्या जाग्यार कांय भाग जे आसा ते अर्दवट दवरलेले आसल्या कारणान थंय अपघात जावपाची चान्सीस आसा. आजुनूय थंय ब्लॉकेज रस्ते जे आमी पळयला ते ब्लॉकेजीस आसा. चेंबर्स कंप्लीट ना जाल्ल्या कारणान बॅरिकेड्स घातलेले आमकां पळोवंक येयले. अशी कारणां आसतना पावसान पणजेकारांनी कशें दीस काडप हो प्रश्न फुड्यान येता. पणजेकार पयलींच त्रस्त जाल्लो आसा आनी ह्या पावसान तेची आनीक हालत जावपाची आसा अशें म्हटल्यार काय चुकीचें ठरचें ना. म्हाज्या वांगडा कॅमेरा पर्सन हर्ष नरेकर सोबत हांव विनायक सामंत, गोमंतक. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
भारत हो विविधतेन नटिल्लो प्रदेश. भाषा, प्रांत, राहणीमान, धर्म ह्या सगळ्यात आमकां विविधतायेचे रूप पळोवपाक मेळटा. ह्या सगळ्यात आनीक एक विविधतायेचो म्हत्वाचो घटक म्हळ्यार सैम. गोंयाक जशें पश्चिम घाटाच्या पर्वत रांगांचे कवच आसा तशें लडाख ह्या भारताच्या दुसऱ्या तोकाच्या प्रदेशाक हिमालयन रेंजीसाचे कवच आसा. लडाख भारताच्या तेंगशेवेलो एक सोबीत सुंदर आनी सैमीक चमत्कार लाभिल्लो प्रदेश. उंच उंच दोंगर, ह्या दोंगरांतल्या मदल्यान खळखळून व्हांवपी धवे फुल्ल न्हंयो, झरे, व्हाळ. एका दोंगराचेर हिरवळ जाल्यार कुशीकच्या दोंगराचेर एक गवतूय ना अशी भौगोलीक रचना. आणि हे सगळ्यातल्यान वाट काढपी हे वाकडे तिकडे रस्ते. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. सध्या हांव लेह लडाख भोंवपाक येयल्लो आनी लेह लडाख भोंवता भोंवता आयज हांव वयतलो आनी तुमच्या खातीर स्पेशल हो एपिसोड हांव करता. तो म्हणजे भारतांतलो सगळ्यात निमणो गांव जो आसा तो म्हणजे थांग. तेजें नांव आसा थांग. तो गांव आमी आयज पळयतले. ह्या गांवाची खासियत म्हणजे ह्या हो भारताचो निमणो गांव आसा. ताज्या उपरांत पाकिस्तान सुरू जाता. पाकिस्तानाची थंय बॉर्डर आसा ती सुद्दां थंय पळोवपाक मेळटा. सो सद्या आमी ह्या गांवांत वयता. हांगाच्यान तुर्तुक म्हणून एक गांव आसा तो 12 किलोमिटर आसा. ताच्या उपरांत टॅक्शी म्हणून गांव आसा तो 16 किलोमिटर आसा. सो तुर्तुक टॅक्शी हे 2 गांव काडले काय आमी पावता थांग ह्या गांवांत. आनी त्या गांवांत आमी गोबा अली म्हणटा त्या मनशाक मेळटले. आतां गोबा अली ह्या मनशाची एक काणी आसा. ती कितें आसा, तो गांव कसो आसा, गोबा अली आनी ह्या गांवाचें नातें कितें आसा हें सुद्दां आमी सगळें तुमच्या मुखार हाडटले. तर आमी आतां तुर्तुक 12 किलोमिटर अजून उरला, टॅक्सी 16 उरला. तुर्तुक टॅक्सी काडले काय आमी थांग ह्या गांवांत वयतले. चला तर आमी पळोवया हो भारताचो निमणो गांव कसो आसा आनी तो थंयसरले लोक कशे रावतात, घरां कशीं आहा आनी गोबा अली म्हणटा ताका सुद्दां आमी मेळटले आनी ती काणी तुमच्या मेरेन आमी पावयतले. निमणो गांव थांग वतना वाटेक पयलीं तुर्तुक उपरांत थ्योक्शी हे गांव लागता. दोनूय वाटांनी व्हडले व्हडले दोंगर, रस्त्याक कुशिकल्यान व्हांवपी धवी फुल्ल शॉयक न्हंय, सुंदर सोबीत लडाखी पद्दतीची घरां असो हो सगळो नजारो मनाक एक वेगळीच अनुभूती दिता. तुर्तुक गांव जो आसा तो पयलो आनी आतां आमी फुडें वयता. जंय गोबा अली जो आसा तो आसा आनी पळय अशे बारीक बारीक पूल हांगासर जे आसा ते तयार केल्ले आसा. आनी दोनूय वाटान तुमी पळोवपाक शकता कशे तरेन दोंगर आसात, सायडीक एक न्हंय व्हांवता आनी ह्या 2 दोंगरां मदीं जो आसा हो असो रस्तो वयता आनी हें चित्र खूब सुंदर दिसता. तर तुर्तुक गांवांत आमी गेले. तुर्तुक गांवांतल्यान आमी आतां फुडें येता. फुडलो गांव अभी सर ये कौन सा गांव जा रहे हैं हम? ये हम टैक्सी तुर्तुक के आगे है ना ये? हाँ जी, आगे है। तुर्तुक का ही पार्ट है ये? हाँ जी, हाँ जी। उधर ही गोबा अली रहते हैं? मेरा गोबा अली टैक्सी थांग में रहते हैं। टैक्सी थांग टैक्सी गाँव है, टैक्सी से थोड़ा आगे जाके थांग आ जाएगी। ओके, सो तुर्तुक जाले मागीर आमी आतां त्यासी येयल्या आनी त्यासी फुडें त्यासी थांग म्हणून आसा. थंय ते गोबा अली जे आसा ते आसता. थंय आमी तांकां मेळपाक जे आसा ते ऑन द वे आसा. थांग गांवांत वतना आमकां भलायकी केंद्राचे बोर्ड, शाळा आनी हेर गजाली पळोवपाक मेळ्ळ्यो. वाटेक आमकां कांय थळावे मेळ्ळे. तांच्या वांगडा भासाभास करपाचो यत्न केलो. सर जी ये क्या करते हैं ये अभी आप? इसमें आर्मी का जो है लोड लेके जाते हैं। आर्मी का लोड लेके जा रहे हैं आप? ओके, तो इस तरह से वो काम करते हैं? हाँ, आर्मी का जो है। हाँ, तो इस पोस्टों में राशन केरोसिन वगैरह पहुंचाते हैं। हाँ, अभी ये क्या लेके राशन? केरोसिन लेके जाएगा। केरोसिन आर्मी के लिए?
और ये आपका ये है, हाँ हाँ, ये काम आप करते हैं? ये हमारा जो है लेबर है साथ में इसका हाँ चलाने वाला, हाँ बंदे रखे हुए नेपाली, हाँ, वही लोग लेके जाते हैं। ओके ओके। आपका नाम सर जी? मेरा नाम मोहम्मद अली। तो ये अभी तुर्तुक ही है ना? ये टैक्सी है, तुर्तुक के आगे आए हम। तुर्तुक आगे आपका पीछे निकल चुका है। हाँ हाँ, और वो कैसी है? ये टैक्सी, और उसके आगे अभी लास्ट बॉर्डर थांग। हाँ थांग, ओके। थांग गावात वतना वाटेक कडक सुरक्षा व्यवस्था असता। जे लोक थांग वतात तांचे मदी थोकशी गावात पोलीस चेकिंग करतात आणि माहिती घेतात, उपरातूच गाडी फुडें सोडतात। वो सगळो प्रदेश मिलिटरीचे अधिपत्याखाला येता। वाटेक आमकां आर्मीच्यो कितल्योश्योच गाडयो आनी जवान दिश्टी पडले। ह्या सगळ्या जाण दोळ्यांत तेल घालून भारताच्या ह्या सीमावर्ती भागाची दुश्मनांकडल्यान रक्षा करपाचे भोव मोठे कार्य करतात। तर अशी मजल दर मजल करता करता आम्ही पावले ह्या बोर्डाकडे। हांगा बरयल्ले वेलकम टू लास्ट विलेज ऑफ इंडिया थांग 3.5 किलोमीटर। हो बोर्ड पळोवन मनाची उसंबळाय आनीक वाडली। केन्ना एकदा ह्या गावात पावता अशें दिसपाक लागले। क्या कर रहे हैं? ये कैसा घास है? गेहूं है ना, गेहूं। हाँ गेहूं हाँ, और ये क्या कर रहे हैं आप अभी? अभी गाय को, हाँ गाय के गेहूं है ना, गेहूं। हाँ हाँ हाँ, वो गाय को देता है आप? गाय को देता है, हाँ। अभी गाय को देता है, बाद में ये सूखा पक जाने के बाद में ये ऐसा मशीन में डालेगा और बोसा अलग, ये गेहूं अलग होता है। तो आपके गांव में गाय लोग पालते हैं? गाय पालते हैं लोग? पालते हैं ना? हाँ, और इधर और क्या करते हैं आप? खेती और क्या क्या करते हैं? खेती को और सब्जी मिलता है और टमाटर, मिर्ची, खरबूजा, तरबूजा, बादाम और अखरोट, खुरमानी, सेब और अंगूर, ये सब और मिलता है? सब मिलता है। और ये आपका जो गांव है वो लास्ट गांव है ना? लास्ट गाँव नीचे है। इंडिया का लास्ट गांव है। नाम क्या है? थांग? थांग, ये टैक्सी टैक्सी थांग। थांग, पहले तुर्तुर मिलता है ना? ये पहले टूक और टैक्सी, तुर्तुक, टैक्सी और ये थांग, थांग, और ये लास्ट गांव है। ये लास्ट गाँव। हाँ ओके। तो लोग बहुत आते हैं ना आपके गांव में लोग आता है लास्ट गांव देखने के लिए? तर अशें करीत करीत मेळटा ताच्या वांगडा उलयत उलयत आमी पावले थांग या भारताच्या निमण्या गावात। ह्या निमण्या गावांतल्यान भारत पाक एलओसी स्पश्ट दिश्टी पडटा। फकत एलओसी न्ही जाल्यार एलओसीचे पलतडचो पाकिस्तान, थंयची शेतां, घरां, रस्ते, पाकिस्तानी आर्मीचे बंकर हे सगळे पळोवंक मेळटा। आता पावल्या भारताचो निमणो गांव तो म्हणजे थांग, आणि आम्ही सध्या आसा एलओसीच्या जाग्यार। हांगासर आमी वाचपाक शकता, हांगासर थांग म्हणून तांच्यांनी जी इन्फॉर्मेशन दिल्या तर अशें बरयलां की थांग विलेज ऑन इंडियन सायड एंड फार्नो विलेज ऑन पाकिस्तान सायड बिफोर 1971 these villages were twine village as both share common relationship। म्हणजे ही जी थांग विलेज आसा ती विलेज आणि एलओसीच्या त्या वटेन जी आसा ती फार्नो विलेज, ह्यो दोगांय भारतान आशिल्ल्यो आणि तेंची रिलेशनशीप आशिल्ली, म्हणजे कॉमन विलेजीस आशिल्ल्यो। मात 1971 ह्यो विलेजीस सेपरेट जाल्यो, मदीं एलओसी आयली आणि थांग विलेज ही आमच्या भारतान उरली आणि फार्नो विलेज ही पाकिस्तान उरली, जी हांगाच्यान दिसता। एलओसी दिसता, तेंची ती पाकिस्तानाची बॉर्डरूय दिसता आणि त्या वटेन पाकिस्तानाचो तो फार्नो गांवूय दिसता। तर जेन्ना तो सेपरेट जालो 1971 अचानक 16 आणि 17 डिसेंबर 1971 ह्या 2 दिसां भितर तो हो सगळो प्रोसेस जालो आणि खुबशी नाती जी आहा ती तुटली म्हणण्यापेक्षा बायल हांगासर उरली, घोव त्या वटेन उरलो त्या गांवांत, चेडो हांगा उरलो, आवय बापूय त्या वटेन उरली। अशा तरेची नाती जी आसा ती ह्या 2 सेपरेशन गांव जाल्ल्या कारणान वेगवेगळे कडेन पडली। म्हणजे ह्या गांवान जर बायल शेतान काम करता आणि त्या वटेन जर घोव आसा एलओसीच्या त्या वटेन जाल्यार ती दोगांय एकामेकाक मेळपाक शकना, अशी परिस्थिती आसा। आणि ह्याच सगळ्या फाटभुंयेर जो एक
मनीस आसा तो म्हणजे गोबा अली, हेची अशीच परिस्थिती जाली. तो हांगा उरलो आनी तेचे आवय बापूय बार्नू विलेज जी आसा पाकिस्तानांतली LOCच्या त्या वटेन थंय उरली, अशी ती स्टोरी आसा. तर आमी सद्या आसा ह्या निमण्या गांवांत, तेचें नांव आसा थांग भारताचो. सो आमी गोबा अली जो आहा तेका सुद्दां मेळटले, जाणून घेतले. तर हांगा ह्या हो जो व्यू पॉयंट आसा हांगाच्यान LOC दिसता, पाकिस्तानाची लायन दिसता, लायन ऑफ कंट्रोल, त्या वटेन पाकिस्तान दिसता, तो गांव तेंचो आहा तोय सुद्दां दिश्टी पडटा. तर हांगा खूब पर्यटक येतात हे सगळे दृश्य जे आहा ते पळोवपाक. तर आमी आतां फुडें मेळटली गोबा अली हेका आनी जाणून घेतली तेची काणी कितें. तर आता आमी आयल्यात थांग ह्या गांवांतलो बॉर्डर मॅन गोबा अलीक मेळपाक. गोबा अलीची काणी आयकत जाल्यार आंगार कांटो येता. गोबा अली सामको ल्हान आसतना 1971 16 आनी 17 तारखेच्या राती थांग गांवांत LOC अस्तित्वात आयली. पाकिस्तानी सैन्यान थांग गांवचे लोकांक भुलोवन आपले वटेन व्हेले, मात कांय लोक थांग गांवांतूच उरले. गोबा अलीची आवय आनी भाव LOCचे पलतडी पाकिस्तानात जाल्यार गोबा अली आनी ताचो बापूय आनी ताचो आजो भारता वटेनच्यान थांग गांवांत उरले. उपरांत कांय तेंपान भारतीय सैन्यान गोबा अलीच्या बापायक भारताचो दूत म्हूण पाकिस्तानात धाडलो. जे भारताचे लोक LOC स्थापन जातना पाकिस्तान वटेन उरले तांकां परतून भारतांत हाडपा खातीर चर्चा करपाक म्हूण भारतीय लश्करान गोबा अलीचे बापायक पाकिस्तानात धाडिल्लो. मात पाकिस्तानात नापाक हरकत करतना गोबा अलीचे बापायकूय जेलीत घातलो. ही सगळी काणी आमकां सांगतना गोबा अलीचे आनी आमच्याय दोळ्यांत दुकां आयली. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमी जशें सांगलें की आमी भारताचो निमणो गांव जो आसा थांग थंय आयिल्ले आनी ह्या गांवची एक स्टोरी आसा. हांगाच्यान पाकिस्तानाची जी बॉर्डर, पाकिस्तान आनी भारताची ती बॉर्डर, आनी त्या बॉर्डरींतलो भारतांतलो निमणो गांव हो थांग. तर ह्या थांग गांवांतले गोबा अली हांची एक काणी आसली आनी आतां आमी आसा गोबा अली हांच्या वांगडा. सर जी, सबसे पहले गोमंतक TV के वती से हम आपको वेलकम करते हैं. हम गोवा के न्यूज़ चैनल है गोमंतक TV और सबसे ओल्डेस्ट ये न्यूज़ पेपर भी है. तो हम इधर आए थे तो हमें पता चला आपके बारे में, और मुझे इधर स्पेशल रेफरेंस देना है लद्दाख के जो चीफ इलेक्शन ऑफिसर है यतीन मरलकर सर. उन्होंने भी हमें आपके बारे में बताया था. उन्होंने बोला था कि आपसे जाके मिले, आपसे बातचीत करें. तो सर हमने आपके बारे में जो एक स्टोरी, जो इन्फॉर्मेशन मिली है कि ये जो दो गांव थे, एक थांग और दूसरा वो जो पाकिस्तान में है, वो सेपरेट हो गया और आपके माँ और पिताजी उस गांव में रह गए और आप इस गांव में रह गए. तो वो क्या स्टोरी थी, क्या हुआ था उस समय? सबसे पहले आप यहाँ पर आए इतना दूर से, उसके बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ. इतना बड़ा अफसर यहाँ आके जो मेरे यहाँ पर मिला था और पेपर में भी आए, तो हम जैसे इंसान समझने का मैं शुक्रिया अदा करते हैं. उसके बाद जो मेरे जो हालत है ज़िंदगी, तो एक अजीब व गरीब ज़िंदगी गुजरा है. तो आज मैंने एक कविता बनाया. मैंने कहा कि बॉर्डर में घर बनाया है लेकिन जन्नत में रहते हैं. हम इतना खुश नसीब है कि हम भारत में रहते हैं. माँ बाप को देख ज़रूर सकता है मगर मिल नहीं सकता, हम सरहद में रहते हैं. तो मेरी ज़िंदगी एक अजीब व गरीब ज़िंदगी रहा है. और दूसरा, लोग कहते हैं कि इंडिया पाकिस्तान को दुश्मन, पाकिस्तान इंडिया को दुश्मन कहते हैं, मीडिया कहते हैं, आप भी इसे कहते हैं. सही. लेकिन मैं दुनिया को कहते हैं भाई था अलग हुआ है, कोई एक दूसरे को दुश्मन नहीं है. लेकिन यकीनन मैं कहते हैं कि पाकिस्तान मेरा और मेरा दादा का और मेरा छोटा भाई का यकीनन पाकिस्तान दुश्मन बना. तो एक ये मैं कहता हूँ. दूसरा, 1971 की फ़ौज मेरा दुश्मन बना पाकिस्तानी, और 2014-15 में पाकिस्तान गया. वहाँ पर अच्छा मेरा स्वागत किया, मुझे बहुत रिस्पेक्ट दिया और मुझे मेरे मम्मी पापा से मिलने दिया. तो मैं कहता हूँ उस वक़्त की 14-15 की पाकिस्तान को मैं सलाम करता हूँ कि इन्होंने अच्छा किया. लेकिन 71 में जो हमारे साथ सलूक किया है पाकिस्तानी फ़ौज ने, और बिलखुसूस हमारे साथ या हमारे इस इलाके के साथ, तो जैसे आप कहते हैं कि मतलब मेरे साथ ये जो सलूक हुआ है, हर कोई के साथ गलत हुआ है, लेकिन गलत इस गांव ही दुखित गांव है. ये थांग गांव सारे कहानी में आपको मैं शॉर्ट पीरियड में बता दूं. 1971 में जो लड़ाई हुआ, पाकिस्तान को हारना पड़ा. हारने के बाद पाकिस्तान ने ऐसा संदेश दे दिया कि हिंदू आएगा, सिख आएगा, ये वो थोड़ा बहुत लोगों को डराया. तो बेचारे लोग डर के मारे. चुनूंग गांव में 74 घर होते थे
और करीब 300-400 लोग पूरा गांव छोड़ के पाकिस्तान की तरफ चला गया। अगर पाकिस्तानी फ़ौज में उस वक़्त की फ़ौज में इंसानियत होता तो कहता भाई आप दिसंबर के महीने में घर मत छोड़ो, आप लोगों को बहुत मुश्किल हो जाएंगे, आप लोग मर जाएंगे, आप लोग ठंड से मर जाएंगे, भूखे मर जाएंगे, ये समझाना चाहिए था। समझाने के बजाय उकसाने के बाद सब चला गया। जाने के बाद अब ये छोटा गांव है, मैं आपको शॉर्ट पीरियड में कहूँ, ये छोटा गांव था, इस गांव के लोग भी भागना शुरू हो गया पाकिस्तान की तरफ। जब भागना शुरू हुआ तो लोग रोने लगा, चिल्लाने लगा, हिंदू आ रहा है, सिख आ रहा है, भागने लगा। तो मेरे दादा उस वक़्त मसूरी में काम करता था 1947 से पहले, यानी आज़ादी से पहले। उनको मालूम था कि हिंदू क्या होते हैं, हिंदू की क्या सोच रखते हैं। तो उन्होंने कहा 18 साल मेरी ज़िंदगी हिंदुओं के साथ गुजरा है, हिंदू बहुत नेक होते हैं, बहुत अच्छे लोग होते हैं, तो हम यहाँ से नहीं जाएंगे। तो बूढ़ा आदमी को कौन सुनता, 80-90 साल को बूढ़ा को नहीं सुना, लोग जाने लगा। तो मेरे दादा ने आखिरी हरबा इस्तेमाल किया, बोला कि छोटा बच्चा जो मेरे उम्र 5 साल, मेरे छोटा भाई की उम्र 2 साल थे, तो मेरे दादा ने दोनों बच्चों को पकड़ के रखा, बोला कि हम जाने नहीं दूंगा, ये बच्चा मेरे साथ रहेंगे, तुम लोग जाना चाहते तो जाओ। तो आखिरकार मेरे पापा को यहाँ बैठना पड़ा। मेरे दादी और मेरे मम्मी, जो गांव के औरतें सारे भाग गया, तो उनके साथ मेरे मम्मी और मेरे दादी भी भाग गया। और इस गांव में एक लोग यहाँ बैठा, बाकी बच्चे और औरतें दोनों पार में, जब एक नाला है उस नाले के अंदर जाके छुपने लगा। 17 दिसंबर को 1971 को यहाँ से औरतों बच्चों को उधर शिफ्ट किया, छुपाया। 18 दिसंबर का ठीक सुबह 6 बजे इंडियन आर्मी इस गांव में पहुंच गया। जब इंडियन आर्मी इस गांव में पहुंचा तो इंडियन आर्मी को ये मंजर देखा कि यार यहाँ तो ना औरत हैं ना बच्चे हैं, घर में एक लोग है, ये तो बहुत मुश्किल बात है। लोगों ने कहा जो आगे चला जाओ, क्योंकि पाकिस्तानी फौज बहुत दूर चला गया। लेकिन तब तक सीज़फायर हो चुके थे, फायरबंदी हुआ। फायरबंदी होने के बाद आगे नहीं जा पाया, बिल्कुल इसी गांव में एलओसी हो गया। जब इस गांव में एलओसी हो गया तो ये एलओसी इंडिया पाकिस्तान का एलओसी नहीं हुआ, बल्कि मैं और बेबी का एलओसी हो गया, बाप और बेटी का एलओसी हो गया जी, ये बिल्कुल एलओसी हो गया। वो बेचारा औरतें वहाँ फंस गया, मर्दें यहाँ फंस गया। अब जिस घर में 5 लोग रहते थे, 6 लोग रहते थे, एक घर रह गया, तो क्या परेशानी उन बेचारों को ऊपर आया होगा। होने के बाद ये जो मंजर इंडियन आर्मी ने देख लिया, देखने के बाद यार ये कैसे ज़िंदगी गुजार सकते हैं, तो बच्चे के बगैर, औरतें के बगैर। अब उसके बाद वहाँ पर बेचारे लोग 5 लोग, एक माँ बच्चों को कैसे संभाल सकते हैं, किसी तरीके से इसको लाना पड़ेंगे। बहुत स्ट्रगल करने के बाद करीब 1 या 1.5 महीने के बाद पाकिस्तान के साथ फ्लैग मीटिंग हुआ, पाकिस्तान के साथ बातचीत किया, बोला कि इन बच्चों को आप वापस दे दो। क्या अच्छा स्टेप उठाया इंडिया ने। तो उठाने के बाद करीब 1 महीने 1.5 महीने के बाद वहाँ से हाई कमान से चिट्ठी आया, बोला कि पाकिस्तान के साथ एग्रीमेंट हो गया, बातचीत हो गया। होने के बाद वो बातचीत का जो कॉपी है, जो फरमान है, जो दोनों का एग्रीमेंट का, वो लेटर लेकर यहाँ इस गांव में आया। कहा भाई 2 आदमी तैयार हो जाओ, पाकिस्तान जाना है, कि इस चिट्ठी को लेके जाना है, लेकर आपका सारे जितना बिछड़े हुए माँ बहन सबको वापस आपको लाना है। लाने के लिए 2 आदमी तैयार हो जाओ। तो उसमें से 2 आदमी को डिटेल करना था। करने के बाद मेरे पापा, शायद मेरे ख्याल में थोड़ा बहुत हिंदी आता था, थोड़ा पढ़ा लिखा था, पापा को बोला भाई आप चला जाओ, एक आदमी आप चला जाओ, दूसरा और एक आदमी चला जाओ। तो फिर मेरे दादा ने भी मना किया, कहते हैं मेरे पापा ने भी मना किया, मैं कैसे जा सकते हैं, क्योंकि मेरे 2 साल वाले बच्चे तो दूध वाले ही, माँ की दूध वाले गोद वाले हैं, और 5 साल वाले भी छोटा बच्चा होते हैं, तो मैं इनको संभाल नहीं सकते हैं। तो मेरे बेटे को मत भेजो, कोई किसी और को भेजो। लेकिन इंडियन आर्मी बिलखुसूस कर्नल इंचन सब लोकल अफसर था, तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं, आप जाओ 2 घंटे के लिए या 1 घंटे के लिए, आप चिट्ठी को देना है वहाँ पाकिस्तान को, सारे औरतों बच्चे जमा किया हुआ है, उनको सीधा लेकर आना है, 2 घंटे में आप वापस आ जाओगे। तो मेरे पापा 2 घंटे के लिए यहाँ से पाकिस्तान भेजना तय हो गया। तो होने के बाद फिर एक हाथ में फ्लैग और एक हाथ में आपको चिट्ठी, जो एग्रीमेंट वाला, उस चिट्ठी को लेकर मेरे पापा को कहा आप इस तरीके से जाओ, वहाँ पाकिस्तान आपको कुछ नहीं बोलेगा। तो इसी तरीके से मेरे पापा को यहाँ से रवाना किया। 2 बच्चे और उस बूढ़े को इंडियन आर्मी का हवाला किया, कहा कि चलो हम वापस आने तक आप संभालें। तो मैं यही कहते हैं कि जिस पापा ने जिस गोद में से अपना गोद से निकाल कर इंडियन आर्मी को गोद में छोड़ा, और मेरे पापा यहाँ से पाकिस्तान चला गया।
जाने के बाद हम बीच में मुझे वो बात आ जाते हैं। तो 1982 में मेरे पापा का एक ऑडियो कैसेट आए थे पाकिस्तान से, जो हज के थ्रू आते हैं। तो उस कैसेट में मेरे पापा उस हालात में जो रो के कहते हैं, देखो बेटा, आज मेरे दोनों बेटा जो बड़ा होके जिंदा है कहते हैं, तो मैं नहीं मानते हैं। क्योंकि इसलिए नहीं मानते हैं कि जब 1971 का जो जंग हुआ, कुदरती आफत हुआ, तो मेरा मम्मी और मेरे बेबी दोनों पाकिस्तान चला गया था। मैं और मेरे 2 बेटे और मेरा दादा इंडिया में था। तो उन दिनों हम ऐसे दिन गुजारते थे, मम्मी के बगैर 2 बच्चों को संभालना कितना मुश्किल था। दोनों बच्चे तंग करते थे, मम्मी के पास ले जाओ, मम्मी कहाँ है। तो इसी हालात में हम दिन निकाल रहा था। लेकिन एक दिन इंडियन आर्मी आया, कर्नल इंजन साहब ने बोला, भाई ये चिट्ठी लेकर आपको पाकिस्तान जाओ। पाकिस्तान जाकर पाकिस्तान से अपना बेबी बच्चे जो बिछड़े हुए सबको वापस लाओ कहा। तो मेरा हाथ में चिट्ठी और फ्लैग थमाया। तो सुबह मुझे जाना था। रात को हम दोनों बेटों को जो सुलाता था, तो जब रात होते ही दोनों जिद करता था, मम्मी के पास ले जाओ, मम्मी के पास सो जाएंगे, तंग करता। तो मैं दोनों को कंट्रोल करने के लिए जब उनको मम्मी के पास लेने का रास्ता नहीं मिलता, तो वो कहता था, एक कहता था मैं पापा के पास सो जाऊंगा, दूसरा जिद करता था मैं पापा के पास सो जाऊंगा। अब मेरे पास कोई इलाज नहीं होता था। मैं एक को इस गोद में उठा कर सोता था, दूसरे को मैं इस गोद में उठा के रात को इसी तरीके से मैं सोते थे। क्योंकि एक को दूर रखेंगे तो वो रोएंगे, दूसरे को दूर रखेंगे तो वो रोएंगे। तो उस हालात में हम रात को सोया हुआ था। जब सुबह मुझे ऑर्डर मिला पाकिस्तान मम्मी दादी लाने के लिए, तो मैंने यूँ दोनों बच्चों को इस गोद से ज़मीन पे हमने रख के आया था सोने के हालात में। तो हमने वहाँ पर सुला के आए थे। तो हम खुशी खुशी से अपना मम्मी को लेने के लिए आया। यहाँ जब मैं हम पहुँचा तो मेरे आँखों में पट्टी बांधा और मुझे सीधा जेल भेज दिया। तो वो सदमा आज मेरे दिल में है। लेकिन आज मेरे दोनों बेटे बड़ा हुआ कहते हैं, कोई कहते हैं ज़िंदा है कहते हैं, लेकिन मैं नहीं मानते हैं कि मेरे दोनों बच्चे शायद अभी भी वहाँ पर सोए पड़े होंगे। तो उस हालात में मेरे पापा वहाँ से वापस नहीं आया। अब बताओ, जब मेरे पापा वापस नहीं आते हैं तो आप यहाँ पर वो 80-90 साल का जो बूढ़ा के ऊपर क्या गुजरा होगा। इन सब हालातों से आप गुजर गए हैं कि इन सब हालातों से हम गुजर गया। तो मैं आपको यहाँ से थोड़ा मैं उधर ले चलते हैं। पहले जो क्या हाल हुआ पाकिस्तान के अंदर, मैंने आपको नहीं कहा कि 1971 की फ़ौज को तो हम कहते हैं कि खुदा ना करे कि इतना बेरहम फ़ौज। जब वो माँ, मैं यहाँ का मेरा हालत मैं आपको बता दिया, जब वो माँ 5-5 बच्चे लेके 6-6 बच्चे लेके अकेलौता, ना कपड़ा ना खाने का कुछ नहीं, जिस नाले में एक दिन के लिए गया था, तो एकदम एलओसी हुआ, तो अब उन पर क्या बीतता होगा आप ये सोचना। बेचारे तो रोया, चिल्लाया, रोया, बोला अपना घर भेज दो, हमें घर जाने दो, या हमें गोली मार के ख़त्म करो, रोया। तो अगर इंसानियत होता तो आज मैं कभी नहीं चाहूँगा कि पाकिस्तान को बुरा हो, पाकिस्तान के लिए गलत हो। क्योंकि मेरे 7 भाई, मेरे मम्मी पापा, मेरे तमाम रिश्तेदार उसी ज़मीन पे हैं। लेकिन जब गलत करते हैं तो दिल चीर के बोलने पे मजबूर होते हैं। सच तो पाक ने नापाक हरकत की, बस पाक ने नापाक, बिल्कुल आपने सही कहा है। तो क्या हुआ है, अगर इंसानियत होता तो उस वक्त में, आज मैं सुनने वाले तमाम लोगों को भी कहते हैं कि इंसानियत बेइंसानियत के काम जो करते हैं तो हमें कितना बुरा लगता है। आप भी अगर कुछ करे या मैं भी गलत करे तो हर किसी को बुरा लगता है। आज 50 सालों से पाकिस्तान की ये हरकत हम मेरे दिन में 10 बार हम बोलना पड़ता है। मैं खुशी हो कभी नहीं बोलते हैं, हरकत किया तभी बोलना पड़ता है। नहीं, ये आपके ही दिल में नहीं, सब हिंदुस्तानियों के दिल में भी ये जो उन्होंने जो ये नापाक ये किया है, वो सबके हिंदुस्तानियों के दिल में भी रहेगी। तो अभी बाद में क्या, अभी आपकी माँ उधर है सुरक्षित? नहीं, अभी गुजर गया। मैं अभी बता दूं तो क्या हुआ है कि उन बेचारा माओं को बोला, तुम यहाँ, अगर इंसानियत होता तो उनको बोलना चाहिए जल्दी जाओ जाओ अपना घर जाओ, फटाफट जाओ, हिंदुस्तान आपको कुछ नहीं बोलेगा, भेजना चाहिए था, नहीं भेजा। फिर मेरे पापा लाने के लिए भेजा हिंदुस्तान सरकार, हिंदुस्तानी फौज ने। तो कम से कम इंसानियत होता तो जाओ, सब जाओ, वापस भेजना चाहिए था, नहीं चाहिए था। एटलीस्ट पिताजी को तो वापस भेजना चाहिए। हाँ, कम से कम, चलो उन सबको नहीं भेजा तो पिताजी को बोलना चाहिए था, यार तुम उस 2 साल 5 साल बच्चा और बूढ़ा के लिए वापस जाओ, इन सबको नहीं भेजेगा, इतना तो करना चाहिए था। वो भी नहीं किया। उसके बाद मैं आपको बता दूं
जब मैं 2014-15 में मैं जब पाकिस्तान गया तो मैं उन माओं से मिला जिनका 70 साल 80 साल की उम्र की माओं से मिला। आपके गांव के लोग? जी जी, जो यहाँ से यहाँ से पाकिस्तान गए? जी, उस वक्त 25 साल 20 साल के थे। तो वो मिलने के बाद मैंने उनके झुंपड़ी में गया, वो कहाँ बैठे हैं, सबसे दर्द उसमें आता है मुझे, सबसे ज़्यादा दर्द उसमें आता है। तो जब वो कहाँ बैठे हैं मैं आपको बता दूं, इसी गांव में अभी आप जो लास्ट में आप देखेंगे वहाँ एक डिजर्ट एरिया देखते हैं, सूखा एरिया, उसी एरिया पर ये बेचारे लोग झुंपड़ी बना के आज भी जिंदगी गुजार रहे हैं अभी तक। जी, वैसा ही हालत है वहाँ? हाँ, वही मैं कह रहा हूँ ना। जब मैं वहाँ पहुँचा तो मुझे अपने मम्मी पापा से ज़्यादा मेरे दिल में ये चिंता रहता था कि उन माओं का क्या हाल होता होगा, उन माओं ने अपने बच्चों को कैसा जिंदा रखा होगा, ये सोचते रहता था। जब मैं उनके पास गया तो वो माँ आज भी 50 साल से भी वही 71 का ही जो आंसू बह रहे हैं। मैंने बोला, माँ जी आपने 50 सालों से आप यहाँ बैठे हैं तो आप क्या बेवकूफ़ी काम किए, अपने बच्चों को भी अजीरन कर दिया, अपना ज़िंदगी भी आपने पागलपन में गुजर गया, क्या की कर रहे हैं आप, कहीं दूर क्यों नहीं जाते हैं, इधर कहीं गांव में जाकर रोज़गार के लिए क्यों नहीं जाते हैं। तो वो माँ कहते हैं, बेटा हम 1971 में मर चुका है, हमारे ऊपर क्या बीता है ज़रा सुन लो। जब हमें आपका पापा लेने के लिए आया तो पाकिस्तान ने हमें आने नहीं दिया, हमने दुआ किया हिंदुस्तान को कि हमें लेने के लिए भेजा, लेकिन यहाँ से जिस आदमी को भी जेल में डाला, हमें एकदम एलओसी हो गया। होने के बाद हम रोया चिल्लाया अपना घर जाने के लिए, तब भी हमें लाठी बरसाया, हमें पीछे भगा दिया, हमारे ऊपर ये जुल्म भी आया, तब भी हमने ये आज तक में उसमें लड़ा है। आखिर हमने कहा या हमें गोली मारो या हमें अपना घर जाने दो, अगर कुछ ना हुआ तो हमें इस किनारे में रहने दो। तो आज हम सिर्फ हमारे लिए ये जीत हुआ है कि आज हम इस किनारे में बैठने का हमें मौका मिला है। तो इससे हमें 2 सुकून मिलते हैं। देखो भाई साहब, एक सुकून ये है कि हमने 71 में छोटा सा गलती किया, अपना घर छोड़कर 1 किलोमीटर आगे आया, आज हम 50-45 सालों से रो रहे हैं कि छोटा सा गलती के ऊपर। अगर हम बेटा आपका कहने पे हम कहीं दूर किसी मजदूर के लिए, किसी अपने पेट के खातिर हम कहीं दूर जाएंगे, तो 3 जंग इंडिया पाकिस्तान हुआ है, तीनों जंग में पाकिस्तान पीछे हटते गया, हिंदुस्तान आगे बढ़ते गया। तो हो सकता है एक रात में इंडिया आगे आएगा तो फिर हमें फिर रोना पड़ेगा बेटा। इसलिए हम यहाँ इंतज़ार कर रहे हैं कब ये रास्ता खुल जाएगी, कब हम अपना घर पहुँच जाएंगे। दिन गिन रहा हूँ बेटा, हम दिन गिनते यहाँ बैठा हूँ, अभी तक नहीं खोला। बस ये हम तो वो लोग अभी हिंदुस्तान और भगवान पर भरोसा करके उधर रहे एक कि एक ना एक दिन वो फिर हिंदुस्तान में आएंगे, ये सोच के बेजमाल लोग अभी भी जिंदा है रहते हैं। उसके बाद अभी मैं आपको बता दूं कि दूसरा हमारा भरोसा क्या है। जब मेरा हस्बैंड खेत में आ जाते हैं, जब मेरा हस्बैंड कभी पेड़ पे आ जाते हैं, तो हम बच्चों को यही दिखाते हैं, बेटा आपका वो पापा है, ये आपका खेत है, दूर से दिखाते हैं। तो बस इसी 2 भरोसे पे हम जिंदा है। जब हम मर जाएगा तो इसी शमशान घाट में अंदर दफन हो जाएंगे। शमशान घाट के ऊपर बैठा हुआ है, कोई घर में कोई महल में नहीं बैठा है। तो ये ज़िंदगी है। तो अब बताओ, उसके बाद जब मैं पाकिस्तान से वापस आया तो मैंने सोचा, देखो हर वक्त मेरा अपना मुश्किलात में मेरा अपना दादा वाले याद करता था। मेरे दादा ने उस वक्त क्यों ख़ुदकशी नहीं की, क्यों पागल नहीं हुआ है 2 बच्चा और बच्चों के साथ, किसे मेरे दादा ने बर्दाश्त किया, ये मैं सोचता था। लेकिन जब मैं पाकिस्तान से वापस आया तो मैंने सोचा, नहीं, मेरे दादा ने कुछ नहीं देखा है, मेरे दादा ने कोई तकलीफ नहीं उठाया। क्यों नहीं उठाया? मेरे दादा के चारों तरफ इंडियन आर्मी भरोसा दिलाते थे। मुझे याद है इंडियन आर्मी कहता था, पापा आपका बेटा कल आने वाला है, आपका बेटा अभी बस हफ्ते के अंदर आने वाला है। अब इंडिया पाकिस्तान बात हो रहा है, खाना देते थे, ऐश करते थे, हम दोनों बच्चों को प्यार देते थे इंडियन आर्मी अपने बेटे से। तो मेरे लिए इंडियन आर्मी मम्मी पापा बन के आया, हम दोनों भाई के लिए। मेरे दादा के लिए बेटा बेटी बन के आया। तो हमने कोई तकलीफ नहीं उठाया। लेकिन उधर उन माओं ने जो तकलीफ उठाया, तब से मैंने सोचा उन जिस माओं ने उठाया उतना तो हमने कुछ नहीं उठाया। तो ये सरहद की जो बात है, मैंने कहा भाई साहब बहुत दुखित है। एक 18-20 साल के बच्चे मर भी जाते हैं तो 1-2 महीने के बाद भूल जाते हैं, लेकिन अभी ठीक 51-2 साल हुआ, आज दिन ब दिन ये बढ़ते जाते हैं। तो मैं आपको एक कहानी मैं आपको सुनाऊँ। जब मैं पाकिस्तान पहुँचा तो मैं जब पाकिस्तान पहुँचा तो एक आदमी मुझे पकड़ के खूब रोया, एक बूढ़ा आदमी।
तो मैंने सोचा यार ये क्यों रोते हैं, दुनिया हैरान हो गया, इसने ये आदमी को पहला बार देखा है लेकिन इसको देख के क्यों रो रही है। तो उसने जब बैठा तो मैंने पूछा बात क्या है। देखो बेटा, मैं फ़ौज में था, पाकिस्तानी फ़ौज में, आपका पापा स्टोव में आया पानी लेकर फ़ौज को, तो वहाँ से पापा ने कहा यार मुझे थोड़ा दूरबीन दे दो। मैंने आपका पापा को थोड़ा दूरबीन दे दिया, तो उसने यूं अपना छत के ऊपर नज़र मारा तो आप दोनों को देखा। देखने के बाद न पायजामा न पैंट न कपड़ा और अपने पिता को देखा उस हालत में, तो आपका पापा रो रो कर बेहोश हुआ था उस पोस्ट के ऊपर। जब मैंने दूरबीन लगाया तो यकीनन दोनों बच्चों को ये हाल देखा था। आज आप जिंदा होके अपने मम्मी पापा से मिलने के लिए आया तो मुझे वो दिन याद आया। तो ऐसे अनगिनत जो कहानी है। तो उसके बाद ऐसे जो सरहद की जो मैं बात कहें तो जब मेरी उम्र छोटा था तो एक लास्ट सिकोट का एक ऑर्डिनरी कैप्टन साहब यहाँ आया। आने के बाद उन्होंने मुझे एक कहानी सुनाया। उन्होंने कहा देखो आप लोग छोटा था, हम आपका देखभाल करते थे, हम आपको खिलाते थे पिलाते थे। वो इंटरव्यू में आपको यूलिंग भेजूँगा। तो आपका पापा को अपने से भी ज़्यादा अपना उधर बेटा का फिक्र होता था, अपना बहू का फिक्र होता था कि यार इनके मम्मी पापा इन दोनों बेटों का बहुत चिंतित होगा, क्या ये मर गया है, क्या ये ज़िंदा है, इसका पापा दादा या ज़िंदा है या दादा मर गया है। तो मुझे बार बार हमें फ़ौज को कहता था यार इन दोनों बच्चों को अपने मम्मी पापा को दिखा के लाओ। तो हम क्या करते थे, आप दोनों को लाल कपड़ा पहनाते थे और वो 0 पॉइंट पे ले जाते थे। ले जाकर फिर हम थोड़ा सा धुआं जलाते थे। जलाने के बाद आपका मम्मी पापा पार से आते थे और वहाँ से अपने बच्चों को देखते थे। तो हम आपका दोनों को लाल कपड़ा पहना के उस एरिया में घुमाते थे। तो फिर वहाँ से मम्मी पापा हेलो हे करता। तो फिर जब वहाँ देखा कि हम यहाँ लाता तो आपको दादा बहुत खुश होता था कि अच्छा आपने देखा कि लाया, आप इनके अपने बच्चों को देखा तो खुश होता। तो ये बहुत दर्दनाक वाक़या है। तो ये वाक़या एक दूसरा, जब मैं पाकिस्तान गया तो मुझे मेरे मम्मी का 2 बात मुझे आज मेरे दिल में है। एक बात ये कहते थे मेरे मम्मी, बेटा हम आपको 5 साल में छोड़कर आया, हम आपका माँ नहीं बन सका, हम आपका पाल पोष नहीं कर सका, लेकिन आपका उस असली माँ ने आपको इतना अच्छा तरबियत दिया है कि आपको मिलने के लिए यहाँ पाकिस्तान के बड़े बड़े लोग आ रहे हैं, आपको कई स्कूल में आपको दावत दे रहे हैं, आपको डिस्ट्रिक्ट लेवल में आपको लोग पसंद कर रहे हैं। तो आखिर आपको वो तरबियत कहाँ से मिला, आपको वो अच्छी चीज़ें किसने सिखाया, आपको कैसे खिलाते थे। एक अजीब सा माँ 50 साल बाद पूछेगी, पूछने के बाद मेरे ज़बान में कुछ नहीं था, मेरे मामू ये करते थे, मेरे चाचा ये, ऐसा कुछ नहीं था। तो मेरा नाम वही था, हवलदार साहब ये करते थे, सूबेदार साहब वो करते थे, उसके अलावा मेरे पास ज़बान नहीं था। तो यही पूछने के बाद मेरे माँ कहते थे बेटा हम आपका माँ नहीं बन सका, आपका असली माँ को मेरा सलाम कहना, जिसने आपको यहाँ तक पहुँचाया है। आज में कोई सिपाही वर्दी में देखते हैं तो मैं कहते हैं जी मेरे माँ ने आपको सलाम भेजा है। ये तो बहुत दर्दनाक। और जब मैं पाकिस्तान गया तो मेरे मम्मी कहते थे बेटा हर फ्राइडे के दिन यानी जुमा का दिन मेरे पापा को छुट्टी होता है, आप आगे आना दूरबीन लेकर, मैं भी आगे आते हैं, एक दूसरे को हम देखेंगे। 1.5 साल तक जब मेरे मम्मी ज़िंदा रहा तो मैं यहाँ से दूरबीन लेकर वो आखिर पे जाता था। मम्मी पापा दादा कभी भाई कभी मामू आते, वहाँ से एक हाथ में दूरबीन एक हाथ में हेलो है, और यहाँ से मेरे एक हाथ में दूरबीन एक हाथ में हेलो है। 1.5 साल ये चलते रहा, लेकिन उसके बाद मम्मी गुजर गया। तो मैंने वाक़या पूछा, मैंने बोला मम्मी की क्या बीमारी हुआ, क्या तकलीफ़ हुआ। तो मेरे एक बेटा कहते हैं कुछ नहीं हुआ, मम्मी 45 साल तक आपका इंतज़ार कहा, बेटा आएगा आएगा आएगा, आप आया, आप मिला, मिलने के बाद जब आप वापस चला गया तो मम्मी का इंतज़ार ख़त्म हुआ। जब आप चला गया तो उस दिन से जहाँ आप रहते थे, जहाँ आप खाते थे, उस जगह में जाके चूमते थे, बस आपका याद में मम्मी गुजर गया। तो फिर उसके बाद जब मम्मी गुजरने के शायद कुछ महीने के बाद पापा भी गुजर गया। आज के डेट में न पापा है न मम्मी है, तो लेकिन यादें आज भी हैं। तो मैं लोग कहते हैं आप पाकिस्तान जाकर खुश नसीब हुआ, लेकिन मैं सोचते हैं कि मैं पाकिस्तान जाकर खुश नसीब नहीं हुआ, मैं समझता हूँ बदनसीब हुआ। दुख बढ़ गया,
आज भी मेरे पास दुख है। तो आज मैं बस शुक्रिया करते हैं, कभी खुशी होते हैं कि हम जैसा एक अनपढ़ आदमी को आज देश के कोने कोने से सुन रहे हैं, कोने कोने से देख रहे हैं और मुझे चाहते हैं, पालते हैं। तो मैं यही कहते हैं कि एक मैंने कविता बनाया, मेरी कविता में कहते हैं कि सर भरे लोग मुझे दुश्मन जहाँ कहते हैं, हम अपना इस सरजमीन को असली माँ कहते हैं, हम इस सरजमीन को असली माँ कहते हैं, क्योंकि हम हर कोई माँ भारत माता की बोलते हैं, माँ बोलते हैं, लेकिन भारत माँ की माँ वो असली माँ नहीं। असली माँ जिसने हमने पैदा किए वो माँ होते हैं, जिसने आपको यहाँ तक पहुँचाए वो असली माँ होते हैं। लेकिन मेरे लिए असली माँ ही ये धरती था, ये ज़मीन था। तो मैं कहते हैं कि अगर कोई भी आदमी मुझसे ज़्यादा इस देश के साथ मोहब्बत मैं समझता हूँ कोई कर ही नहीं सकता। मैं नहीं मानते हैं कि मुझसे ज़्यादा अगर कोई इस ज़मीन पर मोहब्बत करते हैं तो गलत कहते हैं, नहीं कर सकते, क्योंकि मैंने इस ज़मीन ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया। एक दिन स्कूल नहीं गया, आप खुद जानते हैं, लेकिन ऊपर वाले ने कोई नहीं मानते हैं मैं अनपढ़ हूँ। तो इस ज़मीन को, इस देश को हम सलाम करते हैं। तो हमने एक कविता बनाया, हम कहते हैं कि हम अपना आप को अमन अमान रखते हैं, दिल व जिगर में हिंदुस्तान रखते हैं, पर्वतों पर रक्षा करते हैं, उन जवानों को हम सम्मान रखते हैं जिन्होंने अपने लहू से सिंचा है इस गुलिस्तान को, इन शहीदों पर हम ईमान रखते हैं। तो हम इस देश को, महान देश के लिए मैं यही कहूँगा कि हमारे युवाओं को, हमारे जवानों को हम यही अपील करते हैं कि हमारे आबा व अजदाद ने इस देश को, 125 करोड़ के देश को आज तक यहाँ जिंदा लाया, आज दुनिया के सामने पहचान बना लिया। आगे आने वाले नस्ल के लिए हम यही रिक्वेस्ट करते हैं कि हम इस देश को इससे मजबूत करके आगे ले जाने के लिए जवानों का योगदान की ज़रूरत है। मैं यही कहूँगा। उसके बाद जब मैं पाकिस्तान गया तो पाकिस्तान के कमिश्नर साहब ने कहा कि हिंदुस्तान के हिंदुओं को सलूट है मेरे तरफ से। किसने? पाकिस्तान के कमिश्नर साहब ने। वो क्यों कहा है कि हिंदुस्तान का हिंदू घर की बाप है, मेजोरिटी में घर की बाप है। जब घर के बाप गलत हो तो बेटा कोई उधर भाग जाते हैं, घर गलत बन जाते हैं। तो घर की बाप सही है तो आज 125 करोड़ के देश जो एक देश बन के है, इसका असली वजह है मेजोरिटी को हम सलाम करते हैं। तो क्योंकि मेरे एक जियो टीवी का इंटरव्यू हुआ था, उस इंटरव्यू में मैंने कहा था कि हमारे यहाँ पर आंगनवाड़ी, मिड डे मील, मतलब जिस माँ के पेट में बच्चा आ जाते हैं तब से सरकार देखना शुरू करते हैं, आपको पता है ना। तो उस सारे सिस्टम मैंने जियो टीवी के इंटरव्यू में कहा। तो कमिश्नर साहब ने कहा कि मैं तो बचपन में सोचता था हिंदुस्तान एक महान देश है, हिंदुस्तान का कदर करना चाहिए। इसी तरीके से कई इंटरव्यू है जो पाकिस्तान के लोगों ने मुझे कहा। किसी ने मुझे ये कहा कि देखो ये आदमी ना स्कूल गया है, ये आदमी ना कोई बड़ा आदमी है, ना कोई पढ़ा लिखा है, ना कोई गांव का लीडर है, ना कोई इलाके का लीडर है, लेकिन इस आदमी को देखने के लिए, इस आदमी को सुनने के लिए हमारे बड़े बड़े लोगों का वहाँ इनके घर में डेरा लग जाते हैं। तो अब हिंदुस्तान के अच्छे लोग, बड़े लोग कितने अच्छे होंगे, हमें हिंदुस्तान से सबक सीखना चाहिए। तो मैं यही कहूँगा कि मेरा तो कहना यही है कि ये महान देश है, ये महान देश को हम सब मिलकर महान को आगे ले जाना और महान बनाना है। तो मैंने इधर एक पेड़ बना रहा है ब्यूटीफुल इंडिया, क्योंकि कम से कम 30 वैरायटी के फ्रूट्स को मैंने एक साथ लगाया है। आपको मैं दिखाएंगे। तो 30 किस्म को वैरायटी को एक साथ लगाया, लगाने के बाद आपको एक जगह में 30 किस्म का फ्रूट मिलेगा, मिलने के बाद 30 किस्म के पत्ते अलग मिलेंगे। तो मैं कहती हूँ यही मेरे भारत है। हर लोग की सोच के लोग रहते हैं, हर तबके के लोग रहते हैं, लेकिन हम सब मिल के रहते हैं तो दुनिया में हमारा नंबर 1 बन जाते हैं। तो बाकी इसमें हम आपको मिलने के लिए आए। फिर से मैं शुक्रगुजार करना चाहता हूँ हमारे यतीन मरकर सर IAS, जिन्होंने हमें आपका रेफरेंस दिया। और ये सब आपके मुंह से जान के हमें भी बहुत दुख हुआ है, क्योंकि आपने जो दुख सहा है, जो झेला है, वो और किसी के नसीब में ना आए, ऐसे हम दुआ करते हैं। और आपने हमें एक टाइम दिया, हमारे साथ ये बातचीत की जी, इसलिए हम आपके शुक्रगुजार हैं। जी शुक्रिया सर। जो मुझे वो देखा, अखबार देखा, तो एक बहुत बड़ा हस्ती इलेक्शन कमिश्नर साहब के साथ मेरा फ़ोटो देखा, तो मैंने सोचा कहीं मुझे सपने में देखता होगा, मेरे मोबाइल में है। तो मैं सर को भी मैं शुक्रिया अदा करते हैं। यही मोहम्मद का भी पैगाम था
यही रामचंद्र जी का भी पैगाम था, यही गुरु नानक का भी पैगाम था कि अगर जिस आदमी में क्वालिटी है तो इंसानियत की क्वालिटी हो, या क्वालिटी है तो गरीबों को देखने का क्वालिटी हो, वो बहुत महान आदमी कहूँगा। मैं इलेक्शन कमिश्नर साहब को आखिर में मैं सलूट करते हैं कि आप जैसा महान आदमी और 100 हो तो ये देश पता नहीं आसमान में चढ़ जाएंगे, यही मैं कहूँगा जी। तर हे आशिल्ले गोबा अलीजी, तांची काणी आमी आयकली. ताणें स्वता आपल्या तोंडांतल्यान सांगलें की कशें जेन्ना 1971 भितर एक जो गांव आशिल्लो, ह्या गांवच्या लोकांक पाकिस्तानी सैन्यान कशें भुलयलें आनी तांकां त्या वटेन व्हेल्यान मागीर कशें तांचे हाल जाले आनी हातून भितर तेंची आई आनी तांचो बाबा ते कशे पाकिस्तानान उरले आनी हांगा तांची कितें अवस्था जाली ही सुद्दां तांणी सांगलें. आनी भारतीय सैन्यान कशें तांकां आवयचो मोग दिलो आनी कशें तांकां वाडयलें त्या बद्दल सुद्दां तांणी भारतीय सैन्याक सॅल्यूट केला. गोबा अली वांगडा भासाभास केले उपरांत गोबा अलीन ताचें म्युझियम, ताणें केल्ले हेर प्रयोग, इंडिया ट्री ह्यो सगळ्यो गजाली भोंवन दाखयल्यो आनी तांची खोलायेन म्हायती दिली. आप जब ये दरवाजा जब आप अंदर आ रहे हैं ना, समझ लो आप 200 साल पहले का किसी लद्दाख में आप किसी के घर पहुंचा है या गांव पहुंचा है. तर हो आशिल्लो भारताचो निमणो गांव थांग आनी ह्या गांवची काणी आनी हे काणयेंतलो हिरो बॉर्डरमॅन गोबा अली. हे सगळे पळोवपाचो अणभवपाचो खीण जिवितांतलो एक यादगार खीण आशिल्लो. तर तुमी केन्नाय लडाख गेले जाल्यार ह्या थांग गांवाक भेट दिवपाक आनी गोबा अलीक मेळपाक विसरूं नाकात. अच्छी जॉब के लिए इट्स अ वॉर आउट देयर, बट एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र, क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं, इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. माझे फाटल्यान जी दिसता ती कृष्णदास श्यामा गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररी, आणि ही सेंट्रल लायब्ररी आसा ही भारतांतली एक स्टेट ऑफ द आर्ट लायब्ररी म्हणपाक शकता. हांगा इतल्यो फॅसिलिटीज आसात आणि हे सगळे लेटेस्ट टेक्नॉलॉजी हांगा आसा. ताजे खातीर ही लायब्ररी अख्ख्या भारतां भितर फेमस आसा. आणि हांगा कितल्योश्योच फॅसिलिटीज रिडरां खातीर, रिडर इज अ किंग म्हणटात तसो ताका राजा सारखे वागणूक हांगा मेळटा. हांगा वेगवेगळे फॅसिलिटीज मेळटा. आमी एक फॅसिलिटी हांगा पळोवपाक आयल्या ते म्हणजे क्युबिकल्स आसा हांगा स्पेशल 24 अवर्स ओपन आशिल्ले. हांगा येवन कोणूय हांगा रिसर्च करपाक शकता, 24 वरां ओपन आसता. त्या शिवाय आनीकय कितलेशे स्टडी रूम आसात जे
12 वरां ओपन आसता अशें 8 ते 8. त्या शिवाय आनी कितलीशी सिटींग कॅपॅसिटी प्रत्येक फ्लोराचेर 100 लोकांची सिटींग कॅपॅसिटी आसा. सो कोणाकय हांगा येवन बसून रिसर्च करपा खातीर हांगा इतलें मटेरियल आसा, इतले बुक्स आसा. आनी खरें म्हणजे ही लायब्ररी आसा हांगा वन ऑफ द ओल्ड जे रेर बुक्स आसा तांचे भंडार आसा. सो अशे तरेची लायब्ररी आमी भितर वचून पळोवया हांगा कसले कसले फॅसिलिटीज अवेलेबल आसा त्यो. कृष्णदास शर्मा गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररी ही गोंयची एक टॉप मोस्ट म्हणजे सगळ्यात व्हडली पब्लीक लायब्ररी. अख्ख्या भारतांतली सुद्धा वन ऑफ द बेस्ट पब्लीक लायब्ररी आसा. एशियेंतली तर जुन्यांतली जुनी अशी एक पब्लीक लायब्ररी आसा. हांगा 3 लाखा परस ज्यादा बुकां आसात. वेगवेगळे फॅसिलिटी बुकाच्या बाबतीन आसा. ताचे शिवाय भुरग्यांक सिरियसली स्टडी करपा खातीर स्टडी रूम आसा. 2 स्टडी रूम आसात. AC आसा. फुल्ली कंपार्टमेंट सुद्धा आसात. हितून 50-100 भुरगे फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेजीस येवन सकाळच्या 8 ते रातचे 8 पर्यंत स्टडी करू शकता. कसलोच डिस्टर्बन्स ना. जाय ती बुकां रेफरन्साक घेवन परत हांगा येवन ते बसू शकतात, सिरियसली अभ्यास करू शकतात. आणि सदांच हे दोनूय रूम फुल्ली ऑक्युपायड असतात. सगळे वेगवेगळ्या एग्जामीक भुरगे बसतात. 12वेच्या उपरांत किंवा 12वेची एग्जाम त्याचे वयले सगळे हायर एज्युकेशन PhD पर्यंत कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामी पर्यंतचे भुरगे हांगा येतात. सकाळपासून सांजे पर्यंत 8 पर्यंत हांगा दोन्ही रुमांनी स्टडी करतात. त्याचे शिवाय आमचे कडेन स्पेशल जे आनी खंयच ना असे रिसर्च क्युबिकल्स आसात. म्हणजे कंपार्टमेंट आसात ज्या कंपार्टमेंटांनी भुरगे 24 hours वाचू शकतात. म्हणजे हांगाच तांकां कसलो डिस्टर्बन्स ना. स्पेशल एक कंपार्टमेंट एकट्याक दिल्ले आसा ज्यातून ते भुरगे स्पेशली जे मोस्ट वयले अभ्यास करतात, हायर एज्युकेशन करतात. कोण डॉक्टर जाल्या उपरांत MD करपाक सोदता, कोण चार्टर्ड अकाउंटंट जावपाक सोदता, कोण IAS ऑफिसर जावपाचे कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामी. अशे वेगवेगळे जे कॉम्पिटेटिव्ह व्हडले एग्जामी आसात तेका जे गोंयचे आमचे भुरगे आसात ते जे गोंयकार आसात जेंकां घरांत इतले प्रॅक्टिकली पॉसिबल ना. डिस्टर्बन्स खूब आसता, एकोमोडेशन कमी आसता, स्टडी करपाची फॅसिलिटी तितले बरें नासता, एनवायरमेंट. ते सगळे हांगा येवन 24 hours हांगा स्टडी करतात. आणि हे जे स्टडी रूम 2 आसात ते फ्री ऑफ कॉस्ट. ताचेर कोणाच कडल्यान रुपया सुद्धा घेतलो आसना. नो फायन, नो फी, नथींग इज देर. येवपाचे, आपल्या सोयीनुसार बसपाचे, आपणाक जाय तेन्ना वचपाचे. पण जे कंपार्टमेंट आसा ते कंपार्टमेंट कशें आसा 24 वरां तांकां दिली वयता. थंय इंटरनेट फॅसिलिटी आसा, थंय तांकां AC फॅसिलिटी हांगाय आसा पूण थंयय आसा AC फॅसिलिटी आसा, कॉम्प्युटर आसात आणि सगळी फॅसिलिटी आसा. स्पेशल इंडिपेंडंट तांचे खातीर बाथरूम सुद्धा आसा. थंय तांचे खातीर नॉमिनल आमी फी घेता 1000 पर मंथ. आणि जर तांच्यांनी फूल 1 year खातीर घेतलो जाल्यार टोटल 10,000 घेता. एक्स्ट्रा 2,000 आसा ते तांचे माफ केले वयता. अशा प्रकारे 24 hours जे रूम आसात तांचे अपार्टमेंट आसात, कंपार्टमेंट आसा थंय नॉमिनल फी आसा. आणि स्टडी रूम आसा ते टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट आसा. गोंयच्या कानाकोपऱ्यांतले भुरगे येवन हांगा स्टडी करतात आणि त्याचो बऱ्यापैकी उपयोग करून घेतात. ज्यांच्यांनी रिसर्च क्युबिकल्स आसात ते वेटिंग लिस्टार सुद्धा भरपूर जण आसात. असे कमीच क्युबिकल्स आसात आणि त्याच्यामुळे हांगा वेटिंग लिस्टाचेर ज्यादा आसा. एकट्यान सोडले मॅक्झिमम 1 वर्सा खातीर आमी दिता ताका. त्याच्या उपरांत दुसऱ्या भुरग्या वयलो वेटिंग लिस्टा वयलो कोण आसा ताका दिता. चुकून वेटिंग लिस्टार ना जाल्यार जो कोण पयलींचो आसा रिन्यू करपाक सोदतालो ताका दिता. आणि अशें लक्षात येयलां की केन्नाच ते अपार्टमेंट खाली आसा अशें जायना. सदांच कोण ना कोण तातून ऑफन येवन वेटिंग लिस्टार रावतात. मॅक्झिमम GMCचे जे डॉक्टर आसात जे आपले नॉर्मल ग्रॅज्युएशन केल्या उपरांत पोस्ट ग्रॅज्युएशन करपाक सोदता किंवा PhD करपाक आसता ते सुद्धा हांगा कितलेशेच शिकून गेल्यात. IAS ऑफिसर सुद्धा आपले हायर स्टडी खातीर आमचे कंपार्टमेंट घेतात. आणि सेंट्रल लायब्ररीचो जो ह्यो स्टडी रूमाचो जो कॉन्सेप्ट आसा तो बऱ्यापैकी पूर्ण गोवा आणि गोव्यान जे IAS ऑफिसर येतात किंवा इतर ऑफिसर येतात ते उपयोग करून घेतात. त्याचो गोंयकारांक जे अजून खबर ना त्यांच्यानी त्याचो लाभ घेवचो. आणि ही जी फॅसिलिटी आसा स्टडी करपाची 12 वरां 2 स्टडी रुमांनी आणि 24 hours रिसर्च क्युबिकलीन त्याचो उरलेल्यांनी सुद्धा गोंयकारांनी जे हायर कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामीक वयतात त्यांनी त्याचो लाभ घेवचो अशी सगळ्यांक विनंती करता. हांव आतां एका स्टडी रुमाच्या भायर आसा. सेंट्रल लायब्ररी भितर 2 स्टडी रूम आसा आणि प्रत्येक स्टडी रुमाची कॅपॅसिटी 50 जाण बसपाची इतली आसा. आमी पळोवया तातूंत कितें फॅसिलिटी आसा. हो एक स्टडी रूम आसा आणि हांगा अशी क्युबिकल्स आसा. अशी टोटल 50 क्युबिकल आसा प्रत्येक रुमान भितर. आणि तांकां डेस्क आसा आणि क्युबिकल्स आशिल्ल्यान तांकां लोकांक प्रायवसी मेळटा आणि फूल पिसफूल एटमॉस्फियर आसा हांगा. कोण आवाज करना. प्रत्येक जाण आपल्या कामा भितर बिजी आसा आणि प्रत्येक जाण सिरियसली हांगा काम करता.
अशे तरेचे क्युबिकल्स तुमकां दिश्टी पडटा आनी खूब लोक हाचो फायदो घेता खास करून स्टुडंट्स हांगा रेगुलरली येत आसता आनी चडशा टायमाचेर हे क्युबिकल्स फूल आसता आनी हो एडवांटेज म्हणजे सकाळची 8 ते सांजची 8 पर्यंत हे हो स्टडी रूम आसा, हे 2 स्टडी रूम आसा ते 12 चालू आसता. सो एनी टायम कोणूय हांगा येवन आनी सगळ्यात मोस्ट इम्पॉर्टंट गोष्ट म्हणटा ती ही फ्री ऑफ कॉस्ट आसा, कसले चार्जीस ना. एनीबडी कॅन वॉक इन अँड यूज दिस फॅसिलिटी. सो अशे तरेचो हो स्टडी रूम सेंट्रल लायब्ररीचो. Yeah, my name is Alisha Menezes and I am a teacher at Mustafan Aryans Bambulam. I have been using the library resources, especially the study room, to use it to study because it's very peaceful. I like the ambience, and if I need any resource books or reference books, I can always use the library resources. Thank you. Very grateful. Hi, my name is Dr. Shubham Naik. I'm preparing for my NEET PG exam. And I've been using the library study room facilities for like around 3 to 4 months. And I can say that, this is the best that you can ask for. There's AC and there's a quiet study room environment where there's no disturbance, absolutely free of cost. And you can like study peacefully. Many times it happens that at home there's always like some talking or like something which is going on, and then you can't study at home. So it's always nice if you can come to the library and use the facilities which are available over here. Thank you. My name is Sarah and I'm coming from Our Lady of the Rosary High School. So right now I'm at the library, Central Library in Panjim, Pato. So this is the study room here and we can study here we don't get disturbed at all, and it's quite silent here. For students who cannot study at home or those who have difficulties in studying in loud places can usually come here, and you have a lot of facilities other than this as well. So it's great if you come here, you can have your researches done and complete your work as well. आता हांव आसा दुसरी फॅसिलिटी सेंट्रल लायब्ररीची जी खरीच युनीक अशी फॅसिलिटी आसा आनी खरीच युजफूल फॅसिलिटी आसा ती म्हणटा ती रिसर्च स्कॉलर क्युबिकल्स. आतां हांगा जें आसा आतां आमी पळयलें स्टडी रूम, आतां हे रिसर्च स्कॉलर क्युबिकल्स आमी पळोवया हांगा कितें कसले फॅसिलिटीज प्रोवायड जाता त्यो. हे आसा क्युबिकल्स, हांगा चार्जीस आसा 1000 पर मंथ और 10,000 रुपीज फॉर 1 year. सो हे कंप्लीट AC आसा हांगा, त्या भायर इंटरनेट फॅसिलिटी आसा, वॉशरूम आसा, अशे वेगवेगळे फॅसिलिटीज हांगा तांकां मेळटा. आनी त्या शिवाय अशे हे 4 जे क्युबिकल आहा हे कंप्लीट क्लोज रूम आसा. सो हांगा तुका डेस्क आसा, चेअर आसा आनी कंप्युटर आसा. ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज ज्यो जाय त्यो हांगा मेळटा आनी हांगा प्रायवसी मेळटा. हें दारूय लॉक करपाक शकता. अशे तरेची हे 4 रूम आसा. त्या शिवाय ही क्युबिकल्स आसात हांगा. अशे हांगा 5 क्युबिकल्स आसात आनी हांगाय बीन तुमकां डेस्क आनी कंप्युटर सारक्यो फॅसिलिटीज, त्या शिवाय इंटरनेट आनी वॉशरूम अशी सगळ्यो फॅसिलिटीज हांगा प्रोवायड जाता. आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट गोष्ट ह्या क्युबिकल्सांची म्हणटा ती हांगा 24 hours हें ओपन आसा. सो वी कॅन वॉक इन एनी टायम दिसभर केन्नाय आपण हांगा रजिस्टर जावचें पडटा. आनी हाका इतलो डिमांड आसा की सद्याक कितलेशेच वेटिंग लिस्ट सद्याक आसा, कितलेशेच लोक हांगा येवपाक सोदता. सो इतलो ह्या क्युबिकल्सांक डिमांड आसा आनी की खूब युजफूल जाता लोकां खातीर. Hi, I'm Dr. Anush Sardesai Sadat from Panjim, Myanmar. आणि हांव हांगा आतां थोडे म्हयने जाले हांव लायब्ररीन स्टेट लायब्ररीन आसा, गोवा स्टेट लायब्ररीन. अँड हांगा आमचे क्युबिकल सिस्टम आसा फॉर फ्यू पीपल जांकां रिसर्च की कितें एग्जाम आसा. तो आय एम प्रिपेरिंग हियर फॉर NEET PG एंड माय रिसर्च वर्क. अँड हांगा आमचे अनरिस्ट्रिक्टेड टायमिंग्स आसता. सो इट्स व्हेरी हेल्पफूल आमकां की आमी कितें एग्जाम प्रिपरेशन की कितें रिसर्च वर्क की कितेंय काम आसा आमकां हांगा येवन एटमॉस्फियर अभ्यासाचो आनी कितें करपाचो कितें सगळें मेळटा. हांगा फॅसिलिटीज आसा. वी हॅव एअर कंडिशन फॅसिलिटीज अलॉंग विथ वॉशरूम क्लिनिंग अँड internet if required, along with computer systems as well if required. And सगळ्यांक जेय
preparing for any exams in a short period or a long period time, they hanga येऊन बसता and they can study if they want to, and it's a great initiative by whoever has started this, so it's definitely helpful म्हाका. माझे नाव विक्रांत हरमलकर. I'm from Saligaon. For last 1 year I'm using this cubicle, and currently I'm preparing for the UPSC and the GPSC. So actually आमचे आता हिंदूंच्या घरात तुमकां एटमॉस्फियर खबर आसता नॉर्मली कितें आसता. सो बेसिकली ही फॅसिलिटीज सो म्हाज्या खातीर तर व्हेरी मच हेल्पफूल. कित्या खातीर आनी टायम फ्लेक्सिबल आसता, 24/7 ओपन आसता, आनी घरा कितें लॉट ऑफ डिस्टर्बन्सीस आसता. सो वी आर स्टार्टेड द इनिशिएटीव, ते व्हेरी हेल्पफूल, एंड समबडी वॉन्टेड टू अवेल डेफिनेटली शूड ट्राय दिस. फॅसिलिटीज म्हटल्यार हांगासर 24/7 ओपन आसता, प्लस AC, एअर कंडिशनर, इंटरनेट फॅसिलिटी, प्लस वॉशरूम, एंड दॅट्स ऑल. चार्जेस वेगळे असतात. Charges, it's like for a yearly if you take, it's 10,000, and for the monthly it's 1,000. So it's the value for money. Value for money. आणि बेसिकली एक बरें जाता की ते 24/7 ते ओपन आसता, ते एक बरें पडटा. सो हाजो तुका खूब फायदो जालो. खूब फायदो जालो म्हाज्या खातीर तरी. हांव अशें हें करता की कोणाकूय जाय जाल्यार इट्स व्हेरी गूड ऑपॉर्च्युनिटीज. कितें सेंट्रल लायब्ररी अशें सकयल स्टडी रूमूय आहा, बट इट्स फॉर लिमिटेड टायमींग 8 to 8. सो आनी कोणाक जर एक्सटेंड टायमींग म्हटल्यार 24/7 जाय जाल्यार हे घेवपाचें. तूं डेली येता? हांव डेली आसता हांगासर. थँक्यू. आमच्या ह्या गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररीन 2 स्टडी रूम आसात, एक रिसर्च क्युबिकल्स आसा. ताचे शिवाय प्रत्येक फ्लोराचेर सिटींग अरेंजमेंट आसात. त्या फ्लोरा वयले आतां समजा फर्स्ट फ्लोरार येयले जाल्यार मॅगझिन्स आसात, न्यूजपेपर आसात. ताच्या शिवाय जवळ जवळ 100 लोकांची बसपाची सोय आसा. ते न्यूजपेपर घेवन, मॅगझीन घेवन, कितें जाय ते ऑफिशियल गॅझेट म्हणा जे कितें जाय ते घेवन थंय बसून वाचूं शकतात. सेकंड फ्लोराचेर चिल्ड्रन सेक्शनान तशेंच खेळपाचे सगळे आसा, वाचपाचे सगळे आसा. ताचे शिवाय सिटींग अरेंजमेंट आसात. थंय सुद्दां सादारण एक 50 ते 60 नियर बाय 100 सुद्दां जण बसूं शकतात. भुरगे आसूं, व्हडले आसूं जाल्यार त्या फ्लोराचो यूज करूं शकतात. थर्ड फ्लोराचेरूय तशेंच सर्कुलेशन आसा. सर्कुलेशनान जी तुमकां घरा व्हरपा खातीर जी बुकां आसात, लाखांनी बुकां आसात, खंयची जाय ती घेवन व्हरूं शकतात. ताच्या शिवाय ते सिटींग अरेंजमेंटूय आसा, थंय सुद्दां बसून जाय जाल्यार वाचूं शकतात. तसोच फोर्थ फ्लोराचेर आमचो रेअर बुक सेक्शन आसा. सगळीं रेअरांतली रेअर बुकां हांगा अवेलेबल आसात. ती थंयच्या थंयच वाचप आसता, म्हणून सुद्दां ते नियर बाय 100ची सिटींग अरेंजमेंट आसात. थंयच्या थंय जाय तितलो वेळ बसून कम्फर्टेबल वाचूं शकतात अशी थंय सोय केल्ली आसा. ताच्या शिवाय 5th फ्लोर जो आसा, ज्या फ्लोराचेर रेफरन्साचे बूक आसात, कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामीचे बुक्स आसात, जे बऱ्याच वेळा खूब म्हारग असतात, कॉस्टली असतात, इंडिपेंडंटली विकत घेवप सर्वसामान्य मनशाक शक्य नसता. अशा सगळ्या कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामीचे, खंयच्याय कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामीचे नाव घ्या, ताच्या खातीर लागणारी सगळी पुस्तकां आमचे कडेन अवेलेबल आसा. आणि समजा एखाद्रे अशें खंयचे तरी आसा लेटेस्ट जे आमचे कडेन ना जाल्यार त्या भुरग्यांक सांगचें की आपले हे बूक ना म्हणून. इमिजिएटली ताणें जे सांगलेले बूक आसात ते ताका अवेलेबल करपाची आमची जबाबदारी आसा आणि आमी ती पूर्णपणे पार पडटा. अशा प्रकारे ह्या लायब्ररीन स्टडी रूम आणि क्युबिकल्सा व्यतिरिक्त प्रत्येक फ्लोराचेर स्टडींग बसून थंयच्या थंय अभ्यास करपाची सुद्दां सोय केल्ली आसा. आणि कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामीची सगळीं बुकां दवरल्यात जेणे करून आमचे जे गोंयचे भुरगे आसात ते आत्ता पर्यंत कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामीक थोडे फाटी उरतात वचनान, किंवा तितलें वातावरण ना, एनवायरमेंट ना. तांकां हेच्या फुडें तशी वेळ येवची न्ही. बसपा खातीर, सिरियस स्टडी करपा खातीर लायब्ररी आसात. ताचे शिवाय तांचे खातीर लागणारी सगळी कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामीची पुस्तकां सुद्दां लायब्ररीन दवरल्या. आनी हेच्या फुडें तांकां जे कितें तांच्या परिक्षांनी पास जावपा खातीर, फुडें सरपा खातीर जाय ते करपा खातीर सदांच आमची गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररी प्रयत्न करतली. लायब्ररी तांचेच खातीर आसा, तुमच्याच सगळ्या खातीर आसा. सगळे जण येयात आनी ताचो मोठ्या प्रमाणान यूज करून घेयात. धन्यवाद. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सुपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. हांव दीप्ती काकोड करायच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळय मुखेल खबरो. शांतीनगर वास्को जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याक जाग्यारूच मरण, 2 जाणांक गंभीर जखमी. उपचारा खातीर बांबोळेच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत केल्यात भरती. सुरावले ग्रामसभेत दक्षिण गोंयांत जावपी सन्मानाक विरोध. रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो दिवपाची जाली मागणी. आकेबाश ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंचा सयत 5 पंचांनी मारली दांडी. लोक फुरियोज, ग्रामसभा अर्द्यार सोडून गेले घरा. गोंयांत अंदूं चड पावसाची नोंद. आतामेरेन पुराय राज्यात 125.82 इंच पावस. सरासरी पावसा परस अंदूं 55.5% चड पावस. फाटल्या 5 वर्सांत राज्य सरकारान सर्वोच्च आनी उच्च न्यायालयात सरकारी आनी खासगी वकिलांचेर मोडले 66,88,000 रुपया. मंत्री आलेख सिकेराची विधानसभेत लेखी जाप. आनी गोंयच्या दोनूय विमानतळावेल्यान वट्ट 34.42 किल भांगराची तस्करी. केंद्रीय वित्त खात्याच्या राज्यमंत्र्यांची लोकसभेत लेखी जाप. आता खबरो विस्तारान. शांतीनगर वास्को शेनवारा मध्यान राती जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याक जाग्यारूच मरण आयलें, जाल्यार 2 जाणांक गंभीर दुखापत जाल्या. 2 जाण उपचारा खातीर बांबोळेच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत भरती केल्यात. शेनवारा मध्यानराती शांतीनगर वास्को जाल्ल्या स्वयं अपघातात एकल्याक मरण आयलें, जाल्यार 2 जाणांक गंभीर दुखापत जाल्या. कारीवेलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. डेव्हिड क्रूज आनी सहर्ष भोसले ह्या 2 तरणाट्यांक गंभीर दुखापत जाल्या, जाल्यार संजोत बोरकार हाका उपचारा वेळार जीएमसीत मरण आयलें. हे 3 जाण मांगरावेल्यान दाबोळे विमानतळाच्या दिकेन वताले. येताले बरे स्पिडीन येयले. हांवूय नासलो, आमी भितर आसलोले. आमी ऑलिंपिक्स वयताले. आवाज जालो म्हण भायर सरले. जाल्यार हिंगसान ते म्हाका ओवर स्पिडींगान जायते एक्सिडेंट जाताय. हेजे पयलीं 2-3 एक्सिडेंट जाल्ले हिंगा. हय, सो ते मातशे थिंगसान भायर पडले. मागीर तो म्हाका सद्या आउट ऑफ कंट्रोल जालो. थिंगा आउट ऑफ कंट्रोल जावन मागीर तेणें तो सामको मारली हेजेर आनी झाडां बिडां उडयली आनी सामको ते बिल्डिंगाचेर रेलिंगाचेर मारले तेणें. आनी रेलिंगाचेर मारून कोत्ते पडले सामकी गाडी सुद्दां. थंय चोयल्या ती गाडी कितली जाल्या पळय ती. सो 2 जाण फाटल्यान बसलोले आहा पळय तांकां चड मार लागलो. ड्रायव्हर ओके, ही वॉज ओके. ताका भायर बी काडलो, पुलीस बी आयले आनी सगळे लोकांनी बी आनी तो आतां एंटनी म्हणटा थिंगा तो आमचो नेबर तो धांवून येयलो आनी थिंगा सगळे लोकांनी भायर काडले. देरां बिरां ओडून काडून भायर काडले. तेन्ना 2 जाण सारके जाम जाल्ले. मागीर तांकां तशें पुलीस PCR आहा पळय ती एथिका पळय भोंवता पळय ते पुलीस येयले. मागीर तेंचे गाडयेन ताका उबारून हाडून घायले बी आनी मागीर तांकां चिखली येले. तेजे फाटल्यान मागीर आमकां खबर ना. मागीर तेजे फाटल्यान एम्बुलन्स येयली, पुलीस येयली आनी फायर ब्रिगेड येयली. बट फायर ब्रिगेड ती येयलोली बिकॉज ऑफ ते झाड बी व्हडलें पडलां काय म्हणून चोवपाक. पूण ते झाडां ल्हान ती. बट कितें जालां तें सारकें खबर ना. ते कशें कितें ओवर ते चड स्पिडीन आसलेले पूण इतलेंच. आनी ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आकेबाश पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंचा सयत 5 पंच वांगड्यांनी दांडी मारली. ताका लागून थळावे लोक चाळवले. तिडकल्ल्या लोकांनी ग्रामसभा अर्द्यार सोडून ते घरा गेले. पंचायतीत जाल्ल्या भ्रष्टाचारा विशीं कागद दाखल करतले असो इशारोय लोकांनी दिलो. आकेबाश पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंच आनी 5 पंच वांगडी गैरहजर राविल्ल्यान थळावे आक्रमक. ग्रामसभा अर्द्यार सोडून लोक गेले घरा. सामान्य मनीस पुलीस स्टेशनात वा विधानसभेत आपले प्रश्न मांडपाक शकनात. ताका लागून तांचे खातीर ग्रामसभा आसता. मात हेच ग्रामसभेक जर सरपंच आनी उपसरपंचान दांडी मारली जाल्यार प्रश्न कोणा कडेन मांडपाचे म्हूण तिडकिल्ल्या थळाव्यांनी प्रश्न केला. The sarpanch is going on leave. Soon after sarpanch, deputy are going on leave. So here the Gram Sabha members who are over here, I don't know, they are facing hardship, and I think so. The Minister for Panchayat, Honorable Minister for Panchayat should look into this. The Director of Panchayat, the Deputy Director of Panchayat should look into this. The hardship faced by the Gram Sabha members,
because what is going on till today, no development has been taken place. Only development was the outing of the deputy sarpanch and the deputy sarpanch and the new sarpanch. That was the development. Let them show the report card of what they have done for the last 8 months. And they have been giving excuses, and now they are, because they have been running out of excuses, they going on leave. So I think so the Gram Sabha members have taken a good decision to boycott this meeting, and they have been requested to the secretary to take a next Gram Sabha meeting when the sarpanch or the deputy sarpanch takes charge. पंचायत अभियान कितले दीस दवरताले तुमी? पंचायत फॉर्मेशना फाटल्यान एक व्हेरी होलिस्टीक रिजन आशिल्ली की गांवच्या लोकांक वाचा मेळची. प्रत्येक मनीस असेंब्लीन वचून कंप्लेंट दिवंक शकना, प्रत्येक मनीस वचून कोर्टान कंप्लेंट दिवंक शकना, प्रत्येक मनीस वचून पुलीस स्टेशनार दिवंक शकना. हाजे खातीर मर्यादा आशिल्ली न्ही. आतां अविनाश आसतना कामां जातालीं, रस्ते जाले, कितलेशे गटर जाले, अवेलेबल आशिल्लो. हांव कितें म्हणटा आतां आमच्या सरपंचान रेजिग्नेशन दिला आफ्टर ऑलमोस्ट 2-3 months ऑफ लीव. ही मे बी हॅव्हिंग अ व्हेरी गुड रिजन फॉर इट. आमकां तशें पर्सनल हेजेर कोणाचें उलोवपाक मेळना, पूण समबडी शूड बी देअर टू लूक इन टू दीस मॅटर. आतां डेप्युटी ना, पंची ना, आनी तांकां आतां 2 जाण ना म्हणून सामकी तांची बिल्डिंगय ना ही. मजगती सरपंचाच्या आणि उपसरपंचाच्या गैरहजेरी विशीं जेन्ना पत्रकारांनी पंचायतीच्या सचिवाक विचारले जाल्यार तो म्हणटा सरपंचान राजिनामो दिला आणि उपसरपंच खंय भलायकी इबाडल्या म्हूण रजेर गेला. सरपंचान रेजिग्नेशन दिला आणि डेप्युटी सरपंच कितें तरी हेल्थ ग्राउंडाचेर ते लिव्हीर गेला. ग्रामसभा आपण बंद झाली. ग्रामसभा तिने कॉल आउट केली. इमर्जन्सी लोक बॉल मारपाक लागले ग्रामसभेक. ग्रामसभा सरपंच ना, डेप्युटी सरपंच ना, ग्रामसभा एडजर्न कर म्हणून. आता डेप्युटी सरपंच आणि सरपंच आता कितलेशे महिने झाले पळय आम्ही लिव्हर जाता. कितले झाले असेल तुम्ही आता लिव्ह आणि हांव कितकोन सांगता ते अजून कोण सांगता. सद्या लिव्ह घातला तुम्ही दिता आमी परमिशन दिना. घालता वयता आमी काय परमिशन आमी दिना. कितकोन सांगताले लिव्हर गेलो. गोमंतक टीव्ही खातीर आके बायस्टान भीमा पाटील. गोंयांत अंदू वर्सांत चड प्रमाणात पावस पडला. आतां मेरेन पुराय राज्यांत 3198.6 मिलीमीटर म्हळ्यार 125.92 इंच पावसाची नोंद जाल्या. सरासरी पावसा परस अंदू 55.5% चड पावस पडला. फाटल्या कांय दिसां सावन राज्यांत उटंगराचो पावस चालूच आसा. फाटल्या 24 वरांत वट 45.9 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. उत्तर गोंयांत 3301 मिलीमीटर म्हळ्यार 129.96 इंच जाल्यार दक्षिण गोंयांत 3108.1 मिलीमीटर म्हळ्यारूच 122.36 इंच पावसाची नोंद जाल्या. सांग्यार सगळ्यांत चड म्हळ्यार 106.2 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. ताच्या फाटोफाट केप्यां 85 मिलीमीटर पावस पडला. उपरांत काणकोणांत 64 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. मडगांव 52 मिलीमीटर, फोंड्या 48 मिलीमीटर, वाळपय 39.8 मिलीमीटर जाल्यार पेडण्यां 37.4 मिलीमीटर पावस पडला. तशेंच दाबोळे 33 मिलीमीटर, पोन्ने गोंयांत 28.4 मिलीमीटर, सांखळे 24.6 मिलीमीटर जाल्यार म्हापशां 7 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. तुम्ही जाणा आसतले गोंयांत ह्या वर्सा खूब असो पावस पडलेलो आसा. जाल्यार आतां ऑगस्टाच्या सुरवातेकूच समज आमी पळोवपाक गेले जाल्यार 125 इंच सुमार पावस गोंयांत पडलेलो आसा. जाल्यार समज मिलीमिटरान पळयले जाल्यार 3198.6 मिलीमीटर गोंयांत पावस पडलेलो आसा. ते इंचिसांनी पळोवपाक गेले जाल्यार 125.92 इंचीस गोंयांत पावस पडलेलो आसा. जो वार्षिक जो पावस आसा त्या पावसा पेक्षा ह्या वर्साक 55.5% इंचीस पावस चड आसा. आनीक
फाटली 24 वरां तुमी जाणा आसतले खूब असो पावस गोंयांत पडलो तेन्ना सांग्यार समज आमी पळोवपाक गेले जाल्यार 106.2 मिलीमीटर लास्ट 24 वरांत पावस पडलेलो आसा. केप्यां समज पळोवपाक गेले जाल्यार 85 मिलीमीटर लास्ट 24 वरांत पावस पडलेलो आसा. काणकोण समज पळोवपाक गेले 64 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. मडगांव पळोवपाक गेले 52 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. पोंडा पळोवपाक गेले जाल्यार 48 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. वाळपय पळोवपाक गेले जाल्यार 39.8 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. पेडण्या पळोवपाक गेले जाल्यार 37.4 मिलीमीटर पावस पडला. आनी दाबोले पळोवपाक गेले जाल्यार 33 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. सांखळे पळोवपाक गेले जाल्यार 24.6 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. तशेंच म्हापशें पळोवपाक गेले जाल्यार 7 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. नॉर्थ गोवा समज जर पळोवपाक गेले जाल्यार 3301 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. आनी इंचिसांनी पळोवपाक गेले जाल्यार 129.96 इंचीस जातात. तशेंच साऊथ गोवा समज पळोवपाक गेले जाल्यार 3108.1 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. तशेंच समज आमी ते इंचिसांनी पळोवपाक गेले जाल्यार 122.36 इंचीस पावस पडलेलो आसा. गोमंतका खातीर गौरेश गांवकर पणजेच्यान. फाटल्या 5 वर्सांत म्हणजेच जुलय 2019 सावन राज्य सरकारान सर्वोच्च तशेंच उच्च न्यायालयांतल्या सरकारी आनी खासगी वकिलांचेर वट्ट 66,88,000 रुपया खर्च केल्यात अशी लेखी जाप मंत्री अलेक्स सिक्वेरान विधानसभेत दिली. फाटल्या 5 वर्सांत म्हणजेच जुलय 2019 सावन राज्य सरकारान सर्वोच्च न्यायालयांतल्या वकिलांचेर 15,16,420 रुपया जाल्यार उच्च न्यायालयांतल्या सरकारी आनी खाजगी वकिलांचेर 51,71,500 रुपया अशे एकूण 66,88,000 रुपया खर्च केला. कांय वकिलांनी बिलां सादर करूंक नाशिल्ल्यान ही रक्कम सरकारा कडल्यान देणे आसा. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमो हांणी विचारिल्ल्या प्रश्नाक कायदो मंत्री अलेक्स सिक्वेरा हांणी ही लेखी जाप दिल्या. गेल्या 5 वर्सां भितून सरकारा कडसून जे वकिलांचेर खर्च कितलो जालो असो प्रश्न विरोधी पक्ष नेते युरी आलेमाव बाब हांणी उपरासलेलो विधानसभेंत. ताका जाप दितना कायदा मंत्री अलेक्स सिक्वेरा बाब हांच्यांनी जाप दितना सांगलें की फाटल्या 5 वर्सांत 2019 पासून आयज पर्यंत फाटल्या 5 वर्सांत सरकारा कडसून वकिलांचेर 67 लाख रुपीज खर्च जाला. हो खर्च जो आसा तो सुप्रीम कोर्टान जे वकील आसात त्यांचे आनी हायकोर्टान जे वकील आसात सरकारी आनी खाजगी ह्या दोनी सगळ्या वकिलांचो मेळोन हो जो खर्च हो 66,87,920 रुपीज इतलो हो खर्च आसा. आनी कांय बिलां आजुनूय सरकारा कडेन पावंक ना म्हणून आजुनूय कांय जे बिल्स आसात ते पे करपाचे अशें जाप तेणी दिल्ली. आतां कितले पयशे दिवपाचे उरला हे जेन्ना सब क्वेश्चन आसलो ताका सब क्वेश्चन आन्सर दितना अलेक्स सिक्वेरानी सांगलें की सुप्रीम कोर्टान 24 प्रकरणां जाली. त्या 24 प्रकरणाचे वकील जे आसले त्या वकिलांचे 15,16,420 रुपया दिवपाचे अजून बाकी आसा. आनी तशेंच हायकोर्टान जे वकील आसले त्यांची 12 प्रकरणांची अजून बिलाच येवंक ना. सो तो आंकडो मेळना. एकूण जर पळयत जाल्यार 32 खटले जे आसा त्यांची हे पयशे दिवप बाकी आसा. 127 खटले जे खाजगी वकील जे आसा प्रायवेट वकील आसतात ते पळयतात आनी ताचेर 32 खटल्यांचे उपस्थित जी रावले त्यांची बिलां अजून येवंक ना ते दिवप बाकी आसा. 5 वर्सां आमचे वकील जर आमी काडले जाल्यार 95 जी प्रकरणां आसा तेतूनसून 49,21,500 रुपया जे आसा ते अजुनूय दिवप बाकी आसा अशी जाप अलेक्स सिक्वेरा बाब यांच्यांनी युरी आलेमाव यांच्या प्रश्नाक दितना विधानसभेत दिली. अशो अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन रावतले. पळयत रावत गोमंतक टीव्ही. फाटल्या 15 म्हयन्यांत दाबोळी तशेंच मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर वट्ट 34.42 किलो भांगराची तस्करी जाल्ल्याचे मुखार आयला. 13.8 किलो भांगर मोपा जाल्यार 22.33 किलो भांगर दाबोळी विमानतळाचेर तस्करी जाल्ल्याचे कळटा. दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांणी लोकसभेत एक प्रश्नाक केंद्रीय वित्त खात्याचे राज्यमंत्री पंकज चौधरी हांणी लेखी स्वरुपात ही जाप दिली. एका तस्करी प्रकरणात दाबोळी विमानतळाचेर काम करपी कर्मचाऱ्याचोच हात आशिल्ल्याचे तडार आयिल्ल्या उपरांत 3 जाणांचेर गुन्यांव नोंद जाल्ल्याचे ह्या जापेत म्हणलां.
फाटल्या कांय दिसांसावन देशभर व्हडा प्रमाणात पावस पडटा. केरळात पावसाचेर जाल्यार सांवार आयला. पावसाक लागून मंगळारा सकाळी केरळांतल्या वायनाडात पालसणां कोसळपाचे घडणुकेंत मरप्यांचो आंकडो आतां 360चेर पावला. आयतारा लेगीत पालसणां कोसळून परिणाम जाल्ल्या वाठारांत बचाव कार्य चालूच आशिल्लें. चिखलांत अडकल्ल्यांचो सोद आधुनीक रडार ड्रोन वापरून करतात. थळावे लोक अजूनय कांय जाण बेपत्ता आसात अशी माहिती दितात. हे फाटभुंयेर सोद ऑपरेशन चालू आसा. भुंयकांप जाल्ल्या सुवातेर वेगवेगळ्या प्रणालींचे 1300 कर्मचारी काम करतात. राज्य सरकारान पुनर्वसन येवजण जाहीर केल्या आनी पिडेस्तां खातीर नवी घरां बांदून दिवपाचें जाहीर केलां. दिवचलच्या 4 लेन बायपास रस्त्याचेर एकाच वेळार 4 गोरवांचो बळी गेलो. शेनवारा राती उसरा हो अपघात घडलो. बायपासाचेर बशिल्ल्या गोरवांक अज्ञात वाहनान धडक दिली. उपरांत वाहनान सयत वाहन चालकान फुशो काडल्यो. अपघातांत बळी पडिल्ल्या गोरवां मदीं 2 वासरां आनी एके गायेचो आस्पाव आसा. नगरसेवक विजय कुमार नातेकार आमच्या एक्सिडेंट गोरवांक जायत आसा. आतां जर पयलीं गाडयांचे एक्सिडेंट जाय ते आमी आतां पुलीस दवरल्या आनी आतां बंद जाल्या. पूण गोरवांचे एक्सिडेंट आहा ते आतां 4 गोरवां हें जालीं म्हणजे समतीच ऑन द स्पॉट मेली. पूण हांव आतां लोकांक विनंती करता की तुमी एक तर गोरवांक सांजची बांदा ना जाल्यार आमी गोशाळेन व्हरता आमचे कडेन मेळा. पूण अशें गोरवांक जी लास्ट हें आसा गायो आसा म्हशी आसा त्यो अश्यो रस्त्यार मरोंक जायना. आमी जाणा की रातचे फास्ट मारता हायवे हे बरोबर आहा. पूण पावस पडल्या कारणान आनी काळखान थोड्याशा लोकांक ते दिसना की दिसपडटा तेंचे. म्हणून हांव परत लोकांक आनी एकदां विनंती करता आनी आमी खूब फावटी गोमंतकच्या माध्यमांतून लोकांक आमी सांगलां की गोरवांचे वर्साचे प्रॉब्लेम आसा ती म्हणून आनी लोकां कडेन परत हें केल्या विनंती केल्या. दिवचलचो नवीन 4 लेन बायपास दिसान दीस वादाचो विशय जायत आसा. ह्या बायपास रस्त्याचे लोकार्पण केल्या उपरांत ह्या बायपास रस्त्याचेर अपघात घडत आसा. फाटल्या 6 जुनाक ह्या बायपास रस्त्याचें लोकार्पण केलां. ताचे उपरांत ह्या बायपास रस्त्याचेर ल्हानसान मेळून आतां मेरेन किमान 10 अपघात घडल्यात अशी माहिती मेळटा. बायपासाचें लोकार्पण केल्या उपरांत 23 जून ह्या राती ह्या बायपास रस्त्याचेर पयलो अपघात घडलो. मजगतीं दिवचलच्या बायपास रस्त्याचेर मोकाट गोरवांची समस्या दिसान दीस वाडत आसा. ह्या बायपास रस्त्याचेर वचत थंय गोरवां थपकल मारून बशिल्ली दिश्टी पडटात. रातच्या वेळार तर गोरवां रस्त्याचेर बशिल्ली असतात. रातच्या वेळार पावस पडत जाल्यार वाहन चालकान ह्या गोरवांचो अदमास येना देखून वाहन चालक नियंत्रण होगडायतात आनी सरळ ह्या गोरवांक धडक दितात. बायपास रस्त्या वयल्या ह्या गोरवांचेर नियंत्रण येवपाक जाय अशी मागणी वाहन चालक आनी सामान्य नागरीक करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. गोंयच्या 13 उत्पादनांक बेगीनूच GI टॅग मेळपाक शकता. हे खातीरची प्रक्रिया सुरू आसा. पोरू गोंयच्या 5 उत्पादनांक GI टॅग मेळ्ळ्यात. मांगिल्ल्या लांबो, उकडत तांदूळ, मुसरा दामो, ताळगांवची वांयगी, गोंयचे काजू, नाल्ल, हुर्रा, घुमट, गोवन सॉसेजीस, कोकोनट फेणी, कुणबी साडी, दोदोल आनी काविकल एक GI टॅग मेळपाक शकता. गोंयच्या 13 प्रॉडक्ट्सांक GI टॅग मेळपाच्या वाटेर आसा आनी पोरू 5 गोंयच्या प्रॉडक्ट्सांक GI टॅग ऑलरेडी मेळ्ळा. ह्या वर्सा जे आमी 13 प्रॉडक्ट घातल्या GI टॅगान गोंय सरकारान त्याची प्रक्रिया सुरू जाल्लेली आसा आनी हे 13 प्रॉडक्ट्सांची लिस्ट कितें ही हांव तुमकां सांगतलो. पूण त्याच्या पयलीं हांव एक सांगता की टॅग कित्याक इम्पॉर्टंट आसा. कारण खंयच्याय राज्याची वेगळेपण केन्ना वळखलें वयता त्यांच्या त्या राज्यांनी जे प्रॉडक्ट्स जाता त्या प्रॉडक्टांक जेन्ना GI टॅग मेळटा तेन्ना तेचें खाशेलेपण वळखलें वयता. त्या खातीर गोंयचे पोरू 5 प्रॉडक्ट्सांक GI टॅग गोंय सरकारान घेतले आनी आतां 13 प्रॉडक्ट्सांची लिस्ट GI टॅग अप्लाय केला आनी त्याची प्रोसेस जी आसा ती स्टार्ट जाल्लेली आसा. ती 13 प्रॉडक्ट खंयचे हे तुमकां सांगता. तितून पयलें नांव आसा तें म्हटल्यार मांगीलाल आंबो. ह्या आंब्याचो एक प्रकार आसा जो गोंयांत जाता. कोरगूट तांदूळ हे गोंयांत जाता.
मुसारत आंबो हो एक आंब्याचो प्रकार आसा, हो गोंयांत जाता. ताळगांवची वांयगी ही ताळगांवची खासियत आसा ती ह्या लिस्टान आसा. गोंयचे काजू हे जर फामाद आसात पूण ताका GI टॅग नासले आयज पर्यंत, सो ते नांव ह्या लिस्टान एड जाल्लेले आसा. नाल्ल, गोंयचे नाल्ल ते आसा. हुर्राक, घुमट, जाल्यार गोंयचे सॉसेजीस हे ह्या लिस्टान आसपाक. कोकोनट फेणी एकाय GI टॅग मेळपाच्या वाटेर आसा. ही म्हायती ऑलरेडी देविया राणे हांच्यांनी सांगल्या, प्रेसानूय सांगलेली की फेणीक GI टॅग मेळपाच्या वाटेर आसा. कुणबी साडी ही एक गोंयचे वेगळे खाशेलपण आसा आनी एका कुणबी साडीक सुद्दां GI टॅग मेळपाक जाय म्हणून तेचोय आस्पाव ह्या लिस्टान जाल्लो आसा. दोदेल आनी फायनली कावी कला, ह्या कावी कलेचोय आस्पाव ह्या लिस्टान गोंय सरकारान केलो. ह्या चालू आसलेल्या असेंब्ली सेशनान विरोधी आमदार विजय सरदेसाय हांच्यांनी हो टॉपीक काडलो की गोंयची कावी कला हेका टॅग मेळपाकूच जाय. कर्नाटक राज्यान ऑलरेडी ह्या कावी कले खातीर अप्लाय केला आनी ती कर्नाटक सरकार ही कावी कला चोरून वयच्या पयलीं गोंयच्या कावी कलेक हो GI टॅग मेळपाकूच जाय अशी मागणी आमदार विजय सरदेसायन केली. त्याच्या उपरांत हेचो कावी कलेचो आस्पाव ह्या 13 प्रॉडक्ट्सांच्या यादीन केल्लो आसा. सो ह्या 13 प्रॉडक्ट्स GI टॅगाक अप्लाय जाला आनी ताचो प्रोसेसूय चालू आसा. अश्यो अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक TV. फाटल्या म्हयन्यासावन सेगीत पडपी पावसाक लागून सुपारेच्या पिकांक बरोच फटको बसलो. बागेदारांक आर्थीक लुकसाण जाला, तांच्यांनी सरकारा कडेन लुकसाण भरपायची मागणी केल्या. शेताबरोबरच सुपारीच्या पिकाक लेगीत पावसाक लागून फटको बसला. फाटल्या म्हयन्यासावन पडपी पावसाक लागून खेडे सावयवेरेच्या आनंद कडेकार हांच्या बागायतींतल्यो माडयो वाऱ्याक लागून मोडल्यो. सुपाऱ्यो गळपाक लागल्यात. देखून सरकारान कितें तरी लुकसाण भरपाय दिवची म्हूण तांणी मागणी केल्या. कुळागर म्हणजे ह्या वर्सा पावस भरपूर पडलो न्हय, ते खातीर आतां केल्या टायमार सुपारी सगळी गोवान पडल्या. हय, कुळागरां माडयो मोडल्या वाऱ्यान आनी कितें जालां, अशी नुकसाणी भरपूर जाल्या. वाळाच्यो धडो मोडल्या आनी त्या बद्दल आमकां सरकारान कितें तरी हेचेर मदत करची. बागायती कुशीक आशिल्ल्या व्हाळांत लोक कोयर हाडून उडयतात. ताका लागून उदक प्रदूषित जाता. तशेंच बागायतदाराकूय ह्या कोयराक लागून त्रास जाता. लोकांनी कोयर व्हाळांत उडोवचो न्हय अशें आवाहनूय आनंदान केलां. बांदार म्हणजे कितें विशय, बांद हो सगळ्याचो, म्हाका सुद्दां बांद लागता तो, पूण कितें आसा त्या टायमार ते हें काडिना, आडयता तें पळी काडिना आनी तें उदक व्हांवोन सगळें व्हरून कुळागरांक गेलें, सगळे कुळागरां नाश धूस जाले. बरें वयले लोक पळय कितें कचरो व्हाळां उडयता न्हय, तो सगळो व्हाळां येवन थंय लागता बांद मोडी नाशिल्ल्या कारणान आनी तें उदक सगळें हें जाता, दूशीत जाता. सो तेजेरूय थळाव्या लोकांनी थळाव्या लोकांनी हेचेर विचार करचो मातसो. व्हाळां उडयतना मात तर थोडो विचार करचो. नमस्कार. सध्या मी आसा सावयवेऱ्या गांवांतल्या खेड्या वाठारांत, जंय हांगा एक विजयदुर्गा देवस्थान केरी जें आसा त्या तळयेचो एक फाटो, एक व्हाळ हांगा व्हांवता. हांगा चडशा लोकांचें उत्पन्न म्हटल्यार कुळागरी उत्पन्न, पूण दुर्दैवान सध्या शहरीकरणाचो प्रभाव ह्या सैमान नटलेल्या भागाचेर पडपाक लागला. हो पारंपारीक ओहो नालो जो आसा, ह्या नाल्यान सध्या लोक नाका जाल्लो कचरो हाडून उडयतात. कुळागरी लोक आपले परीन काळजी घेवन त्या कचऱ्याची विल्हेवाट लायतात, पूण शहरी भागांतले कांय सुशिक्षीत लोक ह्या नाल्यान नाका जाल्लो कचरो वापरतात, जातून भुरग्यांचे डायपर, जाणट्यांचे डायपर, लेडीजांचे पॅम्पर्स अशे खूब तरेचो कचरो थंय येवन पडटा. हेची विल्हेवाट लायता म्हटल्यार थळावे जे शेतकार जे आसा, कुळागरी मनीस आसा, तांकां नाका परत जाता. हे गैरप्रकार आडोवपाचें काम सरकार करूंक शकना. थळाव्यांनीच जतनाय घेवन आपल्या घरांतलो कोयर जो आसा तेची वेवस्थीत विल्हेवाट लावची अशी ह्या थळाव्या कुळागरांची मागणी आसा. गोमंतक TV खातीर खेडे सावयवेरेच्यान शेखर नायक. गोंय विधानसभा अधिवेशनात वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांकां मराठी भाशेंतल्यान न उलयता कोंकणीत उलोवपाक सांगपी आमदार विजय सरदेसाय हांणी मराठी भाशे सयत सभाघराचो अपमान केल्ल्यान ताचे आड हक्कभंगाचो थाराव हाडचो अशी मागणी मराठी राज्यपाल समितीचे अध्यक्ष गो. रा. ढवळीकर हांणी केल्या.
1987 साली जो राजभाषा कायदा विधानसभेने संमत केला त्या कायद्यामध्ये कोकणी आणि मराठी या दोन्ही भाषांना समान अधिकार दिलेले आहेत. म्हणजे जिथं जिथं सरकार कोकणीचा वापर करेल तिथं तिथं मराठीचाही वापर करण्याचं बंधन सरकारवर आहे. तसंच लोकांनाही त्यांना वाटेल त्या भाषेमध्ये मराठी किंवा कोकणीमध्ये बोलण्याचा किंवा लिहिण्याचा व्यवहार करण्याचा सगळा अधिकार दिलेला आहे या कायद्यात. असं असताना गेल्या 2 दिवसापूर्वी विधानसभेमध्ये वीज मंत्री श्री सुनील ढवळीकर आपल्या मागण्या इंग्रजीतून मांडत होते. त्यावेळी त्यांना अडवून त्यांना कोकणीत बोला असं सरदेसाई आग्रह करू लागले. विजय सरदेसाई हे कसं ते करू शकतात? सुनील ढवळीकरने त्यांना सांगितलं की मी मराठीतून बोलू का? तर नाही, मराठीतून नाही, कोकणीतून बोला. मराठी ही कुठली त्या प्रदेशाची भाषा मराठी नाही. अशा प्रकारे त्यांना अडवलं गेलं. किंवा माझ्या दृष्टीनं हे कृत्य अत्यंत अयोग्य आहे आणि हा त्या सभागृहाचा अवमान करणारा आहे. कारण त्या सभागृहातच तो कायदा संमत केलेला आहे आणि मराठी आणि कोकणीला समान हक्क दिलेले आहेत. हा सर्व मराठी भाषिकांचा अवमान आहे. सगळ्या गोमंतकीयांचाच म्हणतो मी, हा अवमान आहे. कायदा काय सांगतो हे सर्वांनी तरी पाळलं पाहिजे. तेव्हा माझी मागणी आहे, आमची सर्वांची मागणी आहे की विधानसभेमध्ये सरदेसाईंच्या विरुद्ध हक्कभंग प्रस्ताव यावा आणि त्यांना माफी मागण्यास भाग पाडण्यात यावं. सुनावले ग्रामसभेत दक्षिण गोंयांचो अपी सनबर्नाक ग्रामस्थांनी विरोध केलो. रोमी कोंकणी समान भाषेचो दर्जो दिवपाक सुनावले ग्रामसभेत संमती दिली. दक्षिण गोंयांत सनबर्नाच्या विरोधात जायते ग्रामसभेत विरोध जायत आसा. तशेंच रोमी कोंकणीक लेगीत अधिकृत भाषेचो दर्जो मेळपा खातीर लोक मागणी करतात. ह्या फाटभुंयेर सुनावले ग्रामसभेत लेगीत सनबर्नाक विरोध आनी रोमी कोंकणीक तेंको जाहीर केलो. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेऊन येतात. गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आम्ही तुमचे मेरेन या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वतेचो पावस पडलो. आमकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोयची फामाद माल्याची जात्रा आणि हे विशीं लोक जे आसा ते अजा भुगतायतात. कितले पुराय जाला हेचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंट तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय महत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतकाच्या न्यूज रूम अपडेटान तुमकां येवकार. आयज पुराय गोंयभर कितें घडणुको घडल्यो, त्याच बरोबर खंयच्यो ग्रामसभा तापल्यो, खंयच्यो न्हिवल्यो, त्याच बरोबर पावसान सुद्दां सद्या विसव घेतिल्लो आसा. पूण सरासरी जी नोंद आसा पावसाची ती ह्या वर्सा चड आसा. 130 इंच पावस गोंयांत पडिल्लो आसा. आयज आमी डेस्कार या आनी डेस्का कडेन विचारून घेवया आयज खंयच्यो बातम्यो हिट जाल्लेल्यो आसा. तर सगळ्यात पयलीं या सुशांता कडेन. ऑलिम्पिकांतल्यान बरी एक खबर आयल्या ती म्हटल्यार भारताच्या हॉकी पंगडान ग्रेट ब्रिटनाक हरयत सेमीफायनलींत प्रवेश केल्या. 4 क्वॉर्टरा मेरेन रंगिल्ले मॅचीत जे 4 क्वॉर्टरा उपरांत पुराय वेळेत 1-1 अशी बरोबर जाल्ली. उपरांत पेनल्टी शूटआउटाचेर जी मॅच खेळिल्ली तातूंत भारतान 4-2 ब्रिटनाक हारयत सेमीफायनलींत प्रवेश केला. पूण दुसरे बॅडमिंटनांत मात भारताचो जो लक्ष्य सेन आसलो ताका हार खावची पडिल्ली आनी ताचे भारता खातीर पदक जिखपाचें सपन आहा तेंगा आटपात आयिल्लें आसा. दोनूय सविस्तर बातमी तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो 7च्या बुलेटिनांत. सुशांतान सांगलें की हॉकी पंगड कसो आतां सेमी फायनलींत पाविल्लो आसा. आनी आतां फुडें या आमच्या बरोबर आसा दिप्तीन खंयची बातमी केल्या ताका विचारया. गौरीश, गोंयांत 2 वर्सां सगळ्यांत चड प्रमाणात पावस पडिल्लो आसा. आतां मेरेन पुराय राज्यांत 3198.6 मिलीमीटर म्हळ्यार 125.92 इंच पावसाची नोंद जाल्ली आसा. आनी सरासरी पावसा परस अंदू 55.5% पावस चड पडिल्लो आसा. ही तुमकां बातमी सविस्तर गोमंतक टुडेच्या बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटली. तर पोरूच्या तुळेंत अंदू पावसाची नोंद खूब चड जालेली आसा. पोरू 118 इंच सुमार पावस पडिल्लो. ह्या वर्सा 125च्या फुडें पावस गेलेलो आसा अशी बातमी आसा पावसाची. आतां फुडें या संजना कडेन. संजनान खंयची बातमी केल्या ताका विचारया. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हाणें एक प्रश्न केल्लो मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांकां की राज्य सरकारान एडवोकेट्सांचेर कितले पयशे फाटल्या 5 वर्सांक खर्च केला काय म्हणून. हाचेर जाप मेळ्ळी ती अशी की फाटल्या 5 वर्सांत म्हणजे जुलय 2019 सावन राज्य सरकारान सर्वोच्च न्यायालयांतल्या वकिलांचेर 15,16,420 रुपया जाल्यार उच्च न्यायालयांतल्या सरकारी आनी खाजगी वकिलांचेर 51,71,500 रुपया अशे एकूण 66,88,000 रुपया खर्च केल्ल्याचे तांणी सांगले. तशेंच कांय वकिलांनी बिलाय आपली सादर करूंक नाशिल्ल्यान कांय रक्कम सरकारा कडल्यान देणे आसा अशी सांगलां. आनी दुसरी बातमी आसा ती केरळांत वायनाडांत जाल्ली पालसणां कोसळपाचे घडणुकेंत आतां मरणाचो आंकडो 360चेर पाविल्लो आसा. 200 जाण बेपत्ता आसा. सोदकार्य आजुनूय चालूच आसा. तशेंच पावस आजुनूय थंय नेटाचो पडिल्ल्या कारणान 11 जिल्ल्यांतल्या शाळांक सद्या सुटी दिल्ली आसा. आनी वेगवेगळ्या प्रणालीचे 1300 कर्मचारी सद्या थंय सोदकार्य करपाक काम करतात.
तर अश्यो दोन म्हत्वाच्यो बातम्यो आमकां संजनान सांगल्यो. गोंयचे सरकारी वा खाजगी एडवोकेट जे आसा वकील तांचेर कितलो खर्च आयला थंय सविस्तर म्हायती तुमकां मेळटली. त्याच बरोबर वायनाड जी घडणूक घडली तातूंत कितले 360 सुमार आतां सद्या मरप्यांचो आंकडो मुखार आयिल्लो आसा. आनी ह्या फाटभुंयेर तुमकां खबरूय आसा गोंयाक सुद्दां आव्हान दिल्लेलें आसा सांबाळून घेवपा खातीर. आतां फुडें या ऐश्वर्या कडेन, ऐश्वर्यान खंयची बातमी केला ताका विचारुया. आयची जी बातमी आसा आख्खी बाई आसा ती ग्रामसभेक आयज बरोच बोवाळ जालो. थंयचो जे पंचायत तशेंच उपसरपंच आसलो तो हाजीर नाशिल्ले आनी तेंच्यांनी त्या लागून जे थळावे लोक आहा तेंच्यांनी तिडो उक्तायलेली आसा आनी तेंच्यांनी शिटकावणी दिल्लेली आसा की ही त्यांचो असो आरोप आहे की भ्रष्टाचार जाता. सो तेंच्यांनी थळाव्या लोकांनी शिटकावणी दिल्ली आसा. ही जी बातमी तुमी CMPM लायव्ह बुलेटिनाक पळयात. दुसरी जी बातमी आसा म्हणजे फाटल्या दिसांनी म्हणजे शेगीत पडपी पावसा लागून शेतां तशेंच खुबशे पिकांचे नाशाडी जाले आसा. सो शेतकारांक आतां ते खूब लुकसाण जालें. सो शेतकारांनी मागणी केला की 6व्या वेरेच्या की ही आमकां सरकारान लुकसाण भरपाय दिवची. ही ज्यो दोनूय बातम्यो आतां तुमी CMPM लायव्ह बुलेटिनाक पळयात. तर आके ही ग्रामपंचायत तापली कित्याक तर सरपंच खंय सुटयेर आशिल्ली आनी त्याच बरोबर उपसरपंचाचेर खूब भार पडटालो पूण ते दुयेंसाक लागून ते येवपाक शकले ना म्हणून ती पंचायत घातली. त्याच बरोबर सुरावले जी पंचायत आसा त्या पंचायतींत दक्षिण गोंयांत जो सनबर्न जावपाचो जो कितें मुद्दो मुखार आयिल्लो ताका विरोध केल्लो आसा. त्याच बरोबर रोमी कोंकणी जी आसा ताका सुद्दां संमती ह्या सुरावले ग्रामपंचायत दिलेली आसा. अश्यो आयज साबार बातम्यो आयतारा आमच्या डेस्क सब एडिटरांनी सांगल्यो तुमकां. त्यो तुमकां सगळ्यो 7 PM ह्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटल्यो. कॅमेरामॅन यश बरोबर हांव गौरीश परभावणकर. हें बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रुमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो. आमकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तेंच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा आणि हे विशीं लोक जे आसा ते अजाप उक्तायतात. कितले पुराय जाला हेचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनां गाडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय महत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरू नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही. ये जो टेक्निकल इंटरव्यूज होते हैं नॉर्मली स्टूडेंट्स के पसीने छुड़ा देते, लेकिन पारुल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए ये बाएं हाथ का खेल, क्योंकि इन्हें टेक्निकली काबिल बनाते हैं NIT एंड IIT के प्रोफेसर्स. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. तुमकां सगळ्यांक खबरच आसतली की रान भाजयो ह्यो आमकां थोडक्यातूच खबर आसा. पूण तनिष्काच्या प्लॅटफॉर्मांतल्यान तुमचे खातीर सगळ्या बायलां खातीर म्हणजे वेगवेगळ्यो ज्यो भाजयो आसा त्यो जाणून घेवपा खातीर हो जो मास्टर क्लास आसा तो तनिष्काच्या प्लॅटफॉर्माचेर सगळ्यां खातीर उपस्थित केल्लेलो आसा. आनी म्हणजे फक्त रान भाजयोच न्हय तर वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान तुमचे कडेन आमी हे जे आसा ते मास्टर क्लासीस घेवन येतली. जाल्यार सगळ्यात पयलीं आमी आतां हांगासरलें जे वातावरण आसा तें तुमच्या मुखार आमी दवरता. तें म्हटल्यार सगळ्यात पयलीं ह्यो ज्यो रान भाजयो ज्यो आसा त्यो म्हणजे लोकां मेरेन पावोवपा खातीर काणकोण खोतीगांव साकून जी बायलां आसा ती हांगासर सगळ्यो वेगवेगळ्यो तरेतरेच्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो घेवन आयल्या. आनी हांगासरली सगळ्या बायलांनी आतां ताची पळोवपा खातीर सुरवातूच केल्या. जाल्यार सगळ्यात पयलीं जर आमी कॅमेरा हांगासर घुंवडायलो जाल्यार तुमी पळोवपाक शकता हांगासर सगळ्या बायलांनी हे ज्यो भाजयो आसा ते घेवपाक आसतल्यो किंवा पळोवपाक सुरवात केलेली आसा. सगळ्यात पयलीं आमी वचून विचारुया तांकां की म्हणजे ह्यो ज्यो रान भाजयो आसा ते तेंची सगळ्यांची नांवां म्हणजे सगळ्यांक खबर आसा काय ना तेजो पयलीं आमी नियाळ घेवया.
हांगासर जर आमी पळयत जाल्यार हांगासर आमकां वेगवेगळे लाडू आसतले किंवा पुरणपोळ्यो कड्डण सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. मॅडम आमकां सांगा, तुमी हे जे वर्कशॉपाक हांगासर येयला कितें म्हत्वाचें म्हणल्यार तुमी कितें शिकली? ना हांवें केन्नाच अशें भितर पळोवना, गांवां वचून हें नकळो हांव कितें म्हणून अशी भाजी बिजी मेळटा म्हणून हांवें नॉर्मल कितें भाजी मस्का भाजी म्हण दुसरी किल्ल हें मेळटा तें आमी घेतात. पूण हें बाबा तरेचे आहा तें फर्स्ट टायम पळयलें. म्हणजे हांगासर तुमी पळोवंक नाशिल्ल्यो, तुमकां भाजयो दिसल्या न्हू, तेंची नांवां बी जाणून घेतल्या तुमी? हय थोडी घेतल्या हांवें, पण म्हाका तकलेच व्हडलीशी तितली नांवां कळना. तें आनी एक ताणें कितें तरी दाखयलां पळय तें तर केन्नाच पळोवना. आमी आतां इतली जाणटी जाल्या म्हणल्यार पळोवनाशिल्लें. तातूंत आतां पळोवया कितें म्हणटा तें नवें नवें कितें. हांगासर आमी जर पळयत जाल्यार हांगा रांदून सुद्दां दाखयता. सो म्हणजे कितें तुमी घरा कडेन हांगासरली भाजी व्हरोन करपाची बीन? हय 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 म्हाका हें पळय किल्ल हांवें किशिलोच घेतला. हें गाड वावर ना. हय आं ओके. वो म्हणजे हे ओवरऑल जर तुमी मास्टर क्लासा बद्दल सांगचे जाल्यार कितें सांगता? हें खरें व्हेरी इम्पॉर्टंट. कळपा जाय लोकां भितर कितें कितें भाजी. आमी हांगा शहरान रावून आमकां कांय खबर ना. ताचे फुडें आमी वचुया. आमची काकी हांगासर म्हाका दिसता पळय जॅगरी घेतना दिश्टी पडटा. काकी तुमचें नांव कितें? स्मिता तांबा. तुमी आतां ह्या वर्कशॉपाक आयल्या, कितें शिकली हांगासर? एक म्हणजे म्हाका मैत्रिणी मेळ्ळ्यो नव्यो, कळ्ळें, उलोवपाक मेळ्ळें. ताजे कडल्यान म्हाका नवीन रेसिपीज आयकुपाक मेळ्ळ्यो. हांवें ताका म्हज्यो रेसिपीज सांगल्यो. आनीक हे आतां गांवठी पळय तें कितें आसा तें घेवपाक मेळ्ळें. ते नवीन कशें करतात. हय आमी जशें करतात तशेंच ती करिनात. तांचें मातशें वेगळें जाता, आमचें वेगळें जाता. आनी हांगासर रानभाजयेचो मेन म्हटल्यार रानभाजयेचो वर्कशॉप आसा. तुमी हांगासर रानभाजयो खंयच्यो ज्यो पळोवंक नाशिल्ल्यो त्यो पळयल्यो? एक्चुली खरें म्हणचें जाल्यार हांव सगळ्यो भाजयो पळयल्या. कारण कितें जाता आमच्या घरान ज्यो सुनो येतात, आमच्यो भयणी वतात काणकोणा बीन, ताका लागून हांव वळखता. फक्त ह्यो गोश्टी पळय आसा न्ही, हे आतां हे गोड ते नवीन. कसले गोड घेतला तुमी? ते शुगर केन गोड केला न्ही ताणें सांगलें पळय ते आतां टेस्ट करून पळोवपाचें. जर बरें लागले बरें लागतलें, तातूंत दुबावूच ना. आनी दुसरे तांचे लाडू घेतले हांवें. एक लाडू घेतला ते तातूंत सगळें मिक्स आसा खंय. तशें आमी केन्ना करिनात आनी खंय मेळय ना तशें. सगळें मिक्स म्हणजे सगळीं कड्डणां मिक्स करून लाडू करतात न्ही, तशें खंय मेळना. दुसरे तांगेले ते उकडे तांदळाचे लाडू आसात. तांचे जशें जाता तशें आमचें जायना. आमी कितें करतात तव्याचेर भाजतात न्ही, ती तव्याचेर भाजनात. तांचे भाजप वेगळें आसता. सो हांगासर येवन तुमकां वेगवेगळे खूब फायदो जालो. आतां आमी हांगासर फुडें वचया आनी ही ज्यो भाजयो ज्यो आसात त्यो आमी जाणून घेवया. कित्याक आमी सुद्दां हांगासर वेगवेगळ्यो भाजयो पळोवपाक मेळ्ळ्यो. कारण म्हटल्यार आमी थोडेच भाजयांची नांवां जाणात. आमी हांगासरले आतां एक काकी न्ही पळय सर, म्हाका दिसता तिणी आतां हांगासरले सगळ्यो ज्यो भाजयो आसात त्यो टेस्ट करपा खातीर सुद्दां तांच्यांनी म्हणजे खोतीगांवची जी बायलां आयल्या तांच्यांनी घरा कडल्यान आपले जे भाजयो ज्यो आसात त्यो करून हाडल्या आनी लोकां मेरेन म्हणजे तेंची टेस्ट कशी आसता ही सुद्दां जाणा जावपा खातीर तांच्यांनी भाजयो करून हाडल्या. जाल्यार आमी म्हणजे हांगासर ज्या बायलांनी ह्यो भाजयो ज्यो आसा खाल्लेल्यो आसा ते तांकां विचारया की तांची टेस्ट कशी आसा ती. मॅडम तुमी हांगासर आतां ह्या वर्कशॉपाक आयल्या, सो तुमी आतां भाजयो खातना सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. सो तुमकां ह्या भाजयेंतली सगळ्या भाजयांची नांवां खबर आसा? नाही, सगळ्यांची भाजी अजून खबर ना. ओके, खंयची एक तरी खबर आसतली? हे पातेची भाजी आणि एक कुड्डुकीची भाजी. सो तुमी आतां ह्यो भाजयो सगळ्यो टेस्ट केल्यो? हय. खंयची भाजी तुमकां चडान चड बरी लागली? म्हाका हे आता जे केले ते बरी लागता, कारण हांवें पयले सगळे प्रोसेस म्हणून. पण आतां तुमी हांगासरल्यो भाजयो ज्यो आहा त्यो व्हरोन बीन कितें म्हणजे ट्राय करपाची बीन आसा? तुमी खंयची भाजी घेतल्या खंयची? आता याद ना. म्हणजे नवीनूच आसा तुमचे खातीर? हय नवीन आसा. तुमचें नांव कितें? निष्ठा. जाल्यार आमी आतां पळयलें की ह्या म्हणजे थोड्यो ज्यो भाजयो आसा त्यो भाजयेंची नांवां सुद्दां म्हणजे लोकां मेरेन म्हणजे गांवांतल्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो लोकां मेरेन आजून मेरेन पावोंक नाशिल्ल्या कारणान थोड्या लोकांक तांची नांवां सुद्दां खबर ना. पूण आमी आनीक म्हणजे बायलां आसा भरपूर आसा तांचे कडेन वचून जाणून घेवया की तांच्यांनी ह्यो ज्यो भाजयो टेस्ट करपाक दिल्या ती खंयची भाजी खावंक नाशिल्ली आजून मेरेन आनी तांकां ते भाजये बद्दल खबर सुद्दां नाशिल्ली.
हांगासर वचूया. हांगासर आमकां सगळी बायलां हे बसून खाताना दिश्टी पडटा. सो त्यांचे कडल्यान जाणून घेवया की जे भाज्यो ती खातात त्यांची तांकां नांवां खबर आसा किंवा तेंच्यांनी ही पयली टेस्ट केल्ली काय ना तेजी आमी जाणून घेवया. मॅडम आमकां सांगात की तुमी आतां हांगासर ह्यो सगळ्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो टेस्ट करून पळयल्यो. सगळ्यात भाजी तुमकां खंयची आवडली आनी जी भाजी तुमी खाल्ली म्हणजे खुबश्यो भाजयो आसा तुमच्या ताटान खंयची तुमी ह्यान पयलीं केन्नाच भाजी खावंक नाशिल्ली? हांवें सगळी भाजी खाल्या पूण आतां ती भाजी केल्या पळय ती मातशी हांवें फर्स्ट टायम खाला. आतां तुमकां करून दाखयली ती कितें ते पातीची भाजी काय कितें म्हणले तेणी ती पावसाकच मेळटा खंय. तुमी आतां ती खावन पळयली कशी आसा टेस्ट कशी आसा? टेस्ट बरो आसा आनी हांवें ती फर्स्ट टायम खाला. सो तुमी आतां ज्यो ताटान भाजयो त्यो सगळ्यो जाणात? जाणा म्हणल्यार थोडी खाल्या हांवें पूण थोडी खाल्ली नासल्यो. किल्ल मागीर मस्काची भाजी तेरो ते खाला आनीक किल्ल बी खाला. पूण आयची आतां केली ती भाजी आनी कसली तरी तेणी एक वेगळी एक हे गोड आसा ती भाजी पूण तिची नांव म्हाका खबर ना. ती ह्यान पयलीं पळयल्ली? ना पळयली ना फर्स्ट टायम पळयला. गोड आसा भाजी ती. सो ओवरऑल जर आमी पळयत जाल्यार हो तुमकां वर्कशॉप कितलो म्हत्वाचो असो दिसता? खूब म्हत्वाचो आसा आनी आयज काल सगळे गांवठी भाजी सोडून भायली भाजी खाता न्ही त्याची खातीर ह्यो सगळ्यांनी गांवठी भाजी घेवपाच्यो आनी खावपाच्यो अशें म्हाका दिसता. हांव रुपाचारी हांव काणकोणचें पूण म्हाका पणजी दिला चिमला रावता. जर तुमी काणकोणची जाल्यार तुमी सांगचे की म्हणजे काणकोण जो वाठार आसा तो गांवगिरो वाठार असो आमकां आनी पणजे तुमी म्हणजे सारकी ऑपोजीट जाल्यात म्हणजे पणजे वाठारान आयल्यात कितें म्हणजे वेगळें अशें तुमकां कितें दिसता? वेगळें अशें दिसता म्हणल्यार हांगा सगळें रेडीमेड न्ही आनी आमची त्या सायडीन काणकोणच्या भागान सगळें अशें गांवठी सगळें मेळटा. आनीक हांव बी केन्ना अशें घरान करता भुरग्यां खातीर पूण भुरगीं चड आतां भाजी सगळ्यो भायल्योच खावपाक सोदता आनी ह्यो हांव खाता आनी म्हाजो मिस्टर बी खाता. थँक्यू. ओके सो आमी ह्या काकी कडल्यान जाणून घेवया की तेंच्यांनी खंयच्यो भाजयो खाल्ल्या आनी खंयच्यो भाजयो खावंक ना ताचे कडल्यान हे काकी कडल्यान. काकी तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव सुषमा च्यारी. तुमच्या ताटान ज्यो भाजयो आसा ते भाजयांची सगळ्या भाजयांची तुमकां नांवां खबर आसा? मोरलेस खबर आसा. म्हणजे ही ताळखुळ्याची भाजी ही आतां तेंच्यांनी सांगल्या पाती म्हणून सांगल्या आनी किल्लाची आनी ही तेंच्यांनी आतां एक्सप्लेन केला न्ही फाराची म्हणून तिजी भाजी आनी हे आतां तांचे कडल्यान मेळ्ळा म्हाका थोडी नॉलेज चडशी नॉलेज. बाकीच्यो आमी किल्ल ताळखुळो मागीर तेरे बिरे आमी करून खाता कळ्ळें. बट ओवरऑल हे वर्कशॉप एकदम बरें कित्याक हें सगळें न्यूट्रिशनल. ह्यो पाल्यो भाजयो बी आसात पळय त्यो खरें म्हणल्यार दे आर व्हेरी रीच इन विटामीन ए फॉलीक एसीड बी म्हणटा ते सगळें भितून आसतलें न्यूट्रिशनल सगळें. म्हणजे जास्तीत जास्त पाल्यो भाजयान आमचे डायबिटीज जावं कामीण बी म्हणटा ती खंय बरी जाता अशें जाणटेले सांगतात आयकलां. एक्चुली खरेंच वर्कशॉप म्हाका तरी खूब नॉलेज मेळ्ळी आनी नव्यो रेसिपी बी मेळ्ळ्यो म्हाका करपाक. आतां श्रावणूय आसा श्रावणान आमी सगळे व्हेजूच चडशी खाता सो तेतूनय बीन तुमकां एक हेल्प जातली. हय खुबश्यो रेसिपी बी चोड्यो कळ्ळ्यो म्हाका. त्यो श्रावणान खरें मंडेच्यान स्टार्ट जाता. हें गोडशें हांवें फर्स्ट टायम खालां. ते खंय भिकणां आसता पळय पणसाची ती उकडून हे काकीन म्हाका सांगलें की ती उकडून तेजे मिक्सरार वांटून खंय करतात. तिणी सांगली म्हाका रेसिपी आतां. सो आय वील ट्राय दीस. हांव खरें ती ट्राय करतलें घरा कडेन. पयलो सोमार न्ही परवा श्रावणी सोमार भिकणां हांवें फ्रिजान दवरल्या सोलून बीन. हांव नक्कीच ही ट्राय करतलें. ओवरऑल हे वर्कशॉप खरेंच आनी हांवें पेपरार वाचलें आनी हांव आयलें वर्कशॉप एटेंड करपाक. खरेंच बरें वंडरफूल एक्सपिरियन्स नायस एक्सपिरियन्स. जाल्यार आतां आमकां हे काकीन सांगलें की आमचे वांगडा ही काकी आसा ती म्हणजे भिकणांचे जे आसा ते गोडशे करपाक तिजे कडल्यान तिणी जी रेसिपी आसा ती रेसिपी करूंक दाखयल्या. जाल्यार आमी तिजे कडल्यानूच जाणून घेवया की हे भिकणांचे जे गोडशे करता ताची रेसिपी कितें आसता ती तिजे कडल्यान जाणून घेवया. काकी तुमचें नांव कितें? संचिता करमली. तुमी खंयसून आयल्या? मेर्शे. काकी म्हणजे आमी आतां सगळ्यां कडल्यान जाणून घेता ते काकीन आमकां सांगलें की तुमी एक गोडशाची जी रेसिपी आसा म्हणजे भिकणांचे गोडशे कशे करतात कितें रेसिपी आसा तिची? ती भिकणां पयलीं धुवन बरी उकडून घेवपाची सोलपाची मागीर मातशें मिक्सराक काडपाचें मागीर तातूंत गोड जाय जाल्यार काजू बियो बदाम आनी रोस नाल्लाचो पिळून घालपाचो आनी वेलची घालपाची. वेलची घालून उकळावपाची जालें इतलेंच.
आमी जर पळयत जाल्यार चडशी आमी 2-3 गोडशी आसा तीच जाणां जातात, पूण हे एक आसा ते वेगळे. म्हणजे तुमी खंय शिकली हे करपाक? म्हज्या आजे कडच्यान शिकलें. म्हजी आजी त्याच सायडीची, म्हणजे काणकोण आयल्यान बाळ्ळी अण्णे म्हण गांव आसा पळय तो म्हजो गांव. थंय म्हजी आजी हे सगळें करी आनी ती म्हाका शिकयताली सगळें. हें तुवें फुडाराक शिकूंक जाय आनी हें तुवें करूंक जाय म्हण. सगळ्यो ह्यो भाज्यो. आतां ह्यो सगळ्यो भाज्यो म्हणजे आमकां जर पळयत जाल्यार ह्या म्हणजे शहरी भागांत केन्नाच पळोवपाक मेळना. पूण हो गोमंतकान वर्कशॉप दवरून कितलो म्हत्वाचो आसा असो तुमकां दिसता? खूब बरें दिसलें म्हाका. हांव फोनाचेर पेपरार पळोवन फोन करून म्हजें नांव नोंदणी करून म्हाका मातशें भुरग्यांक हांगा हाडून पावय म्हणून सांगून हांव आयलां स्पेशली. आनी मागीर म्हाका व्हरपाक येया म्हणून, कित्याक हांव भायर सरना घरांतलें चडशें. हय. म्हणजे हो गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो भाजयो म्हणजे आतां खंय तरी आमकां पळोवपाक मेळना, पूण ह्यो आतां खंय तरी वर्कशॉप दवरल्या कारणान तुमकां पळोवपाक मेळ्ळें. खूब बरें दिसलें म्हाका हो दवरून. आनी असोच दवरचो कार्यक्रम ही म्हजी इच्छा. वेगवेगळे शिकपाक मेळटा. हय सामकें. जे आमी विसरल्यात पळय ते आतां आमकां परत याद करून दिवपा खातीर बरें पडलें. देव बरें करूं काकी. सर आमी आतां म्हणजे ह्या काकी कडल्यान जे आसा ते गोडशें जाणून घेतले, जाल्यार फुडें सुद्दां आमी वचुया. हांगासर जर पळयत जाल्यार हांगासर सगळे म्हणजे पोळे काडप चालू आसा, वेगवेगळ्यो ज्यो भाजयो आसा त्यो करप चालू आसा. जाल्यार ते काकी कडल्यान आमी जाणून घेवया की हांगासर जे आसा ते म्हणजे एक्झॅक्टली ती कितें करता, कसले म्हणजे आतां जर आमी पळयत जाल्यार हांगासर हे पळय पोळे काडप चालू आसा. काकी तुमचें नांव कितें? माझे नाव सुनीता वेळीप. आमी खोतीगांवच्यान. आतां हो गोमंतकान हांगासर वर्कशॉप दवरला. खोतीगांवची सगळीं जी बायलां आसा ती एकठांय जावन हांगासर म्हणजे ज्यो वेगवेगळ्यो भाजयो आसा त्यो घेवन हांगासर येयल्या. म्हणजे तुमचे कडेन कितले तरेच्यो भाजयो आसा म्हत्वाच्यो? आमचे कडेन आसा तश्यो कितल्याक कडशी अशी मेळटा, 10 सुद्दां मेळूं शकता. पूण आतां ऑलरेडी आसा 8, 9, 10 बीन हाडले आसा आमी. कांद्याची, पातोची, ताकिळो आसा, मागीर तेरा आसा, कुड्डुके भाजी आसा, मागीर मुसगा भाजी आसा. अशें करून खूब तरे भाजी आसात. आतां तुमी आतां ज्यो आसा न्ही त्यो म्हणजे लोकांक खंयच्यो खंयच्यो भाजयो करून दाखयल्या सद्या? आमी करून दाखयले ते तेरो, मागीर कुड्डुके भाजी, ताकिळ्या भाजी, मागीर किल बीन करून दाखयला. आनीक मागीर फारे केल्या, पोळी केल्या, आनीक भिकणाची खीर केल्या. आनी इतले सुद्दां. आमी जर पळयत जाल्यार ही काकी म्हाका दिसता हांगासर आपूण करून पळयता. म्हणजे तुमी काकी हांगासर करून पळयता म्हणजे तुमी केन्ना म्हणजे अशें बीन केल्या हे तांचे हे न्ही पीठ आतां म्हळ्यार पोळ्या कशें जातात ते तेंचे. तुमी करता ते वेगळे आनी हे अशे वेगळे? हे तेंचे ते उकडे तांदूळ गांवठी तेंचे आनी सोय वाटल्या तातूंत म्हणून ते अशें. हो जो वर्कशॉप दवरला तो तुमकां कितलो म्हत्वाचो असो दिसता? भाज्यो म्हणजे कितें ते आज आमकां कळ्यो. अदरवायज आमी इतल्यो खाता भाज्यो ह्यो गांवठी भाज्यो आनी तांची पद्दत करपाची एकदम बेस्ट. आनी इतल्यो भाज्यो तुमी केन्ना पळयल्यो बी? केन्नाच पळोवना असल्यो भाज्यो. असो टेस्ट भाज्यांक आसता हें खबरूच नाशिल्लें. तुमी आतां कितल्यो भाज्यो टेस्ट केल्यो? आमी आतां तेकातले फारे, कुड्डुकेची, आळू, किल्ल, पातळ भाजी, किल्लाची पातळ भाजी, व्हेरी टेस्टी. खंयची टेस्ट अशी आवडली म्हणजे जी भाजी तुमी खावंक नाशिल्ली ती खाल्ली आनी खंयची टेस्ट आवडली? आळूची आवडली आनी किल्लाची आवडली आनी फारें. तुमी कितें सांगतली म्हणजे हो जो वर्कशॉप दवरला गोमंतकान तो कितलो म्हत्वाचो आसा आमच्या म्हणजे सगळ्या गोंयच्या बायलां खातीर कितलो म्हत्वाचो? खूब इम्पॉर्टंट आसा आमचो वर्कशॉप. आमी असल्यो भाज्यो केन्नाच खावंक ना. आमकां आयजूच कळ्ळें असल्यो भाज्यो आसता म्हणून. पण आमी जर बाजारान पळयल्यो जाल्यार तांबडी भाजी, मुळ्याची भाजी इतल्यो करप ही आमकां खबर ना. बाजारान येतात भाज्यो असल्यो पण आमकां कशें करप हाडून घरा म्हणून आमी ते केन्ना घेवंक वचूंक ना. आयज आमकां ह्या वर्कशॉपा मुळे आमकां कळ्ळें कशें करप तें. तर आमी फाल्यां बाजारान गेलेले आमी वचून हाडून ते करूंक शकता. आतां आमकां तेंची नांवांय कळ्ळीं म्हणून गोमंतकान हे जे येवजीला ते बरें केलां आमच्या खातीर बायलां खातीर आनी अशेंच तांच्यांनी करचें. आमी साथ दितली. आमी आसा.
हो जो तनिष्कान जो म्हणजे तनिष्का प्लॅटफॉर्मान जो बायलां खातीर वर्कशॉप दवरला तो खऱ्यांनीच सगळ्या बायलां खातीर म्हत्वाचो आसा हें सुद्दां बायलांनी सांगलां. आनी तेंच्यांनी थोड्या बायलांनी अशें सांगलें की वेगवेगळ्यो ज्यो भाजयो आसा त्यो आमी आयज मेरेन पळोवंक सुद्दां नाशिल्ले आनी वर्कशॉप दवरल्या कारणान त्या बायलांक ह्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो म्हणजे पळोवपाक मेळ्ळ्यो. आमी हो सगळो प्रोग्राम जो आसा तो पळयलो, सगळ्या बायलां कडल्यान जाणून घेतलें की कितली म्हत्वाची म्हणजे हो जो वर्कशॉप आसा तो कितलो म्हत्वाचो आसा. जाल्यार ह्या म्हणजे वर्कशॉपा बद्दल सगळे म्हणजे जाणून घेवपा खातीर आमचे बरोबर आसा आमची मॅडम जी तनिष्काची प्रमुख आसा. तांचे कडल्यान जाणून घेवया की हो जो प्रोग्राम आसा तो बायलां खातीर कितलो म्हत्वाचो आसा. मॅडम, तुमी हो जो प्रोग्राम दवरला तो आमी सगळ्या बायलां कडल्यान जाणून घेतले. तांकां खरोच म्हणजे जे बायलांक खबर सुद्दां ना त्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो आयज तेंच्यांनी जाणून घेतले. जाल्यार ओवरऑल हो जो प्रोग्राम आसा ताचे बद्दल म्हायती दी. आत्ताचो सिजन, आत्ताचो हंगाम जो आसा तो सगळा पावसाळी रानभाज्यांचो. आणि आमी जेव्हा बाजारात वतात तेन्ना आमकां अशी इतली तरेतरेची भाजयो रानभाजयो दिसतात, पूण कळना ती कशी करपाची ते. आणि त्या भाजयांची नांव खबर ना आमकां आणि ते हेल्थ खातीर आरोग्या खातीर कितली बरी आसा तेही आमकां खबर ना. तर जेव्हा हांव खोतीगांवान काम स्टार्ट केलें तनिष्काचें आणि त्या बायलां कडल्यान ही सगळी रानभाजयोची म्हायती कळ्ळी तेन्ना अशें दिसलें की ह्या बायलांक आमी शहरान हाडून शहराच्या बायलां मुखार तांकां ही सगळी म्हायती हे करपाक जाय आमी एका कार्यक्रमांतल्यान. तातूंत हो रानभाजयोचो कार्यक्रम आमी प्लॅन केला. आणि जेन्ना आमी हेची ॲड केली, जाहिरात केली आमी हेची, तेन्ना इतलो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आणि सगळ्या बायलांच्या फोनाचेर तेच की अरे आमी बाजारान भाजयो पळयतात पूण आमकां ती कळना कशी करपाची, तर तुमी आमकां करून दाखयतली. तर तांकां हय म्हणून सांगलें हांवें. आणि आज तुम्ही पळयलाच की कितली बायलां आणि कितली उत्साहान आणि कितले त्यांचे प्रश्न आशिल्ले प्रत्येक भाजी बद्दल जाणून घेताली ती. आणि होच उद्देश आशिल्लो की बायलांनी हांगा येवन सगळ्या भाजयोचें म्हत्व कितें आसा आरोग्या खातीर आणि ती कशी करपाची आमी. बाजारांत आतां म्हाका दिसता की बायलांक भाजी दिसली जाल्यार ती घेतली, इतले दीस ती घेवपाक मातशी हे करताली, पूण आतां ती जरूर भाजी घेतली आणि घरा करतली ती भाजी. आणि ही भाजी सगळ्यांच्या घरान ताटान आसपा जाय, खावपा जाय, हेच्या खातीरच हो कार्यक्रम आमी दवरला. मॅडम, म्हणजे आता हो जो एक वर्कशॉप जालो तो रानभाजी बद्दल जालो, आनीक फुडें तुमचे कितें वर्कशॉप बीन आसतले? हय, कन्सेप्ट अशी आसा तनिष्का मास्टर क्लासाची की दर म्हयन्याक एक क्लास जातलो आणि त्या मास्टर क्लास भितर दर म्हयन्याक आमी एक वेगळी युनीक अशी कितें ना कितें तरी वेगळे अशी कला आसूं शकता, मग खावपाचें कितें तरी आसूं शकता, अशें वेगळे आमी बायलांक शिकयतले. आणि त्या सगळ्यांनी एकत्र येवन कितें ना कितें तरी नवें शिकपा जाय, हेचे खातीर हो मास्टर क्लास आसा. तनिष्का मास्टर क्लास म्हणून आमी वर्सभर आतां हो आमी प्रोग्राम करता आणि फुडेंय तो चालू उरतलो. फुडल्या म्हयन्यान आमी उकडीचे मोदक याचो एक वर्कशॉप घेता, मास्टर क्लास त्याचो आसा. आणि प्रत्येकाक एक उकडीचो मोदक आमी करपाक शिकयतली आणि ती प्रत्येक जाण त्या क्लास भितर एक तरी उकडीचो बरो मोदक करतली. देव बरें करूं. थँक्यू. ओके, सो आतां आमी ओवरऑल सगळें जाणून घेतलें आणि जर बायलांचो हो जो उत्सव आसा तो पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच खूब म्हणजे तांकां म्हणजे असल्यो ज्यो आसा त्यो भाजयो किंवा असल्यो वेगवेगळ्यो गांवांतल्यो गजाली ज्यो आसा त्यो पळोवपाक खूब आवडटा. आणि जशें आतां आमचे प्रामुख्य म्हणजे मॅडम आसा तांच्यांनी सांगलें की आमी वेगवेगळे ह्या बायलां खातीर तनिष्काच्या प्लॅटफॉर्मा थ्रू सो म्हणजे मंथली म्हयन्याच्या म्हयन्यांक वेगवेगळे वर्कशॉप जे आसा ते तुमच्या मुखार घेवन येतले. जाल्यार अशेंच कार्यावळी पळोवपा खातीर तुमी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. कॅमेरामॅन यश सईत, हांव वर्षा आश्वेकर.
नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार. हांव दीप्तिका कोडकराच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळय मुखेल खबरो. शांतीनगर वास्को जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याक जाग्यारूच मरण, 2 जाणांक गंभीर जखमी. उपचारा खातीर बांबोळेच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत केल्यात भरती. सुरावले ग्रामसभेत दक्षिण गोंयांत जावपी सन्मानाक विरोध. रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो दिवपाची जाली मागणी. आकेबाश ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंचा सयत 5 पंचांनी मारली दांडी. लोक फुर्योज, ग्रामसभा अर्द्यार सोडून गेले घरा. गोंयांत अंदूच चड पावसाची नोंद. आतामेरेन पुराय राज्यात 125.82 इंच पावस. सरासरी पावसा परस अंदू 55.5% चड पावस. फाटल्या 5 वर्षांत राज्य सरकारान सर्वोच्च आणि उच्च न्यायालयात सरकारी आणि खासगी वकिलांचेर मोडले 66,88,000 रुपया. मंत्री आलेक्स सिकेराची विधानसभेत लेखी जाप. आणि गोंयच्या दोनूय विमानतळावेल्यान वट्ट 34.42 किल भांगराची तस्करी. केंद्रीय वित्त खात्याच्या राज्यमंत्र्यांची लोकसभेत लेखी जाप. आता खबरो विस्तारान. शांतीनगर वास्को शेनवारा मध्यान राती जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याक जाग्यारूच मरण आयले, जाल्यार 2 जाणांक गंभीर दुखापत जाल्या. 2 जाण उपचारा खातीर बांबोळेच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत भरती केल्यात. शेनवारा मध्यानराती शांतीनगर वास्को जाल्ल्या स्वयं अपघातात एकल्याक मरण आयले, जाल्यार 2 जाणांक गंभीर दुखापत जाल्या. कारीवेले नियंत्रण सुटिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचे कळटा. डेव्हिड क्रूज आणि सहर्ष भोसले ह्या 2 तरणाट्यांक गंभीर दुखापत जाल्या, जाल्यार संजोत बोरकार हाका उपचारा वेळार जीएमसीत मरण आयले. हे 3 जाण मांगरावेल्यान दाबोळे विमानतळाच्या दिकेन वताले. येताले बरे स्पिडीन येयले. हांवूय नासलो, आमी भितर आसलोले. आमी ऑलिंपिक्स चोयताले. आवाज जालो म्हणून भायर सरले, जाल्यार हिंगसान ते म्हाका ते ओवर स्पिडींगान जायते एक्सिडेंट जाताय. हेजे पयलीं 2-3 एक्सिडेंट जाल्ले हिंगा. हय, सो ते मातशे हे दिसान भायर पडले. मागीर तो म्हाका दिसता आउट ऑफ कंट्रोल जालो थिंगा. आउट ऑफ कंट्रोल जावन मागीर तेणें तो सामको मारले तेजेर आनी झाडां बिडां उडयलीं आनी सामको ते रेलिंगाचेर मारले तेणें. आनी रेलिंगाचेर मारून पत्ते पडले सामकी गाडी सुद्दां. थंय चोयल्या ती गाडी कितली जाल्या पळय ती. सो 2 जाण फाटल्यान बसलोले आहा पळय तांकां चड मार लागलो. ड्रायव्हर ओके, ही वॉज ओके. ताका भायर बी काडलो, पुलीस बी आयले आनी सगळे लोकांनी बी गाणी तो आतां एंटनी म्हणटा थिंगा तो आमचो नेबर तो धांवून येयलो आनी थिंगा सगळे लोकांनी भायर काडले. देरां बिरां ओडून काडून भायर काडले. तेन्ना 2 जाण सारके जाम जाल्ले. मागीर तांकां तशें पुलीस PCR आहा पळय ती एथिका पळय भोंवता पळय ते पुलीस येयले. मागीर तेंचे गाडयेन ताका उबारून हाडून घायले बी आनी मागीर तांकां चिकले येयले. तेजे फाटल्यान मागीर आमकां खबर ना. मागीर तेजे फाटल्यान एम्बुलन्स येयली, पुलीस येयले आनी फायर ब्रिगेड येयली. बट फायर ब्रिगेड ती येयलोली बिकॉज ऑफ ते झाड बी व्हडलें पडलां काय म्हणून चोवपाक. पूण ते झाडां ल्हान ती. बट कितें जालां तें सारकें खबर ना. तें कशें कितें ओवर ते चड स्पिडीन आसलेलें पूण इतलेंच. आनी ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आकेबाश पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंचा सयत 5 पंच वांगड्यांनी दांडी मारली. तांकां लागून थळावे लोक चाळवले. तिडकल्ल्या लोकांनी ग्रामसभा अर्द्यार सोडून ते घरा गेले. पंचायतीत जाल्ल्या भ्रष्टाचाराविशीं कागद दाखल करतले असो इशारोय लोकांनी दिलो. आकेबाश पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंच आणि 5 पंच वांगडी गैरहजर राविल्ल्यान थळावे आक्रमक. ग्रामसभा अर्द्यार सोडून लोक गेले घरा. सामान्य मनीस पुलीस स्टेशनात वा विधानसभेत आपले प्रश्न मांडपाक शकनात. ताका लागून तांचे खातीर ग्रामसभा आसता. मात हेच ग्रामसभेक जर सरपंच आणि उपसरपंचान दांडी मारली जाल्यार प्रश्न कोणा कडेन मांडपाचे म्हूण तिडकिल्ल्या थळाव्यांनी प्रश्न केला. The sarpanch is going on leave. Soon after sarpanch, deputy are going on leave. So here the Gram Sabha members who are over here, I don't know, they are facing hardship, and I think so. The Minister for Panchayat, Honorable Minister for Panchayat should look into this. The Director of Panchayat, the Deputy Director of Panchayat should look into this. The hardship faced by the Gram Sabha members,
because what is going on till today, no development has been taken place. Only development was the outing of the deputy sarpanch and the deputy sarpanch and the new sarpanch. That was the development. Let them show the report card of what they have done for the last 8 months. And they have been giving excuses, and now they are, because they have been running out of excuses, this of they going on leave. So I think so the Gram Sabha members have taken a good decision to boycott this meeting, and they have been requested to the secretary to take a next Gram Sabha meeting when the sarpanch or the deputy sarpanch takes charge. पंचायत अभियान कितले दीस दवरताले तुमी? पंचायत फॉर्मेशना फाटल्यान एक व्हेरी होलिस्टीक रिजन आशिल्ली की गांवच्या लोकांक वाचा मेळची. प्रत्येक मनीस असेंब्लीन वचून कंप्लेंट दिवंक शकना, प्रत्येक मनीस वचून कोर्टान कंप्लेंट दिवंक शकना, प्रत्येक मनीस वचून पुलीस स्टेशनार दिवंक शकना. हाजे खातीर पंचायत आशिल्ली न्ही. आतां अविनाश आसतना कामां जातालीं, रस्ते जाले, कितलेशे गटर जाले, अवेलेबल आशिल्लो. हांव कितें म्हणटा आतां आमच्या सरपंचान रेजिग्नेशन दिला आफ्टर ऑलमोस्ट 2-3 months ऑफ लीव. ही मे बी हॅव्हिंग अ व्हेरी गुड रिजन फॉर इट. आमकां तशें पर्सनल हेजेर कोणाचें उलोवपाक मेळना, पूण समबडी शूड बी देअर टू लूक इन टू दीस मॅटर. आतां डेप्युटी ना, पंची ना, आनी तांकां आतां 2 जाण ना म्हणून सामकी तांची बिल्डिंगय ना ही. मजगती सरपंचाच्या आणि उपसरपंचाच्या गैरहाजेरी विशीं जेन्ना पत्रकारांनी पंचायतीच्या सचिवाक विचारले जाल्यार तो म्हणटा सरपंचान राजिनामो दिला आणि उपसरपंच खंय भलायकी इबाडल्या म्हूण रजेर गेला. सरपंचान रेजिग्नेशन दिला आणि डेप्युटी सरपंच कितें तेगे हेल्थ ग्राउंडाचेर ते लिव्हीर गेला. ग्रामसभा आपण बंद झाली. ग्रामसभा तिने पलाट केली. इमर्जन्सी लोक बळ मारपा लागले ग्रामसभेक. ग्रामसभा सरपंच ना, डेप्युटी सरपंच ना, ग्रामसभा एडजॉर्न कर म्हणून. आता डेप्युटी सरपंच आणि सरपंच आता कितलेशे महिने झाले पळयता आमी लिव्हरच आता. कितले झाले असेल तुम्ही आता लिव्ह आणि हांव कितकोन सांगता, ते अजून कोण सांगता. सद्या लिव्ह घातला तुम्ही दिता आमी परमिशन दिना. धांवता वयता आमी कांय परमिशन आमी दिना. कितकोन सांगताले लिव्हीर गेलो. गोमंतक टीव्ही खातीर आके बायस्टान भीमा पाटील. गोंयांत 2 वर्सांत चड प्रमाणात पावस पडला. आतां मेरेन पुराय राज्यांत 3198.6 मिलीमीटर म्हळ्यार 125.92 इंच पावसाची नोंद जाल्या. सरासरी पावसा परस 55.5% चड पावस पडला. फाटल्या कांय दिसां सावन राज्यांत उटंगराचो पावस चालूच आसा. फाटल्या 24 वरांत वट 45.9 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. उत्तर गोंयांत 3301 मिलीमीटर म्हळ्यार 129.96 इंच जाल्यार दक्षिण गोंयांत 3108.1 मिलीमीटर म्हळ्यारूच 122.36 इंच पावसाची नोंद जाल्या. सांग्यार सगळ्यांत चड म्हळ्यार 106.2 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. ताच्या फाटोफाट केप्यां 85 मिलीमीटर पावस पडला. उपरांत काणकोणांत 64 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. मडगांव 52 मिलीमीटर, फोंड्या 48 मिलीमीटर, वाळपय 39.8 मिलीमीटर जाल्यार पेडण्यां 37.4 मिलीमीटर पावस पडला. तशेंच दाबोळे 33 मिलीमीटर, पोन्ने गोंयांत 28.4 मिलीमीटर, सांखळे 24.6 मिलीमीटर जाल्यार म्हापशां 7 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. तुम्ही जाणा आसतले गोंयांत ह्या वर्सा खूब असो पावस पडलेलो आसा. जाल्यार आतां ऑगस्टाच्या सुरवातेकूच समज आमी पळोवपाक गेले जाल्यार 125 इंच सुमार पावस गोंयांत पडलेलो आसा. जाल्यार समज मिलीमिटरान पळयले जाल्यार 3198.6 मिलीमीटर गोंयांत पावस पडलेलो आसा. ते इंचिसांनी पळोवपाक गेले जाल्यार 125.92 इंचीस गोंयांत पावस पडलेलो आसा. जो वार्षिक जो पावस आसा त्या पावसा पेक्षा ह्या वर्साक 55.5% इंचीस पावस चड आसा. आनीक फाटली 24 वरां तुमी जाणा आसतले खूब असो पावस गोंयांत पडलो. तेन्ना सांग्यार समज आमी पळोवपाक गेले जाल्यार 106.2 मिलीमीटर लास्ट 24 वरांत पावस पडलेलो आसा. केप्यां समज पळोवपाक गेले जाल्यार 85 मिलीमीटर लास्ट 24 वरांत पावस पडलेलो आसा. काणकोण समज पळोवपाक गेले 64 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. मडगांव पळोवपाक गेल्यार 52 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा.
पोंडा पळोवपाक गेले जाल्यार 48 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. वाळपय पळोवपाक गेले जाल्यार 39.8 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. पेडण्या पळोवपाक गेले जाल्यार 37.4 मिलीमीटर पावस पडला. आनी दाबोले पळोवपाक गेले जाल्यार 33 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. सांकळे पळोवपाक गेले जाल्यार 24.6 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. तशेंच म्हापशें पळोवपाक गेले जाल्यार 7 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. नॉर्थ गोवा समज जर पळोवपाक गेले जाल्यार 3301 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. आनी इंचिसांनी पळोवपाक गेले जाल्यार 129.96 इंचीस जातात. तशेंच साऊथ गोवा समज पळोवपाक गेले जाल्यार 3108.1 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. तशेंच समज आमी ते इंचिसांनी पळोवपाक गेले जाल्यार 122.36 इंचीस पावस पडलेलो आसा. गोमंतका खातीर गौरेश गांवकर पणजेच्यान. फाटल्या 5 वर्सांत म्हणजेच जुलय 2019 सावन राज्य सरकारान सर्वोच्च तशेंच उच्च न्यायालयातल्या सरकारी आनी खासगी वकिलांचेर वट्ट 66,88,000 रुपया खर्च केल्यात अशी लेखी जाप मंत्री अलेक्स सिक्वेरान विधानसभेत दिली. फाटल्या 5 वर्सांत म्हणजेच जुलय 2019 सावन राज्य सरकारान सर्वोच्च न्यायालयांतल्या वकिलांचेर 15,16,420 रुपया जाल्यार उच्च न्यायालयांतल्या सरकारी आनी खाजगी वकिलांचेर 51,71,500 रुपया अशे एकूण 66,88,000 रुपया खर्च केला. कांय वकिलांनी बिलां सादर करूंक नाशिल्ल्यान ही रक्कम सरकारा कडल्यान देणे आसा. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमो हांणी विचारिल्ल्या प्रश्नाक कायदो मंत्री अलेक्स सिक्वेरा हांणी ही लेखी जाप दिल्या. गेल्या 5 वर्सां भितून सरकारा कडसून जे वकिलांचेर खर्च कितलो जालो असो प्रश्न विरोधी पक्षनेते युरी आलेमाव बाब हांणी उपरासलेलो विधानसभेंत. ताका जाप दितना कायदा मंत्री अलेक्स सिक्वेरा बाब हांच्यांनी जाप दितना सांगलें की फाटल्या 5 वर्सांत 2019 पासून आयज पर्यंत फाटल्या 5 वर्सांत सरकारा कडसून वकिलांचेर 67 लाख रुपीज खर्च जाला. हो खर्च जो आसा तो सुप्रीम कोर्टान जे वकील आसात त्यांचे आनी हायकोर्टान जे वकील आसात सरकारी आनी खाजगी ह्या दोनी सगळ्या वकिलांचो मेळोन हो जो खर्च हो 66,87,920 रुपीज इतलो हो खर्च आसा. आनी कांय बिलां आजुनूय सरकारा कडेन पावंक ना म्हणून आजुनूय कांय जे बिल्स आसात ते पे करपाचे अशें जाप तेणी दिल्ली. आतां कितले पयशे दिवपाचे उरला हे जेन्ना सब क्वेश्चन आसलो ताका सब क्वेश्चन आन्सर दितना आर.एस. सिक्वेरांनी सांगलें की सुप्रीम कोर्टान 24 प्रकरणां जाली. त्या 24 प्रकरणाचे वकील जे आसले त्या वकिलांचे 15,16,420 रुपया दिवपाचे अजून बाकी आसा. आनी तशेंच हायकोर्टान जे वकील आसले तेंची 12 प्रकरणांची अजून बिलांच येवंक ना. सो तो आंकडो मेळना. एकूण जर पळयत जाल्यार 32 खटले जे आसा तेंची हे पयशे दिवप बाकी आसा. 127 खटले जे खाजगी वकील जे आसा प्रायवेट वकील आसतात ते पळयतात आनी तेजेर 32 खटल्यांचे उपस्थित जी रावले त्यांची बिलां अजून येवंक ना ते दिवप बाकी आसा. 5 वर्सां आमचे वकील जर आमी काडले जाल्यार 95 जी प्रकरणां आसा तेतूनसून 49,21,500 रुपया जे आसा ते अजुनूय दिवप बाकी आसा अशी जाप अलेक्स सिक्वेरा बाब यांच्यांनी युरी आलेमाव यांच्या प्रश्नाक दितना विधानसभेत दिली. अशो अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन रावतले. पळयत रावत गोमंतक टीव्ही. फाटल्या 15 म्हयन्यांत दाबोळी तशेंच मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर वट्ट 34.42 किलो भांगराची तस्करी जाल्ल्याचें मुखार आयलां. 13.8 किलो भांगर मोपा जाल्यार 22.33 किलो भांगर दाबोळी विमानतळाचेर तस्करी जाल्ल्याचें कळटा. दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांणी लोकसभेत एक प्रश्नाक केंद्रीय वित्त खात्याचे राज्यमंत्री पंकज चौधरी हांणी लेखी स्वरुपात ही जाप दिली. एका तस्करी प्रकरणात दाबोळी विमानतळाचेर काम करपी कर्मचाऱ्याचोच हात आशिल्ल्याचे तडार आयिल्ल्या उपरांत 3 जाणांचेर गुन्यांव नोंद जाल्ल्याचें ह्या जापेंत म्हणलां. फाटल्या कांय दिसांसावन देशभर व्हडा प्रमाणात पावस पडटा. केरळात पावसाचेर जाल्यार सांवार आयला. पावसाक लागून मंगळारा सकाळी केरळांतल्या वायनाडांत पालसणां कोसळपाचे घडणुकेंत मरप्यांचो आंकडो आतां 360चेर पावला. आयतारा लेगीत पालसणां कोसळून परिणाम जाल्ल्या वाठारांत बचाव कार्य चालूच आशिल्ले. चिखलांत अडकल्ल्यांचो सोद आधुनीक रडार ड्रोन वापरून करतात. थळावे लोक अजूनय कांय जाण बेपत्ता आसात अशी माहिती दितात. हे फाटभुंयेर सोद ऑपरेशन चालू आसा. भुंयकांप जाल्ल्या सुवातेर वेगवेगळ्या प्रणालींचे 1,300 कर्मचारी काम करतात. राज्य सरकारान पुनर्वसन येवजण जाहीर केल्या आनी पिडेस्तां खातीर नवी घरां बांदून दिवपाचें जाहीर केलां.
दिवचलच्या फोलेन बायपास रस्त्याचेर एकाच वेळार 4 गोरवांचो बळी गेलो. शेनवारा राती उसरा हो अपघात घडलो. बायपासाचेर बशिल्ल्या गोरवांक अज्ञात वाहनान धडक दिले उपरांत वाहनान सयत वाहन चालकान फुशो काडल्यो. अपघातांत बळी पडिल्ल्या गोरवां मदीं 2 वासरां आनी एके गायेचो आस्पाव आसा. नगरसेवक विजय कुमार नाटेकार आमच्या हायवेची एक्सिडेंट गोरवांक जायत आसा. आतां जर पयलीं गाडयांचे एक्सिडेंट जाय ते आमी आतां पुलीस बी दवरल्या आनी आतां बंद जाल्या. पूण गोरवांचे एक्सिडेंट आहा ते आतां 4 गोरवां हें जालीं म्हणजे समजीत ऑन द स्पॉट मेली. पूण हांव आतां लोकांक विनंती करता की तुमी एक तर गोरवांक तांची बांदा ना जाल्यार आमी गोशाळेन व्हरता आमचे कडेन मेळा. पूण अशें गोरवांक जी लास्ट हें आसा गायो आसा म्हशी आसा त्यो अश्यो रस्त्यार मरोंक जायना. आमी जाणा की रातचे हे फास्ट मारता तो हायवे हे सगळी बरोबर आहा. पूण पावस पडल्या कारणान आनी काळखान थोड्याशा लोकांक ते दिसना की दिसपडटा तेंचे. म्हणून हांव परत लोकांक आनी एकदां विनंती करता आनी आमी खूब फावटी गोमंतकच्या माध्यमांतून लोकांक आमी सांगलां की गोरवांचे अशें प्रॉब्लेम आसा ती म्हणून आनी लोकां कडेन परत हें केल्या विनंती केल्या. दिवचलचो नवीन 4 लेन बायपास दिसान दीस वादाचो विशय जायत आसा. ह्या बायपास रस्त्याचेर लोकार्पण केल्या उपरांत ह्या बायपास रस्त्याचेर अपघात घडत आसा. फाटल्या 6 जुनाक ह्या बायपास रस्त्याचें लोकार्पण केलां. ताचे उपरांत ह्या बायपास रस्त्याचेर ल्हानसान मेळून आतां मेरेन किमान 10 अपघात घडल्यात अशी माहिती मेळटा. बायपासाचें लोकार्पण केल्या उपरांत 23 जून ह्या राती ह्या बायपास रस्त्याचेर पयलो अपघात घडलो. मजगती दिवचलच्या बायपास रस्त्याचेर मोकाट गोरवांची समस्या दिसान दीस वाडत आसा. ह्या बायपास रस्त्याचेर वचत थंय गोरवां थपकल मारून बशिल्ली दिश्टी पडटा. रातच्या वेळार तर गोरवां रस्त्याचेर बशिल्ली आसतात. रातच्या वेळार पावस पडत जाल्यार वाहन चालकान ह्या गोरवांचो अदमास येना देखून वाहन चालक नियंत्रण वगडायतात आनी सरळ ह्या गोरवांक धडक दितात. बायपास रस्त्या वयल्या ह्या गोरवांचेर नियंत्रण येवपाक जाय अशी मागणी वाहन चालक आनी सामान्य नागरीक करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. गोंयच्या 13 उत्पादनांक बेगीनूच GI टॅग मेळपाक शकता हे खातीरची प्रक्रिया सुरू आसा. पोरू गोंयच्या 5 उत्पादनांक GI टॅग मेळ्ळ्यात. मांगिलाल आंबो, उकडत तांदूळ, मुसराद आंबो, ताळगांवची वांयगी, गोंयचे काजू, नाल्ल, हुर्रा, घुमट, गोवन सॉसेजीस, कोकोनट फेणी, कुणबी साडी, दोदोल आनी काविकल एक GI टॅग मेळपाक शकता. गोंयच्या 13 प्रॉडक्ट्सांक GI टॅग मेळपाच्या वाटेर आसा आनी पोरू 5 गोंयच्या प्रॉडक्ट्सांक GI टॅग ऑलरेडी मेळ्ळा. ह्या वर्सा जे आमी 13 प्रॉडक्ट घातल्या GI टॅगान गोंय सरकारान त्याची प्रक्रिया सुरू जाल्लेली आसा आनी हे 13 प्रॉडक्ट्सांची लिस्ट कितें ही हांव तुमकां सांगतलो. पूण त्याच्या पयलीं हांव एक सांगता की टॅग कित्याक इम्पॉर्टंट आसा. कारण खंयच्याय राज्याची वेगळेपण केन्ना वळखलें वयता त्यांच्या त्या राज्यांनी जे प्रॉडक्ट्स जाता त्या प्रॉडक्टांक जेन्ना GI टॅग मेळटा तेन्ना तेचें खाशेलेपण वळखलें वयता. त्या खातीर गोंयचे पोरू 5 प्रॉडक्ट्सांक GI टॅग गोंय सरकारान घेतले आनी आतां 13 प्रॉडक्ट्सांची लिस्ट GI टॅग अप्लाय केला आनी त्याची प्रोसेस जी आसा ती स्टार्ट जाल्लेली आसा. ती 13 प्रॉडक्ट खंयचे हे तुमकां सांगता. तितून पयलें नांव आसा तें म्हटल्यार मांगिलाल आंबो. ह्या आंब्याचो एक प्रकार आसा जो गोंयांत जाता. कोरगूट तांदूळ हे गोंयांत जाता. मुसारत आंबो हो एक आंब्याचो प्रकार आसा हो गोंयांत जाता. ताळगांवची वांयगी ही ताळगांवची खासियत आसा ती ह्या लिस्टान आसा. गोंयचे काजू हे जर फामाद आसात पूण ताका GI टॅग नासले आयज पर्यंत सो ते नांव ह्या लिस्टान एड जाल्लेलें आसा. नाल्ल गोंयचे नाल्ल ते आसा. हुर्राक, घुमट जाल्यार गोंयचे सॉसेजीस हे ह्या लिस्टान आसपाक. कोकोनट फेणी एकाय GI टॅग मेळपाच्या वाटेर आसा. ही म्हायती ऑलरेडी देविया राणे हांच्यांनी सांगल्या प्रेसानूय सांगलें की फेणीक GI टॅग मेळपाच्या वाटेर आसा. कुणबी साडी ही एक गोंयचें वेगळें खाशेलेपण आसा आनी एका कुणबी साडीक सुद्दां GI टॅग मेळपाक जाय म्हूण तेचोय आस्पाव ह्या लिस्टान जाल्लो आसा.
दोदेल आणि फायनली कावी कला ह्या कावी कलेचोय आस्पाव ह्या लिस्टान गोंय सरकारान केलो. ह्या चालू असलेल्या असेंब्ली सेशनान विरोधी आमदार विजय सरदेसाय हांच्यांनी हो टॉपीक काडलो की गोंयची कावी कला एका टॅग मेळपाकूच जाय. कर्नाटक राज्यान ऑलरेडी ह्या कावी कले खातीर अप्लाय केला आणि ती कर्नाटक सरकार ही कावी कला चोरून वयच्या पयलीं गोंयच्या कावी कलेक हो GI टॅग मेळपाकूच जाय अशी मागणी आमदार विजय सरदेसायन केली. त्याच्या उपरांत हेचो कावी कलेचो आस्पाव ह्या 13 प्रॉडक्ट्सांच्या यादीन केल्लेलो आसा. सो ह्या 13 प्रॉडक्ट्स GI टॅगाक अप्लाय जाला आनी ताचो प्रोसेसूय चालू आसा. अश्यो अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक TV. फाटल्या म्हयन्यासावन सेगीत पडपी पावसाक लागून सुपारेच्या पिकांक बरोच फटको बसलो. बागेदारांक आर्थीक लुकसाण जाला. तांच्यांनी सरकारा कडेन लुकसाण भरपायची मागणी केल्या. शेताबरोबरच सुपारीच्या पिकाक लेगीत पावसाक लागून फटको बसला. फाटल्या म्हयन्यासावन पडपी पावसाक लागून खेडे सावयवेरेच्या आनंद कडेकार हांच्या बागायतींतल्यो माडयो वाऱ्याक लागून मोडल्यो. सुपाऱ्यो गळपाक लागल्यात. देखून सरकारान कितें तरी लुकसाण भरपाय दिवची म्हूण तांणी मागणी केल्या. कुळागर म्हणजे ह्या वर्सा पावस भरपूर पडलो न्हय, ते खातीर आतां इतके टायमार सुपारी सगळी गोवन पडल्या. हय, कुळागरां माडयो मोडल्या वाऱ्यान आनी कितें जालां अशें नुकसाणी भरपूर जाले. वाळाच्यो झाडो मोडल्या आनी त्या बद्दल आमकां सरकारान कितें तरी हेचेर मदत करची. बागायती कुशीक आशिल्ल्या व्हाळांत लोक कोयर हाडून उडयतात. ताका लागून उदक प्रदूषित जाता. तशेंच बागायतदाराकूय ह्या कोयराक लागून त्रास जाता. लोकांनी कोयर व्हाळांत उडोवचो न्हय अशें आवाहनूय आनंदान केलां. बांदार म्हणजे कितें विशय, बांद हो सगळ्याचो, म्हाका सुद्दां बांद लागता तो, पण कितें आसा त्या टायमार ते हें काडिना, आडयता तें पळी काडिना आनी तें उदक व्हांवोन सगळें अंदूवारी कुळागरां गेलें, सगळे कुळागरां नास धूस जाले. बरें वयले लोक पळय कितें कचरो व्हाळां उडयता न्हय, तो सगळो व्हाळां येवन थंय लागता बांद मोडी नाशिल्ल्या कारणान आनी तें उदक सगळें हें जाता दूशीत जाता. सो तेजेरूय थळाव्या लोकांनी हय, थळाव्या लोकांनी हेचेर विचार करचो मातसो. व्हाळां उडयतना मात तर थोडो विचार करचो. नमस्कार. सध्या मी आसा सावयवेऱ्या गांवांतल्या खेड्या वाठारांत, जंय हांगा एक विजयादुर्गा देवस्थान केरी जें आसा त्या तळयेचो एक फाटो, एक व्हाळ हांगा व्हांवता. हांगा चडशा लोकांचें उत्पन्न म्हटल्यार कुळागरी उत्पन्न, पूण दुर्दैवान सध्या शहरीकरणाचो प्रभाव ह्या सैमान नटलेल्या भागाचेर पडपाक लागला. हो पारंपारीक ओहो नालो जो आसा, ह्या नाल्यान सध्या लोक नाका जाल्लो कचरो हाडून उडयतात. कुळागरी लोक आपले परीन काळजी घेवन त्या कचऱ्याची विल्हेवाट लायतात, पूण शहरी भागांतले कांय सुशिक्षीत लोक ह्या नाल्यान नाका जाल्लो कचरो वापरतात, जातून भुरग्यांचे डायपर, जाणट्यांचे डायपर, लेडीजांचे पॅम्पर्स अशे खूब तरेचो कचरो थंय येवन पडटा. तेजी विल्हेवाट लायता म्हटल्यार थळावे जे शेतकार जे आसा, कुळागरी मनीस आसा, तांकां नाका पुरो जाता. हे गैरप्रकार आडोवपाचें काम सरकार करूंक शकना. थळाव्यांनीच जतनाय घेवन आपल्या घरांतलो कोयर जो आसा तेची वेवस्थीत विल्हेवाट लावची अशी ह्या थळाव्या कुळागरांची मागणी आसा. गोमंतक TV खातीर खेडे सावयवेरेच्यान शेखर नायक. गोंय विधानसभा अधिवेशनात वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांकां मराठी भाशेंतल्यान न उलयता कोंकणीत उलोवपाक सांगपी आमदार विजय सरदेसाय आनी मराठी भाशे सयत सभाघराचो अपमान केल्ल्यान ताचे आड हक्कभंगाचो थाराव हाडचो अशी मागणी मराठी राज्यपाल समितीचे अध्यक्ष गो रा ढवळीकर हांणी केल्या. 1987 साली जो राजभाषा कायदा विधानसभेने संमत केला, त्या कायद्यामध्ये कोकणी आणि मराठी या दोन्ही भाषांना समान अधिकार दिलेले आहेत. म्हणजे जिथं जिथं सरकार कोकणीचा वापर करेल तिथं तिथं मराठीचाही वापर करण्याचं बंधन सरकारवर आहे. तसंच लोकांनाही त्यांना वाटेल त्या भाषेमध्ये, मराठी किंवा कोकणीमध्ये बोलण्याचा किंवा लिहिण्याचा, व्यवहार करण्याचा सगळा अधिकार दिलेला आहे या कायद्यात. असं असताना गेल्या 2 दिवसापूर्वी विधानसभेमध्ये वीज मंत्री श्री सुदीन ढवळीकर आपल्या मागण्या इंग्रजीतून मांडत होते, त्यावेळी त्यांना अडवून त्यांना कोकणीत बोला असं सरदेसाई आग्रह करू लागले. विजय सरदेसाई हे कसं
ते करू शकतात. सुधीर ढवळीकरनी त्यांना सांगितलं की मी मराठीतून बोलू का, तर नाही, मराठीतून नाही, कोकणीतून बोला, मराठी ही कुठली त्या प्रदेशाची भाषा मराठी नाही. अशा प्रकारे त्यांना अडवलं गेलं. किंवा माझ्या दृष्टीनं हे कृत्य अत्यंत अयोग्य आहे आणि हा त्या सभागृहाचा अवमान करणार आहे. कारण त्या सभागृहातच तो कायदा संमत केलेला आहे आणि मराठी आणि कोकणीला समान हक्क दिलेले आहेत. हा सर्व मराठी भाषिकांचा अवमान आहे. सगळ्या गोमंतकीयांचाच म्हणतो मी, हा अवमान आहे. कायदा काय सांगतो हे सर्वांनी तरी पाळलं पाहिजे. तेव्हा माझी मागणी आहे, आमची सर्वांची मागणी आहे की विधानसभेमध्ये सरदेसाईंच्या विरुद्ध हक्कभंग प्रस्ताव यावा आणि त्यांना माफी मागण्यास भाग पाडण्यात यावं. सुनावले ग्रामसभेत दक्षिण गोंयांचो पी सनबर्नाक ग्रामस्थांनी विरोध केलो. रोमी कोंकणी समान भाषेचो दर्जो दिवपाक सुनावले ग्रामसभेत संमती दिली. दक्षिण गोंयांत सनबर्नाच्या विरोधात जायत्या ग्रामसभेत विरोध जायत आसा. तशेंच रोमी कोंकणीक लेगीत अधिकृत भाषेचो दर्जो मेळपा खातीर लोक मागणी करतात. ह्या फाटभुंयेर सुनावले ग्रामसभेत लेगीत सनबर्नाक विरोध आनी रोमी कोंकणीक तेंको जाहीर केलो. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. मनशाचें आनी जनावरांचें नातें खूब लागींचें. खूब लोक कुत्रे माजरां पाळटात, तांची कुयदाद करतात, तांकां लव एंड अफेक्शन दितात. अशे कितलेशेच लोक आसा जे पक्षीय पाळटात. आनी बर्ड्सां भितर पॅरट हो खूब कॉमन. खूब लोक पॅरट्स पाळटात
आनी कारण तो सुंदर दिसता, तो आवाज बरी काडटा. पूण कावळो हो आमच्या लागीं खूब आसा, खूब सगळे कडेन आमकां कावळ्याचो आवाज आयकून येता. पूण ताका पाळपाचें सोड, ताका लागीं सुद्दां वचपाचें आमी धाडस करना. लोक चडशे ताजे म्हऱ्यांत वचनात, कारण ताजो कलर आनी ताजो आवाज कदाचित ताजे खातीर लोक ताका तितले लायक करनात. पूण आमच्या मदीं एक आसा, एक फॅमिली मिर्सी, आतां आमी मिर्सी आयल्या, आनी अशी एक फॅमिली आसा जांणी कावळ्याक पोसला आनी फक्त पोसूना कितलींशींच वर्सां हो कावळो तांचो फॅमिली मेंबर जाल्लो आसा. आनी ताजे ते ताका खूब लव एंड अफेक्शन दिता, तांकां ताची उपुरबाय करता. सो अशे तरेच्यो फॅमिली कडेन आमी मेळपाक आयल्या, पळोवपाक आयल्या की तांकां कावळो पोसपाची तांचे विचार कित्याक आयलो आनी ते तांचे एक्सपिरियन्स कितें आसा हें आमी पळोवपा खातीर आमी हांगा आयल्या. आमचे बरोबर आसा फ्रांसीस आझावेदो, हे फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसीचे भितर ऑफिसर आसात. आनी त्या शिवाय तांचे ते तियात्रिस्ट, म्हाका दिसता तियात्रान काम करता, बँडान काम करता, बरी म्युजीक वाजयता. सो अशे तरेचे मल्टी टॅलंटेड फ्रांसीस बाब, तांकां पुतुशेय म्हणटात. सो तांचे म्हऱ्यान तांकां विचारया आमी की कावळो पोसपाची तुमची कल्पना कशी आयली आनी हें केन्ना स्टार्ट जालें. पुतुश बाब, वेलकम टू द शो. तुमकां पयलीं म्हणजे कावळ्याचें नांव सांग आमकां. कावळ्याक सांगचें म्हणल्यार आमचे बाय धाकटे आसले ते टॉम एंड जेरी खूब पळयताले प्रोग्राम. म्हणटच आमी 2 पोसलेले पयले जाले. आतां म्हाका दिसता 17-18 आयज जालीं वर्सां जालीं आतां. कसो आयलो तो तुमच्या म्हऱ्यान पावलो कसो? वयलो पयले तुका सांगला हांवें, तेका नांव टॉम एंड जेरी. तेन्ना तुमकां कार्टून चलताले तेन्ना न्हू. म्हणटच बायन एकल्याक टॉम दवरले, एकल्याक जेरी दवरले. हो आतां म्हणटा तो टॉम म्हणटा तो इतली वर्सां हय आमच्या कडेन आहा. जालें कितें, तेन्ना हांव फायर कॉलाक वचून आहलो, जावं एमर्जन्सी कॉलाक वचून आहलो, ऑफिसान काम करतालो. त्या टायमार आमचे भुरगे म्हणाले, साहेब म्हणाले एक कावळो झाडार सावन पडला. तेन्ना हो मेर्शेचो हायवे बंद जावन आहलो, त्या पयलीं दिसान तो त्या दिसान. म्हणटा तेन्ना एक झाड पडलेलें आहा आनी तेजेर म्हणाले एक धांवटो कावळो पडलेलो आहा. ते जाण हांव सुकणें हय जितो आसलो, पोर आहलें हय, इंजर्ड जालोलो. ते म्हणले तेका कोणी कुत्रे बा खातेले, कोण सोरो कुत्रे बा खातेले, तेका कितें करूं आमी घेवन यो. तुका पयलींच आवड आशिल्ली, सुकण्यांची आवड आशिल्ली तुकडे आशिल्ली पयलीं ऑलरेडी तेन्ना? पयलो आदी आहलो केन्ना आमी मावाडे आमच्या थिंगा एक आमी पोसलोलो, आमच्या तेज्या बायलेच्या घरा आमी एक पोसलोलो. कितें कावळोच पोसलोलो? हय हय थिंगा पोसलोलो. म्हणटा तेन्ना आमी थिंगा रावतालीं, तेन्ना म्हणटा आमी सोडून येयलीं. तेन्ना तो आतां मागीर तो जालो आसतलो, गेलो आसतलो. मागीर म्हणल्यार आमच्या घरान आमी पोसया आनी तेन्ना आमी फायर ब्रिगेड क्वॉर्टर्सान रावतालीं. थंयसान मागीर तो आतां आमी पत्तो मेर्शी हाडला, घर बांदल्या बरें हाडला तेका. सो 18 वर्सां तुमचे बरोबर टॉम आसा, तुमच्या फॅमिलीचो मेंबर आसा. हय हय. आमी सांगचे म्हणल्यार तेका एक कावडो कसो आमी तेका आमचे फॅमिली मेंबर्स आमचे कडेन उलयता, तेका कावडो कसो धांवडो येना आनी तेका उलयता आनी तेका कितें सगलें समजता तेका. तो आतां बायलेक आमचे मामा म्हणून, आतां बाय तो कितें करता, बायक इमिटेट करता, बाय मामा म्हणटा बायलेक. म्हणटच तोय आपूण मामा म्हणटा बायलेक. आनी आमी घरांत कितें जालें, आतां पयस बार आहा जाल्यार आमी फेवणी घालून एकामेकाक आमचे सिग्नल कशें करून तो आपूण फेवणी शिकला. आनी हुंयचोच म्हाका दिसना कावडो फेवणी घालता. एक्झॅक्टली तो घालता, विसल करता तो. रिकॉर्ड जातलो हो हांव म्हणटा हे काय गिनीस रेकॉर्ड म्हणटा, कित्याक आनी उलयता मामा म्हणून, मामा घोडे कोण म्हणटा विसल हांवें पळोवंक ना, कोण पॅरेट घालता न्हू. पूण एक टायम कितें आतां शिकयला काय ऑटोमॅटीक ऑटोमॅटीक आपूण जावन तो करता, आमी घालता एकामेकाक न्हू. तेन्ना आयकून हें जाला. सारको इतलो स्वीट सारको ती विसल तेजी चड बरी सारकी. आनी ताका आपल्याक जाय तेन्नाच आमी वधवच्यान ताका ट्राय करता विसल घालपा खातीर, पूण तो आपल्याक जाय तेन्नाच घालतलो. आमच्या मदें आमी तेका तो एक टायम ओक कशें आहा तेका न्हू. आमी नवळीके आयल्या म्हणटकीर तो मातसो हें जाला, पूण तरी आसतना तो बरो कम्फर्टेबल सगलें समजता तेका. आनी जेवण पासून तो कितें अशें अशी कशें कांय खायना. सर आमी कितें जेवता तें सगलें. आनी लायक तेका चड सॉफ्ट ड्रिंक आनी सॉफ्ट ड्रिंक पासून ओपन करता तेन्ना गॅसीचे आसूंक जाय, आवाज येवपाक जाय, जाल्यार तो भितलो तो. हय गॅस गेले. आनी कितें आवडटा खावपाक? सगलें आमी जे आमी जेवता सगलें, शीत जेयता, नुस्तें, शीत, भाजलेलें सगलें. हय तेजे आमी भायर वेस्ट उडयता तसलें खायना तो. बरें. आनी स्पेशल तेका आमी हय सगलें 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 केन्ना आमी तेका मीन्स हाडटा हेजे आमची गाईचो मीन्स हाडटा तेका स्पेशल. तो तेका चापपाक बऱ्याक पडटा न्हू खावपाक. हय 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 स्पेशल. बोरोना जालोलो. कितें जालें सडनली एक पाट तो कितें जालें भिलो आनी फॅनाक दवरलो वयर. म्हणटा त्या टायमार फॅन दवरलो तेजो पाकाटाक मातसो मार पडलो. त्या टायमार डॉक्टर गुस्ताव, त्या टायमार तो हाजी डायरेक्टर आहलो हेल्थाचो,
तेणे येवन तेका हय तेणे ट्रीट केला तेका आनी तो म्हणलो की आपलो फर्स्ट पेशंट आपले खूब पेशंट आपले आहा म्हणलो जनावरां कावडो आपलो पयलो पेशंट म्हणलो आपण तेका बरो करूंकूच जाय म्हणलो आपल्याक चॅलेंज म्हणले आपल्यान तेणें तेका बरो केला तो येतालो स्पेशली घरा येतालो हय तेका ट्रीट करपाक मागीर जालो आतां नॉर्मल जालो सारको बरो आहा बाशो आयकता तो कितें उलयता सगळें सगळें आयकता बाशान हरशीं कावळो लसता मनीस पळयतकीर पळटा कोणाकूच नजरेक लागून तो ना जोकेकूच रावना मनशाचे मातशे हात केल्यार धांव मारता धांव मारता खूब भिता हय तो एसीन रावता सुशेगाद आमच्या बरोबर एसीन आसता भितर सो न्हिदताना तुमचे पासून भितर येता. आमी कोणाकूच येवं आतां पॅरट आहा म्हज्या खांदार पिंजऱ्यान कोणाक पॅरटाचें नांव कितें मिठू मिठू आनी तो ताजी कितें स्पेशलिटी तो कितें करता ना कोत्ता आमच्या मिठू मिठू म्हणटा बारीक विसल घालता तो पूण आनी तांचे दोगांचें रिलेशन कशें आहा ते फ्रेंड्स काय झगडटा बिगडटा हा बेश्टे आसतात न्हू एकामेकाचे मदीं मदीं मातशें हें करता म्हूण तशें सामकें एकामेकाक हें करपाक वचना बाशू तेका सॉफ्ट ड्रिंक हाडको तेका सॉफ्ट ड्रिंक हाडटा ओ पार्टी आयज बाबा you want to drink something? You also want? Meet. अरे वा तेका ओरिसा सांगला ओरिसा ओरिसा हय बाबा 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 या कितें हे पळय मामा बरोबर सॉफ्ट ड्रिंक फॉर यू टेक ओ तेजे फेवरेट लायक तेका चड सॉफ्ट ड्रिंक भितर हें लायम लेमन ना सारकी लिमका लिमका हय बाबा तरी बरें फक्त लिमकाच घेता बुराक बी काय घेना बाबा ड्रिंक यू ऑल्सो वॉन्ट I'll give you होय I'll give you take you want to drink take the one आणि एक तेका लायक म्हणल्यार न्हू पळय आतां दुसरे आमचे कडेन 4 आहले तुमचे धरून आनी 4 आहले मागीर आनी ते केन्ना आयले मागीर तीन ती तोच खूंय कॉलांक वयता तेन्ना आमचे भुरगे म्हाका म्हणजे तुमी ताका सेव केलो एक लायफ आनी तुमी ताजी एक कावळ्याचें लायफ सेव केलें 4 आहले अशें कोणागेर आतां खंय कावडे पडले सगळा हा जमनीर हा ते म्हाका फोन मारता हाडूं घेवन येवं काय म्हणटा आमी मागीर वता ते व्हडले कोतान सोडटा हय कित्याक पयले त्या टायमार कोण कुत्रे खातेले कितें जातेलें तेका न्हू तिका सोडटा मागीर असो सोडटा मागीर आनी तुका आतां कळ्ळां कावळ्यांक कशें कॅर करपाचें एक्सपर्टीज म्हणटा तेका ट्रेन करप म्हणल्यार देवाच्या बाग म्हणटा सामकें स्पेशली कोणा कडेन रावना तो नाल्यार न्हू तुका ताचे खातीर तुमकां कितें प्रॉब्लेम कितें जाता केन्नाय अशें जाल्या कावळ्या खातीर नाल्यार लोक येवपाक सोदना नाल्यार कितें कशें एक प्रॉब्लम म्हणटा ते आमकां खंयच भायर वचोंक मेळना टुराक वचोंक मेळना कुत्र्याक कोणाकूय जेवण घाल म्हूण सांगूंक जाता कितें करूंक जाता पूण एका कोणा कडेन रावचो ना तो एका लागून आमी आतां खंयच वचना इतल्या आतां वर्सां जालीं आतां आमी खंयच टूर भायर करिना आमचे भायर घरा भायर रावना भायर ओवरनायट वचपाक मेळना ना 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 हेका लागून सामकें बांदून उरता सारकें कारण आनी कोण ताका पळोवपाक शकपाना ना दुसऱ्याक लागीं रावचो ना तेका टावल हाड तेका न्हावणून दाखयता तेका न्हाव ताका तशें जेवण दवरून मी वचपाक मेळना तशें जेयता ते पूण म्हाका दिसना तूं घर बंद आसत जाल्यार कितले ते म्हणटा रावतले अशें नाल्यार न्हू आनी तुमकां हुस्को जाता ताजो एकट्या दवरून वचप म्हणजे आनी आमकां ते आनी तुमी घेवन वचपाकूय शकना ताका ना तशें आमी घेवन गेल्या पिकनिकेक पासून तेका घेवन गेल्या हय काणकोण येला तेका मागीर दोड्या मार्गाचेर ते फार्म आहा थिंगा बसून येला गाडयेन बसता हय गाडयेन बसता स्टेरिंगेचेर बसता आपूण सारको हो बसता हय मागीर लोक पळयना तुमकां अरे कोण कोण लोक येता आसतले पळयता हे कावड्याक घेवन भोंवता पळयता बाबा गुश्शा कोता रे बरो फेमस जाला आसतलो सारको ताका कॉन्स्टंटली तुका न्हाणेत वचचें पडटा न्ही बाबा मेक पेटे मेक रे बाबा ताका आवडटा न्हाणेल्यार आवडटा स्प्रे मारल्यार आवडटा थंड दिसता ताका सांगचें म्हणल्यार हांव भायर सोदता आतां खंय वयता कामाक वयता तेका न्हावणूकूच जाव नाल्यार खंयच्या वचून बारीक हायजेनिकली सामको हें सामको कोणें म्हणटा तेका मे पूण हेजे म्हाका दिसता लीव मार कोण एक्झॅक्टली आनी भायर बी वता भायर वयता आनी मागीर तो भायर बसून परत भितर येता हय केन्ना समज दुसरे कावडे येयले जाल्यार तो तेंच्या बरोबर मिक्सअप जायना तो न्हावन भितर येता हय कितें जाता ते मारत म्हणून हें करत म्हणून काय हांव नको तेजें कितें म्हणल्यार तेंकां तेंचो संबंद गेला गो हो म्हणल्या भाशेन तेंचो न्हू बरोबर आनी ते बाकीचे कावळे कशे रिएक्ट करता पळय येता पूण पळय आदी तूं जाण एक कावड्याक कोणें हातीन घेवप म्हणल्यार हे सगळीं येता सामके तांचे जॉयंट बरेंच तांचें हें आसता सारकें पूण आमकां कोणूच कांयच म्हणना कित्याक ते जाणा आमचो मागीर बरो हुशार आहा I'll wipe you.
आयल वायप यू बाबा कम कम. आनी ते बाकीच्या मागीर तेमी सोडलें बाकीचे कावळे आहा ते सोडले न्हू एकलो आमी नको कहो कितें जालें पूण दोगांड आमी फ्री केले वचों दी म्हण तिका हय. आनी तूं जाणा घरान अशें धरून मातशें हशीकूय कशी जाता गाण करता ते नको न्हू तांकां खबर आसा न्हू तिका. ना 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 चोच मारतलो दुसऱ्यांक चोच मारता तो. मारले कोणा चोच बीन हय मारता मारता मारता. तुका मारता. म्हजें नांव सलिना आजोविदो. कसो तूं हे कावळो आनी तुजें कशें कनेक्शन कितें आसा. हांव तो आमचो सारको म्हाजो क्लोज चड सारको म्हणजे म्हाका आलोंक दिना. इवन आतां हांव कितें रांदता समज गॅसीर दवरता आनी हांव म्हजें काम करता जालें म्हणटकूच तो तिका बोब मारता. म्हणजे हांव जाणा ऑलमोस्ट म्हणजे जालें जेवण पासून शीत बा कितें दवरलें तो तिका वचून बोबो मारता. सो म्हाका ऑटोमॅटिकली गमलें तें सगळें जालें म्हणून. इवन फोन येयलो भायल्यान झाडां बा कितें शिंपता जाल्यार तो शेवणी घालता. सो मागीर गमता येयलो इवन फोन वाजलो जाल्यार तो विसल घालता. सो ऑटोमॅटिकली गमता म्हणजे कितें तरी जालां. आनी आमी भायर सरलीं जाल्यार वयर वयता फर्स्ट फ्लोरार वचोन थिंगा बसून व्हडल्यान बोब मारप मामा काम. सो नेबरांक बसून गमता आमी घरान ना म्हणत. आनी तुका सगळ्यांत चड लायक. हय म्हाज्या फानार बसतलो किस दितलो. इवन आतां न्हिदला वचून जाल्यार तकलेक मसाज करतलो. इवन म्हणजे न्हीद म्हणटा आयकतलो. इवन रोजार करता न्हू येवन बसतलो सारको अल्टराक पळोवन तोंड हालयता म्हणजे आपणें चिंतून तो रोजार करता गो. इवन ते बाय कांतारां हेजे मोबायलार कितें घातली न्हू त्या कांताराचेर तो डान्स करून दाखयता. म्हणजे ते 6-8 बिटाचेर मोस्टली तो म्हणजे सारको नाचोन दाखयतलो. कंप्लीट म्हणजे फॅमिलीचो मेंबर जाला सारको. हय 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 म्हणजे ते कडेन तेज्या बगर रावंक म्हणजे मातसो ना जाल्यार कितें जाता खंय सोदूंक भोंवता तेका खूंय गेलो कितें गेलो तो सोदपाक. राती नाच जालो म्हणजे मागीर सोदलो पळय तो वयर बसोन हाडलो. अशें केन्ना जालां तुका केन्ना सडनली नाच जाला मागीर तूं. हय कितलेच पण म्हणजे नाच जाता पळय म्हाका म्हणजे रडोंक येता खूंय गेलो कांयच मन केन्नाय मागीर वयर वचोन खूंय बसता. मागीर सगळे आख्खे गोरबो तेका सोदूंक भोंवचो पडटा. म्हणजे रावता खूंय आसला शेवणी घाललो मागीर सगळो येता. एक टायमार एक कावूक जालो जाल्यार मातशें देवंक मातसो त्रास करता. मागीर वचोन हाडचो मागीर राती तें घेवन येयलें वयसून सगळ्या. इवन कोणें म्हणजे देरार नॉक करतलो आपूण सारको. आतां ताका भायर घातलो आनी भितर बेडरूमान तर आहा देर नॉक करता. लिटरली नॉक करता म्हणजे आपणाक देर ओपन कर मागीर हाडलो भितर एसीन बसता. मनशा भशेन. हय मनशाचे परस एक्चुली मनजात बरी म्हणपाची सारकी म्हणजे फेथफूल कहो सारको. हय इवन आतां हेजेर कॅमेराचेर बसून इवन कॅमेरा आतां एक कोण येयलो न्हू म्हणजे पळयत रावतलो मोबायलाचेर ते फोन मारलो तेजो फोन कट करप बायेचो. इवन लायटी ऑन ऑफ करता. हे पळय हिंगासर आपूण ऑन ऑफ करीत रावतलो. म्हणजे कोणूय दिसता म्हणजे मनीस हें करता आमगेर कोण पर्सनल करता पूण तो आपूण आपणाक जाय तेन्ना लायटी ऑन ऑफ करतलो सगळ्यो. एक टायमार आमी घरा येयल्यार सगळ्यो लायटी ऑन गमना कितें आसता वयता म्हणजे मागीर हो बटन्स मारून दवरता. हय आमच्या वांगडा आसा सेल्फ्रा बाय. आनी सेल्फ्रा बाय ल्हानपणा पासून हो कावळो ताजे बरोबर ताजो पॅट म्हणून आसा. इवन स्कुलान वतना खंय ते ताजे बरोबर ताजे बॅगाचेर बसतालो आनी ताजो इवन फोटो खंय 4th स्टँडर्डार आसतना ताजो फोटो नवीन टायम्साचेर आयिल्लो. सो इतले तांचे दोगांचें कनेक्शन आसा. सो ताका सेल्फ्रा बायक विचारया की ताजें कशें दिसता दिसता आनी तो तूं कितें एक्सपिरियन्स तुजें एक कावळो पॅट म्हणून तुमी हें केलां इतल्या वर्सां. जेन्ना हांव स्कुलान आहलें तेन्ना इट वॉज लायक अ डिफरंट थिंग की नॉर्मली लोक हो पॅट कावड्यांक दोन नासलो. सो टिचर बाय चात्ताली सेल्फ्रा आर यू शुअर यू रियली हॅव अ पॅट क्रो. अशें बोले या टिचर. एंड आय रिमेंबर वन्स जेन्ना हांव धाकटें आसतना डाडा गाडी तेका गाडयेन घालून हाडलेलो स्कुलान दाखोवपाक. And all the teachers were like shocked to see that I actually had a pet crow. So even till date now लोक आमकां वळखता की आमकडे पेट क्रो आहा म्हणून. आनी जेन्ना एनी टायम आमी आतां खूंय वसत खूंयचे प्रोग्रामांक जावं नॉर्मल इवन बाजारांत तर वसत आनी दॅट पर्सन नो दॅट वी हॅव अ पेट क्रो. पयलो क्वेश्चन तुमचो कावडो कसो आहा. दॅट इज दॅट वन क्वेश्चन लिटरली तुका सांगो एक तरी मनीस आमकां विचारताच नो मॅटर लायक हू द पर्सन इज. सो एक तेका लागून एक आमकांय मातशी आयडेंटिटी आहा कशी. I don't know. My bond and his bond like brother sister. I would call him stupid because जेन्ना तो हांव जेन्ना फोनार तेका दिश्टी पडलें हांव जेन्ना कॉलर आहा तो रेड बटन मारता कट करपाक. You know how you have that brother sister bond. So it's like that ki he gets jealous and he cuts the call directly. Till date he does that. बंद पडटा. सारको मारता रेड बटनाचेर मारता आनी बंद उडयता. So that's what that bond is like a brother sister कित्याक इतली आतां वर्सां आहा तो. आनी म्हाका झगडीं करता तो कितें जालें अशें in case if like I obviously I go and I tease him like that येतलो चोंच मारतलो and literally he'll peck me so hard that blood will come. I don't say anything because
to be understood because it was my fault. I, teached him like. But yeah, he's a very sweet fellow. No. As said. पण ते हें मारल्यार तशें कांय हें जायना तशें तुका at the moment. आयले जाल्यार सुद्दां तुका कितें इंजेक्शन बी घेवचें पडटा काय काय ना Normally आता normal नॉन इन्फेक्शियस म्हणजे कांय तशी रिस्क कांय नासता ते भितर मारले म्हणून तशें काय ना. आनी ताका ताजें कशें कॅर घेता कोण सगळ्यांत चड ताका कॅर कोणें घेता मामा बिकॉज मामा चडशें तेज्या बरोबर आसता सो इवन आतां एक पॉयंटार हांव दाडा बसून ना घरान first thing he will say, even if we are there in the house, first person that he'll call out to his mama. Even as we enter in the house, first thing he'll say mama. Mama जशी पडा ना आख्ख्या घराक तो भोंवतलो मामा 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 करून आख्ख्या घराक भोंवता तो. But he does get annoyed if somebody comes in the house. Like I remember many times, लोक आमगेर येता like कितें band practice आसो तो कितें आसो लोक येता. So he's like free in the house. एक पडे आमी ताका भितर घालता रुमान कित्याक आतां लोक अहो बसलो आहा न्हू and he doesn't like the person. I don't know how he doesn't like people and all like that. Certain मनशांक सगळो सगल्यांक ना. He'll go and he'll peck the person. ताजे खातीर अशें कितें प्रॉब्लेम जाले अशें कितें आसा केन्ना जालें एनी रिमेंबर एनी कशी इन्सिडंट वेर Problem अहें नो. No, not problem as such. He's lucky. or for us. or good thing and some good nice experience. I remember once जेन्ना आमी कॉटेजान रावतालीं आमच्या हेच्या सायडीक न्हू लायक इट्स नॉट लायक अ बॅड थिंग पूण वॉट ही सफर्ड एक्चुअली इज आमी टावर एक आहलोलो आमच्या बिल्डिंगेची कुशीक बिसायड्स द क्वॉर्टर्स. So I have personally seen how a bird gets, affected by the tower. कित्याक तेका tumor balls जालेले. He had tumor balls all over his body, on his beak and on his legs and all. So we came to know it's tumor balls because Dr. Gustav, he treated him for free. For free, like he literally, used to give him injections for free. And he treated him that well that he's, good right now. सो तेणे ती ते तेजे कितें पडलेले द बॉल्स हार्ड जावन अशें पडले ते सो ही सेंड दॅट फॉर टेस्टिंग तेन्ना म्हणूंक लागले ते ट्युमर बॉल्स सो वी रियलायज इट्स बिकॉज ऑफ द टावर रेडिएशन बिकॉज ऑफ द रेडिएशन सो आमकां सारकें अहें वी सॉ दॅट इफेक्ट दॅट प्रूफ दॅट हाव बर्ड्स गेट अफेक्टेड बाय रेडिएशन सो ते एक आहा एंड वेन ही वॉज स्मॉल आमी तेका भायल्यान दवरतालीं. So when you should keep him outside, he doesn't have 2 nails. I don't know if you've noticed. He doesn't have 2 nails. When he was small, तो बायलान आसतालो so rat तेणे येवन तेचे 2 नाक्षो काडलेल्यो. So from that time तो मागीर आमी घरान दवरूंक लागले तेका. We had another crow inside. So तो तेका मारतालो so एका आमी बायलान दवरताले. So from then he also started residing in the house along with us. So these are like the 2 things that I remember that he suffered. One is like I feel आमी म्हणटा technology and we should have 4G 5G and all. I'm not against it but also even, has some effect. Even there is effect on birds also. We've personally seen that. Anik ek if you see like something known as socially ki I don't like when people put firecrackers. Te bita. So they are ते आवाजान आनी हें करून so we should be sensitive enough that we should understand not only human beings, there are also animals and birds in living with us and we have to take care. Not only birds to that extent, even dogs. आमच्या घरान like we have 4 dogs. So ते पासून affect जाता. आमच्या घरान कितेंय फंक्शन आसूं आमी firecrackers or कांय लायना because they get affected. Right. Because of that reason. Now you cannot stop other people from doing that. Exactly. But one has to be sensitive now. Yeah. Everybody should become sensitive. Exactly. Not only pollution, but not only pollution is an addition thing. Additional is there. Sound pollution, water pollution, air pollution. It is all kind of pollutions actually. That is there. And they and त्यांका कितें they have more hearing power than us. So at the poise बसून हिडो जालो ये हिंगा भितर घरा. So that like we feel little like and आमचे so we feel little exactly like bad like ते भिता. तहे जाता. So only when you have that attachment with that animal or a bird, then you realize actually how our actions can affect them. Exactly. So if everybody if we start thinking about it, then I don't think there will be any problem. Exactly. And hopefully you will have many more years आणि तर तुमच्या बरोबर असंच फॅमिली भितर रावचो. Fingers crossed. ओके आमी 25th of Jan तेजो बर्थडे करता एवरी इयर तेजो म्हणजे ते दिसा तेका हाडलो पळय तो दीस
सो आमी त्या दिसा केक हाडटा आनी तेजो बर्थडे करता. आनीक वॉट्सॅपार घातली न्हू देर आर सो मेनी विशीस, म्हणजे सगळे लोक ताका विश धाडटा, म्हणजे हॅपी बर्थडे टॉम, हॅपी बर्थडे टॉम म्हणून. म्हणजे लोक ताका टॉम, म्हणजे आमी ताका पर्सनली बाशू बाशू म्हणून ताका उलो मारता. हय. आनीक म्हणजे हो हॅपी कहो आसता सगळो करता हो. केन्ना असो डावन नासता असो ना ना, म्हणजे खुशी सारको, म्हणजे आपणाक विश करता मागीर आमी मोबायलाचेर दाखयता ताका. मागीर म्हणजे केकीचेर पासून ताका हॅपी बर्थडे टॉम बॉम मागीर ते म्हणटा, आमी भितर सरतना तो विचारप आयज कोणाचो बर्थडे म्हणटा, ते जाणा आमी फकत मनजालीच्या बर्थडेक केक हाडटा, म्हणजे स्पेशल तांकां हाडटा. सो तो डायरेक्ट आमकां केक कॅरसिडीन विचारप हूज बर्थडे इज टुडे मॅडम म्हणटलो. टॉम्स बर्थडे, पॅरट्स बर्थडे, म्हणजे मागीर ते प्लुटो आनी ते सुणी आहा तेजे सगळ्यांचे करता. आतां 2 जाणांचे 25th आहा, म्हणजे हेजो बर्थडे आनी एक आमचो सुणो आहा, सो तेजो दोगांयचो म्हणजे 25th Jan. मागीर दुसऱ्याचे एक 13th आहा, एकलो आतां हाडला रिसंटली 7 months जालो, तो कॉटोजान म्हणजे हितून 5 ब्रिगेडीन आहलो. सो म्हणजे तेजी माय सारकी जाम जालेली म्हणूंक लागली, ताका पयलो आमी ऑरिया म्हणूंक लागलो, हाडलो. आतां तोय बरो एक्टीव जाला, म्हणजे उलयता. हय लोकल लोकल लोकल, पूण बरो फ्रेंडली सारकी, म्हणजे आतां ती सगळीं अलॉंग बरी वयता. हय. इवन आतां सांगचें म्हळ्यार तो ऑलमोस्ट मरपाचो आहलो, म्हणजे तो पोर आहलें पळय तें, तेजी आख्खी फॅमिली मेली, माई मेली, दुसरी पोराय मेली. हें पळयताच म्हणूंक लागलें वील टेक दीस वन, आनी ताका हाडलो. म्हणजे मागीर ती आतां डॉक्टर पासून म्हणटा पोजान यू आर सो दिस थिंग म्हणटा लक्की, म्हणजे दीस डॉग इज अ लक्की डॉग म्हणटा दॅट यू आर सेव्ड 1 person's लायफ म्हणटा. आनीक आतां तो हायटीक म्हणजे बरो जाला. सो ती म्हाका म्हणटा इफ यू डोंट वॉन्ट दॅट डॉग प्लीज गिव इट टू अस, म्हणजे चड फ्रेंडली सारको. पयलीं म्हणल्यार म्हणजे आतां मातसो तो ती भिरांत कशी आहा ताका, म्हणजे 5 ब्रिगेडीन ते सगळो सायरनाचो आवाज जाता न्हू, मातसो कितें आवाज जालो पयलो धांव मारता भितर. आतां मातसो मातसो उलोवंक बरो लागला, म्हणजे हेका हॅलो म्हणटलो, आय लव यू म्हणूंक लागला आतां न्ही असो. म्हणजे रिसंटली 7 months न्हू, 7 months जाली ताका. म्हण आतां हांव भितर म्हणजे सगळीं फ्रेंडली, म्हणजे एसी बेसी घालून सगळे सुसेगाद आपणाच्या जाग्यार आसता. टायम जालो सगळे धांवता आपणाचें तिथो. भायर आतां फकत ते एकलेच आसता. तें जाल्यार अशें कोणें सोडलेलें पोजान हाडून कॉटेजा कडेन सोडलेलें ल्हान पोर. मागीर हांव तिका जेवण घालूंक लागलें. जेवण घालता घालता मागीर तें मातशें व्हडलें जालें. व्हडलें जाता आमी कॉटेज सोडपाक लागलीं, म्हणजे तिका सगळीं कॉटेजान धांवडावंक लागलीं. ते येवन आमच्या देरा कडेन बसताले. मागीर आतां आमी हिंगा शिफ्ट जाले तेन्ना हिंगासून ताका हांव जेवण धाडटालें. मागीर म्हाका थंयसर थिंगा म्हाका कोणें कॉल केलें, मॅडम म्हणूंक लागलो ते तुमचे सुणें खायना जेवण जेयना, म्हणजे आमी केन्ना एका वचोंक जायना जाल्यार उरतालें. एक दीस आमी गाडी घेतली, एका घातले गाडयेन आनी घेवन हिंगा हाडून चल्लें. आतां ते ऑलमोस्ट 20 years क्रॉस जाले, म्हणजे आहा सुसेगाद हांव. म्हणजे कोणा कडेन जाक ना, उगीच आपणाचें बसता. मागीर ती कॉटेजांसान फोन मारताली, म्हणजे तुमी हाडून ते सुण्यांक पत्ते सोड, हिंगा कोण कोण आतां येतात ते आसल्यार कोण येयनाहले. हांवें म्हणलें ना, आमी म्हणलें एक फावटी येयली आमी दिना कोणाक आसूं म्हणलें. म्हणजे ती लिटरली ताका सगळी चेस करताली, अशी ते कोणाकूच कितें करना. फ्रेंड इवन रस्त्यार वचोन म्हणजे ते आपणाची आंग साफ करप आसलें, म्हणजे गरम म्हणजे गरम जाता वयल्यान आख्खे ट्रॅफीक ब्लॉक जाताले, म्हणजे दोनूय सायडीन ट्रॅफीक ब्लॉक, पूण ताका अलाव करताले ते, म्हणजे तिका एका म्हणजे बॅक तेजी गरमेक हरजिताले तिका. आनी मागीर भितर येवप आसलें, म्हणजे सगळें दोनूय सायडीन ट्रॅफीक ब्लॉक मार. आमी ताका आपयल्यार पासून येयनाहले, म्हणजे इतली फ्रेंडली सारकी, म्हणजे चड बरी. चडशी आमची सुणी तोरली, म्हणजे लिटरली हिंग ती हाडूंक ना, म्हणजे हय कोणें सोडलेली कितें गेलेली आमी हाडून पोसल्या. पूण सद्याक सगळीं बरे भशेन आख्खी सगळें अलोंग जाता. 4 सुणी आहा, एक पॅरट आहा आनी एक कावडो, म्हणजे ते 3 कावडे गेले, पूण सगळीं ऑन टुगेदर. हय हय. काल सगळीं कॅट वॉक करतालीं. पॅरट फुडें, मागीर ती दोनूय सुणी आनी मागीर तो फाटल्यान कावडो. पूण एक एक टायमार मागीर मातशें कितें जालें जाल्यार झगडटा, पूण एक आवाज केलो म्हणटा सगळीं आपआपणाच्या जाग्यार वचून बसता. म्हाजो टायमपास तितून, ही दोगांय कामाक वयता, म्हाजो टायमपास तें कडेन. म्हणजे सगळो गो तूं हो उला मारतालो तो उला मारता, म्हणजे सगळीं सोदीत भोंवता ना जाल्यार. हय, म्हणजे म्हाका ते कडेन टायमपास कहो जाता सारको, म्हणजे तो उलयता. इवन आतां तो टॉम तुका चड सारको मातशें दिश्टी पडना कमेस उलो मारीत राव, म्हणजे ताका एक फावट दिश्टी पडलें मागीर सुसेगाद जाता. इवन हांव टॅरसीर वचोन रोप घालूंक बो मारीत रावता लिटरली, म्हणजे थिंगा पासून येता आख्ख्या घराक तो भोंवता. आपयलो म्हणटकच येता. एक एक टायमार मागीर भायर वचोन बसल्यार मातसो त्रास करता भितर येवपाक, म्हणजे ताका भायर लायक वाऱ्याक पावसाक हो रावतलो, आनी एसी सारकी लायक. म्हाज्या वांगडा आसा आजाबेदो फॅमिली. आनी ही आज हांव बरोवच्यान पळयलां की ही फॅमिली कशी मनजातीक आनी तांचे कडेन वेगळे वेगळे तरेचे एनिमल्स आसा, बर्ड्स आसा. आनी हो आमचो टॉम स्पेशल गेस्ट, आनी तांचो हे सगळे जे आसा जे तांणी खंय खंय इंजर्ड जाल्ले कुत्रे, इंजर्ड जाल्लो कावळो हाडून तांचे कॅर घेवन तांकां डॉक्टराक दाखोवन तांकां बरें केलां. सो इतलें कंपॅशनेट काम ते इतले वर्सां करता. हाका 18 years जालीं. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे हेज बिकम अ फॅमिली मेंबर. ते अशी तांचे फॅमिलीचो मेंबर कसो प्रत्येक ह्या मनजातीक ते ट्रीट करता. तांचो कावळो आसूं
तांचो पॅरट आसूं नाजाल्यार इवन तांचे कुत्रे आसूं. सो अशे तरेचे तांचे इवन मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे एवरी इयर तांचे सगळ्यांचे बर्थडे ते सेलिब्रेट करता. केक हाडून स्पेशल बर्थडे तांचो सेलिब्रेट करता आनी अख्खी फॅमिली तांकां विश करता. सो इतलो तरेचे हे डिफरंट आनी युनीक अशी फॅमिली आनी युनीक अशी हे तांचे पेट्स आनी स्पेशली हो जो टॉम आसा तो तर वेगळे वेगळे तरी करामती करता. जे कावळो हरशीं असल्यो गोश्टी करना, पूण हे एक्चुली इट्स अ डिफरंट थिंग. इट्स लायक गिन्नेस बुकान वचपाक असल्यो गोश्टी तो उलयता, तो सांगता, तो लायट पेटयता. आमी आतां पळयलां आतां हाजे पयलीं तो लायटी पेटयता, लायटी बंद करता आनी कोण ना जाल्यार सगळे अख्खी घराचे लायटी पेटोवन दवरता. सो इतलें तो दाराचेर नॉक करता, किचनान खंय कितें शिजता आनी रेडी जाता ताका तिका वचून सांगता. सो अशी इतल्यो गोश्टी तो करपाक शकता, एक कावळो करपाक शकता, हें आमी इमॅजीन करपाक शकपाना. सो ऑल क्रेडीट गोज टू दीस साजावद फॅमिली. ती तांची इतली कॅर घेता, तांकां आपल्याच्या भुरग्यां भशेन ताका अक्षर सांबाळटा. आनी 1 आनी 2 वर्सांनी 18 years एक कावळ्याक सांबाळप इज समथींग ग्रेट. आनी हाजे पयलीं तांचे कडेन आनी 1-2 कावळे आशिल्ले, तांकां तांच्यानी बरे करून तांकां सोडले. सो अशें तेजे हो वचना, हो तांचे कडेन इतलो अटॅच जाल्लो आसा की तो ताका भायर सोडल्या सुद्दां तो वचपाक तयार ना, तो परतो बॅक येता. सो अशे तरेची की आजावद फॅमिली तांकां खरेंच अपुरबाय करपा सारकी आनी इतली बरी गोश्ट ती करता. आनी आतां शेवटी आनीक आमी हाजे पयलीं सुरवातेक सांगल्या भशेन मिस्टर आजावेदो आसा, तो इज अ गूड म्युजिशियन. बरे ट्रम्पेट वाजयता, ड्रमर. आनी ताजे खातीर आमकां जस्ट रिक्वेस्ट करता की लास्ट निमाणे हो प्रोग्राम आमी क्लोज करचे पयलीं तांचो एक बरोसो एक ट्यून हाजेर जावची आनी आमच्या विवरां खातीर अशें तांकां रिक्वेस्ट करता. शुअर. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव दिप्तिका कोडकाराच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळय मुखेल खबरो.
शांतीनगर वास्को जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याक जाग्यारूच मरण, 2 जाणांक गंभीर जखमी. उपचारा खातीर बांबोळेच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत केल्यात भरती. सुरावले ग्रामसभेत दक्षिण गोंयांत जावपी सन्मानाक विरोध, रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो दिवपाची जाली मागणी. आकेबाईश ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंचा सयत 5 पंचांनी मारली दांडी, लोक फुरियोज ग्रामसभा अर्द्यार सोडून गेले घरा. गोंयांत अंदूं चड पावसाची नोंद, आतामेरेन पुराय राज्यात 125.82 इंच पावस, सरासरी पावसा परस अंदूं 55.5% चड पावस. फाटल्या 5 वर्सांत राज्य सरकारान सर्वोच्च आनी उच्च न्यायालयात सरकारी आनी खासगी वकिलांचेर मोडले 66,88,000 रुपया. मंत्री आलेख सिकिराची विधानसभेत लेखी जाप. आनी गोंयच्या दोनूय विमानतळावेल्यान वट्ट 34.42 किल भांगराची तस्करी, केंद्रीय वित्त खात्याच्या राज्यमंत्र्यांची लोकसभेत लेखी जाप. आता खबरो विस्तारान. शांतीनगर वास्को शेनवारा मध्यान राती जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याक जाग्यारूच मरण आयले, जाल्यार 2 जाणांक गंभीर दुखापत जाल्या. 2 जाण उपचारा खातीर बांबोळेच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत भरती केल्यात. शेनवारा मध्यान राती शांतीनगर वास्को जाल्ल्या स्वयं अपघातात एकल्याक मरण आयले, जाल्यार 2 जाणांक गंभीर दुखापत जाल्या. कारवेले नियंत्रण सुटिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचे कळटा. डेव्हिड क्रूज आणि सहर्ष भोसले ह्या 2 तरणाट्यांक गंभीर दुखापत जाल्या, जाल्यार संजोत बोरकार हाका उपचारा वेळार जीएमसीत मरण आयले. हे 3 जाण मांगरावेल्यान दाबोळे विमानतळाच्या दिकेन वताले. येताले बरे स्पिडीन येयले, हांवूय नासलो, आमी भितर आसलोले, आमी ऑलिंपिक चोयताले. आवाज जालो म्हणून बाद सोडले, जाल्यार हिंगसान ते म्हाका ते ओवर स्पिडींगान जायते एक्सिडेंट जाताय. हेजे पयलीं 2-3 एक्सिडेंट जाल्ले हिंगा. हय, सो ते मातशे थिंगसान भायर पडले, मागीर तो म्हाका दिसता आउट ऑफ कंट्रोल जालो थिंगा. आउट ऑफ कंट्रोल जावन मागीर तेणें तो सामको मारली हेजेर आनी झाडां बिडां उडयली आनी सामको ते रेलिंगाचेर मारले तेणें. आनी रेलिंगाचेर मारून पत्ते पडले सामकी गाडी सुद्दां. थंय चोयल्या ती गाडी कितली जाल्या पळय ती. सो 2 जाण फाटल्यान बसलोले आहा पळय तांकां चड मार लागलो. ड्रायव्हर ओके, ही वॉज ओके, ताका भायर बी काडलो, पुलीस बी आयले आनी सगळे लोकांनी बी आनी तो आतां एंटनी म्हणटा ते थिंगा तो आमचो नेबर तो धांवून येयलो आनी थिंगा सगळे लोकांनी भायर काडले, देरां बिरां ओडून काडून भायर काडले. तेन्ना 2 जाण सारके जाम जाल्ले. मागीर तांकां तशें पुलीस PCR आहा पळय ती एथिका पळय भोंवता पळय ते पुलीस येयले. मागीर तेंचे गाडयेन ताका उबारून हाडून घायले बी आनी मागीर तांकां चिखली येले. तेजे फाटल्यान मागीर आमकां खबर ना. मागीर तेजे फाटल्यान एम्बुलन्स येयली, पुलीस येयली आनी फायर ब्रिगेड येयली. बट फायर ब्रिगेड येयलोली बिकॉज ऑफ ते झाड बी व्हडलें पडलां काय म्हणून चोवपाक. पूण ते झाडां ल्हान ती. बट कितें जालां तें सारकें खबर ना. ते कशें कितें ओवर ते चड स्पिडीन आसलेले पूण इतलेंच. आनी ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आकेबाईश पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंचा सयत 5 पंच वांगड्यांनी दांडी मारली. तांकां लागून थळावे लोक चाळवले. तिडकल्ल्या लोकांनी ग्रामसभा अर्द्यार सोडून ते घरा गेले. पंचायतीत जाल्ल्या भ्रष्टाचारा विशीं कागद दाखल करतले असो इशारोय लोकांनी दिलो. आकेबाईश पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंच आणि 5 पंच वांगडी गैरहजर राविल्ल्यान थळावे आक्रमक. ग्रामसभा अर्द्यार सोडून लोक गेले घरा. सामान्य मनीस पुलीस स्टेशनात वा विधानसभेत आपले प्रश्न मांडपाक शकनात. ताका लागून तांचे खातीर ग्रामसभा आसता. मात हेच ग्रामसभेक जर सरपंच आणि उपसरपंचान दांडी मारली जाल्यार प्रश्न कोणा कडेन मांडपाचे म्हूण तिडकिल्ल्या थळाव्यांनी प्रश्न केला. The sarpanch is going on leave. Soon after sarpanch, deputy are going on leave. So here the Gram Sabha members who are over here, I don't know, they are facing hardship, and I think so. The Minister for Panchayat, Honorable Minister for Panchayat should look into this. The Director of Panchayat, the Deputy Director of Panchayat should look into this. The hardship faced by the Gram Sabha members, because what is going on till today, no development has been taken place. Only development was the outing of the
deputy sarpanch and the deputy sarpanch and the new sarpanch. That was their development. Let them show the report card of what they have done for the last 8 months. And they have been giving excuses, and now they are, because they have been running out of excuses. This of they going on leave. So I think so. The Gram Sabha members have taken a good decision to boycott this meeting, and they have been requested to the secretary to take a next Gram Sabha meeting when the sarpanch or the deputy sarpanch takes charge. पंचायत अभियान कितले दीस दवरताले तुमी? पंचायत फॉर्मेशना फाटल्यान एक व्हेरी होलिस्टीक रिजन आशिल्ली की गांवच्या लोकांक वाचा मेळची. प्रत्येक मनीस असेंब्लीन वचून कंप्लेंट दिवंक शकना, प्रत्येक मनीस वचून कोर्टान कंप्लेंट दिवंक शकना, प्रत्येक मनीस वचून पुलीस स्टेशनार दिवंक शकना. हाजे खातीर पंचायत आशिल्ली न्ही. आतां अविनाश आसतना कामां जातालीं, रस्ते जाले, कितलेशे गटर जाले, अवेलेबल आशिल्लो. हांव कितें म्हणटा आतां आमच्या सरपंचान रेजिग्नेशन दिला आफ्टर ऑलमोस्ट 2-3 months ऑफ लीव. ही मे बी हॅव्हिंग अ व्हेरी गुड रिजन फॉर इट. आमकां तशें पर्सनल हेजेर कोणाचें उलोवपाक मेळना, पूण समबडी शूड बी देअर टू लूक इन टू दीस मॅटर. आतां डेप्युटी ना, पंची ना, आनी तांकां आतां 2 जाण ना म्हणून सामकी तांची बिल्डिंगय ना ही. मजगती सरपंचाच्या आणि उपसरपंचाच्या गैरहजेरी विशीं जेन्ना पत्रकारांनी पंचायतीच्या सचिवाक विचारले जाल्यार तो म्हणटा सरपंचान राजिनामो दिला आणि उपसरपंच खंय भलायकी इबाडल्या म्हूण रजेर गेला. सरपंचान रेजिग्नेशन दिला आणि डेप्युटी सरपंच किती तेगे हेल्थ ग्राउंडाचेर ते लिव्हीर गेला. ग्रामसभा आपण बंद झाली. ग्रामसभा तिने कॉलआउट केली. इमर्जन्सी लोक बळ मारपाक लागले ग्रामसभेक. ग्रामसभा सरपंच ना, डेप्युटी सरपंच ना, ग्रामसभा एडजॉर्न कर म्हणून. आता डेप्युटी सरपंच आणि सरपंच आता कितलेशे महिने झाले पळय आम्ही लिव्हर जाता. कितले झाले असेल तुम्ही आता लिव्ह आणि हांव कितकोन सांगता ते अजून कोण सांगता. सद्या लिव्ह घातला तुमी दिता न्ही परमिशन. आमी परमिशन दिना. ते घालता वयता आमी काय परमिशन आमी दिना. कितकोन सांगताले लिव्हर गेलो. गोमंतक टीव्ही खातीर आके बायस्टान भीमा पाटील. गोंयांत अंदू वर्सांत चड प्रमाणात पावस पडला. आतां मेरेन पुराय राज्यांत 3198.6 मिलीमीटर म्हळ्यार 125.92 इंच पावसाची नोंद जाल्या. सरासरी पावसा परस अंदू 55.5% चड पावस पडला. फाटल्या कांय दिसां सावन राज्यांत उटंगराचो पावस चालूच आसा. फाटल्या 24 वरांत वट 45.9 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. उत्तर गोंयांत 3301 मिलीमीटर म्हळ्यार 129.96 इंच जाल्यार दक्षिण गोंयांत 3108.1 मिलीमीटर म्हळ्यारूच 122.36 इंच पावसाची नोंद जाल्या. सांग्यार सगळ्यांत चड म्हळ्यार 106.2 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. ताच्या फाटोफाट केप्यां 85 मिलीमीटर पावस पडला. उपरांत काणकोणांत 64 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. मडगांव 52 मिलीमीटर, फोंड्या 48 मिलीमीटर, वाळपय 39.8 मिलीमीटर जाल्यार पेडण्यां 37.4 मिलीमीटर पावस पडला. तशेंच दाबोळे 33 मिलीमीटर, पोन्ने गोंयांत 28.4 मिलीमीटर, सांखळे 24.6 मिलीमीटर जाल्यार म्हापशां 7 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. तुम्ही जाणा आसतले गोंयांत ह्या वर्सा खूब असो पावस पडलेलो आसा. जाल्यार आतां ऑगस्टाच्या सुरवातेकूच समज आमी पळोवपाक गेले जाल्यार 125 इंच सुमार पावस गोंयांत पडलेलो आसा. जाल्यार समज मिलीमिटरान पळयले जाल्यार 3198.6 मिलीमीटर गोंयांत पावस पडलेलो आसा. ते इंचिसांनी पळोवपाक गेले जाल्यार 125.92 इंचीस गोंयांत पावस पडलेलो आसा. जो वार्षिक जो पावस आसा त्या पावसा पेक्षा ह्या वर्साक 55.5% इंचीस पावस चड आसा. आनीक फाटली 24 वरां तुमी जाणा आसतले खूब असो पावस गोंयांत पडलो. तेन्ना सांग्यार समज आमी पळोवपाक गेले जाल्यार 106.2 मिलीमीटर
लास्ट 24 वरान पावस पडलेलो आसा. केप्यां समज पळोवपाक गेले जाल्यार 85 मिलीमीटर लास्ट 24 वरान पावस पडलेलो आसा. काणकोण समज पळोवपाक गेले 64 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. मडगांव पळोवपाक गेले 52 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. पोंडा पळोवपाक गेले जाल्यार 48 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. वाळपय पळोवपाक गेले जाल्यार 39.8 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. पेडण्या पळोवपाक गेले जाल्यार 37.4 मिलीमीटर पावस पडला. आनी दाबोले पळोवपाक गेले जाल्यार 33 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. सांकळे पळोवपाक गेले जाल्यार 24.6 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. तशेंच म्हापशें पळोवपाक गेले जाल्यार 7 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. नॉर्थ गोवा समज जर पळोवपाक गेले जाल्यार 3301 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. आनी इंचिसांनी पळोवपाक गेले जाल्यार 129.96 इंचीस जातात. तशेंच साऊथ गोवा समज पळोवपाक गेले जाल्यार 3108.1 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. तशेंच समज आमी ते इंचिसांनी पळोवपाक गेले जाल्यार 122.36 इंचीस पावस पडलेलो आसा. गोमंतका खातीर गौरेश गांवकर पणजेच्यान. फाटल्या 5 वर्सांत म्हणजेच जुलय 2019 सावन राज्य सरकारान सर्वोच्च तशेंच उच्च न्यायालयातल्या सरकारी आनी खासगी वकिलांचेर वट्ट 66,88,000 रुपया खर्च केल्यात, अशी लेखी जाप मंत्री आलेक्सी केरन विधानसभेत दिली. फाटल्या 5 वर्सांत म्हणजेच जुलय 2019 सावन राज्य सरकारान सर्वोच्च न्यायालयांतल्या वकिलांचेर 15,16,420 रुपया जाल्यार उच्च न्यायालयांतल्या सरकारी आनी खाजगी वकिलांचेर 51,71,500 रुपया अशे एकूण 66,88,000 रुपया खर्च केला. कांय वकिलांनी बिलां सादर करूंक नाशिल्ल्यान ही रक्कम सरकारा कडल्यान देणे आसा. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमो हांणी विचारिल्ल्या प्रश्नाक कायदो मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी ही लेखी जाप दिल्या. गेल्या 5 वर्सां भितून सरकारा कडसून जे वकिलांचेर खर्च कितलो जालो असो प्रश्न विरोधी पक्षनेते युरी आलेमाव बाब हांणी उपरासलेलो विधानसभेत. ताका जाप दितना कायदा मंत्री आले सिक्वेरा बाब हांच्यांनी जाप दितना सांगले की फाटल्या 5 वर्सांत 2019 पासून आयज पर्यंत ह्या फाटल्या 5 वर्सांत सरकारा कडसून वकिलांचेर 67 लाख रुपीज खर्च जाला. हो खर्च जो आसा तो सुप्रीम कोर्टान जे वकील आसात त्यांचे आणि हायकोर्टान जे वकील आसात सरकारी आणि खाजगी ह्या दोन्ही सगळ्या वकिलांचो मेळोन हो जो खर्च हो 66,87,920 रुपीज इतलो हो खर्च आसा. आणि काय बिलां आजुनूय सरकारा कडेन पावंक ना म्हणून आजुनूय काय जे बिल्स आसा ते पे करपाचे अशें जाप तेणी दिल्ली. आतां कितले पयशे दिवपाचे उरला हे जेन्ना सब क्वेश्चन आसलो ताका सब क्वेश्चन आन्सर दितना आलेक्स सिक्वेरांनी सांगलें की सुप्रीम कोर्टान 24 प्रकरणां जाली. त्या 24 प्रकरणाचे वकील जे आसले त्या वकिलांचे 15,16,420 रुपया दिवपाचे अजून बाकी आसा. आणि तशेंच हायकोर्टान जे वकील आसले त्यांची 12 प्रकरणांची अजून बिलांच येवंक ना. सो तो आंकडो मेळना. एकूण जर पळयत जाल्यार 32 खटले जे आसा त्यांची हे पयशे दिवप बाकी आसा. 127 खटले जे खाजगी वकील जे आसा प्रायवेट वकील आसतात ते पळयतात आणि ताचेर 32 खटल्यांचे उपस्थित जी रावले त्यांची बिलां अजून येवंक ना ते दिवप बाकी आसा. 5 वर्सां आमचे वकील जर आमी काडले जाल्यार 95 जी प्रकरणां आसा तेतूनसून 49,21,500 रुपया जे आसा ते अजुनूय दिवप बाकी आसा अशी जाप आलेक्स सिक्वेरा बाब यांच्यांनी युरी आलेमाव यांच्या प्रश्नाक दितना विधानसभेत दिली. अशो अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन रावतले. पळयत रावत गोमंतक टीव्ही. फाटल्या 15 म्हयन्यांत दाबोळी तशेंच मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर वट्ट 34.42 किलो भांगराची तस्करी जाल्ल्याचें मुखार आयलां. 13.8 किलो भांगर मोपा जाल्यार 22.33 किलो भांगर दाबोळी विमानतळाचेर तस्करी जाल्ल्याचें कळटा. दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांणी लोकसभेत एक प्रश्नाक केंद्रीय वित्त खात्याचे राज्यमंत्री पंकज चौधरी हांणी लेखी स्वरुपात ही जाप दिली. एका तस्करी प्रकरणात दाबोळी विमानतळाचेर काम करपी कर्मचाऱ्याचोच हात आशिल्ल्याचे तडार आयिल्ल्या उपरांत 3 जाणांचेर गुन्यांव नोंद जाल्ल्याचें ह्या जापेंत म्हणलां.
फाटल्या कांय दिसांसावन देशभर व्हडा प्रमाणात पावस पडटा. केरळात पावसाचेर जाल्यार सांवार आयला. पावसाक लागून मंगळारा सकाळी केरळांतल्या वायनाडात पालसणां कोसळपाचे घडणुकेंत मरप्यांचो आंकडो आतां 360 पावला. आयतारा लेगीत पालसणां कोसळून परिणाम जाल्ल्या वाठारांत बचाव कार्य चालूच आशिल्लें. चिखलांत अडकल्ल्यांचो सोद आधुनीक रडार ड्रोन वापरून करतात. थळावे लोक अजूनय कांय जाण बेपत्ता आसात अशी माहिती दितात. हे फाटभुंयेर सोद ऑपरेशन चालू आसा. भुंयकांप जाल्ल्या सुवातेर वेगवेगळ्या प्रणालींचे 1300 कर्मचारी काम करतात. राज्य सरकारान पुनर्वसन येवजण जाहीर केल्या आनी पिडेस्तां खातीर नवी घरां बांदून दिवपाचें जाहीर केलां. दिवचलच्या 4 लेन बायपास रस्त्याचेर एकाच वेळार 4 गोरवांचो बळी गेलो. शेनवारा राती उसरा हो अपघात घडलो. बायपासाचेर बशिल्ल्या गोरवांक अज्ञात वाहनान धडक दिली. उपरांत वाहनान सयत वाहन चालकान फुशो काडल्यो. अपघातांत बळी पडिल्ल्या गोरवां मदीं 2 वासरां आनी एके गायेचो आस्पाव आसा. नगरसेवक विजय कुमार नाटेकार आमच्या एक्सिडेंट गोरवांक जायत आसा. आतां जर पयलीं गाडयांचे एक्सिडेंट जाय ते आमी आतां पुलीस बी दवरल्या आनी आतां बंद जाल्या. पूण गोरवांचे एक्सिडेंट आहा ते आतां 4 गोरवां हें जालीं म्हणजे समतीच ऑन द स्पॉट मेली. पूण हांव आतां लोकांक विनंती करता की तुमी एक तर गोरवांक तांची बांदा ना जाल्यार आमी गोशाळेन व्हरता आमचे कडेन मेळा. पूण अशें गोरवांक जी लास्ट हें आसा गायो आसा म्हशी आसा त्यो अश्यो रस्त्यार मरोंक जायना. आमी जाणा की रातचे हे फास्ट मारता तो हायवे हे सगळी बरोबर आहा. पूण पावस पडल्या कारणान आनी काळखान थोड्याशा लोकांक ते दिसना की दिसपडटा तेंचे. म्हणून हांव परत लोकांक आनी एकदां विनंती करता आनी आमी खूब फावटी गोमंतकच्या माध्यमांतून लोकांक आमी सांगलां की गोरवांचे अशें प्रॉब्लेम आसा ती म्हणून आनी लोकां कडेन परत हें केल्या विनंती केल्या. दिवचलचो नवीन 4 लेन बायपास दिसान दीस वादाचो विशय जायत आसा. ह्या बायपास रस्त्याचे लोकार्पण केल्या उपरांत ह्या बायपास रस्त्याचेर अपघात घडत आसा. फाटल्या 6 जुनाक ह्या बायपास रस्त्याचें लोकार्पण केलां. ताचे उपरांत ह्या बायपास रस्त्याचेर ल्हानसान मेळून आतां मेरेन किमान 10 अपघात घडल्यात अशी माहिती मेळटा. बायपासाचें लोकार्पण केल्या उपरांत 23 जून ह्या राती ह्या बायपास रस्त्याचेर पयलो अपघात घडलो. मजगतीं दिवचलच्या बायपास रस्त्याचेर मोकाट गोरवांची समस्या दिसान दीस वाडत आसा. ह्या बायपास रस्त्याचेर वचत थंय गोरवां थपकल मारून बशिल्लीं दिश्टी पडटात. रातच्या वेळार तर गोरवां रस्त्याचेर बशिल्लीं असतात. रातच्या वेळार पावस पडत जाल्यार वाहन चालकान ह्या गोरवांचो अदमास येना देखून वाहन चालक नियंत्रण होगडायतात आनी सरळ ह्या गोरवांक धडक दितात. बायपास रस्त्या वयल्या ह्या गोरवांचेर नियंत्रण येवपाक जाय अशी मागणी वाहन चालक आनी सामान्य नागरीक करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. गोंयच्या 13 उत्पादनांक बेगीनूच GI टॅग मेळपाक शकता. हे खातीरची प्रक्रिया सुरू आसा. पोरू गोंयच्या 5 उत्पादनांक GI टॅग मेळ्ळ्यात. मांगिल्ल्या लांबो, उकडत तांदूळ, मुसरा दामो, ताळगांवची वांयगी, गोंयचे काजू, नाल्ल, हुर्रा, घुमट, गोवन सॉसेजीस, कोकोनट फेणी, कुणबी साडी, दोदोल आनी काविकल एक GI टॅग मेळपाक शकता. गोंयच्या 13 प्रॉडक्ट्सांक GI टॅग मेळपाच्या वाटेर आसा आनी पोरू 5 गोंयच्या प्रॉडक्ट्सांक GI टॅग ऑलरेडी मेळ्ळा. ह्या वर्सा जे आमी 13 प्रॉडक्ट घातल्या GI टॅगान गोंय सरकारान ताची प्रक्रिया सुरू जाल्लेली आसा आनी हे 13 प्रॉडक्ट्सांची लिस्ट कितें ही हांव तुमकां सांगतलो. पूण ताच्या पयलीं हांव एक सांगता की टॅग कित्याक इम्पॉर्टंट आसा. कारण खंयच्याय राज्याची वेगळेपण केन्ना वळखलें वयता त्यांच्या त्या राज्यांनी जे प्रॉडक्ट्स जाता त्या प्रॉडक्टांक जेन्ना GI टॅग मेळटा तेन्ना तेचें खाशेलेपण वळखलें वयता. त्या खातीर गोंयचे पोरू 5 प्रॉडक्ट्सांक GI टॅग गोंय सरकारान घेतले आनी आतां 13 प्रॉडक्ट्सांची लिस्ट GI टॅग अप्लाय केला आनी त्याची प्रोसेस जी आसा ती स्टार्ट जाल्लेली आसा. ती 13 प्रॉडक्ट खंयचे हे तुमकां सांगता. तितून पयलें नांव आसा तें म्हटल्यार मांगीलाल आंबो. ह्या आंब्याचो एक प्रकार आसा जो गोंयांत जाता. कोरगूट तांदूळ हे गोंयांत जाता.
मुसारत आंबो हो एक आंब्याचो प्रकार आसा, हो गोंयांत जाता. ताळगांवची वांयगी ही ताळगांवची खासियत आसा ती ह्या लिस्टान आसा. गोंयचे काजू हे जर फामाद आसात पूण ताका GI टॅग नासले आयज पर्यंत, सो ते नांव ह्या लिस्टान एड जाल्लेलें आसा. नाल्ल, गोंयचे नाल्ल ते आसा. हुर्राक, घुमट, जाल्यार गोंयचे सॉसेजीस हे ह्या लिस्टान आसपाक. कोकोनट फेणी एकाय GI टॅग मेळपाच्या वाटेर आसा. ही म्हायती ऑलरेडी देविया राणे हांच्यांनी सांगल्या, प्रेसानूय सांगलेली की फेणीक GI टॅग मेळपाच्या वाटेर आसा. कुणबी साडी ही एक गोंयचे वेगळे खाशेलपण आसा आनी एका कुणबी साडीक सुद्दां GI टॅग मेळपाक जाय म्हूण तेचोय आस्पाव ह्या लिस्टान जाल्लो आसा. दोदेल आनी फायनली कावी कला, ह्या कावी कलेचोय आस्पाव ह्या लिस्टान गोंय सरकारान केलो. ह्या चालू आसलेल्या असेंब्ली सेशनान विरोधी आमदार विजय सरदेसाय हांच्यांनी हो टॉपीक काडलो की गोंयची कावी कला हेका टॅग मेळपाकूच जाय. कर्नाटक राज्यान ऑलरेडी ह्या कावी कले खातीर अप्लाय केला आनी ती कर्नाटक सरकार ही कावी कला चोरून वयच्या पयलीं गोंयच्या कावी कलेक हो GI टॅग मेळपाकूच जाय अशी मागणी आमदार विजय सरदेसायन केली. त्याच्या उपरांत हेचो कावी कलेचो आस्पाव ह्या 13 प्रॉडक्ट्सांच्या यादीन केल्लो आसा. सो ह्या 13 प्रॉडक्ट्स GI टॅगाक अप्लाय जाला आनी ताचो प्रोसेसूय चालू आसा. अश्यो अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक TV. फाटल्या म्हयन्यासावन सेगीत पडपी पावसाक लागून सुपारेच्या पिकांक बरोच फटको बसलो. बागेदारांक आर्थीक लुकसाण जाला, तांच्यांनी सरकारा कडेन लुकसाण भरपायची मागणी केल्या. शेताबरोबरच सुपारीच्या पिकाक लेगीत पावसाक लागून फटको बसला. फाटल्या म्हयन्यासावन पडपी पावसाक लागून खेडे सावयवेरेच्या आनंद कडेकार हांच्या बागायतींतल्यो माडयो वाऱ्याक लागून मोडल्यो. सुपाऱ्यो गळपाक लागल्यात. देखून सरकारान कितें तरी लुकसाण भरपाय दिवची म्हूण तांणी मागणी केल्या. कुळागर म्हणजे ह्या वर्सा पावस भरपूर पडलो न्हय, ते खातीर आतां केल्या टायमार सुपारी सगळी गोवन पडल्या. हय, कुळागरां माडयो मोडल्या वाऱ्यान आनी कितें जालां, अशी नुकसाणी भरपूर जाल्या. वाळाच्यो झोडो मोडल्या आनी त्या बद्दल आमकां सरकारान कितें तरी हेचेर मदत करची. बागायती कुशीक आशिल्ल्या व्हाळांत लोक कोयर हाडून उडयतात. ताका लागून उदक प्रदूषित जाता. तशेंच बागायतदाराकूय ह्या कोयराक लागून त्रास जाता. लोकांनी कोयर व्हाळांत उडोवचो न्हय अशें आवाहनूय आनंदान केलां. बांदार म्हणजे कितें विशय, बांद हो सगळ्याचो, म्हाका सुद्दां बांद लागता तो, पूण कितें आसा त्या टायमार ते हें काडिना, आडयता तें पळी काडिना आनी तें उदक व्हांवोन सगळें व्हरून म्हाजे कुळागरां गेलें, सगळे कुळागरां नाश धूस जाले. बरें वयले लोक पळय कितें कचरो व्हाळां उडयता न्हय, तो सगळो व्हाळां येवन थंय लागता बांद मोडिनाशिल्ल्या कारणान आनी तें उदक सगळें हें जाता दूशीत जाता. सो तेजेरूय थळाव्या लोकांनी हय, थळाव्या लोकांनी हेजेर विचार करचो मातसो. व्हाळां उडयतना मात तर थोडो विचार करचो. नमस्कार, सध्या मी आसा सावयवेऱ्या गांवांतल्या खेडे वाठारांत, जंय हांगा एक विजयदुर्गा देवस्थान केरी जें आसा त्या तळयेचो एक फाटो, एक व्हाळ हांगा व्हांवता. हांगा चडशा लोकांचें उत्पन्न म्हटल्यार कुळागरी उत्पन्न, पूण दुर्दैवान सध्या शहरीकरणाचो प्रभाव ह्या सैमान नटलेल्या भागाचेर पडपाक लागला. हो पारंपारीक ओहो नालो जो आसा, ह्या नाल्यान सध्या लोक नाका जाल्लो कचरो हाडून उडयतात. कुळागरी लोक आपले परीन काळजी घेवन त्या कचऱ्याची विल्हेवाट लायतात, पूण शहरी भागांतले कांय सुशिक्षीत लोक ह्या नाल्यान नाका जाल्लो कचरो वापरतात, जातून भुरग्यांचे डायपर, जाणट्यांचे डायपर, लेडीजांचे पॅम्पर्स अशे खूब तरेचो कचरो थंय येवन पडटा. तेजी विल्हेवाट लायता म्हटल्यार थळावे जे शेतकार जे आसा, कुळागरी मनीस आसा, तांकां नाका परत जाता. हे गैरप्रकार आडोवपाचें काम सरकार करूंक शकना. थळाव्यांनीच जतनाय घेवन आपल्या घरांतलो कोयर जो आसा तेची वेवस्थीत विल्हेवाट लावची, अशी ह्या थळाव्या कुळागरांची मागणी आसा. गोमंतक TV खातीर खेडे सावयवेरेच्यान शेखर नायक. गोंय विधानसभा अधिवेशनात वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांकां मराठी भाशेंतल्यान न उलयता कोंकणीत उलोवपाक सांगपी आमदार विजय सरदेसाय आनी मराठी भाशे सयत सभाघराचो अपमान केल्ल्यान ताचे आड हक्कभंगाचो थाराव हाडचो अशी मागणी मराठी राज्यपाल समितीचे अध्यक्ष गो. रा. ढवळीकर हांणी केल्या.
1987 साली जो राजभाषा कायदा विधानसभेने संमत केला, त्या कायद्यामध्ये कोकणी आणि मराठी या दोन्ही भाषांना समान अधिकार दिलेले आहेत. म्हणजे जिथं जिथं सरकार कोकणीचा वापर करेल तिथं तिथं मराठीचाही वापर करण्याचं बंधन सरकारवर आहे. तसंच लोकांनाही त्यांना वाटेल त्या भाषेमध्ये मराठी किंवा कोकणीमध्ये बोलण्याचा किंवा लिहिण्याचा व्यवहार करण्याचा सगळा अधिकार दिलेला आहे या कायद्यात. असं असताना गेल्या 2 दिवसापूर्वी विधानसभेमध्ये वीज मंत्री श्री सुनील ढवळीकर आपल्या मागण्या इंग्रजीतून मांडत होते, त्यावेळी त्यांना अडवून त्यांना कोकणीत बोला असं सरदेसाई आग्रह करू लागले. विजय सरदेसाई हे कसं ते करू शकतात? सुनील ढवळीकरनी त्यांना सांगितलं की मी मराठीतून बोलू का? तर नाही, मराठीतून नाही, कोकणीतून बोला. मराठी कुठली? आपल्या देशाची भाषा मराठी नाही. अशा प्रकारे त्यांना अडवलं गेलं. किंवा माझ्या दृष्टीनं हे कृत्य अत्यंत अयोग्य आहे आणि हा त्या सभागृहाचा अवमान करणार आहे. कारण त्या सभागृहातच तो कायदा संमत केलेला आहे आणि मराठी आणि कोकणीला समान हक्क दिलेले आहेत. हा सर्व मराठी भाषिकांचा अवमान आहे. सगळ्या गोमंतकीयांचाच म्हणतो मी, हा अवमान आहे. कायदा काय सांगतो हे सर्वांनी तरी पाळलं पाहिजे. तेव्हा माझी मागणी आहे, आमची सर्वांची मागणी आहे की विधानसभेमध्ये सरदेसाईंच्या विरुद्ध हक्कभंग प्रस्ताव यावा आणि त्यांना माफी मागण्यास भाग पाडण्यात यावं. सुनावले ग्रामसभेत दक्षिण गोंयात चोपी सनबर्नाक ग्रामस्थांनी विरोध केलो. रोमी कोंकणी समान भाषेचो दर्जो दिवपाक सुनावले ग्रामसभेत संमती दिली. दक्षिण गोंयात सनबर्नाच्या विरोधात जायत्या ग्रामसभेत विरोध जायत आसा. तशेंच रोमी कोंकणीक लेगीत अधिकृत भाषेचो दर्जो मेळपा खातीर लोक मागणी करतात. ह्या फाटभुंयेर सुनावले ग्रामसभेत लेगीत सनबर्नाक विरोध आनी रोमी कोंकणीक तेंको जाहीर केलो. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
नमस्कार. एसेंब्ली टॉक गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन चालू आसा. एकूण 18 दिसाचें अधिवेशन जवळ 14 दीस सोंपल्यात. फाल्यां प्रायवेट मेंबर्स बील ताजे नंतर निमाणे 4 दीस आसतले. ह्या अधिवेशनान वेगळे विशय चर्चेक आयले. विरोधी पक्ष कमी आसूनय ताणें खडेगाठपणान कांय इश्यू मांडले, सरकारा कडल्यान जापो घेतले. आतां ताजें इम्प्लिमेंटेशन कशें जाता हें आमकां पळोवपाचें आसा. आज आरोग्य विशयक चर्चा जाल्या. काणकोणान जे किडनी प्रॉब्लेम जाले ते धरून ते इस्पितळान डॉक्टरांचो उणाव, अशे वेगवेगळे प्रश्न. वायनाड केरळांतल्या ह्या म्हत्वाच्या भागांत जाल्लें भूस्खलन, थंय मेल्ले लोक, अशे तरेची ट्रेजडी गोंयांत जावंक शकता काय कितें, आपत्ती वेवस्थापन आमचें कशें काम करता हाजेरूय चर्चा जाली. म्हजे बरोबर आसा नीरज नायक आनीक एसेंब्ली कॉम्प्लेक्सान आसा आमचे न्यूज एडिटर विश्वनाथ नेने. आमी सगळ्यान पयलीं विश्वनाथ नेने कडेन वतात. विश्वनाथ, आयकूं येता? हय सर येता. ओके. म्हाका तुजे कडल्यान आयच्या दिसाचो थोडे भितर आढावो घेवचो तुवें, अशें हांव तुजे कडेन मागता. सर आयच्या दिसा म्हणजे सकाळी क्वेश्चन आवर आमी जर पळयत जाल्यार आयज हेल्थाचे क्वेश्चन जायते आयले आनी तितून भितर जायत्या गजालींचेर उलोवप जालें. सगळ्यात पयलीं आमी जर पळयत जाल्यार चंद्रकांत शेट्टी आनी बिचोलेचें जे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा ते कम्युनिटी हेल्थ सेंटराचेर चड ताण येता आनी थंय डॉक्टर्सांची कमतरता आसा, स्टाफाची कमतरता आसा, अशा तरेचो प्रश्न उपस्थित केलो. ओटी जी आसा ते ऑपरेशन थिएटर तिचो गुदांव जाला अशें भाश्य सुद्दां तेणी केलें. ह्या प्रश्नाचेर मागीर उलयतना आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हाणें जाप दिली आनी सांगलें की स्टाफाची कमतरता आसा, हें बरोबर आसा. पयलीं जेन्ना ते हॉस्पिटल सुरू केल्लें तेन्ना थंय लागीं 4,000 पेशंट ओपीडी भितर अटेंड जाताले. ते आतां 6,500 मेरेन तेंची हें पावल्या, म्हणजे ओपीडी भितर लोक येतात. ताचेर मागीर जीएमसीचेर कशा तरेन ताण येता, म्हणजे विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी सांगलें की ह्यो ज्यो सीएचसीज आसा त्यो सारक्यो फंक्शन जायना किंवा थंय ह्यो अश्यो उणिवो आसल्या कारणान जीएमसीचेर ताण येता आनी तेका लागून मागीर ही सगळीं हॉस्पिटलां ही रेफरल हॉस्पिटलां जातात अशें ताणें सांगलें. तेका दिगंबर कामतीनूय जोड दिली. मागीर हाचेर उलयतना विश्वजीत राणे हाणें सांगलें की डॉक्टर्स जे आसा ते डॉक्टर्स कमतरता आसा ही गजाल ताणें मान्य केली आनी ताणें सांगलें की भायल्या राज्यांतले जे डॉक्टर्स आसा ते गोंयांत येवन काम करपा खातीर रेडी आसा, पूण ते खातीर जे पॉलिसीन भितर चेंज करपाक जाय तो चेंज जो आसा तो केल्या उपरांत आमी राज्या भायल्या दोतोरांक ह्या आमच्या राज्यान डॉक्टरची सेवा जी आहा ती तांकां करपाक मेळटली. ताचेर विरोधी आमदारांनी सांगलें की तशें जाल्यार तुज्या कायद्यान अमेंड कर आनी डॉक्टरांक घेवन दी म्हणून, बिकॉज डॉक्टरांची कमतरता ही आसपा जायना. मागीर मेडिसिनाचो विशय येयलो. मेडिसीन जे आसात ती कितली अवेलेबल आसा गोंया भितर. मागीर विश्वजीत राणे हाणें सांगलें की राज्यां भितर मेडिसीन जे आसा त्या मेडिसिनांचो कसल्याच तरेचो उणाव ना. मेडिसिनां सगळी फूल स्टॉक जो आसा तो आसा. त्या भायर तांणी जायते इनिशिएटीव हेल्थ डिपार्टमेंटान जे घेतल्या, फॉर एक्झाम्पल फ्री इन्सुलीन आसत किंवा बाकीच्यो गजाली आसत. तांणी सांगलें आमी फ्री इन्सुलीन दिता, बट आमी फक्त इन्सुलीन दिवन रावना जाल्यार फ्युचरा भितर तो इन्सुलिनाचो टेक जो आसता तो कसो कमी जातलो हेजेर आमी रुग्णांक जे आसा ते मार्गदर्शन करता, वेळ टू वेळ तांकां गायड करता. सो सकाळचो क्वेश्चन आवर आमी जर सर पळयत जाल्यार ह्या हेल्थ सेक्टराचेरूच चड केंद्रीत आसलो. मागीर काणकोणा भितर जशें तुमी सांगलें की किडनीचे जे दुयेंती आसात ते मोठ्या प्रमाणात सापडटात. नंबर 1 काणकोण आसा, तेच्या उपरांत 3ऱ्या नंबराचेर सत्तरी आसा. सो हेजेर सरकार कितें करतले? इतले वर्ष सरकार सांगता की आमी तेजे अभ्यास करतले, तेचो अहवाल काडटले, पण अजून पर्यंत हेचेर ठोस अशें कारण फुडें येवंक ना. सो तेचेर भलायकी मंत्र्यान सांगलें की आपूण कमिशन जे आसा सेंटरा वांगडा उलोवन ह्या सगळ्या हेचेर परत एकदा स्टडी रिपोर्ट आपूण तयार करता आनी हेचेर विधानसभेत मागीर फुडल्या एका आपूण सविस्तरपणान विधानसभेन हेचेर जाप दिता अशें तरेचें आश्वासन सुद्दां आयज विश्वजीत राणे हांणी दिलें. सो सकाळच्या मायंडेर तर हे क्वेश्चन आवर जे आसात ह्या क्वेश्चनांचेर चड भासाभास जाली आनी मागीर सेकंड हाफाक हे आसा आतां डिमांड आसा ते म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे ते रिन्युएबल एनर्जी आसा तेंचे डिमांड चालू आसा. सो अशा तरेन आतां डिमांड चालू आसा. रिप्लाय मागीर मिनिस्टर थोड्या वेळान दितलो. हेल्थ परत आनी इम्पॉर्टंट एक्चुली हे परत डिस्कस करप, कारण हेल्थ हो सामको गोंयांत आनी बारीक लोकां खातीर सामको इम्पॉर्टंट. आनी सेम परत इश्यू येता रेफरल हॉस्पिटल्स जाल्या, कारण डॉक्टर्स ना, व्हडली बिल्डिंगो व्हडली स्ट्रक्चर्स वाडून दवरल्या पण भितर डॉक्टर अवेलेबल ना, इक्विपमेंट अवेलेबल ना. आनी आयज तर विशेषतान सरळ सांगलें की शॉर्टेज ऑफ डॉक्टर्स आसा. गोंयकार डॉक्टर हॉस्पिटलान गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान काम करपाक सोदना आनी ताजे खातीर शॉर्टेज आसा. पूण ही भरपा खातीर
खंय हाडटा तें कळना बेजिकली. म्हणजे हांव तुका तातूंत दोन म्हणटा. विली जेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्लो न्ही, विली स्वता दोतोर, विलीचो कन्सेप्ट कितें आशिल्लो की गोंयान भितर इतली सगळीं हॉस्पिटलां, दर तालुक्यान एक हॉस्पिटल आसचें परस एक टॉप हॉस्पिटल आसचें, आनी सरकारा कडेन जो सगळो फंड आहा तोच फंड ह्या हॉस्पिटलाचेर घालचो. तें वेल इक्विप्ड करचें, तें टॉप करचें, स्पेशलिटी हॉस्पिटल आसचें. ना हो तो पयलींचो ओल्ड कन्सेप्ट जालो, पूण आतां कितें जालां, आतां पॉप्युलेशन खूब वाडलां सगळे कडेन. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे टायम इज अ व्हेरी क्रिटिकल फॅक्टर इन हेल्थ. बरोबर. थंयच्यान जीएमसी कडेन पावता मनीस वता. बरोबर. सो ताजे खातीर कांय बेजीक ज्यो हे आसा फेसिलिटीज त्यो बारीक बारीक कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ हॉस्पिटलान आसप गरजेचें. ओके. आनी इतलें इन्वेस्टमेंट डिस्ट्रिक्ट जे पळय हॉस्पिटल आतां तूं म्हणटा खरें व्हडले स्ट्रक्चर्स बांदिल्ले म्हापशां, आजिलो, मडगांव, सावड्ड्या, कुडचड्या वयली बिल्डींग इतली ह्यूज बिल्डींग आसा, पूण थंय फेसिलिटीज कांय ना. म्हणजे प्रत्येक आमदाराक न्ही दिसता की आपल्या एरियेन प्रचंड व्हडली स्ट्रक्चर बांदप, आपणें कितें तरी केलें. थंय मागीर जे पळय ताजें मेंटेनन्स जायना, ताजे थंय इक्विपमेंट्स, ते इक्विपमेंट्साचें मेंटेनन्स आसता. एक्झॅक्टली. सो ह्यो प्रायोरिटी म्हणटा पळय ती प्रायोरिटी ना आमचे कडेन. आमकां प्रायोरिटी आशिल्ली लोकांक डॉक्टर थंय पावोवप, फेसिलिटीज पावोवप, दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन बिल्डींग ह्यूज बिल्डिंग्स. एक्झॅक्टली. सो हें आतां परत तशें दिसलें आयजय बीन की मातशें ऑपोजिशन विशयाचेर मातशें चड मायल्ड अशें कशें दिसलें, मागीर खुश ताचे सारकें, आनी चड ताका ग्रील करपाक वचूना. आनी इवन अशें जातालें की म्हणटाले की तुका CM हेल्प करना असो तरेचो हें की तूं CM कडेन माग तें डिमांड कर. ओके. आनी तो तुजे आडान दवरता काय कितें असो तरेचो हे सूर आशिल्लो. ना पूण दोनूय भशेन न्ही आमकां हो एक भायर न्ही एक परसेप्शन निर्माण केलां की CM आनी हेल्थ मिनिस्टर हांचे भितर एक द्वंद्व आसा म्हणून, आनी पोस्टा खातीर तांचे भितर एक कॉम्पिटिशन चलता म्हणून. पूण म्हाका दिसलें तें हालींच्या तेंपान तूं एक जर फाटल्या 6 म्हयन्याचो जर अंदाज घेत न्ही जाल्यार आतां म्हाका दिसता हे सगळे एकूण राजकीय वेवस्थेन आतां मान्य केलां की हो CM ह्या टर्माक उरतलो. सो आतां कोणाय जर कॉम्पिटिशन करतात, कोणाकय जर कसली पदां जाय म्हाका ती दिसता मेळना. कारण निमाणें लोकसभा इलेक्शनाच्या नंतर, ताजे पयलीं विधानसभा इलेक्शनाच्या नंतर एक मेसेज गेला, आनी केंद्राचो पळय जो एटिट्यूड आहा हायकमांडाचो तो आसा की तो CMाचेर ते वायट दिसपा सारकी तरी परिस्थिती ना. सो प्रमोद सावंत सो जरी ऑपोजिशनान जरी तांचे भितर कुरबुरी निर्माण करपाचो प्रयत्न केलो, तांचे भितर दोशी घालपाचो प्रयत्न केलो, तरी ते फक्त वर्तमानपत्रान येता आनी तितले पुरते तें आसा. म्हाका दिसता आतां विश्वजीत राण्याकय एक कळ्ळां की ह्या टर्मान भितर कांय बदल जावपाचे नात, आनी बदल जावपा खातीर जे पळय हात पांय हालोवपाक तेंय करपाची गरज ना. सो ताणें म्हाका दिसता आतां तो आपल्यालें काम करीत वता, CM आपल्यालें काम करीत आसा. सो दोगूय जाण त्याच एरियेंतले, एकाच एरियेंतले दोगूय जाणांक एकठांय काम करपाचें आसा, आनी म्हाका दिसता दोगूय जाणांनी काम केलें जाल्यार गोंयचें बरें. आनी एक गजाल खरी की हेल्थाक जेन्ना पळय फंड डिस्ट्रिब्यूट करतात तेन्ना सेंट्रला कडेन फंड येतलोच. फॉर एग्जाम्पल कॅन्सर रिसर्च, कॅन्सरा खातीर गोंयांत आतां सुविधा जायच, ताजे खातीर अशे तरेचे सुपर स्पेशलिटीचे हॉस्पिटल बांदलां, ताजें क्रेडीट विश्वजिता वता. सो ताणें हेल्थान भितर कांय गौरव गजाली केल्यात. आनी हे तूं जर हालींच्या स्पेशली भितर खूब इम्प्रुवमेंट आयला. एक्झॅक्ट. सो हालींच्या तेंपार जर तूं रिव्यू घेत न्ही आमचे आजूबाजूची जी पळय महाराष्ट्रा पळय न्ही, महाराष्ट्रान कोंकणान भोवतेक सगळे लोक गोंयचेर डिपेंडंट आसात. ते परत कोणी ती बायल सापडली एक फॉरेन ती काडली गोंयांत हाडली. सो हे सगळे जे पळय आसा हाजो हेतू एक आनी हाजो उद्देश JMC आपल्यालें काम बरें केलां. दोतोर कमिटेड आसात, दोतोर बरे आसात. फक्त एक कितें न्ही गोंयच्या दोतोराचें आमी कितलेंय म्हणून गोंयचे दोतोर बरे गोंयचे मेडिकल कॉलेज टॉप. आमचे निमाणें कशें आसता मेडिकल शिकले म्हणून जायना, तांकां एक्सपोजर कितलें मेळटा. कशें आसा बॉम्बेन भितर कॅन्सराचे शेकड्यांनी तरेचे प्रकार आसात. अशे प्रकार गोंयच्या लोकांनी आयकूंकच ना, गोंयच्या दोतोरांनी सुद्दां. मुंबय सुद्दां दोतोर अशे तरेचे सामके रेर अशे कॅन्सर पळोवन म्हणटात की 1000 असलो एक मेळटा, पूण तांकां तो एक्सपोजर आसा. कळ्ळें तुका, फाट दुखल्यार सुद्दां कॅन्सराचें हें मेळटा, पूण आमी दुर्लक्ष करतात.
दोतोरांक ते खबर आसपाक जाय न्ही की एक फाट दुखी खातीर जर एक पेशंट दोतोरा मेरेन गेलो जाल्यार त्या दोतोरान ताका वेगवेगळे ऑप्शन तपासपाक जाय. तो फिजिओथेरपीच करपाक लायलो जाल्यार 2 वर्सां फॉर कॅन्सर एंड फॉर लॉट मेनी अदर. हय, फक्त कॅन्सरच न्ही बाकीच्याय दुयेंसां खातीर अर्ली डिटेक्शन. सो दोतोरांक एक्सपोजर मेळप. सो ही एक विश्वविद्यालयाची कल्पना म्हाका आवडिल्ली. भायले सुद्दां दोतोर हांगा तांकां इनवॉल्व करप. दुसऱ्या रुल्स you cannot appoint outside doctors, so ते कितें चेंजीस करपाक जाय म्हणटो करात न्ही करपाक जाय. दुसरे तुमी जर इमिजिएटली हें हाडपाक शकता खंयच्या गोश्टीचेर आनी ऑर्डिनन्स हाडून हें करपाक शकता जाल्यार ही बारीकशी गोश्ट करपाक. दुसरे बाकीच्या जी प्रगत हॉस्पिटल चेन्नय आसा, बेंगलोर आसा, दिल्ली आसा आनी मुंबय आसा, हांचे कडेन जर तुमी जर बरें जर टायअप करत न्ही तर ते दोतोर हॉस्पिटला कडेन टायअप केला बरोबर. सो हो प्रोसेस जर चालू उरलो आनी आपले बरे ऑफिसीस यूज करून गोंयांत येवपाक कोणाकय आवडटलें न्ही सुटयेन तांकां ह्या दोतोरांक आपोवन हाडून गोंयचे गोवा मेडिकल कॉलेजीन तांकां ट्रेनींग आसपाक जाय. सो हो प्रोसेस गोंयांत जर करत न्ही जाल्यार मेडिकल सुविधा आनी इल्ल्यो बऱ्यो जावंक पावतल्यो आनी मेडिकल सुविधा मेळपाक जाय गोंयांत. कारण गोंय आमी उच्च शिक्षीत म्हणटात. गोंय आतां सारकें इज लायक कोणाक एक वेस्टर्नांतलो एक स्टेट सारकी सिटी स्टेट एक्झॅक्टली. सो आनी हांगचे प्रायवेट हॉस्पिटलां परस गोवा मेडिकल कॉलेज इज बेटर न्ही. खूब जाण प्रायवेट हॉस्पिटलाचो प्रेशर आसता लक्षांत धर की तुमी ही सुविधा दिनाकात, तुमी हें इक्विपमेंट हाडनाकात जाल्यार आमी कितें करतले काय म्हणून. पूण निमाणें गोवा मेडिकल कॉलेज जेन्ना चड इक्विप जातलें तेन्नाच ते लोकांक सामान्य गरीब मनशाक मदत करूंक शकतले न्ही, पावूंक शकतले तांकां. खूब प्रेशर ही आतां गोंयांत भितर आमी पळयलात कितलेशे शहरांत ल्हान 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 हॉस्पिटलां तयार जाल्यात. हांव पयर मडगांवच्या एका हॉस्पिटलांत गेलो, तुका एक दिता सगळे रूम फूल, मोठ्या प्रमाणाचेर फूल आनी तांचे कडेन परमनंट डॉक्टर ना. डॉक्टर येतात वतात. सो हाजो अर्थ असो की गोंयांत भितर मेडिकल कॅर अजुनूय सरकारी लेवलाचेर मोठ्या प्रमाणाचेर सुरवात करपाक, डॉक्टर्स निर्माण करपाक खूब स्कोप आसा. लोक हेल्थ कॉन्शियस आसा. बारीक कितें जालें जाल्यार आमी डॉक्टर कडेन वता, बाकी कडेन घडना. एक्झॅक्टली. सो म्हणून आनी बारीक आनी व्हड दुयेंसां हालीं दुयेंसां खूब वाडल्यात. आमकां न्ही अंदाज येना पूण गोंयकारांच्या लायफस्टायली खातीर खूब सो तूं म्हणटालें तें खरें की विल्फ्रेड डिसूजा जे पळय चिंततालो आनी आमी कांय तेन्नाचे विचार घेवन जे बशिल्ले ते तूं म्हणटालें तें सामकें खरें. सामकें डेमोग्राफी चेंज जाल्या, हेल्थ प्रॉब्लेम जाल्यात, आमचे लायफस्टायल पयशे आसा. लोक म्हणटा आमकां आपूण आपणाक ती न्ही, आय एम रेडी टू पे, आपल्याक सर्विसीस जाय. एक्झॅक्टली. सो ही वेवस्था जर तालुका लेवल आनीक डिस्ट्रिक्ट लेवल जावचें, फक्त रेफरल हॉस्पिटल म्हणटा काम करचें न्ही. आनी अशे तरेचे दोतोर जर कितें करता जाल्यार तांकां जाप विचारपाची यंत्रणा सरकारान करपाक जाय. आनी तें म्हाका दिसता विश्वीत राणे करता. विश्वीत राणेचें न्ही एक ताजे वर्किंगाची एक जर स्टायल जर पळयत न्ही ताका दोतोर भितात. जे पयलीं दोतोराक कांय न्ही करताले, मंत्र्याक कितें कोण खाता, आमी हें अशे तरेचे. पूण विश्वीत राणे हेच सावन आमी पळयलां की ताजी एक जरब निर्माण जाल्या. ताका ताजें आयकतात कारण तो कांय एग्जाम्पल दिली. आपणे फोंड्या डॉक्टराक सस्पेंड केलो म्हणून, टर्मिनेट केलो बिकॉज ही वॉज चार्जींग मनी. गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत लोकां कडेन पयशे घेतालो म्हणून. दुसरी हेल्थाची आनी एक विशय म्हणटा तो काणकोणचो विशय किडनी, तो फाटली 30 वर्सां जालीं एक्झॅक्टली हो विशय. हांव आतां असेंब्ली कवर करता फाटली आतां मिनिमम 30 वर्सां, प्रत्येक असेंब्लीन तो येता. अजून पर्यंत आमी ते डिटेक्ट करपाक शकना, अजून पर्यंत प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक शकना. आनी खरेंच सिरियस प्रॉब्लेम आसा. फिगर्स पळयत न्ही जाल्यार प्रत्येक 442 मनशां फाटल्यान एक किडनी पेशंट आसा काणकोण तालुक्या भितर. बाकी कडेन आसा 1800 हाजे फाटल्यान आसा. सो इतलो सिरियस एक्चुअली काणकोण आसा. पूण ते अजून पर्यंत आमी हें करपाक शकना. म्हाका अजाप दिसता कित्याक करपाक शकलो ना. कारण निमाणें पळय हो प्रश्न उदका कडेन संबंदीत आसतलो अशें दिसता. अशें म्हणटात. आनी उदका कडेन जाल्यार अशे तरेचे प्रसंग न्ही नॉर्थ इंडियन खूब सापडिल्ले की किडनी इश्यूज. आनी मागीर काडलें की एक्सेसीव यूज ऑफ ग्रावंड वॉटर, जे पळय बोरवेल मारल्यात, कूपनलिका मारल्यात, तांचे पळय चड एक्सटेन्सीव जर तुवें काडले न्ही जाल्यार खंय किडनी प्रॉब्लेम जाता. पूण काणकोणा असो प्रश्न आसा काय कितें तरी एक हें म्हणिल्लें कसलें तरी हें तातूंत भितर चड मायक्रोटॉक्सिन्स म्हणून आसता म्हणून हातूंत भितर उदकान काणकोणच्या. एक रिपोर्ट तयार केल्लो 2010 त्या स्टडी प्रमाणे ते. पूण आतां म्हणटा की आपूण डायरेक्टराक दिल्ली धाडटा
आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडच्यान आपूण एक कमिटी हाडटा हांगा आनी ते रिसर्च करपा खातीर हें खूब पयलीं जावपाक जाय आशिल्लें एक्चुली रिपोर्ट हाजे फुडें करपा आसा आमी हांगा हाडटा म्हणजे आमी सदां म्हणटा न्ही सरकार इज ए कंटिन्युअस प्रोसेस सो तो कंटिन्युअस एक रिसर्च एक थंय एक ल्हानशें रिसर्च सेंटर आसपाक जाय थंय आसा जाल्यार आनी कारण एक आसूं किंवा दोन आसूं पूण तूं म्हणटा तशें दर 500 लोकां फाटल्यान जर एक पेशंट जर मेळटा आसत जाल्यार इट्स ए सिरियस केस आनी सरकारान ताजे सिरियसली कारण निमाण कशें आसा जाणा एक अशे तरेचे जेन्ना दुयेंस जाता न्ही ती गरीब लोकांक चड त्रास लायक ठरतात जो पळय मातसो पयशे वेल टू डू मनीस आसा तो वता ट्रिटमेंट घेता आनी सुरवातेच्याच लेवलाचेर ते सोंपयता गरीब लोकांक ते खूब उसरां कळटा आनी ताजो ताका मागीर चड मागीर ताजी चड डायलिसीस एक्चुली ताणें सोल्युशन कितें गव्हर्मेंटान काडलां की थंय डायलिसीस सेंटर्स ओपन करपाची म्हणजे रूट कॉज आमी सोदून काडचे परस थंय डायलिसीस म्हणजे ते जायच सर डायलिसीस परिस्थिती इतली बिकट जायच सर आमी रावपाचें आनी मागीर दॅट इज नॉट अ सोल्युशन नॉट ए सोल्युशन लोकांनी सरकारान खूब सुरवातेक सामकें मुळान वचून लोकांक तो न जावचो कारण डायलिसीस करपाक सरकाराक चड खर्च ताई परत एक रिसर्च युनिट सुरू करात थंय सारकें मुळा कडेन वचत ताचें कारण सोदत आनी ट्रिटमेंट करात प्रायोरिटीचेर ही गोश्टी जावपाक जाय आशिल्ल्यो इतली वर्सां आमी गेलीं आतां तरी जावपाक जाय ही गोश्ट सामकें खरें फुडलो प्रश्न आयलो तो म्हाका दिसता हें मरे डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर भरपूर डिस्कशन जालें आनी खास करून इन द लायट ऑफ पयर हांगा वायनाड जे लँडस्लायड जाल्यो अशें दिसलें की खूब सिरियसनेस लोकांक कळपाक लागल्या आनी एमएलएंक खूब सो आमी ह्या आमचो परत आमी ताका सांगिल्लें विश्वनाथ आयकूं येता आमी मेडिकल सर्विसीस ताजे प्रमाण ताजी क्वॉलिटी हाजे बद्दल उलयले आनी आतां आमी विशय सुरू केल्लो तो आपत्ती वेवस्थापन ह्या विशयाचेर ताजेर आज खूब चर्चा जाली तर तूं आमकां एग्जॅक्ट सांगूं शकता ह्या चर्चेचो सूर कितें आशिल्लो सर चर्चेचो सूर म्हणजे आयज जे वायनाड आमकां परिस्थिती दिसता तशी परिस्थिती गोंया भितर जावपाक शकता अशें जायते आमदारांनी आयज भाश्य केलें हेजें कारण म्हणजे जायते कडेन आमी पळयत जाल्यार दोंगर कापणी सुरू आसा जायते कडेन वचत थंय लोक दोंगर कापणी करतात बिल्डिंगे बांदतात तेजे उपरांत आयज उल्लेख परत आयलो तो म्हणजे हांगासर मारुती गडार आल्तीन भितर जे एक मातशें आमकां लँडस्लायड कशी जाल्ली तेचो सुद्दां जो आसा तो उल्लेख जालो सो जावं विरोधी पक्षाचे आमदार आसूं किंवा आमचे सत्ताधारी पक्षाचे आमदार आसूं सगळ्यांनी आयच्या दिसा हो हुस्को उक्तायला की गोंयचे वायनाड हे जावपाक शकता आनी ताचेर मागीर भाश्य करतना मुख्यमंत्र्यान सुद्दां सांगलें की हय की वायनाड जे घडलां तें आमच्या खातीर एक सिग्नल कशें म्हणून आनी ह्या सगळ्या हेचेर नियंत्रण हाडपाक जाय ह्या सगळ्या हेचेर आमचे जे दोंगर कापणी बी जाता हेचेर सगळ्याचेर नियंत्रण हाडपाक जाय अशें विधान खुद्द मुख्यमंत्र्यान सुद्दां केलां आनी हेचेर असेंब्ली सेशन सोंपले उपरांत आपूण संबंधीत अधिकारी जे आसात WRD PWD TCP ह्या सगळ्या अधिकाऱ्यांची एक जॉईंट बसका आपूण घेतलो आनी हेचेर फुडली दिशा कितें आहा ती आपूण ठरयतलो अशें विधान मुख्यमंत्र्यान ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस जे आसा ते आयज केला सर तेजे उपरांत सर आनी एक क्वेश्चन आयज इम्पॉर्टंट रेज जालो तो म्हणजे प्रेमील शेट हांणी काडलेलो तो म्हणजे पंचायती भितर सेक्रेटरी किंवा स्टाफ हे लेट येतात लोकांक थंय रावचें पडटा कितलोसो वगत तरी ते येनात ताचेर मागीर मंत्र्यान सांगलें की बायोमेट्रीक सिस्टम आमी जी लागू केल्ली ती पंचायत सेक्रेटरी आनी कर्मचाऱ्यांनी चड आमकां सहकार्य करूंक ना म्हणून ती फेल थारल्या आनी फुडल्या येणाऱ्या 6 म्हयन्याच्या भितर आमी AI यंत्रणा जी आसा ती AI यंत्रणा ह्या पंचायती भितर कार्यान्वीत करतले जेणे करून एक्झॅक्टली सचिव किंवा बाकीचे कर्मचारी आहात ते केन्ना ऑफिसान येयले तेंच्यांनी काम कितें केलें तेंचो वर्कलोड कितें आशिल्लो ही सगळी हो सगळो डाटा जो आसा हो त्या सिस्टमीक लागून मेळटलो अशें विधान सुद्दां मुख्यमंत्री मोहीन गुदिनो हांणी आयज सभागृहांत केला ओके थँक्यू वायनाड इशू चर्चेक आयलो ही एक बरी जाली आनीक पूण कितले मेंबर हजर आशिल्ले आमी आमचो विश्वनाथ आयकूंक येता विश्वनाथ हें सांग वायनाड हातून जे पळय 200 लोक मेल्यात तांचे संदर्भान आज श्रद्धांजली ओपली विधानसभेन त्या वेळार श्रद्धांजली ओपपाक खूब कमी वांगडी हजर आशिल्ले अशी चर्चा चल्ल्या सर तशें सगळे कोणूच नाशिल्ले अशी परिस्थिती ना आशिल्ले अपोजिशनाचे लोक आशिल्ले रुलिंगाचे थोडे आशिल्ले थोडे एबसेंट आशिल्ले
तशें आमी जर पळयत चल जाल्यार डिमांडाच्या वेळार सुद्दां आतां डिमांड चालू आसा. कांय वेळा पयलीं अर्दे सभागृह हे खाली आसा, जावं ते रुलिंगाचे आसूं किंवा ऑपोजिशनाचे आसूं, अर्द्या पेक्षा चड थोडे मोजके आमकां जे आसा ते आमदार डिमांडा वेळार चड कमी दिश्टी पडले. बट वायनाडाच्या वेळार मातशी उपस्थिती आशिल्ली. ओके. बेल बी मारता ते केन्ना बेल मारून आपयता कोरम जावना म्हणून. कोरम ते खाली डिव्हिजन मागचें पडटा ना. कोरम जर नासत न्ही, लोक कमी जालो न्ही, आमकां जर कोरम नासत जाल्यार बेल मारून सगळें आपयता या म्हणून. वायनाडा संदर्भात एक गंभीर चर्चा जावपाची गरज आसा, गोंयांत जावपाची गरज आसा. शास्त्रीय लेवलाचेर जावपाक जाय, सरकारी लेवलाचेर जावपाक जाय, आमदारांक ते संदर्भात प्रशिक्षण दिवपाची गरज आसा. लक्षांत घेयात केरळाक हें जें पळय चल्लां ताजो जो पळय कितें आवाठ मेळटा न्ही, 1950 खंय तें कुचकुचीत रान आशिल्लें. ताजे नंतर थंय कॉफीची गार्डन सुरू केली, वेगवेगळे मसाल्याचे पदार्थ सुरू केले, थंय टुरिजम सुरू जालें आनी रानां सगळीं कापल्यात. आतां थंय परिस्थिती सांगता 1918 सावन थंय दरडी कोसळत आहात. 1918 जो पळय पावस पडलो तेन्ना जवळ जवळ 4,500 दरडी कोसळिल्ल्यो, वेगवेगळे 4.5 घडणुको घडल्यात. दरडी 4,500 दरडी कोसळ. सो दीस इज ए धोक्याची घाट. आनी काल जो पळय पावस पडलो न्ही पयर, तो कसो त्या दोंगराचे वयर जे पळय उदक निर्माण जालें तें इतल्या लोटान सकयल की ताजें उदक देंवपाचो पळय जो मार्ग आशिल्लो तो सोडून न्हंयो जेन्ना उपाट व्हांवतात तेन्ना ती दिशा बदलतात. तशेंच जाल्यान ते वेगवेगळे कडेन गेले, गांवचे गांव उद्ध्वस्त जाले. आज कांय गांव ते पळोवपाक मेळनात. सो हें हाजे पयलीं हाजी इशारो दिल्लो की थंय दरडी पडूं शकतात, थंय उपाय घेयात. तें जायना. थंय मरे रबर प्लांटेशन्स फाटलो पळय आजच हांव एक अहवाल वाचतालो, हांव ताजेर एक आयतारा खातीर लेख बरयतां. सो फाटलो जेन्ना पळय तेन्ना 2018 पळय जेन्ना मोठे दरडी कोसळून पयले 70 मागीर 90 लोक मेले. सो 2018 अश्यो इतल्यो घडणुको जाल्या. 2018 ते 2021 कितलेशे लोक मेल्यात. आनी ताजें कारण कितें? रबर प्लांटेशना खातीर न्ही, जें कितें रान आसता तें कापतात, मागीर रबर प्लांटेशन ठरावीक अंतरान कापून उडयतात, नवीं झाडां रोयतात. सो ताजे खातीर जी पळय पॉन्ड्स तयार करतात, उदक दवरपाचें, ताजी सिस्टम चुकल्या. मोनोकल्चर सुद्दां एक्झॅक्ट. आनी कितें जाता, हो जो पळय पर्वत आसा, हे जे पळय सबंद दोंगर रांग जी पळय पश्चिम घाट, हो पूर्ण संवेदनशील. अजुनूय शास्त्रज्ञांक अजून पत्तो लागना की दरडी कश्यो कोसळटात. पयलें कारण दितात झाडां मारल्यात मोठ्या प्रमाणाचेर. दुसरें थंय रावपाक पळय कामगारांक पळय घरां तयार केल्यात, ती दोंगर कापून केल्यात. पालसणी जेन्ना कापतात तेन्ना थंय उदक उरता, उदक उरतकीर ते पळय खडपात, ते भुसभुशीत जाता. माती आनी खडक मेळून सकयल येता. पळय आतां आज जेन्ना गोंयच्या संदर्भात जेन्ना धोका आमदारान निर्माण केलो, गोंयांनी अशे तरेचो 2018 आनी 21 70 भितर अशे तरेचे घडणुको घडल्यात. थंय माती आनी मोठे खडप एकठांय जावन 70च्या कितलेशा भागान वयल्यान पडले आनी म्हादयच्या देगणांनी पूर्ण असुरक्षितता निर्माण जाल्या. थंयचे दोंगर पूर्ण भुसभुशीत जाल्यात. आतां हे भुसभुशीत जाले ते दोंगर 2-3 कारणांक लागून अति पावस पडलो. दुसरें थंय जे पळय मागीर जे पळय अभ्यास जालो ते प्रमाण वयरची रानां कांय पट्टेच कापून उडयल्ले आहात रानाचे. ताजे फोटे आज हांवें पळयल्यात, एरियल फोटे जे आहात ते स्वता हांवें पळयल्यात. आनी थंय ही जी आपत्ती घडटकीर 2021 गोंयच्या वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटान टीम धाडून थंयचो कितें अभ्यास केल्लो ताजो अहवाल सुद्दां म्हजे कडेन आज आसा. म्हजे लेखा खातीर आज तो अहवाल पळोवन हांव तो वाचलो. तांणी कांय सजेशन्स केल्यात. आतां ही सजेशन्स तातूंत भितर कांय प्रायवेट मेंबरी आशिल्ले, सगळे गव्हर्मेंट नाशिल्ले. तांणी जे पळय सजेशन केलें ताजे मुखेली आशिल्ले चीफ सेक्रेटरी सुद्दां. आतां तांणी पळय जे कितें सुचोवणी केल्यात ताजी इम्प्लिमेंटेशन जालां काय कितें? कारण थंय कशें आसा पश्चिम घाटान 2-3 तरेन अति पावस आतां पडटलोच. पळय आतां केरळाक जो पळय पावस पडला ताजी एक तुका म्हायती दिता हांव. जवळ जवळ 200 ते 250 मिलीमीटर पावस पडला. तितलोच गोंयांनी पडला. लक्षात घेयात, जुलय म्हयनो हो अजून पर्यंतचो रिकॉर्ड. आनी म्हजे कडेन पावसाची जी टक्केवारी 125 वर्सां भितर बरी पडला एक्झॅक्टली रिकॉर्ड. आनी 200 ते 250 जेन्ना पावस पडटा मिलीमीटर तेन्ना पश्चिम घाटाचें कितें जालें आसतलें तें लक्षात घे. आमी ऑलरेडी झाडां मारल्यात, थंय उजो लावपाचे घडणुको घडटात, थंय मोठ्या प्रमाणाचेर कल्टिवेशन केलां, ते मोठ्या प्रमाणाचेर घरां कन्स्ट्रक्शन जाल्यात. आनी अजुनूय हे आतां
दोंगर कन्वर्ट करपाचे नदरेन कांय हालचाली सुरू जाल्यात. सो हें एक डेंजर. तें थंय झाडां तुमी मारून उपकारचे नात. दुसरें आनीक एक अहवाल आसा जोय म्हजे कडेन आहा. तो म्हणटा की शास्त्रज्ञांनी कांय वर्सां पयलीं पश्चिम घाटाचो अभ्यास केल्लो. ते म्हणटात एका अर्दान अरबी समुद्र पश्चिम घाटान मदीं जो पळय आमचो प्लेन्स आसात, प्लेटो आसा, ते तातूंत भितर भूकंप प्रणव अशे एरिया आसात. भूकंप जर जालो फाल्यां पश्चिम घाटाच्या एरियेन जाल्यार कितें जावंक शकता हाजो विचार करूं नजो. पश्चिम घाट हो पूर्ण संवेदनशील. आतां माधव गाडगीळ येता. माधव गाडगिळान कांय स्ट्रिक्ट इम्प्लिमेंटेशन केल्लें. थंय नो डेव्हलपमेंट झोन डिक्लेअर करात. ताका काडलो सगळे 6 राज्यान ताका विरोध केलो. काल आमी हाचेर उलयल्यात. 6 राज्यान विरोध केलो. मागीर कस्तुरी रंगन अहवाल आयलो. कस्तुरी रंगन अहवालांतलें सुद्दां इम्प्लिमेंटेशन करूं ना. तांणी सांगिल्लें ताजे संदर्भात फक्त 4 नोटिफिकेशन काडल्यात जी अजुनूय राज्यां विरोध करतात. केरळ विरोध करता. गोंयान भितर वाघ्य प्रकल्प जावपा जाय कारण ताका लागून ऑटोमॅटीक रानांचेर राखण येतली. ताका लागून ऑटोमॅटीक पश्चिम घाट राजकारणाक हे फक्त रिपोर्ट घेवपाचे आनी ते भितर बंद करून दवरपाचे, ते इम्प्लिमेंट करपाचे न्हू. तांकां रानां कापत रावपाचें आसा, तांकां लँड कन्वर्ट करत रावपाचें आसा. एक्झॅक्टली. आनी आतां सगळीं आमी ते आयज उलयल्या पळय ते ताजें लँड कन्वर्टेशन कोणूच उलोवना. मेन म्हणजे एक्झॅक्टली दोंगर कापी सद्या पळय हिल कटींग जें जाता लार्ज स्केलाचें जाता गोंयान, एक्झॅक्टली तें बंद जायना कारण ते प्रत्येकाचो इंट्रस्ट भितर गुंतलेलो आसा. सामकें. आनी आमदार म्हणटकीर म्हाका न्ही पयलें दिसता अशें की तांकां कशें तरी करून पयशे करून खूब पयशे खर्च करून निवडून येवपाचें आहा. सो हें जेन्ना पळय घडटा राजकीय पक्षाक चड पयशे करून दिसतात. पयलीं कांय इंडिव्हिज्युअल करताले आतां पॉलिटिकल पार्टी करतात. सो भंय कितें की अशे तरेचें जेन्ना राजकारण चलता तातूंतल्यान पयशांचें राजकारण चलता. कन्वर्शन जमीन एक तेंपार आमी दर्यावेळी सगळी कावर केली. आतां उरलं कितें? आतां उरला फक्त दोंगर. ते ताजेर आतां नजर पडल्या आनी ही काकदृश्टी गोंयाक काबार करतली कारण भंय आहा. केरळाक इतले लोक मेले 200. मागीर कशें पळय केरळाक पयलीं 2018 मेळे 70 लोक, 2021 मेले 90 लोक, आतां एकदम 150. 275 जाले आतां ऑलरेडी. एक्झॅक्टली. सो दुसऱ्या अर्दान आमी पळयतात गोंयची वतात. कर्नाटकांनी तेंच घडटा. पश्चिम घाट हो इस्रोन दिला न्ही. इस्रोन रिपोर्ट दिला की दोन्ही जिल्ले आहा ते सेन्सिटीव आसा. एक्झॅक्टली. इस्रोचो रिपोर्ट म्हजे कडेन आशिल्लो. एक्झॅक्टली. सो आनीक आमी हे कांयच करपाचें ना. आनीक आज आमी हाजोय रिपोर्ट छापला. वायनाड घडणूक घडटकीर स्वता आमचो पळय जो शास्त्रज्ञ माधव गाडगीळ हाणें परत सांगलां गोंयान दोळे उगडपाक जाय. गोंयान लक्ष दिवचें पडटलें. गोंयान एका अर्दान अरबी समुद्र ताचें तापमान वाडटा. तापमान वाडलें की कुपां, काळी कुपां जी पावसाची कुपां निर्माण जातात आनी येदी व्हडली कुपां जाल्या निर्माण येदो व्हडलो घसघशादी पावस आनीक दडको एका अर्दान वादळ आनी पावस हे निर्माण करता. अशे तरेचे अरबी समुद्र. दुसऱ्या अर्दान भुसभुशीत जाल्ले, ठिसूळ जाल्ले आमचे दोंगर, आमचे दोंगुल्ल्यो. परफेक्ट सिच्युएशन फॉर दिस कायंड ऑफ एक्झॅक्टली वीच इज व्हेरी ट्रॅजीक, भयाकूळ. सो म्हाका दिसता हे आनी आज न्ही हांव एका सेमिनाराक वचून आयलो. रवींद्र केळेकराचें पर्यावरण आनी सैमाचो मोग असो एक विशय म्हाका दिल्लो. ताणें वाचत फाटल्या 70 वर्सां पयलीं तो मिर्ग नांवाचें एक साप्ताहीक काडटलो वर्धाच्यान. थंय ताणें बरयलां मायनींग कशे तरेन चलतलें आनी फुडें कितें जावपाचें आहा तें. तो म्हणटा जमीन आमी सांबाळून दवरची पडटली, आमचे दोंगर सांबाळचे पडटले, अरबी समुद्राचेर ताण दिनाकात. हे 70-50 वर्सां पयलीं आमचे लेखक, विचारवंत, जे द्रश्टे आशिल्ले, एक विजनरी आशिल्ले तेणें बरयताले. ताचे कडेन कोणें लक्ष दिलें ना. आज आमी बरयतात सतत. अजुनूय आमी शाणे जायना. म्हाका दिसता की आमी एक निमाणें एक मागणी करून हें करया. अशे तरेचे आतां राजकारण्यांनी जे जबाबदार आहात तांकां शिक्षा करपाची तरतूद आतां कितें तरी जावपा जाय. म्हाका दिसता लोकांचो एक प्रेशर येवपा जाय. जे राजकारणी अशे तरेचे विध्वंसक जबाबदार आसात तांकां तांचेर खर कारवाय करपाक जाय. कायद्यान अशे तरेची एक तरतूद आसची. अधिकारी बावडे फसतात पण हाजे फाटल्यान जी पळय शक्ती आहा ती राजकारण्याची आसता. हाजे फाटल्यान जी शक्ती आहा ते अशे नेते, मंत्री हांचे आसता. एक्झॅक्टली. म्हाका दिसता फक्त तांकां उडोवन न्ही आनी ते पयशे करून जिखूनय येतात. म्हाका दिसता अशे तरेचे आतां जावची पडटली क्रिमिनल की जे राजकारणी अशे तरेचे कायदे करतात, अशे तरेचे दुर्लक्ष करतात तांकांय बी आमी धरतले. आनी इतल्यान आमी ही कार्यावळ सोंपोवया. आज म्हाका दिसता कांय अशे सडेतोड चर्चा आनी कांय एक जी गोंयच्या हिताचे नदरेन, गोंयच्या फुडाराचे नदरेन जे पळय कितें मुद्दे आहा ते आमी उलयल्ले आहात. पळयत रावात गोमंतक TV.
नमस्कार गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार. गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. शांतीनगर वास्को जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याक जागेरूच मरण, 2 जाणांक गंभीर दुखापत. उपचारा खातीर बांबोळीच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत केल्यात भरती. फुडले वेंचणुकेक अजून वेळ आसा. थळाव्या आमदाराचेर टिप्पणी करप चुकीचें म्हणटा सिद्धेश. झेडपी वेंचणुकीच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांची कामां करतलो पुराय सिद्धेशाचें म्हणणें. आकेबायश ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंचा सयत 5 पंचांनी मारली दांडी. लोक फुरियोज. ग्रामसभा अर्द्यार सोडून गेले घरा. सुरावले ग्रामसभेत दक्षिण गोंयांत जावपी सन्मानाक विरोध. रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो दिवपाची जाली मागणी. सेगीत पडपी पावसाचो सुपारेच्या पिकाक बसलो फटको. लुकसाण भरपाय दिवची बागेदारांची मागणी. आणि भारतान ब्रिटनाक हारयत ऑलिंपिकाचेर सेमीफायनलीत केलो प्रवेश. पेनल्टी शूटआउटाचेर ब्रिटनाक 4-8 गोलांनी दिली मात. आता खबरो विस्तारान. शांतीनगर वास्को शेनवारा मध्यान राती जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याक जागेरूच मरण आयलें. जाल्यार 2 जाणांक गंभीर दुखापत जाल्या. 2 जाण उपचारा खातीर बांबोळीच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत भरती केल्या. शेनवारा मध्यानराती शांतीनगर वास्को जाल्ल्या स्वयं अपघातात एकल्याक मरण आयलें. जाल्यार 2 जाणांक गंभीर दुखापत जाल्या. कारीवेलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. डेव्हिड क्रूज आनी सहर्ष भोसले ह्या 2 तरणाट्यांक गंभीर दुखापत जाल्या. जाल्यार संजोत बोरकार हाका उपचारा वेळार जीएमसीत मरण आयलें. हे 3 जाण मांगरावेल्यान दाबोळे विमानतळाच्या दिकेन वताले. येताले बरे स्पिडीन येयले. हांवूय नासलो, आमी भितर आसलोले. आमी ऑलिंपिक्स चोयताले. आवाज जालो म्हणून भायर सरले. जाल्यार हिंगसान ते म्हाका ते ओवर स्पिडींगान जायते एक्सिडेंट जाताय. हेजे पयलीं 2-3 एक्सिडेंट जाल्ले हिंगा. हय, सो ते मातशे हे दिसान भायर पडले. मागीर तो म्हाका दिसता आउट ऑफ कंट्रोल जालो थिंगा. आउट ऑफ कंट्रोल जावन मागीर तेणें तो सामको मारली ती हेजेर आनी झाडां बिडां उडयली आनी सामको ते रेलिंगाचेर मारले तेणें. आनी रेलिंगाचेर मारून कोत्ते पडले सामकी गाडी सुद्दां. थंय चोयल्या ती गाडी कितली जाल्या पळय ती. सो 2 जाण फाटल्यान बसलोले पळय तांकां चड मार लागलो. ड्रायव्हर ओके, ही वॉज ओके. ताका भायर बी काडलो, पुलीस बी आयले आनी सगळे लोकांनी बी गाणी तो आतां एंटनी म्हणटा थिंगा तो आमचो नेबर तो धांवून येयलो आनी थिंगा सगळे लोकांनी भायर काडले. देरां बिरां ओडून काडून भायर काडले. तेन्ना 2 जाण सारके जाम जाल्ले. मागीर तांकां तशें पुलीस PCR आहा पळय ती एटिका पळय भोंवता पळय ते पुलीस येयले. मागीर तेंचे गाडयेन ताका उबारून हाडून घायले बी आनी मागीर तांकां चिकले येले. तेजे फाटल्यान मागीर आमकां खबर ना. मागीर तेजे फाटल्यान एम्बुलन्स येयली, पुलीस येयले आनी फायर ब्रिगेड येयली. बट फायर ब्रिगेड येयलोली बिकॉज ऑफ ते झाड बी व्हडलें पडलां काय म्हणून चोवपाक. पूण ते झाडां ल्हान ती. बट कितें जालां तें सारकें खबर ना. ते कशें कितें ओवर ते चड स्पिडीन आसलेले पूण इतलेंच. आनी ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. फुडले वेंचणुकेक 2.5 वर्सां आसात देखून थळाव्या आमदारा बद्दल टिप्पणी दिवप सारकें न्हय. तो आपल्या पद्दतीन कुमारजुंवे मतदारसंघात वावुरता आसुंये. मात जिल्लो पंचायतीचो वांगडी आशिल्ल्यान म्हज्या मतदारसंघात कश्ट घेता आनी लोकांच्यो मागण्यो झेडपी वेंचणुकीच्या माध्यमांतल्यान पुराय करतलो अशें सिद्धेश नायक हांणी सांगलें. काल राती म्हाका दिसता CM सर आनी अध्यक्ष आनी प्रभारी यांची कितें मिटींग जाली. ते कितें काही खास कारण कितें खबर आसा? ना काय आयज त्या मिटिंगेचे कितें आसलें उल्लेख? आमचो हर घर तिरंगा होच कार्यक्रमाचो जो रुपरेषा ठरोवपाकूच लागून ही मिटींग आशिल्ली. आनी प्रत्येक घराघरांचेर तिरंगो लागतलो. एक देशभक्तीची भावना जी आसा ती प्रत्येका मदीं जागृत जावपाक जाय. हेच ह्या कार्यक्रमाचो उद्देश. जे सगळे कार्यकर्ते आसा मतदारसंघातले ते सगळे हो कार्यक्रम जो आसा फाटली खूबशीं वर्सां करता आनी खूब उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद मतदारसंघातल्या सगळ्या कार्यकर्ते दिता. आनी प्रत्येक घराचेर मॅक्झिमम घरांचेर हो तिरंगा लागता. 99% घरांचेर हो तिरंगा लागता. काही
अशें तशें सोडलें जाल्यार बट आमी 100% घरा कवर करता. तुम्ही हालींच 2 दिसां पयलीं एक स्टेटमेंट केल्लो की तुमी फुडली इलेक्शन लडोवपाक उत्सूक आसात किंवा लोकांची अशी मागणी आसा की लोकांचो असो हे आसा डिमांड आसा की तुमी 2027 रावपाचें. आमी अशें धरुया की आत्ताचो सद्याचे आमदाराचें काम कमी पडटा. ना पळय कशें आसा सरकार जो आसा सरकार हो खूब बऱ्या तरेन काम करता. प्रत्येक मतदारसंघान जें जशें जशें काम जावपाक जाय तें सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जाता आनी म्हाका दिसता खंय तरी जे इलेक्शनाचो जो एक विशय आसा ताका आनी 2.5 वर्सां आसा 2 वर्सां आसा सो तो आतां उलोवप खूब बेगीन जातलो. जेन्ना येता तेन्ना आमी उलोवया. ना लोकूय म्हणजे लोक जेन्ना डिमांड करता लोकांचो लक्ष आसता अशें आमी म्हणटात की जनतेचो सदींच सरकारचें लक्ष आसता स्थानीक आमदारचें लक्ष आसता म्हणून म्हणटा की जनतेची जर डिमांड आसा जाल्यार खंय तरी असो अर्थ येवं शकता न्ही की सद्याचे आमदार कमी पडटा. ना हांव पळय कशें आसा हांव आमदाराचेर कांय उलोवपाक शकना ते आपल्या तरेन काम करता आसतले. जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून हांव मतदारसंघान हांव खूब म्हजें काम चालू आसा आनी जे लोकांचे डिमांड आसा त्यो जिल्हा पंचायती मार्फत हांव पूर्ण करता एज अ जिल्हा पंचायत. आख्या 22 पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंचा सयत 5 पंच वांगड्यांनी दांडी मारली. ताका लागून थळावे लोक चाळवले. तिडकल्ल्या लोकांनी ग्रामसभा अर्ध्यार सोडून ते घरा गेले. पंचायतीत जाल्ल्या भ्रष्टाचाराविशीं कागद दाखल करतले असो इशारोय लोकांनी ह्या वेळार दिलो. आखे 22 पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंच आणि 5 पंच वांगडी गैरहजर राविल्ल्यान थळावे आक्रमक. ग्रामसभा अर्द्यार सोडून लोक गेले घरा. सामान्य मनीस पुलीस स्टेशनात वा विधानसभेत आपले प्रश्न मांडपाक शकनात. ताका लागून तांचे खातीर ग्रामसभा आसता. मात हेच ग्रामसभेक जर सरपंच आणि उपसरपंचान दांडी मारली जाल्यार प्रश्न कोणा कडेन मांडपाचे म्हूण तिडकिल्ल्या थळाव्यांनी प्रश्न केला. The Sarpanch is going on leave. Soon after Sarpanch, deputy are going on leave. So here the Gram Sabha members who are over here, I don't know, they are facing hardship. And I think so the Minister for Panchayat, Honorable Minister for Panchayat should look into this. The Director of Panchayat, the Deputy Director of Panchayat should look into this. The hardship faced by the Gram Sabha members. Because what is going on till today, no development has been taken place. Only development was the outing of the deputy sarpanch and the deputy sarpanch and the new sarpanch. That was the development. Let them show the report card of what they have done for the last 8 months. And they have been giving excuses, and now they are, because they have been running out of excuses. This of they going on leave. So I think so the Gram Sabha members have taken a good decision to boycott this meeting, and they have been requested to the secretary to take a next Gram Sabha meeting when the sarpanch or the deputy sarpanch takes charge. पंचायत अभियान कितले दीस दवरताले तुमी? पंचायत फॉर्मेशना फाटल्यान एक व्हेरी होलिस्टीक रिजन आशिल्ली की गांवच्या लोकांक वाचा मेळची. प्रत्येक मनीस असेंब्लीन वचून कंप्लेंट दिवंक शकना, प्रत्येक मनीस वचून कोर्टान कंप्लेंट दिवंक शकना, प्रत्येक मनीस वचून पुलीस स्टेशनात दिवंक शकना. हाजे खातीर पंचायत आशिल्ली न्ही. आतां अविनाश आसतना कामां जातालीं, रस्ते जाले, कितलेशे गटर जाले, अवेलेबल आशिल्लो. हांव कितें म्हणटा आतां आमच्या सरपंचान रेजिग्नेशन दिला आफ्टर ऑलमोस्ट 2-3 months ऑफ लीव. ही मे बी हॅव्हिंग अ व्हेरी गुड रिजन फॉर इट. आमकां तशें पर्सनल हेजेर कोणाचें उलोवपाक मेळना. पूण समबडी शूड बी देअर टू लूक इन टू दीस मॅटर. आतां डेप्युटी ना, पंच ना, आनी तांकां आतां 2 जाण ना म्हणून सामकीच आमी बिल्डिंगय ना ही. मजगती सरपंचाच्या आणि उपसरपंचाच्या गैरहजेरी विशीं जेन्ना पत्रकारांनी पंचायतीच्या सचिवाक विचारले जाल्यार तो म्हणटा सरपंचान राजिनामो दिला आणि उपसरपंच खंय भलायकी इबाडल्या म्हूण रजेर गेला. सरपंचान रेजिग्नेशन दिला आणि डेप्युटी सरपंच किती तरी हेल्थ ग्राउंडाचे ते लिव्हीर गेला. ग्रामसभा आपण बंद झाली. ग्रामसभा त्यांनी कॉलआउट केली. इमर्जन्सी लोक बळ मारपाक लागले ग्रामसभेक. ग्रामसभेत सरपंच ना, डेप्युटी सरपंच ना, ग्रामसभा एडजॉर्न कर म्हणून. आता डेप्युटी सरपंच आणि सरपंच आता कितलेशे महिने झाले पळय आम्ही लिव्हर जाता. किती झाले असेल तुम्ही आता लिव्ह आणि
ते हांव कितें करून सांगता ते अजून करून सांगता तर सद्या लीव घातला तुमी दिता न्ही परमिशन आमी परमिशन दिना ते घालता वयता आमी कांय परमिशन आमी दिना तो कितें करून सांगताले इवेर गेलो गोमंतक टीव्ही खातीर आके बायस्टान भीमा पाटील. सुनावले ग्रामसभेत दक्षिण गोंयांत जावपी सनबर्नाक ग्रामस्थांनी विरोध केलो. रोमी कोंकणीक समान भाशेचो दर्जो दिवपाक सुनावले ग्रामसभेत संमती दिली. दक्षिण गोंयांत सनबर्नाच्या विरोधात जायत्या ग्रामसभेत विरोध जायत आसा. तशेंच रोमी कोंकणीक लेगीत अधिकृत भाशेचो दर्जो मेळपा खातीर लोक मागणी करतात. ह्या फाटभुंयेर सुनावले ग्रामसभेत लेगीत सनबर्नाक विरोध आनी रोमी कोंकणीक तेंको जाहीर केलो. फाटल्या म्हयन्यासावन सेगीत पडपी पावसाक लागून सुपारेच्या पिकांक बरोच फटको बसलो. बागेदारांक आर्थीक लुकसाण जाला. तांच्यांनी सरकारा कडेन लुकसाण भरपाईची मागणी केल्या. शेताबरोबरच सुपारीच्या पिकाक लेगीत पावसाक लागून फटको बसला. फाटल्या म्हयन्यासावन पडपी पावसाक लागून खेडे सावयवेरेच्या आनंद कडेकार हांच्या बागायतींतल्यो माडयो वाऱ्याक लागून मोडल्यो. सुपाऱ्यो गळपाक लागल्यात. देखून सरकारान कितें तरी लुकसाण भरपाय दिवची म्हूण तांणी मागणी केल्या. कुळागर म्हणजे ह्या वर्सा पावस भरपूर पडलो न्हय ते खातीर आतां केल्या टायमार सुपारी सगळी गोवान पडल्या. हय कुळागरां माडयो मोडल्या वाऱ्यान आनी कितें जालां अशें नुकसाणी भरपूर जाले. वाळाच्यो झोडो मोडल्या आनी त्या बद्दल आमकां सरकारान कितें तरी हेचेर मदत करची. बागायती कुशीक आशिल्ल्या व्हाळांत लोक कोयर हाडून उडयतात. ताका लागून उदक प्रदूशीत जाता. तशेंच बागायतदाराकूय ह्या कोयराक लागून त्रास जाता. लोकांनी कोयर व्हाळांत उडोवचो न्हय अशें आवाहनूय आनंदान केलां. बांदार म्हणजे कितें विशय बांद हो सगळ्याचो म्हाका सुद्दां बांद लागता तो पूण कितें आसा त्या टायमार ते हें काडिना आडयता तें पळी काडिना आनी तें उदक व्हांवोन सगळें व्हरून कुळागरां गेलें सगळे कुळागरां नाश धूस जाले. बरें वयले लोक पळय कितें कचरो व्हाळां उडयता न्हय तो सगळो व्हाळां येवन थंय लागता बांद मोडिनाशिल्ल्या कारणान आनी तें उदक सगळें हें जाता दूशीत जाता. सो तेजेरूय थळाव्या लोकांनी हय थळाव्या लोकांनी हेचेर विचार करचो मातसो. व्हाळां उडयतना मात तर थोडो विचार करचो. नमस्कार. सध्या मी आसा सावयवेऱ्या गांवांतल्या खेड्या वाठारांत जंय हांगा एक विजयदुर्गा देवस्थान केरी जें आसा त्या तळयेचो एक फाटो एक व्हाळ हांगा व्हांवता. हांगा चडशा लोकांचें उत्पन्न म्हटल्यार कुळागरी उत्पन्न पूण दुर्दैवान सध्या शहरीकरणाचो प्रभाव ह्या सैमान नटलेल्या भागाचेर पडपाक लागला. हो पारंपारीक ओहो नालो जो आसा ह्या नाल्यान सध्या लोक नाका जाल्लो कचरो हाडून उडयतात. कुळागरी लोक आपले परीन काळजी घेवन त्या कचऱ्याची विल्हेवाट लायतात. पूण शहरी भागांतले कांय सुशिक्षीत लोक ह्या नाल्यान नाका जाल्लो कचरो वापरतात जातून भुरग्यांचे डायपर जाणट्यांचे डायपर लेडीजांचे पॅम्पर्स अशे खूब तरेचो कचरो थंय येवन पडटा. हेची विल्हेवाट लायता म्हटल्यार थळावे जे शेतकार जे आसा कुळागरी मनीस आसा तांकां नाका परत जाता. हे गैरप्रकार आडोवपाचें काम सरकार करूंक शकना. थळाव्यांनीच जतनाय घेवन आपल्या घरांतलो कोयर जो आसा तेची वेवस्थीत विल्हेवाट लावची अशी ह्या थळाव्या कुळागरांची मागणी आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर खेडे सावयवेरेच्यान शेखर नायक. भारतीय हॉकी पंगडान पेनाल्टी शूटआउटाचेर ब्रिटनाक 4-8-2 अशें हारयत सेगीत दुसरे फावट ऑलिंपिकाचे सेमीफायनलीत प्रवेश केलो. चारूय क्वॉर्टरा उपरांत मॅच 1-8 अशी बरोबरीत उरली. उपरांत पेनाल्टी शूटआउटांत भारतान ब्रिटनाक 4-8-2 गोलांनी मात दिली. फाटल्या म्हयन्यासावन पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून मांद्रे वाठारांतल्या शेतकारांचे बरेच लुकसाण जालां. देखून आमदार जीत आरोलकार हांणी शेतकऱ्यांक आर्थीक मजत दिवपाच्या आश्वासनाचेर सरपंच प्रशांत नायक हांणी येवकार दिलो. तशेंच मांद्रेच्या सगळ्या शेतकारांनी लुकसाण भरपायचो अर्ज पंचायतीन सादर करचो. उपरांत शेतकऱ्यांक लुकसाण भरपाय दितले अशें ताचें म्हणणें. या फावटी पावसूय भरपूर पडला आनी मांद्रे गांवांत कित्याक बाकीच्या विलेजींनी आमी जास्त लक्ष घालिनात कारण
आमकां विलेज मांद्रे म्हटल्यार मांद्रे विलेजीन जायत्या भागार आमी सर्वे केल्लो इन्स्पेक्ट केल्ले आसात आनी खास करून आमचे ते राजेश मांद्रेकर ह्या वार्डार देवूळ वार्डार थंयसर खुबशे शेतकारांचे शेती पिड्यार जाल्यात उदक चडशें भरला भितर आनी शेतकऱ्यांक कितलो त्रास जाता कितलो कश्ट लागता पळय शेती करपाक ते म्हाका खबर आसा कारण स्वता हांव एक शेतकरी आसा कारण हांव एक गेली 10 वर्सां ह्या शेत जमनीन ना हांव पण तेच्या पयलीं हांवें भुरगेपणा पासून आमच्या आई बाबा बरोबर शेती जमनी केल्ली आसात शेती केल्ली आसा आनी ते अशी शेती करून आमचे आयुश्यभर वर्सभर जे कितें आमचे जे शेती करून जे उत्पन्न मेळटा वर्सभर आमकां ते पावताले आनी तेका शेतीक कशें कितें कश्ट आसतात पळय ते एक म्हाका खबर आसा कारण एक हांव शेतकाराचो चेडो आसा आनी हांव एक शेतकरी आसा त्या दृश्टिकोनान फाटल्या दिसांनी आमचे राजेश मांद्रेकर पंच मेंबर ताणें एक सरपंच ह्या नात्यान म्हाका तेंच्यांनी वॉर्डान पळय म्हटलेलें की शेत जमनीक खुबशे तेंच्या भागान पिड्यार जाल्या उदकाक सो हांवें थंयसर विजीट केल्लो आनी तेन्ना तांकां एक एश्युरन्स दिल्लो हांवें इमिजिएटली जे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर मिस्टर रावत हांचे कडेन कॉन्टेक्ट करून विचारलें तांकां कितें आमकां हेल्प करपाक मेळटा तर ताणें म्हाका इमिजिएटली फॉर्मां येवन व्हर म्हटलें आनी तांकां शेतकऱ्यांक डिस्ट्रिब्यूट कर आनी तशेंच आमचे एका भुरग्याक धाडून हांवें ती फॉर्मां हाडून आमचो लोकल पंच राजेश मांद्रेकर तेंचे कडेन ते दिवन तांकां सगळ्यांक शेतकऱ्यांक तेंच्यांनी फॉर्मां दिल्यात त्याच्या व्यतिरिक्त हांवें तांकां एश्युरन्सूय दिल्ले आसा की पंचायत मार्फत कितें मदत करपाक मेळटा ती आमची मदत तुमकां आसतली म्हणून सांगलां इफ नॉट देन एज अ सरपंच ह्या नात्यान आमच्या मांद्रे भागांत अजून पर्यंत आमचे कडेन एप्लिकेशनां येवंक ना हांवें तांकां सगळ्यांक पंच मेंबरांक रिक्वेस्ट केला की ज्या ज्या भागांत जे आमचे शेतकऱ्यांची जे शेती पिड्ड्यार जाल्या एटलिस्ट तांकां तेंचो जो मूळ जो खर्च कितें जाला तो जर आमकां दिवपाक मेळटा जाल्यार आमी पळोवया पण कितें ना कितें आमचे कडेन मेळटलेंच नाजाल्यार पंचायत ना जाल्यार एक सरपंच ह्या नात्यान हांव तांकां कितें ना कितें तरी हेल्प करतलो कारण एक शेतकरी आनी ते शेतकरी आयज कितलो गरजेचो आसा हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी शेतीक आमकां प्राधान्य दिवपाकूच जाय सो त्या दृश्टिकोनान आमी ते शेतकऱ्यांक आमच्या पंचायत मार्फत आमी कितें तरी तांकां मदत करतले पळय एज अ MLA म्हणून थंयसर गेला आसतले तेणी एश्युरन्स दिला आसतलो बरी गोश्ट आसा कारण एक मांद्रे गांवांत खंयच्याय गरीबाक खंयचो शेतकरी आसूं जाल्यार आनी कसले वेवसाय MLA ज्या जाग्यार कोणाक हेल्प करता नो डावट आमी ताका वेलकमच करता कारण आमी हांगासर बरेंच काम करपाक येयला गांवाचो विकास जावपाक लागून सगळ्यांचो हात लागता तो मागीर MLA आसता ZP आसता आनी इतर जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह इवन आमचे पंचायतीची सगळे 11 पंच मेंबरांची आमकां एक गरज आसता की गांवांक विकास करपाक खंय तरी आमी कमी पडोवप उपकारना आयज बरी गोश्ट आसा MLA जर तांकां शेतकरींक जर हेल्प करता आमच्या MLA आमच्या विलेज CM फंडा थ्रू किंवा तेच्या स्वता वैयक्तीक फंडा जावं एक आमच्या मांद्रेच्या एक शेतकऱ्यांक कितलो तितलो तरी एक तांकां एक मदत जावंक शकता सो ही बरी गोश्ट आसा आनी जर दुसरें जर बारीक पळोवपाक गेल्यार पळय मांद्र्याच्या विकासाक लागून मांद्र्याच्या भल्याक लागून जो कोण वावरता जाल्यार म्हाजो सदां तेका तेंको आसतलो हेच्या पयलीं आसलो आनी हेच्या फुडें बी आसतलो तो मागीर कोणूय आसूं कारण हांव खंयच्या एका पक्षाक बांदलेलो ना हांव एक स्वतंत्र आसा आनी खंयच्या पक्षाचो हांव कितें प्रचारूय करिना जो कोण व्यक्ती खंयचीय व्यक्ती आसूं ती जी मांद्र्याच्या गांवाच्या हितासाठी आसा जे खंयी एक गरीबाक पावता आनी आउट ऑफ द वे वचून लोकांक जर हेल्प करता ताका एक वेलकम करूंकच जाय आनी त्या दृश्टिकोनान जर MLA तांकां हेल्प करता शेतकऱ्यांक जर तांकां कितें ना कितें तरी बाबड्याक तितलो एक तेंचो एक्सपेंडिचर जो कितें खर्च जाला तो जर मेळटा जाल्यार बरी गोश्ट आसा हांव एक ती वेलकम करता ती गोश्ट 1.5 कोटी रुपया खर्च करून 2012 वर्सा बांदिल्लो मिरामारचो फुटब्रिज निमाणो काडलो लोकां खातीर हो पांयापूल दोखाबायक जाल्लो तेन्ना जिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशा उपरांत मिरामार शारदा मंदिरा लागसार आशिल्लो हो पांयापूल काडून उडयल्लो आसा सोमारच्यान मिरामारचो हो रस्तो येरादारी खातीर उक्तो जातलो अशें कळटा एक्चुअली 2 दिसांचे आमी टायम घेतलेले सो फ्रायडे नायट स्टार्ट केल्ले आयज संडे इवनिंग आज लास्ट डे आज काम कंप्लीट जालें हय हांवें आतां फाल्यां पासून सादारण रोड आफ्टर 1 आवर आतां रोड ओपन करता एक ते 2 वरां भितर आमी रोड क्लियर करून घेतले कितें डिफिकल्टीज जाली तुमकां आतां व्हडलो तो ब्रिज आतां डिफिकल्टी म्हणजे कितें आसा ऑलरेडी ते ब्रिज गेलेले ऑलमोस्ट आतां इतले मशिनरी बी हाडून तांकां उखलून आमी काडलेले आसा डिफिकल्टी म्हणजे कितें आसा आतां खंयचेय वर्क इजिली काय ना न्हू ते सगळे कडेन वर्कान आसतात आमचे वयर सकयल जाता थोडेशे आयसलेट
करपाक मातशी डिफिकल्टी आशिल्ले बट आतां जालें कंप्लीट करून घेतले. डिफिकल्टी व्हडलेशें अशें कांय ना ऑलरेडी की मशिनरी करता न्हू सगळें काम. पेमेंटा वयले जातले क्लियर पेमेंटा वयले क्लियर जातले. तें सामान आतां दवरला पळय तुमी काडून ते मागीर फुडें मागीर कशें कितें करतले ते मागीर ते CCTV डिसिजन घेतले कितें करता. ऑप्शन करतले तुमी ते तेंचे तुमी सद्या काडून दवरला फक्त डिसमेंटलींग आशिल्लें. आयच्या दिसा भितर फूल आजच्या दिसा भितर सगळें काम जालें. टोटल 2 डेम घालता आनी वेळान दवरता. फुटपाथार दवरला तेय तुमी तेय सगळें क्लियर जातलें मागीर ते डिसिजन घेतले. नांव कितें बाजीराव पाटील. आमी आसात मिरामार सर्कला कडेन जे शारदा मंदिर आसा थंय जो फूटब्रीज आसलो ते काडपाचें डिसमेंटल करपाचें काम चालू आसा. आमी आतां थंय आसा. मिरामार सर्कल इट इज गोवा सायन्स सेंटर. हो जो रोड आसा हो 3 दीस येरादारी खातीर किंवा लोकां खातीर बंद आसलेलो कारण हांगासर आसलेलो फूटब्रीज जो एक व्हायट एलिफंट जावन पडलेलो तो डिसमेंटल करपाचें काम चालू आसलें. ह्या फूटब्रिजाची मातशी हिस्ट्री सांगता. हो फूटब्रीज जो आसलो 2012 ह्या सालान ह्या वर्सा हो बांदलो गेलो. जवळपास 1.5 कोटी रुपया खर्च ह्या फूल फूटब्रीज बांदपाक येयल्लो. PPP प्रोजेक्टाचेर हैदराबाद बेस्ड प्रकाश आर्ट्स प्रायवेट लिमिटेड ह्या कंपनीन हो 1.5 करोडाचो फूटब्रीज बांदून काडलेलो शारदा मंदिरा कडेन. हाचें कारण म्हटल्यार शारदा मंदिर आसा थंय भुरगे येता तर स्कुलांतल्या भुरग्यांक रोड क्रॉस करतना त्रास जाता आनी येरादारी आसता म्हणून हो फूटब्रीज बांदलो गेलो. पूण 2012 हो फूटब्रीज बांदल्या उपरांत त्याचो व्हडलोसो असो फायदो नागरिकांक जावंक ना किंवा नागरिकांचो व्हडलोसो यूज कोणीच करूंक ना. हो फूटब्रीज आसा काय ना ह्या लोकांक खबर नासलें. तेच्या उपरांत ह्या फूटब्रीज कलमेलो आनी कलमल्या उपरांत तेचेर कंप्लेंट फायल केली आनी हो फूटब्रीज काडपाचो अशें ठरयलें आनी CCPन आतां हो फूटब्रीज जो आसा हो काडलेलो आसा. फाटले 2 दीस जाले काम चालू आसलें आनी हो काम आतां कंप्लिशन जावपाक पावलां आनी हें काम कदाचित आयच्या दिसान हें कंप्लीट जातलें. म्हळ्यार फाटसून तुमी पळोवंक शकतात अजून काम चालू आसा. जे लास्ट जें कितें उरलां काम तें काम करून आयज हें डिसमेंटलाचें काम जें आसा तें सोंपतलें. तेंच्यांनी डिसमेंटल करून पार्ट जे आसा ते रोडाच्या कुशीक दवरला. आतां हे रोडाचे कुशीक दवरलेले पार्ट्स केन्ना स्क्रॅपान वयतले किंवा तेच्या जागेर वतले हें पळोवपाक जाय. तशेंच हांगासर डिसमेंटल करतना कांय ब्लॉक्स आसात सिमेंटाचे ते अजून तशेंच उरला ते तांकां काडपाक जाय. सो ही बारीक सारीक कामां उरल्या आनी ही कामां आयच्या दिसान कंप्लीट करतले. अश्यो अपडेटी आमी तुमच्या मुखार घेवन येतात ते पळयत रावात गोमंतक TV. सेगीत पडवी उटंगाराच्या पावसाक लागून शेनवारा सपनावेली पाजीफोंडा वाठारात संरक्षण हुंवात कोसळ्ळी. ह्याच फाटभुंयेर आयतारा फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी कोसळिल्ल्या वणटीची पळोवणी केली. तशेंच ही वणत आपूण स्वखर्चान बांदतलो अशें आश्वासन विजय सरदेसाय हांणी दिलें. लँडस्लायड टायप जाल्या आनी जे कॉलेप्स जाता हें आमी पळयलां बट द बिल्डर नानोनायट जो ताजे कडेन हांव उलयलां तो म्हणटा एट हीज कॉस्ट ही बीन रिपेअर जाता इन्क्लुडींग अ प्रॉस्पेक्टीव की आनी एक जे रोग येयलो आहा थंय बी सिंक जाल्ले. सो तो ते म्हणटा आतां आपूण करूंक शकचो ना पावस जातकच करचो. हें काम ते आतां स्टार्ट करता. हांगा आमी डिजास्टर मॅनेजमेंट WRD घालून करूंक शकताले बट सिन्स द बिल्डर इज हिमसेल्फ सेइंग दॅट ही वील डू इट वी वील नॉट डू इट. पूण काम जावन पडटलें. पावस आशिल्लो आनी पावस उदक हांगा व्हांवता अशें सकयल त्याच्या प्रेशरान म्हाका दिसता की जमीन थोडी ही जाला आनी त्याच्या कारणान म्हाका दिसता ती पडली वॉल आनी वॉल पडल्यावर ती माती सरकली मातशी. बाकी तशें लँडस्लायड अशें जावना पूण ती वॉल पडली बेसिकली. आनी फक्त आमी आतां जो शेताचो रोग येयलो आसा तो आमी खाली केला आनी जस्ट प्रिकॉशन म्हणून. आनी हांगा जो फ्लॅट आसा थंय तो रावना मनीस पण बिल्डींग घट आसा म्हणून इंजिनियरान सांगला. सो देर इज नो प्रॉब्लम वीथ द बिल्डींग. बिल्डींगेक काय धोका ना. बिल्डींगेक कितें धोको ना. ओके आयज डेप्युटी कलेक्टर आनी MLA येयल्ले. आयज डेप्युटी कलेक्टर आनी MLA आयिल्ले तांचे सांगत पळोवन घेतला. मागीर तांणी हाचे कडेन बिल्डरा कडेन पण ते उलयले आनी बिल्डरान सांगला की आमी करून घेतो कन्स्ट्रक्शन. आनी तेंचे जे चीफ इंजिनियर आशिल्ले
सिव्हिल इंजिनियर ते आयिल्ले हांगा माधव कामात आणि मिस्टर निलेश नाईक ते पण आयिल्ले आणि त्यांच्यानी ते पळून गेले आणि माधव कामत म्हणलें की आम्ही मजबूत लॉंग लाईफ वाल करून दितो. गोंयांत आदींच 2 भासो आसात तेन्ना तिसऱ्याची गरज कित्याक आसा अशें म्हणत राज्यसभा खासदार सदानंद तानावळेंचें स्पश्ट म्हणणें. तशेंच जिल्लो पंचायत पावण्यार नव्यान वेंचणूक जावन वांगडी वेंचतले अशी माहिती ह्या वेळार तानावळेन दिली. सर रोमी कोंकणीक सध्या एक कित्याक आनी वेगळ्या भाशेच्या हातून वचप आमी आमच्या भितर आसा की गोंयची कोंकणी भास ना कारण कॅप्टन विर्यातूनय तो विशय तो जाय ते उलयता उलोवन तो कितें आसा प्रत्येक गोश्ट नेगेटीव ना 2 भाशांनी कितें आनी एक तिसरी भाशा हाडटले 2 भाशा जी ऑलरेडी आसात कोंकणी आसा आनी मराठी आसा जालें न्ही आनी कितें. सर आणि दक्षिण आणि उत्तर जिल्हा पंचायत अध्यक्षांनी राजीनामो दिलेला ते आमचे ठरल्या प्रमाण प्रत्येक कारण कितें आसा की आतां फुडें नवीन जातले अजून कोण ते डिसायड जावना. उपाध्यक्ष आहात त्यांच्या अध्यक्षाची निवड जाता उपध्यक्ष राजीनामा दितले नवीन उपाध्यक्ष केन्ना परत येतात कारण काय ना की आतां कशें जाता की इलेक्शन प्रत्येकाक दिसता की म्हाकाय कितें तरी आसूं जाय लिडरशीप त्यामुळे वेगवेगळे एक सारखे जाय केन्ना परत हे जावं शकता कितें आतां ही निवडणूक ऑगस्टाच्या एंड पर्यंत जातली. गोंय विधानसभा अधिवेशनात वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारांका मराठी भाषेतल्यान न उलयता कोंकणीत उलोवपाक सांगपी आमदार विजय सरदेसाय आणि मराठी भाषेसयत सभाघराचो अपमान केल्ल्यान ताचे आड हक्कभंगाचो थाराव हाडचो अशी मागणी मराठी राजभास समितीचे अध्यक्ष गो रा ढवळीकर हांणी केल्या. 1987 साली जो राजभाषा कायदा विधानसभेने संमत केला त्या कायद्यामध्ये कोकणी आणि मराठी या दोन्ही भाषांना समान अधिकार दिलेले आहेत. म्हणजे जिथं जिथं सरकार कोकणीचा वापर करेल तिथं तिथं मराठीचाही वापर करण्याचं बंधन सरकारवर आहे. तसंच लोकांनाही त्यांना वाटेल त्या भाषेमध्ये मराठी किंवा कोकणीमध्ये बोलण्याचा किंवा लिहिण्याचा व्यवहार करण्याचा सगळा अधिकार दिलेला आहे या कायद्यात. असं असताना गेल्या 2 दिवसापूर्वी विधानसभेमध्ये वीज मंत्री श्री सुदीन ढवळीकर आपल्या मागण्या इंग्रजीतून मांडत होते त्यावेळी त्यांना अडवून त्यांना कोकणीत बोला असं सरदेसाई आग्रह करू लागले. विजय सरदेसाई हे कसं ते करू शकतात. सुदीन ढवळीकरनी त्यांना सांगितलं की मी मराठीतून बोलू का तर नाही मराठीतून नाही कोकणीतून बोला मराठी कुठली आपल्या देशाची भाषा मराठी नाही अशा प्रकारे त्यांना अडवलं गेलं. किंवा माझ्या दृष्टीनं हे कृत्य अत्यंत अयोग्य आहे आणि हा त्या सभागृहाचा अवमान करणार आहे. कारण त्या सभागृहातच तो कायदा संमत केलेला आहे आणि मराठी आणि कोकणीला समान हक्क दिलेले आहेत. हा सर्व मराठी भाषिकांचा अवमान आहे. सगळ्या गोमंतकीयांचाच म्हणतो मी हा अवमान आहे. कायदा काय सांगतो हे सर्वांनी त्यांनी पाळलं पाहिजे. तेव्हा माझी मागणी आहे आमची सर्वांची मागणी आहे की विधानसभेमध्ये सरदेसाईंच्या विरुद्ध हक्कभंग प्रस्ताव यावा आणि त्यांना माफी मागण्यास भाग पाडण्यात यावं. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. एक बात तो साफ है, अगर NAC A++ है तो बेस्ट है. जॉइन पारुल युनिव्हर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. असेंब्ली टॉक
गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन चालू आसा. एकूण 18 दिसाचें अधिवेशन जवळ 14 दीस सोंपल्यात. फाल्यां प्रायवेट मेंबर्स बील ताजे नंतर निमाणे 4 दीस आसतले. ह्या अधिवेशनात वेगवेगळे विशय चर्चे केले. विरोधी पक्ष कमी आसूनय ताणें खडेगाठपणान कांय इशू मांडले, सरकारा कडल्यान जापो घेतले. आतां ताजें इम्प्लिमेंटेशन कशें जाता हें आमकां पळोवपाचें आसा. आज आरोग्य विशयक चर्चा जाल्या. काणकोणान जे किडनी प्रॉब्लेम जाले ते धरून ते इस्पितळान डॉक्टरांचो उणाव, अशे वेगवेगळे प्रश्न. वायनाड केरळांतल्या ह्या म्हत्वाच्या भागांत जाल्लें भूस्खलन, थंय मेल्ले लोक, अशे तरेची ट्रेजडी गोंयांत जावंक शकता काय कितें, आपत्ती वेवस्थापन आमचें कशें काम करता हाजेरय चर्चा जाली. म्हजे बरोबर आसा नीरज नायक आनीक एसेंब्ली कॉम्प्लेक्सान आसा आमचे न्यूज एडिटर विश्वनाथ नेने. आमी सगळ्यान पयलीं विश्वनाथ नेने कडेन वतात. विश्वनाथ, आयकूं येता? हय सर येता. ओके, म्हाका तुजे कडल्यान आयच्या दिसाचो थोडे भितर आढावो घेवचो तुवें, अशें हांव तुजे कडेन मागता. सर आयच्या दिसा म्हणजे सकाळी क्वेश्चन आवर आमी जर पळयत जाल्यार आयज हेल्थाचे क्वेश्चन जायते आयले आनी तितून भितर जायत्या गजालींचेर उलोवप जालें. सगळ्यात पयलीं आमी जर पळयत जाल्यार चंद्रकांत शेट्टी आनी बिचोलेचें जे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा ते कम्युनिटी हेल्थ सेंटराचेर चड ताण येता आनी थंय डॉक्टर्सांची कमतरता आसा, स्टाफाची कमतरता आसा, अशा तरेचो प्रश्न उपस्थित केलो. ओटी जी आसा थंय ऑपरेशन थिएटर तिचो गुदांव जाला अशें भाश्य सुद्दां तेणी केलें. ह्या प्रश्नाचेर मागीर उलयतना आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हाणें जाप दिली आनी सांगलें की स्टाफाची कमतरता आसा, हें बरोबर आसा. पयलीं जेन्ना ते हॉस्पिटल सुरू केल्लें तेन्ना थंय लागीं 4,000 पेशंट ओपीडी भितर अटेंड जाताले. ते आतां 6,500 मेरेन तेंची हें पावल्या, म्हणजे ओपीडी भितर लोक येतात. ताचेर मागीर जीएमसीचेर कशा तरेन ताण येता, म्हणजे विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी सांगलें की ह्यो ज्यो सीएचसीज आसा त्यो सारक्यो फंक्शन जायना किंवा थंय ह्यो अश्यो उणिवा आसल्या कारणान जीएमसीचेर ताण येता आनी तेका लागून मागीर ही सगळीं हॉस्पिटलां ही रेफरल हॉस्पिटलां जातात अशें ताणें सांगलें. तेका दिगंबर कामतीन जोड दिली. मागीर हाचेर उलयतना विश्वजीत राणे हाणें सांगलें की डॉक्टर्स जे आसा ते डॉक्टर्स कमतरता आसा ही गजाल ताणें मान्य केली आनी ताणें सांगलें की भायल्या राज्यांतले जे डॉक्टर्स आसा ते गोंयांत येवन काम करपा खातीर रेडी आसा, पूण ते खातीर जे पॉलिसीन भितर चेंज करपाक जाय तो चेंज जो आसा तो केल्या उपरांत आमी राज्या भायल्या दोतोरांक ह्या आमच्या राज्यांत डॉक्टरची सेवा जी आहा ती तांकां करपाक मेळटली. ताचेर विरोधी आमदारांनी सांगलें की तशें जाल्यार तुज्या कायद्यान अमेंड कर आनी डॉक्टरांक येवं दी म्हणून, बिकॉज डॉक्टरांची कमतरता ही आसपाक जायना. मागीर मेडिसिनाचो विशय येयलो. मेडिसीन जे आसात ती कितली अवेलेबल आसा गोंया भितर. मागीर विश्वजीत राणे हाणें सांगलें की राज्यांत भितर मेडिसीन जे आसा त्या मेडिसिनांचो कसल्याच तरेचो उणाव ना. मेडिसिनां सगळी फूल स्टॉक जो आसा तो आसा. त्या भायर तांणी जायते इनिशिएटीव हेल्थ डिपार्टमेंटान जे घेतल्या, फॉर एक्झाम्पल फ्री इन्सुलीन आसत किंवा बाकीच्यो गजाली आसत. ताणें सांगलें आमी फ्री इन्सुलीन दिता, बट आमी फक्त इन्सुलीन दिवन रावना जाल्यार फ्युचरा भितर तो इन्सुलिनाचो टेक जो आसता तो कसो कमी जातलो हेचेर आमी रुग्णांक जे आसा ते मार्गदर्शन करता, वेळ टू वेळ तांकां गायड करता. सो सकाळचो क्वेश्चन आवर आमी जर सर पळयत जाल्यार ह्या हेल्थ सेक्टराचेरूच चड केंद्रीत आसलो. मागीर काणकोणा भितर जशें तुमी सांगलें की किडनीचे जे दुयेंती आसात ते मोठ्या प्रमाणात सापडटात. नंबर 1 काणकोण आसा, तेच्या उपरांत 3ऱ्या नंबराचेर सत्तरी आसा. सो हेजेर सरकार कितें करतले? इतले वर्स सरकार सांगता की आमी तेजेर अभ्यास करतले, तेचो अहवाल काडटले, पण अजून पर्यंत हेचेर ठोस अशें कारण फुडें येवंक ना. सो तेचेर भलायकी मंत्र्यान सांगलें की आपूण कमिशन जे आसा सेंटरा वांगडा उलोवन ह्या सगळ्या हेचेर परत एकदा स्टडी रिपोर्ट आपूण तयार करता आनी हेचेर विधानसभेत मागीर फुडल्या एका आपूण सविस्तरपणान विधानसभेन हेचेर जाप दिता अशें तरेचें आश्वासन सुद्दां आयज विश्वजीत राणे हांणी दिलें. सो सकाळच्या मायत्याक सर हे क्वेश्चन आवर जे आसात ह्या क्वेश्चनांचेर चड भासाभास जाली आनी मागीर सेकंड हाफाक हे आसा आतां डिमांड आसा ते म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे ते रिन्युएबल एनर्जी आसा तेंचे डिमांड चालू आसा. सो अशा तरेन आतां डिमांड चालू आसा. रिप्लाय मागीर मिनिस्टर थोड्या वेळान दितलो. हेल्थ परत आनी इम्पॉर्टंट एक्चुअली परत डिस्कस करप, कारण हेल्थ हो सामको गोंयांत आनी बारीक लोकां खातीर सामको इम्पॉर्टंट. आनी सेम परत इश्यू येता रेफरल हॉस्पिटल्स जाल्या, कारण डॉक्टर्स ना, व्हडली बिल्डिंगो व्हडली स्ट्रक्चर्स वाडून दवरल्या, पण भितर डॉक्टर अवेलेबल ना, इक्विपमेंट अवेलेबल ना. आनी आयज विश्वनाथान सरळ सांगलें की शॉर्टेज ऑफ डॉक्टर्स आसा. गोंयकार डॉक्टर हॉस्पिटलान गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान काम करपाक सोदना आनी ताजे खातीर शॉर्टेज आसा. पूण ही भरपा खातीर
खंय अडटा तें कळना बेजिकली. न्ही हांव तुका तातूंत दोन म्हणटा. विली जेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्लो न्ही, विली स्वता दोतोर, विलीचो कन्सेप्ट कितें आशिल्लो की गोंयान भितर इतलीं सगळीं हॉस्पिटलां, दर तालुक्यान एक हॉस्पिटल आसचें परस एक टॉप हॉस्पिटल आसचें, आनी सरकारा कडेन जो सगळो फंड आहा तोच फंड ह्या हॉस्पिटलाचेर घालचो. तें वेल इक्विप्ड करचें, तें टॉप करचें, स्पेशलिटी हॉस्पिटल आसचें. ना हो आतां पयलींचो ओल्ड कन्सेप्ट जालो, पूण आतां कितें जालां, आतां पॉप्युलेशन खूब वाडलां सगळे कडेन. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे टायम इज अ व्हेरी क्रिटिकल फॅक्टर इन हेल्थ. बरोबर. थंयच्यान जीएमसी कडेन पावता मनीस वता. बरोबर. सो ताजे खातीर कांय बेजीक ज्यो हें आसा फेसिलिटीज त्यो बारीक बारीक कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ हॉस्पिटलान आसप गरजेचें. ओके. आनी इतलें डिस्ट्रिक्ट जे पळय हॉस्पिटल आतां तूं म्हणटा खरें व्हडले व्हडले स्ट्रक्चर्स बांदिल्ले म्हापशां, हाजिलो, मडगांव, सावड्ड्या, कुडचड्या वयली बिल्डींग इतली ह्यूज बिल्डींग आसा, पूण थंय फेसिलिटीज कांय ना. म्हणजे प्रत्येक आमदाराक न्ही दिसता की आपल्या एरियेन प्रचंड व्हडली व्हडली स्ट्रक्चर बांदप, आपणें कितें तरी केलें. थंय मागीर जी पळय ताजें मेंटेनन्स जायना, ताजे थंय इक्विपमेंट्स, त्या इक्विपमेंट्साचें मेंटेनन्स आसता. एक्झॅक्टली. सो ह्यो प्रायोरिटी म्हणटा पळय ती प्रायोरिटी ना आमचे कडेन. आमकां प्रायोरिटी आसा की लोकांक डॉक्टर थंय पावोवप, फेसिलिटीज पावोवप. दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन बिल्डींग ह्यूज बिल्डिंग्स. एक्झॅक्टली. सो हें आतां परत तशें दिसलें आयजय बीन की मातशें ऑपोजिशन विशयाचेर मातशें चड मायल्ड आसा कशें दिसलें. मागीर खुश ताचे सारकें आनी चड ताका ग्रील करपाक वचूना. आनी इवन अशें जातालें की म्हणटालें की तुका CM हेल्प करना असो तरेचो हें की तूं CM कडेन माग तें डिमांड कर. ओके. आनी तो तुजे आडान दवरता काय कितें असो तरेचो हे सूर आशिल्लो विरोधकांचो. ना पूण दोनूय भशेन न्ही आमकां हो एक भायर न्ही एक परसेप्शन निर्माण केलां की CM आनी हेल्थ मिनिस्टर हांचे भितर एक द्वंद्व आसा म्हणून, आनी पोस्टा खातीर तांचे भितर एक कॉम्पिटिशन चलता म्हणून. पूण म्हाका दिसलें तें हालींच्या तेंपान तूं एक जर फाटल्या 6 म्हयन्याचो जर अंदाज घेत न्ही जाल्यार आतां म्हाका दिसता हे सगळे एकूण राजकीय वेवस्थेन आतां मान्य केलां की हो CM ह्या टर्माक उरतलो. सो आतां कोणेंय जर कॉम्पिटिशन करतात, कोणाकय जर कसली पदां जाय म्हाका ती दिसता मेळनात. कारण निमाणें लोकसभा इलेक्शनाच्या नंतर, ताजे पयलीं विधानसभा इलेक्शनाच्या नंतर एक मेसेज गेला, आनी केंद्राचो पळय जो एटिट्यूड आहा हायकमांडाचो तो आसा की तो CMाचेर ते वायट दिसपा सारकी तरी परिस्थिती ना. सो प्रमोद सावंत सो जरी ऑपोजिशनान जरी तांचे भितर कुरबुरी निर्माण करपाचो प्रयत्न केलो, तांचे भितर दोशी घालपाचो प्रयत्न केलो, तरी ते फक्त वर्तमानपत्रान येता आनी तितले पुरते तें आसा. म्हाका दिसता आतां विश्वजीत राण्याकय एक कळ्ळां की ह्या टर्मान भितर कांय बदल जावपाचे नात, आनी बदल जावपा खातीर जे पळय हात पांय हलोवपाक तेंय करपाची गरज ना. सो ताणें म्हाका दिसता आतां तो आपल्यालें काम करीत वता, CM आपल्यालें काम करीत आसा. सो दोगूय जाण त्याच एरियेंतले, एकाच एरियेंतले दोगूय जाणांक एकठांय काम करपाचें आसा, आनी म्हाका दिसता दोगूय जाणांनी काम केलें जाल्यार गोंयचें बरें. आनी एक गजाल खरी की हेल्थाक जेन्ना पळय फंड डिस्ट्रिब्यूट करतात तेन्ना सेंट्रला कडेन फंड येतलोच. फॉर एग्जाम्पल कॅन्सर रिसर्च, कॅन्सरा खातीर गोंयान आतां सुविधा जायच, ताजे खातीर अशे तरेचे सुपर स्पेशलिटी जे हॉस्पिटल बांदलां ताजें क्रेडीट विश्वजिता वता. सो ताणें हेल्थान भितर कांय गौरव गजाली केल्यात. आनी हे तूं जर हालींच्या भितर खूब इम्प्रुवमेंट आयला. एक्झॅक्ट. सो हालींच्या तेंपार जर तूं रिव्यू घेत न्ही आमचे आजूबाजूचे जे पळय महाराष्ट्रा पळय न्ही, महाराष्ट्रान कोंकणान भोवतेक सगळे लोक गोंयचेर डिपेंडंट आसात. ते परत कोणी ती बायल सापडली एक फॉरेन ती काडली गोंयान हाडली. सो हे सगळे जे पळय आसा हाजो हेतू एक आनी हाजो उद्देश JMC आपल्यालें काम बरें केलां. दोतोर कमिटेड आसात, दोतोर बरे आसात. फक्त एक कितें न्ही गोंयच्या दोतोराचें आमी कितलेंय म्हणून गोंयचे दोतोर बरे गोंयचे मेडिकल कॉलेज टॉप. आमचे निमाणें कशें आसता मेडिकल शिकले म्हणून जायना, तांकां एक्सपोजर कितलें मेळटा. कशें आसा बॉम्बेन भितर कॅन्सराचे शेकड्यांनी तरेचे प्रकार आसात. अशे प्रकार गोंयच्या लोकांनी आयकूंकच ना, गोंयच्या दोतोरांनी सुद्दां. मुंबय सुद्दां दोतोर अशे तरेचे सामके रेर अशे कॅन्सर पळोवन म्हणटात की 1000 असलो एक मेळटा, पूण तांकां तो एक्सपोजर आसा. कळ्ळें तुका, फाट दुखल्यार सुद्दां कॅन्सराचें हें येता, पूण आमी दुर्लक्ष करतात. दोतोरांक तें खबर आसपाक जाय न्ही की एक फाट दुखी खातीर जर एक पेशंट दोतोरा म्हऱ्यान गेलो जाल्यार त्या दोतोरान ताका
वेगवेगळे ऑप्शन तपासपाक जाय. तो फिजिओथेरपीच करपाक लायलो जाल्यार 2 वर्सां वता व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट क्रिटिकल इन फॉर कॅन्सर अँड फॉर लॉट मेनी अदर. हय, फक्त कॅन्सरच न्ही, बाकीच्याय दुयेंसां खातीर अर्ली डिटेक्शन. सो दोतोरांक एक्सपोजर मेळप. सो ही एक विश्वविद्यालयाची कल्पना म्हाका आवडिल्ली. भायले सुद्दां दोतोर हांगा तांकां इनवॉल्व करप. दुसऱ्या रुल्स इट कॅनॉट अपॉइंट आउटसायड डॉक्टर्स. सो ते कितें चेंजीस करपा जाय म्हणटो करात न्ही, करपा जाय. दुसरे तुमी जर इमिजिएटली हें हाडपाक शकता खंयच्या गोश्टीचेर आनी ऑर्डिनन्स हाडून हें करपाक शकता जाल्यार ही बारीकशी गोश्ट करपाक. दुसरे बाकीच्या जी प्रगत हॉस्पिटल आसा, चेन्नय आसा, बेंगलोर आसा, दिल्ली आसा आनी मुंबय आसा, हांचे कडेन जर तुमी जर बरें जर टायअप करत न्ही तर ते दोतोर हॉस्पिटला कडेन टायअप केला. बरोबर. सो हो प्रोसेस जर चालू उरलो आनी आपले बरे ऑफिसीस यूज करून गोंयांत येवपाक कोणाकय आवडटलें न्ही सुटयेन तांकां ह्या दोतोरांक आपोवन हाडून गोंयचे गोवा मेडिकल कॉलेजीन तांकां ट्रेनींग आसपाक जाय. सो हो प्रोसेस गोंयांत जर करत न्ही जाल्यार मेडिकल सुविधा आनी इल्ल्यो बऱ्यो जावंक पावतल्यो. आनी मेडिकल सुविधा मेळपाक जाय गोंयांत. कारण गोंय आमी उच्च शिक्षीत म्हणटात. गोंय आतां सारकें इज लायक कोणाक एक वेस्टर्नांतलो एक सारकें एक्झॅक्टली. सो आनी आमचे प्रायवेट हॉस्पिटलां परस गोवा मेडिकल कॉलेज इज बेटर न्ही. खूबदां हे प्रायवेट हॉस्पिटलाचो प्रेशर आसता हें लक्षांत धर की तुमी ही सुविधा दिनाकात, तुमी हें इक्विपमेंट हाडनाकात जाल्यार आमी कितें करतले काय म्हणून. पूण निमाणें गोवा मेडिकल कॉलेज जेन्ना चड इक्विप जातलें तेन्नाच ते लोकांक सामान्य गरीब मनशाक मदत करूंक शकतले न्ही, पावूंक शकतले तांकां. खूब प्रेशर ही आतां गोंयांत भितर आमी पळयलात कितलेशे शहरांत ल्हान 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 हॉस्पिटलां तयार जाल्यात. हांव पयर मडगांवच्या एका हॉस्पिटलांत गेलो, तुका एक दिता सगळे रूफ फूल, मोठ्या प्रमाणाचेर फूल, आनी तांचे कडेन परमनंट डॉक्टर ना. डॉक्टर येतात वतात. सो हाजो अर्थ असो की गोंयांत भितर मेडिकल कॅर अजुनूय सरकारी लेवलाचेर मोठ्या प्रमाणाचेर सुरवात करपाक, डॉक्टर्स निर्माण करपाक खूब स्कोप आसा. लोक हेल्थ कॉन्शियस आसा. बारीक कितें जालें जाल्यार आमी डॉक्टरा कडेन वता, अशी बाकी कडेन घडना. एक्झॅक्टली. सो म्हणून आनी बारीक आनी व्हड दुयेंसां हालीं दुयेंसां खूब वाडल्यात. आमकां न्ही अंदाज येना पूण खूब गोंयकारांच्या लायफस्टायली खातीर खूब आवडटा. तूं म्हणटालें तें खरें की विल्फ्रेड डिसूजा जे पळय चिंत्तालो आनी आमी कांय तेन्नाचे विचार घेवन जे बशिल्ले ते तूं म्हणटालें तें सामकें खरें. सामकें डेमोग्राफी चेंज जाल्या, हेल्थ प्रॉब्लेम जाल्यात, आमचे लायफस्टायल पयशे आसा. लोक म्हणटा आमकां आपूण आपणाक ती न्ही, आय एम रेडी टू पे, आपल्याक सर्विसीस जाय. एक्झॅक्टली. सो ही वेवस्था जर तालुका लेवल आनीक डिस्ट्रिक्ट लेवल जावचें, फक्त रेफरल हॉस्पिटल म्हणटा काम करचें न्ही. आनी अशे तरेचे दोतोर जर कितें करता जाल्यार तांकां जाप विचारपाची यंत्रणा सरकारान करपाक जाय. आनी तें म्हाका दिसता विश्वीत राणे करता. विश्वीत राणेचें न्ही एक ताजे वर्किंगाची एक जर स्टायल जर पळयत न्ही ताका दोतोर भितात. जे पयलीं दोतोराक कांय न्ही करताले, मंत्र्याक कितें कोण खाता, आमी हें अशे तरेचे. पूण विश्वीत राणे हेच सावन आमी पळयलां की ताजी एक जरब निर्माण जाल्या. ताका ताजें आयकतात कारण तो कांय एग्जाम्पल दिली. आपणे फोंड्या डॉक्टराक सस्पेंड केलो म्हणून, टर्मिनेट केलो बिकॉज ही वॉज चार्जींग मनी. गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत लोकां कडेन पयशे घेतालो म्हणून. दुसरी हेल्थाचे आनी एक विशय म्हणटा तो काणकोणचो विशय किडनी. तो फाटले 30 वर्सां जालीं एक्झॅक्टली हो विशय. आनी हांव आतां असेंब्ली कवर करता फाटली आतां मिनिमम 30 वर्सां. प्रत्येक असेंब्लीन तो येता. अजून पर्यंत आमी ते डिटेक्ट करपाक शकना, अजून पर्यंत प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक शकना. आनी खरेंच सिरियस प्रॉब्लेम आसा. फिगर्स पळयत न्ही जाल्यार प्रत्येक 442 मनशां फाटल्यान एक किडनी पेशंट आसा काणकोण तालुक्या भितर. बाकी कडेन आसा 1800 हाजे फाटल्यान आसा. सो इतलो सिरियस एक्चुली काणकोण आसा. पूण ते अजून पर्यंत आमी हें करपाक शकना. म्हाका अजाप दिसता कित्याक करपाक शकलो नात. कारण निमाणें पळय हो प्रश्न उदका कडेन संबंदीत आसतलो अशें दिसता. अशें म्हणटात. आनी उदका कडेन जाल्यार अशे तरेचे प्रसंग न्ही नॉर्थ इंडियन खूब सापडिल्ले की किडनी इश्यूज. आनी मागीर काडलें की एक्सेसीव यूज ऑफ ग्रावंड वॉटर, जे पळय बोरवेल मारल्यात, कूपनलिका मारल्यात, तांचे पळय चड एक्सटेन्सीव जर तुवें काडले न्ही जाल्यार खंय किडनी प्रॉब्लेम जाता. पूण काणकोणा असो प्रश्न आसा काय कितें तरी एक हें म्हणिल्लें कसलें तरी हें तातूंत भितर चड मायक्रोटॉक्सिन्स म्हणून आसता म्हणून हातूंत भितर उदकान काणकोणच्या. एक रिपोर्ट तयार केल्लो 2010 त्या स्टडी प्रमाणे ते एक. पूण आतां रिसर्चर म्हणटा की आपूण डायरेक्टराक दिल्ली धाडटा आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडच्यान आपूण एक कमिटी हाडटा हांगा
आनी ते रिसर्च करपा खातीर हें खूब पयलीं जावपा जाय आशिल्लें एक्चुअली रिपोर्ट हाजे फुडें करपा आसा आमी म्हणजे आमी सदां म्हणटा न्ही सरकार इज ए कंटिन्युअस प्रोसेस सो तो कंटिन्युअस एक रिसर्च एक थंय एक ल्हानशें रिसर्च सेंटर आसपाक जाय थंय आसा जाल्यार आनी कारण एक आसूं किंवा 2 आसूं पूण तूं म्हणटा तशें दर 500 लोकां फाटल्यान जर एक पेशंट जर मेळटा आसत जाल्यार इट्स ए सिरियस केस आनी सरकारान ताजे सिरियसली कारण निमाणें कशें आसा जाणा एक अशे तरेचें दुयेंस जाता न्ही ती गरीब लोकांक चड त्रासदायक ठरता जो पळय मातसो पयशे वेल टू डू मनीस आसा तो वता ट्रिटमेंट घेता आनी सुरवातेच्याच लेवलाचेर ते सोंपयता गरीब लोकांक ते खूब उसरां कळटा आनी ताजो ताका मागीर चड मागीर ताजी चड डायलिसीस एक्चुअली ताणें सोल्युशन कितें काय गव्हर्मेंटान काडलां की थंय डायलिसीस सेंटर्स ओपन करपाची म्हणजे रूट कॉज आमी सोदून काडचे परस थंय डायलिसीस म्हणजे ते जायच सर डायलिसीस परिस्थिती इतली बिकट जायच सर आमी रावपाची आनी मागीर दॅट इज नॉट अ सोल्युशन नॉट ए सोल्युशन लोकांनी सरकारान खूब सुरवातेक सामकें मुळान वचून लोकांक तो न जावचो कारण डायलिसीस करपाक सरकाराक चड खर्च ताई परत एक रिसर्च युनिट सुरू करात थंय सारकें मुळा कडेन वचत ताचें कारण सोदत आनी ट्रिटमेंट करात प्रायोरिटीचेर ही गोश्टी जावपाक जाय आशिल्ल्यो इतली वर्सां आमी गेलीं आतां तरी जावपाक जाय ही गोश्ट सामकें खरें फुडलो प्रश्न आयलो तो म्हाका दिसता हें मरे डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर भरपूर डिस्कशन जालें आनी खास करून इन द लायट ऑफ पयर हांगा वायनाड जे लँडस्लायड जाल्यो अशें दिसलें की खूब सिरियसनेस लोकांक कळपाक लागल्या आनी एमएलएंकूय खूब सो आमी ह्या आमचो परत आमी ताका सांगिल्लें विश्वनाथ आयकूं येता आमी मेडिकल सर्विसीस ताजे प्रमाण ताजी क्वॉलिटी हाजे बद्दल उलयले आनी आतां आमी विशय सुरू केल्लो तो आपत्ती वेवस्थापन ह्या विशयाचेर ताजेर आज खूब चर्चा जाली तर तूं आमकां एग्जॅक्ट सांगूं शकता ह्या चर्चेचो सूर कितें आशिल्लो सर चर्चेचो सूर म्हणजे आयज जे वायनाड आमकां परिस्थिती दिसता तशी परिस्थिती गोंया भितर जावपाक शकता अशें जायते आमदारांनी आयज भाश्य केलें हेजें कारण म्हणजे जायते कडेन आमी पळयत जाल्यार दोंगर कापणी सुरू आसा जायते कडेन वचत थंय लोक दोंगर कापणी करतात बिल्डिंगे बांदतात तेजे उपरांत आयज उल्लेख परत आयलो तो म्हणजे हांगासर मारुतीगडार आल्तीन भितर जे एक मातशें आमकां लँडस्लायड कशी जाल्ली तेचो सुद्दां जो आसा तो उल्लेख जालो सो जावं विरोधी पक्षाचे आमदार आसूं किंवा आमचे सत्ताधारी पक्षाचे आमदार आसूं सगळ्यांनी आयच्या दिसा हो हुस्को उक्तायला की गोंयचे वायनाड हे जावपाक शकता आनी ताचेर मागीर भाश्य करतना मुख्यमंत्र्यान सुद्दां सांगलें की हय की वायनाड जें घडलां तें आमच्या खातीर एक सिग्नल कशें म्हणून आनी ह्या सगळ्या हेचेर नियंत्रण हाडपाक जाय ह्या सगळ्या हेचेर आमचे जे दोंगर कापणी बी जाता हेचेर सगळ्याचेर नियंत्रण हाडपाक जाय अशें विधान खुद्द मुख्यमंत्र्यान सुद्दां केलां आनी हेचेर असेंब्ली सेशन सोंपले उपरांत आपूण संबंधीत अधिकारी जे आसात WRD PWD DCP ह्या सगळ्या अधिकाऱ्यांची एक जॉईंट बसका आपूण घेतलो आनी हेचेर फुडली दिशा कितें आहा ती आपूण ठरयतलो अशें विधान मुख्यमंत्र्यान ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस जे आसा ते आयज केला सर तेजे उपरांत सर आनी एक क्वेश्चन आयज इम्पॉर्टंट रेज जाल्लो तो म्हणजे प्रेमेंद शेट हांणी काडलेलो तो म्हणजे पंचायती भितर सेक्रेटरी किंवा स्टाफ हे लेट येतात लोकांक थंय रावचें पडटा कितलोसो वगत तरी ते येनात ताचेर मागीर मंत्र्यान सांगलें की बायोमेट्रीक सिस्टम आमी जी लागू केल्ली ती पंचायत सेक्रेटरी आनी कर्मचाऱ्यांनी चड आमकां सहकार्य करूंक ना म्हणून ती फेल थारल्या आनी फुडल्या येणाऱ्या 6 म्हयन्याच्या भितर आमी AI यंत्रणा जी आसा ती AI यंत्रणा ह्या पंचायती भितर कार्यान्वीत करतले जेणे करून एक्झॅक्टली सचिव किंवा बाकीचे कर्मचारी आहात ते केन्ना ऑफिसान येयले तेंच्यांनी काम कितें केलें तेंचो वर्कलोड कितें आशिल्लो ही हो सगळो डाटा जो आसा हो त्या सिस्टमीक लागून मेळटलो अशें विधान सुद्दां मुख्यमंत्री मोहीन गुदिनो हांणी आयज सभागृहांत केला ओके थँक्यू वायनाड इशू चर्चेक आयलो ही एक बरी जाली आनीक पूण कितले मेंबर हजर आशिल्ले आमी आमचो विश्वनाथ आयकूंक येता विश्वनाथ हें सांग वायनाड हातून जे पळय 200 लोक मेल्यात तांचे संदर्भान आज श्रद्धांजली ओपली विधानसभेन त्या वेळार श्रद्धांजली ओपपाक खूब कमी वांगडी हजर आशिल्ले अशी चर्चा चल्ल्या
सर तसे सगळे कोणूच नाशिल्ले अशी परिस्थिती ना. आशिल्ले ऑपोजिशनाचे लोक आशिल्ले, रुलिंगाचे थोडे आशिल्ले, थोडे एबसेंट आशिल्ले. तशें आमी जर पळयत सर जाल्यार डिमांडाच्या वेळार सुद्दां आतां डिमांड चालू आसा. कांय वेळा पयलीं अर्दे सभागृह हे खाली आसा, जावं ते रुलिंगाचे आसूं किंवा ऑपोजिशनाचे आसूं. अर्द्या पेक्षा चड थोडे मोजके आमकां जे आसा ते आमदार डिमांडा वेळार चड कमी दिश्टी पडले. बट वायनाडाच्या वेळार मातशी उपस्थिती आशिल्ली. ओके. बेल बी मारता ते केन्ना बेल मारून आपयता कोरम जावना म्हणून. कोरम ते खाली डिविजन मागचें पडटा ना. कोरम जर नासत न्ही, लोक कमी जालो न्ही, आमकां जर कोरम नासत जाल्यार बेल मारून सगळें आपयता या म्हणून. वायनाडा संदर्भात एक गंभीर चर्चा जावपाची गरज आसा, गोंयांत जावपाची गरज आसा. शास्त्रीय लेवलाचेर जावपाक जाय, सरकारी लेवलाचेर जावपाक जाय. आमदारांक ते संदर्भात प्रशिक्षण दिवपाची गरज आसा. लक्षांत घेयात केरळाक हें जें पळय चल्लां ताजो जो पळय कितें आवाठ मेळटा न्ही, 1950 खंय तें कुचकुचीत रान आशिल्लें. ताजे नंतर थंय कॉफीची गार्डन सुरू केली, वेगवेगळे मसाल्याचे पदार्थ सुरू केले, थंय टुरिजम सुरू जालें आनी रानां सगळीं कापल्यात. आतां थंय परिस्थिती सांगता 1918 सावन थंय दरडी कोसळत आहात. 1918 जो पळय पावस पडलो तेन्ना जवळ जवळ 4,500 दरडी कोसळिल्ल्यो, वेगवेगळे 4,500 घडणुको घडल्यात. दरडी 4,500 दरडी कोसळ. सो दीस इज ए धोक्याची घाट. आनी काल जो पळय पावस पडलो न्ही पयर तो कसो त्या दोंगराचे वयर जे पळय उदक निर्माण जालें तें इतल्या लोटान सकयलें की ताजें उदक देंवपाचो पळय जो मार्ग आशिल्लो तो सोडून न्हंयो जेन्ना उपाट व्हांवतात तेन्ना ती दिशा बदलतात. तशेंच जाल्यार ते वेगवेगळे कडेन गेले, गांवचे गांव उद्ध्वस्त जाले. आज कांय गांव ते पळोवपाक मेळनात. सो हें हाजे पयलीं हाजो इशारो दिल्लो की थंय दरडी पडूं शकतात, थंय उपाय घेयात. तें जायना. थंय मरे रबर प्लांटेशन्स फाटलो पळय आजच हांव एक अहवाल वाचतालो, हांव ताजेर एक आयतारा खातीर लेख बरयतां. सो फाटलो जेन्ना पळय तेन्ना 2018 पळय जेन्ना मोठे दरडी कोसळून पयले 70 मागीर 90 लोक मेले. सो 2018 अश्यो इतल्यो घडणुको जाल्या. 2018 ते 2021 कितलेशे लोक मेल्यात. आनी ताजें कारण कितें? रबर प्लांटेशना खातीर न्ही जें कितें रान आसता तें कापतात, मागीर रबर प्लांटेशन ठरावीक अंतरान कापून उडयतात, नवीं झाडां रोयतात. सो ताजे खातीर जी पळय पॉन्ड्स तयार करतात, उदक दवरपाचें, ताजी सिस्टम चुकल्या. मोनोकल्चर सुद्दां एक्झॅक्ट. आनी कितें जाता, हो जो पळय पर्वत आसा हे जे पळय सबंद दोंगर रांग जी पळय पश्चिम घाट हो पूर्ण संवेदनशील. अजुनूय शास्त्रज्ञांक अजून पत्तो लागना की दरडी कश्यो कोसळटात. पयलें कारण दितात झाडां मारल्यात मोठ्या प्रमाणाचेर. दुसरें थंय रावपाक पळय कामगारांक पळय घरां तयार केल्यात, ती दोंगर कापून केल्यात. पालसणी जेन्ना कापतात तेन्ना थंय उदक उरता. उदक उरतकीर ते पळय खडपात, ते भुसभुशीत जाता. माती आनी खडक मेळून सकयल येता. पळय आतां आज जेन्ना गोंयच्या संदर्भान जेन्ना धोका आमदारान निर्माण केलो, गोंयांनी अशे तरेचो 2018 आनी 21 70 भितर अशे तरेचे घडणुको घडल्यात. थंय माती आनी मोठे खडप एकठांय जावन 70चे कितलेशा भागान वयल्यान पडले आनी म्हादयच्या देगणांनी पूर्ण असुरक्षितता निर्माण जाल्या. थंयचे दोंगर पूर्ण भुसभुशीत जाल्यात. आतां हे भुसभुशीत जाले ते दोंगर 2-3 कारणांक लागून. अति पावस पडलो. दुसरें थंय जे पळय मागीर जे पळय अभ्यास जालो त्या प्रमाण वयरची रानां कांय पट्टेच कापून उडयल्ले आहात रानाचे. जाचे फोटे आज हांवें पळयल्यात, एरियल फोटे जे आहात ते स्वता हांवें पळयल्यात. आनी थंय ही जी आपत्ती घडटकीर 2021 गोंयच्या वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटान टीम धाडून थंयचो कितें अभ्यास केल्लो ताजो अहवाल सुद्दां म्हजे कडेन आज आसा. म्हजे लेखा खातीर आज तो अहवाल पळोवन हांवें तो वाचलो. तांणी कांय सजेशन्स केल्यात. आतां ही सजेशन्स तातूंत भितर कांय प्रायवेट मेंबरी आशिल्ले, सगळे गव्हर्मेंट नाशिल्ले. तांणी जे पळय सजेशन केलें ताजे मुखेली आशिल्ले चीफ सेक्रेटरी सुद्दां. आतां तांणी पळय जे कितें सुचोवणी केल्यात ताजी इम्प्लिमेंटेशन जालां काय कितें? कारण थंय कशें आसा पश्चिम घाटान 2-3 तरेन अति पावस आतां पडटलोच. पळय आतां केरळाक जो पळय पावस पडला ताजी एक तुका म्हायती दिता हांव. जवळ जवळ 200 ते 250 मिलीमीटर पावस पडला. तितलोच गोंयांनी पडला. लक्षात घेयात जुलय म्हयनो हो अजून पर्यंतचो रिकॉर्ड. आनी म्हजे कडेन पावसाची जी 125 वर्सां भितर बरी पडला एक्झॅक्टली रिकॉर्ड. आनी 200 ते 250 जेन्ना पावस पडटा मिलीमीटर तेन्ना पश्चिम घाटाचें कितें जालें आसतलें तें लक्षात घे. आमी ऑलरेडी झाडां मारल्यात.
थंय उजो लावपाच्यो घडणुको घडटात, थंय मोठ्या प्रमाणाचेर कल्टिवेशन केलां, थंय मोठ्या प्रमाणाचेर घरां कन्स्ट्रक्शन जाल्यात आनी अजुनूय हे आतां दोंगर कन्वर्ट करपाचे नदरेन कांय हालचाली सुरू जाल्यात. सो हें एक डेंजर. तें थंय झाडां तुमी मारून उपकारचे नात. दुसरें आनीक एक अहवाल आसा जोय म्हजे कडेन आहा, तो म्हणटा की शास्त्रज्ञांनी कांय वर्सां पयलीं पश्चिम घाटाचो अभ्यास केल्लो. ते म्हणटात एका अर्दान अरबी समुद्र पश्चिम घाटान मदीं जो पळय आमचो प्लेन्स आसात, प्लेटो आसा, ते तातूंत भितर भूकंप प्रणव अशे एरिया आसात. भूकंप जर जालो फाल्यां पश्चिम घाटाच्या एरियेन जाल्यार कितें जावंक शकता हाजो विचार करूं नजो. पश्चिम घाट हो पूर्ण संवेदनशील. आतां माधव गाडगीळ येता. माधव गाडगिळान कांय स्ट्रिक्ट इम्प्लिमेंटेशन केल्लें. थंय नो डेव्हलपमेंट झोन डिक्लेअर करात. ताका काडलो सगळे 6 राज्यान ताका विरोध केलो. काल आमी हाचेर उलयल्यात. 6 राज्यान विरोध केलो. मागीर कस्तुरी रंगन अहवाल आयलो. कस्तुरी रंगन अहवालांतलें सुद्दां इम्प्लिमेंटेशन करूं ना. तांणी सांगिल्ले ताजे संदर्भात फक्त 4 नोटिफिकेशन काडल्यात जी अजुनूय राज्यां विरोध करतात. केरळ विरोध करता. गोंयान भितर वाघ्य प्रकल्प जावपा जाय, कारण ताका लागून ऑटोमॅटीक रानांचेर राखण येतली. ताका लागून ऑटोमॅटीक पश्चिम घाट राजकारणाक हे फक्त रिपोर्ट घेवपाचे आनी ते भितर बंद करून दवरपाचे, ते इम्प्लिमेंट करपाचे न्हू. तांकां रानां कापत रावपाचें आसा, तांकां लँड कन्वर्ट करत रावपाचें आसा. एक्झॅक्टली. आनी आतां सगळीं आमी तें आयज उलयल्या पळय ते ताजें लँड कन्वर्ट कोणूच उलोवना. मेन म्हणजे दोंगर कापी सद्या पळय हिल कटींग जें जाता, लास्ट स्केलाचें जाता गोंयान, तें बंद जायना. कारण ते प्रत्येकाचो इंट्रस्ट भितर गुंतलेलो सामकें सामकें. आनी आमदार म्हणटकीर म्हाका न्ही पयलें दिसता अशें की तांकां कशें तरी करून पयशे करून खूब पयशे खर्च करून निवडून येवपाचें आहा. सो हें जेन्ना पळय घडटा, राजकीय पक्षाक चड पयशे करून दिसतात. पयलीं कांय इंडिव्हिज्युअल करताले, आतां पॉलिटिकल पार्टी करतात. सो भंय कितें की अशे तरेचें जेन्ना राजकारण चलता तातूंतल्यान पयशांचें राजकारण चलता. कन्वर्शन जमीन एक तेंपार आमी दर्यावेळी सगळी कावर केली. आतां उरलं कितें? आतां उरला फक्त दोंगर. ते ताजेर आतां नदर पडल्या आनी ही काकदृश्टी गोंयाक काबार करतली. कारण भंय आहा. केरळाक इतले लोक मेले 200. कशें पळय, केरळाक पयलीं 2018 मेळे 70 लोक, 2021 मेले 90 लोक, आतां एकदम 150. 275 जाले आतां ऑलरेडी. एक्झॅक्टली. सो दुसऱ्या अर्दान आमी पळयतात गोंयची वतात. कर्नाटकांनी त्याच घडटा. पश्चिम घाट हो इस्रोन दिला न्ही, इस्रोन रिपोर्ट दिला की दोन्ही जिल्ले आहा ते सेन्सिटीव आसा. एक्झॅक्टली. इस्रोचो रिपोर्ट म्हजे कडेन आशिल्लो. एक्झॅक्टली. सो आनीक हे कांयच करपाचें ना. आनीक आज आमी हाजोय रिपोर्ट छापला. वायनाड घडणूक घडटकीर स्वता आमचो पळय जो शास्त्रज्ञ माधव गाडगीळ हाणें परत सांगलां गोंयान दोळे उगडपाक जाय. गोंयान लक्ष दिवचें पडटलें. गोंयान एका अर्दान अरबी समुद्र, ताचें तापमान वाडटा. तापमान वाडलें की कुपां, काळी कुपां जी पावसाची कुपां निर्माण जातात आनी येदी व्हडली कुपां जाल्या निर्माण, येदो व्हडलो घसघशादी पावस आनी दडको, एका अर्दान वादळ आनी पावस हे निर्माण करता अशे तरेचे अरबी समुद्र. दुसऱ्या अर्दान भुसभुशीत जाल्ले, ठिसूळ जाल्ले आमचे दोंगर, आमचे दोंगुल्ल्यो. परफेक्ट सिच्युएशन फॉर दिस कायंड ऑफ एक्झॅक्टली वीच इज व्हेरी ट्रॅजिक, भयाकूळ. सो म्हाका दिसता हे आनी आज न्ही हांव एका सेमिनाराक वचून आयलो. रवींद्र केळेकराचें पर्यावरण आनी सैमाचो मोग असो एक विशय म्हाका दिल्लो. ताणें वाचत फाटल्या 70 वर्सां पयलीं तो मिर्ग नांवाचें एक साप्ताहीक काडटलो वर्धाच्यान. थंय ताणें बरयलां मायनींग कशे तरेन चलतलें आनी फुडें कितें जावपाचें आहा तें. तो म्हणटा जमीन आमी सांबाळून दवरची पडटली, आमचे दोंगर सांबाळचे पडटले, अरबी समुद्राचेर ताण दिनाकात. हे 70-50 वर्सां पयलीं आमचे लेखक, विचारवंत जे द्रश्टे आशिल्ले, एक विजनरी आशिल्ले, तेणें बरयताले. ताचे कडेन कोणें लक्ष दिलें ना. आज आमी बरयतात सतत. अजुनूय आमी शाणे जायना. म्हाका दिसता की आमी एक निमाणें एक मागणी करून हें करया. अशे तरेचे आतां राजकारण्यांनी जे जबाबदार आहात तांकां शिक्षा करपाची तरतूद आतां कितें तरी जावपाक जाय. म्हाका दिसता लोकांचो एक प्रेशर येवपाक, जे राजकारणी अशे तरेचे विध्वंसाक जबाबदार आसात तांकां तांचेर खर कारवाय करपाक जाय. कायद्यान अशे तरेची एक तरतूद आसची. अधिकारी बावडे फसतात, पण हाजे फाटल्यान जी पळय शक्ती आहा ती राजकारण्याची आसता. हाजे फाटल्यान जी शक्ती आहा ते अशे नेते मंत्री हांचे आसता. एक्झॅक्टली. म्हाका दिसता फक्त तांकां उडोवन न्ही, ते पयशे करून ते जिखून घेतात. म्हाका दिसता अशे तरेचे आतां कायद्यान जावची पडटली क्रिमिनल एक्ट, की जे राजकारणी अशे तरेचे कायदे करतात, अशे तरेचे दुर्लक्ष करतात, तांकांय बी आमी धरतले. आनी इतल्यान आमी ही कार्यावळ सोंपोवया. आज म्हाका दिसता कांय अशे सडेतोड चर्चा आनी कांय एक जी गोंयच्या हिताचे नदरेन, गोंयच्या फुडाराचे नदरेन जे पळय कितें मुद्दे ते आमी उलयल्ले आहात. पळयत रावात
गोमंतक TV. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. शांतीनगर वास्को जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याक जागेरूच मरण, 2 जाणांक गंभीर दुखापत. उपचारा खातीर बांबोळीच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत केल्यात भरती. फुडले वेंचणुकेक अजून वेळ आसा. थळाव्या आमदाराचेर टिप्पणी करप चुकीचें म्हणटात सिद्धेश. झेडपी वेंचणुकीच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांची कामां करतलो पुराय, सिद्धेशाचें म्हणणें. आकेबायश ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंचा सयत 5 पंचांनी मारली दांडी. लोक फुरियोज. ग्रामसभा अर्द्यार सोडून गेले घरा. सुरावले ग्रामसभेत दक्षिण गोंयांत जावपी सन्मानाक विरोध. रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो दिवपाची जाली मागणी. सेगीत पडपी पावसाचो सुपारेच्या पिकाक बसलो फटको. लुकसाण भरपाय दिवची बागेतदारांची मागणी. आणि भारतान ब्रिटनाक हारयत ऑलिंपिकाचेर सेमीफायनलीत केलो प्रवेश. पेनल्टी शूटआउटाचेर ब्रिटनाक 4-8 गोलांनी दिली मात. आता खबरो विस्तारान. शांतीनगर वास्को शेनवारा मध्यानराती जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याक जागेरूच मरण आयलें, जाल्यार 2 जाणांक गंभीर दुखापत जाल्या. 2 जाण उपचारा खातीर बांबोळीच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत भरती केल्या. शेनवारा मध्यानराती शांतीनगर वास्को जाल्ल्या स्वयं अपघातात एकल्याक मरण आयलें, जाल्यार 2 जाणांक गंभीर दुखापत जाल्या. कारीवेलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. डेव्हिड क्रूज आनी सहर्ष भोसले ह्या 2 तरणाट्यांक गंभीर दुखापत जाल्या, जाल्यार संजोत बोरकार हाका उपचारा वेळार TMCत मरण आयलें. हे 3 जाण मांगरावेल्यान दाबोळे विमानतळाच्या दिकेन वताले. येताले बरे स्पिडीन येयले. हांवूय नासलो, आमी भितर आसलोले. आमी ऑलिंपिक्स चोयताले. आवाज जालो म्हण भायर सरले. जाल्यार हिंगसान ते म्हाका ते ओवर स्पिडींगान जायते एक्सिडेंट जाताय. हेजे पयलीं 2-3 एक्सिडेंट जाल्ले हिंगा. हय, सो ते मातशे दिसान भायर पडले. मागीर तो म्हाका दिसता आउट ऑफ कंट्रोल जालो थिंगा. आउट ऑफ कंट्रोल जावन मागीर तेणें तो सामको मारली तेजेर आनी झाडां बिडां उडयली आनी सामको ते रेलिंगाचेर मारले तेणें. आनी रेलिंगाचेर मारून कोत्ते पडले सामकी गाडी सुकोते. थंय चोयल्या ती गाडी ती जाल्या पळय ती. सो 2 जाण फाटल्यान बसलोले आहा पळय तांकां चड मार लागलो. ड्रायव्हर ओके, ही वॉज ओके. ताका भायर बी काडलो, पुलीस बी आयले आनी सगळे लोकांनी बी आनी तो आतां एंटनी म्हणटा थिंगा तो आमचो नेबर तो धांवून येयलो आनी थिंगा सगळे लोकांनी भायर काडले. देरां बिरां ओडून काडून भायर काडले. तेन्ना 2 जाण सारके जाम जाल्ले. मागीर तांकां तशें पुलीस PCR आहा पळय ती एथिका पळय भोंवता पळय ते पुलीस येयले. मागीर तेंचे गाडयेन ताका उबारून हाडून घायले बी आनी मागीर तांकां चिखली येले. तेजे फाटल्यान मागीर आमकां खबर ना. मागीर तेजे फाटल्यान एम्बुलन्स येयली, पुलीस येयली आनी फायर ब्रिगेड येयली. बट फायर ब्रिगेड ती येयलोली बिकॉज ऑफ ते झाड बी व्हडलें पडलां काय म्हणून चोवपाक. पूण ते झाडां ल्हान ती. बट कितें जालां तें सारकें खबर ना. तें कशें कितें ओवर ते चड स्पिडीन आसलेलें पूण इतलेंच. आनी ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV.
फुडले वेंचणुकेक 2.5 वर्सां आसात देखून थळाव्या आमदारा बद्दल टिप्पणी दिवप सारकें न्हय. तो आपल्या पद्दतीन कुमारजुंवे मतदारसंघात वावुरता आसुंये, मात जिल्लो पंचायतीचो वांगडी आशिल्ल्यान म्हज्या मतदारसंघात कश्ट घेता आनी लोकांच्यो मागण्यो झेडपी वेंचणुकेच्या माध्यमांतल्यान पुराय करतलो अशें सिद्धेश नायक हांणी सांगलें. काल राती म्हाका दिसता सीएम सर आनी जे अध्यक्ष आनी प्रभारी यांची कितें मिटींग जाली, ते कितें काही खास कारण कितें खबर आसा? ना काय आयज त्या मिटिंगेचे कितें आसलें उल्लेख? आमचो हर घर तिरंगा होच कार्यक्रमाचो जो रूपरेषा ठरोवपाकूच लागून ही मिटींग आशिल्ली आनी प्रत्येक घराघरांचेर तिरंगो लागतलो. एक देशभक्तीची भावना जी आसा ती प्रत्येका मदीं जागृत जावपाक जाय, हेच ह्या कार्यक्रमाचो उद्देश. जे सगळे कार्यकर्ते आसा मतदारसंघातले ते सगळे हो कार्यक्रम जो आसा फाटली खूबशीं वर्सां जालीं करता आनी खूब उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद मतदारसंघातल्या सगळ्या कार्यकर्ते दिता आनी प्रत्येक घराचेर मॅक्झिमम घरांचेर हो आसा तो तिरंगा लागता. 99% घरांचेर हो तिरंगा लागता. काही अशें तशें सोडले जाल्यार बट आमी 100% घरां थंय कवर करता. तुम्ही हालींच 2 दिसां पयलीं एक स्टेटमेंट केल्लो की तुम्ही फुडली इलेक्शन लडोवपाक उत्सूक आसात किंवा लोकांची अशी मागणी आसा की लोकांचो असो हे आसा डिमांड आसा की तुमी 2027 रावपाचें. आमी अशें धरुया की आत्ताचो सद्याचे आमदाराचें काम कमी पडटा? ना पळय कशें आसा, सरकार जो आसा सरकार हो खूब बऱ्या तरेन काम करता. प्रत्येक मतदारसंघान जें जशें जशें काम जावपाक जाय तें सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जाता आनी म्हाका दिसता खंय तरी जे इलेक्शनाचो जो एक विशय आसा ताका आनी 2.5 वर्सां आसा, 2 वर्सां आसा, सो तो आतां उलोवप खूब बेगीन जातलो. जेन्ना येता तेन्ना आमी पळोवया. लोकूय म्हणजे लोक जेन्ना डिमांड करता लोकांचो लक्ष आसता अशें आमी म्हणटात की जनतेचो सदींच सरकारचें लक्ष आसता, स्थानीक आमदारचें लक्ष आसता. म्हणून म्हणटा की जनतेची जर डिमांड आसा जाल्यार खंय तरी असो अर्थ येवं शकता न्ही की सद्याचे आमदार कमी पडटा. ना हांव पळय कशें आसा, हांव आमदाराचेर कांय उलोवपाक शकना. ते आपल्या तरेन काम करता आसतले. जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून हांव मतदारसंघान हांव खूब म्हजें काम चालू आसा आनी जे लोकांचे डिमांड आसा त्यो जिल्हा पंचायती मार्फत हांव पूर्ण करता एज अ जिल्हा पंचायत. आख्या 22 पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंचा सयत 5 पंच वांगड्यांनी दांडी मारली. ताका लागून थळावे लोक चाळवले, तिडकल्ल्या लोकांनी ग्रामसभा अर्ध्यार सोडून ते घरा गेले. पंचायतीत जाल्ल्या भ्रष्टाचारा विशीं कागद दाखल करतले असो इशारोय लोकांनी ह्या वेळार दिलो. आखे 22 पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंच आणि 5 पंच वांगडी गैरहजर राविल्ल्यान थळावे आक्रमक. ग्रामसभा अर्ध्यार सोडून लोक गेले घरा. सामान्य मनीस पुलीस स्टेशनात वा विधानसभेत आपले प्रश्न मांडपाक शकनात. ताका लागून तांचे खातीर ग्रामसभा आसता. मात हेच ग्रामसभेक जर सरपंच आणि उपसरपंचान दांडी मारली जाल्यार प्रश्न कोणा कडेन मांडपाचे म्हूण तिडकिल्ल्या थळाव्यांनी प्रश्न केला. The Sarpanch is going on leave. Soon after Sarpanch, deputy are going on leave. So here the Gram Sabha members who are over here, I don't know, they are facing hardship. And I think so the Minister for Panchayat, Honorable Minister for Panchayat should look into this. The Director of Panchayat, the Deputy Director of Panchayat should look into this. The hardship faced by the Gram Sabha members. Because what is going on till today, no development has been taken place. Only development was the outing of the deputy sarpanch and the deputy sarpanch and the new sarpanch. That was the development. Let them show the report card of what they have done for the last 8 months. And they have been giving excuses, and now they are, because they have been running out of excuses. This of they going on leave. So I think so the Gram Sabha members have taken a good decision to boycott this meeting, and they have been requested to the secretary to take a next Gram Sabha meeting when the sarpanch or the deputy sarpanch takes charge. पंचायत अभियान कितले दीस दवरतले तुमी? पंचायत फॉर्मेशना फाटल्यान एक व्हेरी होलिस्टीक रिजन आशिल्ली की गांवच्या लोकांक वाचा मेळची. प्रत्येक मनीस असेंब्लीन वचून कंप्लेंट दिवंक शकना, प्रत्येक मनीस वचून कोर्टान कंप्लेंट दिवंक शकना, प्रत्येक मनीस वचून पुलीस स्टेशनार दिवंक शकना. हाजे खातीर पंचायत आशिल्ली न्ही. आतां अविनाश आसतना कामां जातालीं, रस्ते जाले, कितलेशे गटर जाले, अवेलेबल आशिल्लो. हांव कितें म्हणटा आतां आमच्या सरपंचान रेजिग्नेशन दिला आफ्टर ऑलमोस्ट 2-3 months ऑफ लीव. ही मे बी हॅव्हिंग अ व्हेरी गुड रिजन फॉर इट. आमकां तशें पर्सनल हेजेर कोणाचेर उलोवपाक मेळना, पूण समबडी शूड बी देअर टू लूक इन टू दीस मॅटर.
आतां डेप्युटी ना पंच ना आनी तांकां आतां दोग जाण ना म्हणून सामकीच आमी बिल्डिंगूय ना ही. मजगतीं सरपंचाच्या आणि उपसरपंचाच्या गैरहाजेरी विशीं जेन्ना पत्रकारांनी पंचायतीच्या सचिवाक विचारले जाल्यार तो म्हणटा सरपंचान राजिनामो दिला आणि उपसरपंच खंय भलायकी इबाडल्या म्हूण रजेर गेला. परत मिसिंग सरपंचान रेजिग्नेशन दिला आणि डेप्युटी सरपंच कितें तेगे हेल्थ ग्राउंडाचेर ते लिव्हीर गेला. ग्रामसभा आपण बंद झाली. ग्रामसभा तिने पलाट केली. इमर्जन्सी केन्ना लोक बळ मारपाक लागले ग्रामसभेक ग्रामसभा सरपंच ना डेप्युटी सरपंच ना ग्रामसभा एडजॉर्न कर म्हणून. आता डेप्युटी सरपंच आणि सरपंच आता कितलेशे महिने झाले पळयता आमी लिव्हरच आता कितले झाले असेल तुम्ही आता लिव्ह आणि ते हांव कितें करून सांगता ते अजून करून सांगता सद्या लिव्ह घातला तुमी दिता न्ही परमिशन आमी परमिशन दिना ते घालता वयता आमी कांय परमिशन आमी दिना कितें करून सांगताले लिव्हीर गेले. गोमंतक टीव्ही खातीर आके बायस्टान भीमा पाटील. सुनावले ग्रामसभेत दक्षिण गोंयांत जावपी सनबर्नाक ग्रामस्थांनी विरोध केलो. रोमी कोंकणीक समान भाशेचो दर्जो दिवपाक सुनावले ग्रामसभेत संमती दिली. दक्षिण गोंयांत सनबर्नाच्या विरोधात जायत्या ग्रामसभेत विरोध जायत आसा. तशेंच रोमी कोंकणीक लेगीत अधिकृत भाशेचो दर्जो मेळपा खातीर लोक मागणी करतात. ह्या फाटभुंयेर सुनावले ग्रामसभेत लेगीत सनबर्नाक विरोध आनी रोमी कोंकणीक तेंको जाहीर केलो. फाटल्या म्हयन्यासावन सेगीत पडपी पावसाक लागून सुपारेच्या पिकांक बरोच फटको बसलो. बागेदारांक आर्थीक लुकसाण जाला. तांच्यांनी सरकारा कडेन लुकसाण भरपाईची मागणी केल्या. शेताबरोबरच सुपारीच्या पिकाक लेगीत पावसाक लागून फटको बसला. फाटल्या म्हयन्यासावन पडपी पावसाक लागून खेडे सावयवेरेच्या आनंद कडेकार हांच्या बागायतींतल्यो माडयो वाऱ्याक लागून मोडल्यो. सुपाऱ्यो गळपाक लागल्यात. देखून सरकारान कितें तरी लुकसाण भरपाय दिवची म्हूण तांणी मागणी केल्या. कुळागर म्हणजे ह्या वर्सा पावस भरपूर पडलो न्हय ते खातीर आतां केल्या टायमार सुपारी सगळी गोवन पडल्या. हय कुळागरां माडयो मोडल्या वाऱ्यान आनी कितें जालां अशी नुकसाणी भरपूर जाल्या. वाळाच्यो झोडो मोडल्या आनी त्या बद्दल आमकां सरकारान कितें तरी हेचेर मदत करची. बागायती कुशीक आशिल्ल्या व्हाळांत लोक कोयर हाडून उडयतात. ताका लागून उदक प्रदूषित जाता. तशेंच बागायतदाराकूय ह्या कोयराक लागून त्रास जाता. लोकांनी कोयर व्हाळांत उडोवचो न्हय अशें आवाहनूय आनंदान केलां. बांदार म्हणजे कितें विशय बांद हो सगळ्याचो म्हाका सुद्दां बांद लागता तो पूण कितें आसा त्या टायमार ते हें काडिना आडयता तें पळी काडिना आनी तें उदक व्हांवोन सगळें उदक कुळागरां गेलें सगळे कुळागरां नाश धूस जाले. बरें वयले लोक पळय कितें कचरो व्हाळां उडयता न्हय तो सगळो व्हाळां येवन थंय लागता बांद मोडी नाशिल्ल्या कारणान आनी तें उदक सगळें हें जाता दूशीत जाता. सो तेजेरूय थळाव्या लोकांनी हय थळाव्या लोकांनी हेचेर विचार करचो मातसो. व्हाळां उडयतना मात तर थोडो विचार करचो. नमस्कार. सध्या मी आसा सावयवेऱ्या गांवांतल्या खेडे वाठारांत जंय हांगा एक विजयदुर्गा देवस्थान केरी जें आसा त्या तळयेचो एक फाटो एक व्हाळ हांगा व्हांवता. हांगा चडशा लोकांचें उत्पन्न म्हटल्यार कुळागरी उत्पन्न पूण दुर्दैवान सध्या शहरीकरणाचो प्रभाव ह्या सैमान नटलेल्या भागाचेर पडपाक लागला. हो पारंपारीक ओहो नालो जो आसा ह्या नाल्यान सध्या लोक नाका जाल्लो कचरो हाडून उडयतात. कुळागरी लोक आपले परीन काळजी घेवन त्या कचऱ्याची विल्हेवाट लायतात पूण शहरी भागांतले कांय सुशिक्षीत लोक ह्या नाल्यान नाका जाल्लो कचरो वापरतात जातून भुरग्यांचे डायपर जाणट्यांचे डायपर लेडीजांचे पॅम्पर्स अशे खूब तरेचो कचरो थंय येवन पडटा. तेजी विल्हेवाट लायता म्हटल्यार थळावे जे शेतकार जे आसा कुळागरी मनीस आसा तांकां नाका परत जाता. हे गैरप्रकार आडोवपाचें काम सरकार करूंक शकना. थळाव्यांनीच जतनाय घेवन आपल्या घरांतलो कोयर जो आसा तेची वेवस्थीत विल्हेवाट लावची अशी ह्या थळाव्या कुळागरांची मागणी आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर खेडे सावयवेरेच्यान शेखर नायक.
भारतीय हॉकी पंगडान पेनाल्टी शूटआउटाचेर ब्रिटनाक 4-8-2 अशें हारयत सेगीत दुसरे फावट ऑलिंपिकाचे सेमीफायनलींत प्रवेश केलो. 4 क्वॉर्टरा उपरांत मॅच 1-1 अशी बरोबरीत उरली. उपरांत पेनाल्टी शूटआउटांत भारतान ब्रिटनाक 4-8-2 गोलांनी मात दिली. फाटल्या म्हयन्यासावन पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून मांद्रे वाठारांतल्या शेतकारांचे बरेच लुकसाण जालां. देखून आमदार जीत आरोलकर हांणी शेतकऱ्यांक आर्थीक मजत दिवपाच्या आश्वासनाचेर सरपंच प्रशांत नायक हांणी येवकार दिलो. तशेंच मांद्रेच्या सगळ्या शेतकाऱ्यांनी लुकसाण भरपायेचो अर्ज पंचायतीन सादर करचो. उपरांत शेतकाऱ्यांक लुकसाण भरपाय दितले अशें ताचें म्हणणें. या फावटी पावसूय भरपूर पडला आनी मांद्रे गांवांत कित्याक बाकीच्या विलेजींनी आमी जास्त लक्ष घालिनात कारण आमकां विलेज मांद्रे म्हटल्यार मांद्रे विलेजीन जायत्या भागार आमी सर्वे केल्लो इन्स्पेक्ट केल्ले आसात आनी खास करून आमचे ते राजेश मांद्रेकर ह्या वॉर्डार देवूळ वाडा थंयसर खुबशे शेतकारांचे शेती पिड्यार जाल्यात. उदक चडशें भरला भितर आनी शेतकऱ्यांक कितलो त्रास जाता कितलो कश्ट लागता पळय शेती करपाक तें म्हाका खबर आसा कारण स्वता हांव एक शेतकरी आसा. कारण हांव एक गेली 10 वर्सां ह्या शेत जमनीन ना हांव पण तेच्या पयलीं हांवें भुरगेपणा पासून आमच्या आई बाबा बरोबर शेती जमनी केल्ल्यो आसात शेती केल्ली आसा आनी ते अशी शेती करून आमचे आयुश्यभर वर्सभर जे कितें आमचे जे शेती करून जे उत्पन्न मेळटा वर्सभर आमकां ते पावताले आनी तेका शेतीक कशें कितें कश्ट आसतात पळय ते एक म्हाका खबर आसा कारण एक हांव शेतकाराचो चेडो आसा आनी हांव एक शेतकरी आसा. त्या दृश्टिकोनान फाटल्या दिसांनी आमचे राजेश मांद्रेकर पंच मेंबर ताणें एकदां सरपंच नात्यान म्हाका तेंच्यांनी वॉर्डान पळय म्हटलेलें की शेत जमनी खुबशे तेंच्या भागान पिड्यार जाल्या उदकाक. सो हांवें थंयसर विजीट केल्लो आनी तेन्ना तांकां एक एश्युरन्स दिल्लो. हांवें इमिजिएटली जे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर मिस्टर रावत हांचे कडेन कॉन्टेक्ट करून विचारलें तेन्ना कितें आमकां हेल्प करपाक मेळटा तर ताणें म्हाका इमिजिएटली फॉर्मां येवन व्हर म्हटलें आनी तांकां शेतकऱ्यांक डिस्ट्रिब्यूट कर आनी तशेंच आमच्या एका भुरग्याक धाडून हांवें ती फॉर्मां हाडून आमचो लोकल पंच राजेश मांद्रेकर तेंचे कडेन ते दिवन तांकां सगळ्यांक शेतकऱ्यांक तेंच्यांनी फॉर्मां दिल्यात. तेच्या व्यतिरिक्त हांवें तांकां एश्युरन्सूय दिल्लें आसा की पंचायत मार्फत कितें मदत करपाक मेळटा ती आमची मदत तुमकां आसतली म्हणून सांगलां. इफ नॉट देन एज अ सरपंच ह्या नात्यान आमच्या मांद्रे भागांत अजून पर्यंत आमचे कडेन एप्लिकेशनां येवंक ना. हांवें तांकां सगळ्यांक पंच मेंबरांक रिक्वेस्ट केला की ज्या ज्या भागांत जे आमचे शेतकऱ्यांची जे शेती पिड्ड्यार जाल्या एटलिस्ट तांकां तेंचो जो मूळ जो खर्च कितें जाला तो जर आमकां दिवपाक मेळटा जाल्यार आमी पळोवया. पण कितें ना कितें आमचे कडेन मेळटलेंच जाल्यार पंचायत ना जाल्यार एक सरपंच ह्या नात्यान हांव तांकां कितें ना कितें तरी हेल्प करतलो कारण एक शेतकरी आनी ते शेतकरी आयज कितलो गरजेचो आसा हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी शेतीक आमकां प्राधान्य दिवपाकूच जाय. सो त्या दृश्टिकोनान आमी ते शेतकऱ्यांक आमच्या पंचायत मार्फत आमी कितें तरी तांकां मदत करतले. पळय एज अ MLA म्हणून थंयसर गेला आसतले त्यांनी एश्युरन्स दिला आसतलो बरी गोष्ट आसा कारण एक मांद्रे गांवांत खंयच्याय गरीबाक खंयचो शेतकरी आसूं जाल्यार आनी कसले वेवसाय MLA ज्या जाग्यार कोणाक हेल्प करता नो डावट आमी तेका वेलकमच करता कारण आमी हांगासर बरेच काम करपाक येयला. गांवाचो विकास जावपाक लागून सगळ्यांचो हात लागता तो मागीर MLA आसता ZP आसता आनी इतर जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह इवन आमचे पंचायतीची सगळे 11 पंच मेंबरांची आमकां एक गरज आसता की गांवांक विकास करपाक खंय तरी आमी कमी पडोवप करता. आयज बरी गोष्ट आसा MLA जर तांकां शेतकऱ्यांक जर हेल्प करता आमच्या MLA आमच्या विलेज CM फंडा थ्रू किंवा तेच्या स्वता वैयक्तीक फंडा जावं एक आमच्या मांद्र्याच्या एक शेतकऱ्यांक कितलो तितलो तरी एक तांकां एक मदत जावं शकता. सो ही बरी गोष्ट आसा. आनी जर दुसरें जर बारीक पळोवपाक गेल्यार पळय मांद्र्याच्या विकासाक लागून मांद्र्याच्या भल्याक लागून जो कोण वावरता जाल्यार म्हाजो सदांच तेका तेंको आसतलो. हेच्या पयलीं आसलो आनी हेच्या फुडें बी आसतलो तो मागीर कोणूय आसूं कारण हांव खंयच्या एका पक्षाक बांदलेलो ना. हांव एक स्वतंत्र आसा आनी खंयच्या पक्षाचो हांव कितें प्रचारूय करिना. जो कोण व्यक्ती खंयचीय व्यक्ती आसूं ती जी मांद्र्याच्या गांवाच्या हिता साठी आसा जे खंयी एक गरीबाक पावता आनी आउट ऑफ द वे वचून लोकांक जर हेल्प करता तेका एक वेलकम करूंकच जाय. आनी त्या दृश्टिकोनान जर MLA तांकां हेल्प करता शेतकऱ्यांक
जर तांकां कितें ना कितें तरी बाबड्याक तितलो एक तेंचो एक्सपेंडिचर जो कितें खर्च जाला तो जर मेळटा जाल्यार बरी गोश्ट आसा. हांव एक ती वेलकम करता ही गोश्ट. 1.5 कोटी रुपया खर्च करून 2012 वर्सा बांदिल्लो मिरामारचो फुटब्रिज निमाणो काडलो. लोकां खातीर हो पांयापूल दोखाबायक जाल्लो तेन्ना जिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशा उपरांत मिरामार शारदा मंदिरा लागसार आशिल्लो हो पांयापूल काडून उडयल्लो आसा. सोमारच्यान मिरामारचो हो रस्तो येरादारी खातीर उक्तो जातलो अशें कळटा. एक्चुअली 2 दिसांचे आमी टायम घेतलेले. सो फ्रायडे नायट स्टार्ट केल्ले, आयज संडे इवनिंग, आज लास्ट डे, आज काम कंप्लीट जालें. हय आनी आतां फाल्यां पासून सादारण रोड आफ्टर 1 hour आतां रोड ओपन करता. एक ते 2 वरां भितर आमी रोड क्लियर करता. क्लियर करून घेतले. किती डिफिकल्टीज लागली तुमकां आतां व्हडलो तो ब्रिज आतां डिफिकल्टी म्हणजे कितें आसा, ऑलरेडी ते ब्रिज गेलेले, ऑलमोस्ट आतां इतले मशिनरी बी हाडून तांकां उखलून आमी काडलेले आसा. डिफिकल्टी म्हणजे कितें आसा, आतां खंयचें वर्क इजिली काय ना न्हू, सगळे कडेन वर्कान आसतात आमचे वयर सकयल जाता. थोडेशे आसले डिफिकल्टी आसले, बट आतां जाले कंप्लीट करून घेतले. डिफिकल्टी व्हडलेशे अशें काय ना, ऑलरेडी की मशिनरी करता न्हू सगळे. पेमेंटा वयली जातले क्लियर, पेमेंटा वयले क्लियर जातले. जें सामान आतां दवरला पळय तुमी काडून ते मागीर फुडें मागीर कशें कितें करतले? ते मागीर ते CCP डिसिजन घेतले कितें करता. ऑप्शन करतले तुमी ते तेंचे तुम्ही सध्या काढून दवरले फक्त डिसमेंटलिंग आशिल्लें. आयच्या दिसा भितर फूल आजच्या दिसा भितर सगळें काम जालें. टोटल रोड ओपन करता आनी दोन रोड ओपन करता. फुटपाथार दवरला तेय तुमी तेय सगळें क्लियर जातलें. मागीर ते डिसिजन घेतले. नाव कितें? बाजीराव पाटील. आमी आसात मिरामार सर्कला कडेन जे शारदा मंदिर आसा थंय जो फुटब्रिज आसलो ते काडपाचें डिसमेंटल करपाचें काम चालू आसा. आमी आतां थंय आसा. मिरामार सर्कल ते गोवा सायन्स सेंटर हो जो रोड आसा हो 3 दीस येरादारी खातीर किंवा लोकां खातीर बंद आसलेलो. कारण हांगासर आसलेलो फुटब्रिज जो एक व्हायट एलिफंट जावन पडलेलो तो डिसमेंटल करपाचें काम चालू आसलें. ह्या फुटब्रिजाची मातशी हिस्ट्री सांगता. हो फुटब्रिज जो आसलो 2012 ह्या सालान ह्या वर्सा हो बांदलो गेलो. जवळपास 1.5 कोटी रुपया खर्च ह्या फूल फुटब्रिज बांदपाक येयल्लो. PPP प्रोजेक्टाचेर हैदराबाद बेस्ड प्रकाश आर्ट्स प्रायवेट लिमिटेड ह्या कंपनीन हो 1.5 करोडाचो फुटब्रिज बांदून काडलेलो शारदा मंदिरा कडेन. हाचें कारण म्हटल्यार शारदा मंदिर आसा थंय भुरगे येतात, स्कुलांतल्या भुरग्यांक रोड क्रॉस करतना त्रास जाता आनी येरादारी आसता म्हणून हो फुटब्रिज बांदलो गेलो. पूण 2012 हो फुटब्रिज बांदल्या उपरांत त्याचो व्हडलोसो असो फायदो नागरिकांक जावंक ना किंवा नागरिकांनी ताचो व्हडलोसो यूज कोणीच करूंक ना. हो फुटब्रिज आसा काय ना ह्या लोकांक खबर नासलें. तेज्या उपरांत ह्या फुटब्रिज कलमेलो आनी कलमल्या उपरांत तेचेर कंप्लेंट फायल केली गेली आनी हो फुटब्रिज काडपाचो अशें ठरयलें. आनी CCPन आतां हो फुटब्रिज जो आसा हो काडलेलो आसा. फाटले 2 दीस जाले काम चालू आसलें आनी हो काम आतां कंप्लिशन जावपाक पावलां. आनी हें काम कदाचित आयच्या दिसान हें कंप्लीट जातलें. म्हळ्यार फाटसून तुमी पळोवंक शकतात अजून काम चालू आसा. जे लास्ट जे कितें उरलां काम तें काम करून आयज हे डिसमेंटलाचें काम जें आसा तें सोंपतलें. तेंच्यांनी डिसमेंटल करून पार्ट जे आसा ते रोडाचे कुशीक दवरला. आतां हे रोडाचे कुशीक दवरलेले पार्ट्स केन्ना स्क्रॅपान वयतले किंवा तेच्या जागेर वतले हें पळोवपाक जाय. तशेंच हांगासर डिसमेंटल करतना कांय ब्लॉक्स आसात सिमेंटाचे ते अजून तशेंच उरला ते तांकां काडपाक जाय. सो ही बारीक सारीक कामां उरल्या आनी ही कामां आयच्या दिसान कंप्लीट करतले. अश्यो अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येतात. ते पळयत रावात गोमंतक TV. सेगीत पडवी उटंगाराच्या पावसाक लागून शेनवारा सपनावेली पाजीफोंडा वाठारांत संरक्षण हुंवात कोसळ्ळी. ह्याच फाटभुंयेर आयतारा फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी हे कोसळिल्ल्या वणटीची पळोवणी केली. तशेंच ही वणत आपूण स्वखर्चान बांदतलो अशें आश्वासन विजय सरदेसाय हांणी दिलें. लँडस्लायड टायप जाल्या आनी जे कॉलेप्स आहा हें आमी पळयलां. बट द बिल्डर नानू नायक जो ताजे कडेन उलयला तो म्हणटा दॅट हीज कॉस्ट ही बीन रिपेअर इन्क्लुडींग अ प्रॉस्पेक्टीव की आनी एक जे रोग येयलो आहा थंय बी सिंक जाल्लें. सो तो ते म्हणटा आतां आपूण करूंक शकचो ना, पावस जातकच करचो. हें काम ते आतां स्टार्ट करता. हांगा आमी डिजास्टर मॅनेजमेंट WRD घालून करूंक शकताले. बट सिन्स द बिल्डर इज हिमसेल्फ सेइंग दॅट ही वील डू इट, वी वील नॉट डू इट. पूण काम जावन चुकतलें. पावस आशिल्लो आनी पावस उदक हांगा व्हांवता अशें सकयल तेच्या प्रेशरान म्हाका दिसता की जमीन थोडी ही जाला
आणि त्याच्या कारणानं म्हाका दिसता ती पडली वॉल आणि वॉल पडल्यावर ती माती सरकली मातशी. बाकी तसे लँडस्लाईड असे जावना पण ती वॉल पडली बेसिकली. आणि फक्त आम्ही आता जो शेताचो रो विला आसा तो आम्ही खाली केला आणि जस्ट प्रिकॉशन म्हणून. आणि हांगा जो फ्लॅट आसा थंय तो रावना मनीस पण बिल्डींग घट आसा म्हणून इंजिनियरान सांगला. सो देर इज नो प्रॉब्लम विथ द बिल्डींग. बिल्डिंगेक काय धोका ना? बिल्डींगेक कितें धोको ना. ओके. आयज डेप्युटी कलेक्टर आनी MLA येयल्ले. आयज डेप्युटी कलेक्टर आनी MLA आयिल्ले. तांच्या सांगत पळोवन घेतला. मागीर तांणी हाचे कडेन बिल्डरा कडेन पण ते उलयले आणि बिल्डरान सांगला की आमी करून घेतो ते कन्स्ट्रक्शन. आणि त्यांचे जे चीफ इंजिनियर आशिल्ले सिवील इंजिनियर ते आयिल्ले हांगा माधव कामत आणि मिस्टर निरेश नायक ते पण आयिल्ले आणि त्यांच्यानी ते पळोवन गेले. आणि माधव कामत म्हणले की आम्ही मजबूत लॉंग लाईफ वॉल करून दितो. गोंयांत आदींच 2 भासो आसात तेन्ना तिसऱ्याची गरज कित्याक आसा अशें म्हणीत राज्यसभा खासदार सदानंद तानावडेंचें स्पश्ट म्हणणें. तशेंच जिल्लो पंचायत पावण्यार नव्यान वेंचणूक जावन वांगडी वेंचतले अशी माहिती ह्या वेळार तानावडेन दिली. सर रोमी कोंकणीक सध्या कित्याक ते आनी वेगळ्या भाशेच्या हातून वचप आमी आमच्या भितर आसा की गोंयची कोंकणी भास ना कारण कॅप्टन विद्यातूनय तो विशय तो जाय उलयता उलोवप तो कितें आसा प्रत्येक गोश्ट नेगेटीव उलयना. 2 भाशा आतां कितें आनी एक तिसरी भाशा हाडटले. 2 भाशा जी ऑलरेडी आसात कोंकणी आसा आनी मराठी आसा जालें न्ही. आनी कितें सर आणि दक्षिण आणि उत्तर जिल्हा पंचायत अध्यक्षांनी राजीनामा दिलेला ते आमचे ठरल्या प्रमाण प्रत्येक कारण कितें आसा की आतां फुडें नवीन जातले. अजून कोण ते डिसायड जावना. उपाध्यक्ष आहात त्यांच्या अध्यक्षाची निवड जाता उपाध्यक्ष राजीनामा दिवचे नवीन उपाध्यक्ष केन्ना पर्यंत जाता काय ना की आतां कशें जाता की इलेक्टेड प्रत्येकाक दिसता की म्हाकाय कितें तरी आसूं जाय लिडरशीप त्यामुळे वेगवेगळ्या एक सारखे केन्ना पर्यंत जावं शकता कितें जाता आतां ही निवडणूक ऑगस्टाच्या एंड पर्यंत जातली. गोंय विधानसभा अधिवेशनात वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांकां मराठी भाशेंतल्यान न उलयता कोंकणीत उलोवपाक सांगपी आमदार विजय सरदेसाय हांणी मराठी भाशेसयत सभाघराचो अपमान केल्ल्यान ताचे आड हक्कभंगाचो थाराव हाडचो अशी मागणी मराठी राजभास समितीचे अध्यक्ष गो रा ढवळीकर हांणी केल्या. 1987 साली जो राजभाषा कायदा विधानसभेने संमत केला त्या कायद्यामध्ये कोकणी आणि मराठी या दोन्ही भाषांना समान अधिकार दिलेले आहेत. म्हणजे जिथं जिथं सरकार कोकणीचा वापर करेल तिथं तिथं मराठीचाही वापर करण्याचं बंधन सरकारवर आहे. तसंच लोकांनाही त्यांना वाटेल त्या भाषेमध्ये मराठी किंवा कोकणीमध्ये बोलण्याचा किंवा लिहिण्याचा व्यवहार करण्याचा सगळा अधिकार दिलेला आहे या कायद्यात. असं असताना गेल्या 2 दिवसापूर्वी विधानसभेमध्ये वीज मंत्री श्री सुदीन ढवळीकर आपल्या मागण्या इंग्रजीतून मांडत होते त्यावेळी त्यांना अडवून त्यांना कोकणीत बोला असं सरदेसाई आग्रह करू लागले. विजय सरदेसाई हे कसं ते करू शकतात. सुदीन ढवळीकरने त्यांना सांगितलं की मी मराठीतून बोलू का तर नाही मराठीतून नाही कोकणीतून बोला. मराठी कुठली आपल्या देशाची भाषा मराठी नाही. अशा प्रकारे त्यांना अडवलं गेलं किंवा माझ्या दृष्टीनं हे कृत्य अत्यंत अयोग्य आहे आणि हा त्या सभागृहाचा अवमान करणारा आहे. कारण त्या सभागृहातच तो कायदा संमत केलेला आहे आणि मराठी आणि कोकणीला समान हक्क दिलेले आहेत. हा सर्व मराठी भाषिकांचा अवमान आहे. सगळ्या गोमंतकीयांचाच म्हणतो मी. हा अवमान आहे. कायदा काय सांगतो हे सर्वांनी तरी पाळलं पाहिजे. तेव्हा माझी मागणी आहे आमची सर्वांची मागणी आहे की विधानसभेमध्ये सरदेसाईंच्या विरुद्ध हक्कभंग प्रस्ताव यावा आणि त्यांना माफी मागण्यास भाग पाडण्यात यावं. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.
टेक्निकल इंटरव्यूज होते हैं, नॉर्मली स्टूडेंट्स के पसीने छुड़ा देते, लेकिन पारुल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए ये बाएं हाथ का खेल, क्योंकि इन्हें टेक्निकली काबिल बनाते हैं NIT एंड IIT के प्रोफेसर्स। जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। शांतीनगर वास्को शेनवारा मध्यानराती जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याक जाग्यारूच मरण आयलें, जाल्यार 2 जाणांक गंभीर दुखापत जाल्या। 2 जाणांक उपचारा खातीर बांबोळेच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत भरती केल्यात। कारीवेले नियंत्रण सुटिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा। डेव्हिड क्रूज आनी सहर्ष भोसले ह्या 2 तरणाट्यांक गंभीर दुखापत जाल्या, जाल्यार संजोत बोरकर हाका उपचारा वेळार GMCत मरण आयलें। हे 3 जाण मांगरा वयल्यान विमानतळाच्या दिकेन वताले। आकेबाईश पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंचा सयत 5 पंच वांगड्यांनी दाणी मारली। ताका लागून थळावे लोक चाळवले। तिडकल्ल्या लोकांनी ग्रामसभा अर्द्यार सोडून ते घरा गेले। पंचायतीत जाल्ल्या भ्रष्टाचाराविशीं कागाळ दाखल करतले असो इशारो हे लोकांनी दिलो। सामान्य मनीस पुलीस स्टेशनात वा विधानसभेत आपले प्रश्न मांडपाक शकतात, ताका लागून तांचे खातीर ग्रामसभा आसता। मात हेच ग्रामसभेक जर सरपंच आणि उपसरपंचान दाणी मारली जाल्यार प्रश्न कोणाकडेन मांडपाचे म्हणून तिडकल्ल्या थळाव्यांनी प्रश्न केला। सुरावले जाल्ल्या ग्रामसभेत दक्षिण गोंयांत जावपी सन्मानाक ग्रामस्थांनी विरोध केला। रोमी कोंकणीक लेगीत समान भाशेचो दर्जो दिवपाचेर लोकांनी संमती दिली। दक्षिण गोंयांत सन्मानाच्या विरोधात जायत्या ग्रामसभेंनी विरोध जायत आसा। तशेंच रोमी कोंकणीक लेगीत अधिकृत भाशेचो दर्जो मेळपा खातीर लोक मागणी करीत आसा। ह्या फाटभुंयेर सुरावले ग्रामसभेत लेगीत सन्मानाक विरोध आनी रोमी कोंकणीत तेंको दिल्लो आसा। गोंयांत अंदू वर्सात चड प्रमाणात पावस पडला। आतां मेरेन पुराय राज्यांत 3198.6 मिलीमीटर म्हणल्यार 125.92 इंच पावसाची नोंद जाल्या। सरासरी पावसा परस अंदू 55.5% चड पावस पडला। फाटल्या कांय दिसां सावन राज्यांत उटंगाराचो पावस चालूच आसा। फाटल्या 24 वरांत वट्ट 45.9 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या। उत्तर गोंयांत 3301 मिलीमीटर म्हळ्यार 129.96 इंच जाल्यार दक्षिण गोंयांत 3108.1 मिलीमीटर म्हळ्यार 122.36 इंच पावसाची नोंद जाल्या।
फाटल्या 5 वर्सांत म्हणजेच जुलय 2019 सावन राज्य सरकारान सर्वोच्च तशेंच उच्च न्यायालयातल्या सरकारी आनी खाजगी वकिलांचेर वट्ट 66,88,000 रुपया खर्च केल्यात अशी लेखी जाप मंत्री आलेक्स सिक्वेरान विधानसभेत दिल्या. फाटल्या 15 म्हयन्यांत दाबोळी तशेंच मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर वट्ट 34.42 किलो भांगराची तस्करी जाल्ल्याचे मुखार आयला. 13.8 किलो भांगर मोपा जाल्यार 22.33 किलो भांगर दाबोळी विमानतळाचेर तस्करी जाल्ल्याचे कळटा. दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हांणी लोकसभेत एका प्रस्नाक केंद्रीय वित्त खात्याचे राज्यमंत्री पंकज चौधरी हांणी लेखी स्वरुपात ही जाप दिली. एका तस्करी प्रकरणात दाबोळी विमानतळाचेर काम करपी कर्मचाऱ्याचोच हात आशिल्ल्याचे उक्ताडार आयला. उपरांत 3 जाणांचेर गुन्यांव नोंद जाल्ल्याचे ह्या जापेत म्हणला. आयतारा मध्य प्रदेशातल्या हारदौल देवळा लागसार एक 50 वर्सां पोरणी इमारत कोसळपाची घडणूक मुखार आयल्या. ह्या घडणुकेत सुमार 9 भुरग्यांक मरण आयलां. ही भुरगीं खंय देवळाच्या सुवातेर मातयेची शिवलिंगां तयार करपाक बशिल्लीं. ह्या वेळार जेसीपीन हाडून थंयचे मातयेचे कुडके काडपाक सुरवात केली. ह्या वेळार थळावो आमदार तशेंच माजी मंत्री गोपाल भार्गवा घडणूक थळार हाजीर आशिल्ले. फाटल्या कांय दिसां सावन देशभर व्हडा प्रमाणात पावस पडटा. केरळात पावसाचेर जाल्यार सांवार आयला. पावसाक लागून मंगळारा सकाळीं केरळांतल्या वायनाडात पालसणां कोसळपाच्या घडणुकेत मरप्यांचो आंकडो आतां 360 पावला. आयतारा लेगीत पालसणां कोसळून परिणाम जाल्ल्या वाठारांत बचाव कार्य चालूच आशिल्लें. चिखलांत अडकल्ल्यांचो सोद आधुनीक रडार ड्रोन वापरून करतात. थळावे लोक अजुनूय कांय जाण बेपत्तो आसात अशी म्हायती दितात. हे फाटभुंयेर सोद ऑपरेशन चालू आसा. गोंयच्या 13 उत्पादनांक बेगीनूच GI टॅग मेळपाक शकता. हे खातीरची प्रक्रिया सुरू आसा. पोरू गोंयच्या 5 उत्पादनांक GI टॅग मेळ्ळ्यात. मांगिला लांबो, उकडे तांदूळ, मुसरा दामो, ताळगांवची वांयगी, गोंयचे काजू, नाल्ल, हुर्राक, घुमट, गोवन सॉसेजीस, कोकोनट फेणी, कुणबी साडी, दोदोल आनी कावी कलेक GI टॅग मेळपाक शकता.
तिवचलच्या 4 लेन बायपास रस्त्याचेर एकाच वेळार 4 गोरवांचो बळी गेलो. शेनवारा रातीं उसरां हो अपघात घडलो. बायपासाचेर बशिल्ल्या गोरवांक अज्ञात वाहनान धडक दिले उपरांत वाहना सयत वाहन चालकान फुजो काडल्यो. अपघातांत बळी पडिल्ल्या गोरवां मदीं 2 वासरां आनी एके गायीचो आस्पाव आसा. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. फुडले वेंचणुकेक 2.5 वर्सां आसा, देखून थळाव्या आमदारा बद्दल टिप्पणी दिवप सारकें न्हय. तो आपल्या पद्दतीन कुमारजुंवे मतदारसंघात वावुरता आसूंये, मात जिल्लो पंचायतीचो वांगडी आशिल्ल्यान म्हज्या मतदारसंघात कश्ट घेता आनी लोकांच्यो मागणी झेडपीच्या माध्यमांतल्यान पुराय करतलो अशें सिद्धेश नायक हांणी सांगलें. भारतीय हॉकी पंगडान पेनल्टी शूटआउटाचेर ब्रिटनाक 4-2 अशें हारायत सेगीत दुसरे फावट ऑलिंपिकाचे सेमीफायनलींत प्रवेश केलो. 4 क्वॉर्टरां उपरांत मॅच 1-1 अशें बरोबरींत उरली. उपरांत पेनल्टी शूटआउटाचेर भारतान ब्रिटनाक 4-2 गोलांनी मात दिली.
गोंयांत आदींच 2 भासो आसात तेन्ना तिसऱ्याची गरज कित्याक आसा अशें म्हणीत राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडेचें स्पश्ट म्हणणें. तशेंच जिल्लो पंचायत पावण्यार नव्यान वेंचणूक जावन वांगडी वेंचतले अशी म्हायती ह्या वेळार तानावडेन दिल्या. ₹1.5 कोटी खर्च करून 2012 ह्या वर्सा बांदिल्लो मिरामारचो फुटब्रिज निमण्या काडलो. लोकां खातीर हो पांयापूल धोकादायक जाल्लो तेन्ना जिल्लो अधिकाऱ्याच्या आदेशा उपरांत मिरामार शारदा मंदिरा लागसार आशिल्लो हो पांयापूल काडून उडयल्लो आसा. सोमारच्यान मिरामारचो हो रस्तो येरादारी खातीर उक्तो जातलो अशें कळटा. हालीसराक पुण्यात झिका व्हायरसाच्या केसींनी वाड जायत आसा. एडिस हे जळार चाबल्यार ह्या झिका व्हायरसाचो संसर्ग जाता. जोर, आंग दुखप, तकली दुखप ही झिका व्हायरसाची मुखेल लक्षणां. सद्याक पुण्याक 65 झिकांच्या दुयेंतींची नोंद जाल्या, जातून 5 गुरुवार बायलांचोय आस्पाव आसा. मनशाक कसली लक्षणां जाणवली जाल्यार रोखडेच लागसारच्या भलायकी केंद्रात दाखल जावचें अशें आवाहन दोतोर करपाक लागल्यात. सेगीत पडपी उटंगाराच्या पावसाक लागून शेनवारा सपना वेली पाजीफोंड वाठारांत संरक्षण वणत कोसळिल्ली. ह्याच फाटभुंयेर आयतारा फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी ह्या कोसळिल्ल्या वणटीची पळोवणी केली. तशेंच ही वणत आपूण स्वखर्चान बांदतलो अशें आश्वासन विजय सरदेसाय हांणी दिलां. गोंय विधानसभा अधिवेशनात वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांकां मराठी भाशेंतल्यान न उलयता कोंकणीत उलोवपाक सांगपी आमदार विजय सरदेसाय हांणी मराठी भाशे सयत सभाघराचो अपमान केल्ल्यान ताचे आड हक्कभंगाचो थाराव हाडचो अशी मागणी मराठी राजभास समितीचे अध्यक्ष गोरा ढवळीकर हांणी केल्या.
मध्य प्रदेशात भटक्या सुण्यांचे हातपाय बांदून तांकां न्हंयत उडोवपाची घडणूक मुखार आयल्या. 2 जाणांनी अशे 6 सुण्यांचे हातपाय बांदून तांकां न्हंयत उडोवपाचो यत्न केलो, पूण तांचो यत्न फसलो. हो प्रकार थळाव्यांनी पळयलो आनी पुलिशेक कळीत केले. भोपाळ पुलिसांनी 2 जाणांक अटक केल्या. फाटल्या म्हयन्यात सावन पडपी उटंगाराच्या पावसाक लागून मांद्रे वाठारांतल्या शेतकाऱ्यांचे बरेच लुकसाण जालां. देखून आमदार जी तारोलकर हांणी शेतकाऱ्यांक अर्थीक मजत दिवपाच्या आश्वासनाचेर सरपंच प्रशांत नायक हांणी येवकार दिलो. तशेंच मांद्रेच्या सगळ्या शेतकाऱ्यांनी लुकसाण भरपायेचो अर्ज पंचायतीन सादर करचो. उपरांत शेतकाऱ्यांक लुकसाण भरपाय दितलो अशें ताचें म्हणणें. राज्यात फुडले 3 दीस हवामान खात्यान येल्लो अलर्ट जारी केला. फुडले कांय दीस वादळी वाऱ्या सयत पावस तशेंच वेगान वारे व्हांवतले असो हवामान खात्यान अदमास उक्तायला. आयतारा ओल्ड गोवा बायपास रस्त्यार बस आनी ट्रका मदीं समोरासमोर टक्कर जाल्ल्यान अपघात जालो. ह्या अपघातांत बस चालकाक दुखापत जाली. देखून तांकां गोंय वैजकी महाविद्यालयांत उपचारा खातीर दाखल केला. सुदैवान ह्या अपघातांत कोणाकूच जिवीतहानी जावं ना. आयतारा मुंबय पुलिसांक अंधेरी मॉला लागसार मोबायल फोन चोरपी एका टोळयेक अटक करपाक येस आयलें. ह्या टोळयेन दादल्या सयत एका बायलेचोय आस्पाव आशिल्लो. ह्या टोळयेन गांवांतल्या खूब जाणांचे फोन चोरी केल्ले. हे फाटभुंयेर पुलिसांनी 3 जाणांक ताब्यात घेतल्या.
फाटल्या म्हयन्यासावन सेगीत पडपी पावसाक लागून सुपारेच्या पिकांक बरोच फटको बसलो. बागायतदारांक अर्थीक लुकसाण जाल्या. तांच्यांनी सरकारा कडेन लुकसाण भरपायेची मागणी केल्या. शेता बरोबरूच सुपारेच्या पिकांक लेगीत पावसाक लागून फटको बसला. फाटल्या म्हयन्यासावन पडपी पावसाक लागून खेडे सावयवेरेच्या आनंद कडेकर हांच्या बागायतींतल्या माडयो वाऱ्याक लागून मोडल्यात. सुपाऱ्यो गळपाक लागल्यात. देखून सरकारान कितेंय तरी लुकसाण भरपाय दिवची म्हणून तांची मागणी आसा. कासरवाडो खोर्लीच्या म्हापशे पालिकेच्या मालकेची भौशीक शौचालय बेकायदेशीरपणान उडोवपाचो यत्न फसलो. बेकायदेशीर रितीन भौशीक शौचालय उडोवपाचें काम सुरू आशिल्लें ते थळाव्या नगरसेवकांनी बंद उडयलें. ह्यान पयलीं विठ्ठलवाडी अशेच तरेन भौशीक शौचालय मातये भरवण केल्लें. राज्यात पावसाचो सावार आयिल्ल्यान फोंडेच्या मळेकारांचेर हावळ आयल्या. मळ्यांतल्या पिकाची नाशाडी जाल्ल्यान सरकारान लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी मळेकार करतात. राज्यांत पावसाचो सावार हो कायम आसा. गोग्यांनी पडपी पावसाक लागून राज्यांतल्या विंगड वाठारांनी लोकांची घरां तशेंच पिकावळीचेरूय बरेंच लुकसाण जालां. पचमे, प्रियोळ आनी केरी वाठारांतल्या मळेकारांचे तर हिस्पा भायर लुकसाण जालां. पावसान मळ्यांतल्या सगळ्या पिकाची नाशाडी केल्ल्यान मळेकारांच्या पदरात निराशा पडल्या. तवशें, घोसाळी तशेंच कारात्याचे मळे पावसान व्हांवून गेले. दिसरात एक करून आमी भाजीपालो पिकयतात. ह्या पावसाक लागून खूबच लुकसाण जाल्लें आसा. ते आतां सरकारान भरपाय दिवची अशी मागणी ह्या मळेकारांनी केल्या. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकार गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. शांतीनगर वास्को जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याक जागेरूच मरण, 2 जाणांक गंभीर दुखापत. उपचारा खातीर बांबोळच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत केल्यात भरती. फुडले वेंचणुकेक अजून वेळ आसा. थळाव्या आमदाराचेर टिप्पणी करप चुकीचें म्हणटा सिद्धेश. झेडपी वेंचणुकीच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांची कामां करतलो पुराय, सिद्धेशाचें म्हणणें. आकेबायश ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंचा सयत 5 पंचांनी मारली दांडी. लोक फुरियोज, ग्रामसभा अर्द्यार सोडून गेले घरा. सुरावले ग्रामसभेत दक्षिण गोंयांत जावपी सन्मानाक विरोध. रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो दिवपाची जाली मागणी. सेगीत पडपी पावसाचो सुपारेच्या पिकाक बसलो फटको. लुकसाण भरपाय दिवची बागेतदारांची मागणी. आणि भारतान ब्रिटनाक हारयत ऑलिंपिकाचेर सेमीफायनलीत केलो प्रवेश. पेनल्टी शूटआउटाचेर ब्रिटनाक 4-8 गोलांनी दिली मात. आता खबरो विस्तारान. शांतीनगर वास्को शेनवारा मध्यान राती जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याक जागेरूच मरण आयलें, जाल्यार 2 जाणांक गंभीर दुखापत जाल्या. 2 जाण उपचारा खातीर बांबोळच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत भरती केल्या. शेनवारा मध्यानराती शांतीनगर वास्को जाल्ल्या स्वयं अपघातात एकल्याक मरण आयलें, जाल्यार 2 जाणांक गंभीर दुखापत जाल्या. कारवेलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. डेव्हिड क्रूज आनी सहर्ष भोसले ह्या 2 तरणाट्यांक गंभीर दुखापत जाल्या, जाल्यार संजोत बोरकार हाका उपचारा वेळार जीएमसीत मरण आयलें. हे 3 जाण मांगरावेल्यान दाबोळे विमानतळाच्या दिकेन वताले. बरे स्पिडीन येयले. हांवूय नासलो, आमी भितर आसलोले. आमी ऑलिंपिक्स चोयताले. आवाज जालो म्हणून भायर सरले, जाल्यार हिंगसान ते म्हाका ते ओवर स्पिडींगान जायते एक्सिडेंट जाताय. हेजे पयलीं 2-3 एक्सिडेंट जाल्ले हिंगा. हय, सो ते मातशे हे दिसान भायर पडले. मागीर तो म्हाका दिसता आउट ऑफ कंट्रोल जालो थिंगा. आउट ऑफ कंट्रोल जावन मागीर तेणें तो सामको मारली हेजेर आनी झाडां बिडां उडयली आनी सामको ते रेलिंगाचेर मारले तेणें. आनी रेलिंगाचेर मारून कोत्ते पडले सामकी गाडी स्पोते. थंय चोयल्या ती गाडी तितली जाल्या पळय ती. सो 2 जाण फाटल्यान बसलोले आहा पळय तांकां चड मार लागलो. ड्रायव्हर ओके, ही वॉज ओके. ताका भायर बी काडलो, पुलीस बी आयले आनी सगळे लोकांनी बी गाणी तो आतां एंटनी म्हणटा थिंगा तो आमचो नेबर तो धांवून येयलो आनी थिंगा सगळे लोकांनी भायर काडले. देरां बिरां ओडून काडून भायर काडले. तेन्ना 2 जाण सारके जाम जाल्ले. मागीर तांकां तशें पुलीस PCR आहा पळय ती एथिका पळय भोंवता पळय ते पुलीस येयले. मागीर तेंचे गाडयेन ताका उबारून हाडून घायले बी आनी मागीर तांकां चिकले येयले. तेजे फाटल्यान मागीर आमकां खबर ना. मागीर तेजे फाटल्यान एम्बुलन्स येयली, पुलीस येयले आनी फायर ब्रिगेड येयली. बट फायर ब्रिगेड ती येयलोली बिकॉज ऑफ ते झाड बी व्हडलें पडलां काय म्हणून चोवपाक. पूण ते झाडां ल्हान ती. बट कितें जालां तें सारकें खबर ना. ते कशें कितें ओवर ते चड स्पिडीन आसलेले पूण इतलेंच. आनी ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. फुडल्या वेंचणुकेक 2.5 वर्सां आसात, देखून थळाव्या आमदारा बद्दल टिप्पणी दिवप सारकें न्हय. तो आपल्या पद्दतीन कुमारजुंवे मतदारसंघात वावुरता आसुंये वा जिल्लो पंचायतीचो वांगडी आशिल्ल्यान म्हज्या मतदारसंघात कश्ट घेता आनी लोकांच्यो मागण्यो झेडपी वेंचणुकीच्या माध्यमांतल्यान पुराय करतलो अशें सिद्धेश नायक हांणी सांगलें. काल राती म्हाका दिसता CM सर आनी हांचे अध्यक्ष आनी प्रभारी यांची कितें तरी मिटींग जाली. ते कितें काही खास कारण कितें खबर ना काय आयज त्या मिटिंगेचे कितें आसलें उल्लेख? आमचो हर घर तिरंगा होच कार्यक्रमाचो जो रुपरेषा ठरोवपाकूच लागून ही मिटींग आशिल्ली आनी प्रत्येक घराघरांचेर तिरंगो लागतलो. एक देशभक्तीची भावना जी आसा ती प्रत्येका मदीं जागृत जावपाक जाय. हेच ह्या कार्यक्रमाचो उद्देश. जे सगळे कार्यकर्ते आसा मतदारसंघातले ते सगळे हो कार्यक्रम जो आसा फाटली खूबशीं वर्सां करता आनी खूब उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद मतदारसंघातल्या सगळ्या कार्यकर्ते दिता आनी प्रत्येक घराचेर मॅक्झिमम घरांचेर हो तिरंगा लागता. 99% घरांचेर हो तिरंगा लागता. काही
अशें तशें सोडलें जाल्यार बट आमी 100% घरा थंय कवर करता. तुम्ही हालींच 2 दिसां पयलीं एक स्टेटमेंट केल्लो की तुमी फुडली इलेक्शन लडोवपाक उत्सूक आसात किंवा लोकांची अशी मागणी आसा की लोकांचो असो हे आसा डिमांड आसा की तुमी 2027 रावपाचें. आमी अशें धरुया की आत्ताचो सद्याचे आमदाराचें काम कमी पडटा. ना पळय कशें आसा, सरकार जो आसा सरकार हो खूब बऱ्या तरेन काम करता. प्रत्येक मतदारसंघान जें जशें जशें काम जावपाक जाय तें सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जाता. आनी म्हाका दिसता खंय तरी जे इलेक्शनाचो जो एक विशय आसा ताका आनी 2.5 वर्सां आसा, 2 वर्सां आसा. सो तो आतां उलोवप खूब बेगीन जातलो. जेन्ना येता तेन्ना आमी फुडें. ना लोकूय म्हणजे लोक जेन्ना डिमांड करता लोकांचो लक्ष आसता अशें आमी म्हणटात की जनतेचो सदींच सरकारचें लक्ष आसता, स्थानीक आमदारचें लक्ष आसता. म्हणून म्हणटा की जनतेची जर डिमांड आसा जाल्यार खंय तरी असो अर्थ येवं शकता न्ही की सद्याचे आमदार कमी पडटा. ना हांव पळय कशें आसा, हांव आमदाराचेर कांय उलोवपाक शकना. ते आपल्या तरेन काम करता आसतले. जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून हांव मतदारसंघान हांव खूब म्हजें काम चालू आसा आनी जे लोकांचे डिमांड आसा त्यो जिल्हा पंचायती मार्फत हांव पूर्ण करता एज अ जिल्हा पंचायत. आखे बायश पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंचा सयत 5 पंच वांगड्यांनी दांडी मारली. ताका लागून थळावे लोक चाळवले. तिडकल्ल्या लोकांनी ग्रामसभा अर्ध्यार सोडून ते घरा गेले. पंचायतीत जाल्ल्या भ्रष्टाचारा विशीं कागद दाखल करतले असो इशारोय लोकांनी ह्या वेळार दिलो. आखे बायश पंचायतीच्या ग्रामसभेक सरपंच उपसरपंच आणि 5 पंच वांगडी गैरहजर राविल्ल्यान थळावे आक्रमक. ग्रामसभा अर्ध्यार सोडून लोक गेले घरा.